Honorable Speaker. Dekche, Premenchet. Speaker sir, आजच्या डिमांड नंबर 13, 19 आणि 31 या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आणि कट मोशनाक ओपोज करपाक आणि डिमांडाचेर डिस्कशन करपाक उबो रावला स्पीकर सर. स्पीकर सर 2022 आमी आमदारकीची शपथ घेतली आणि आयज आमचे नवे सेशन चालू आहा. आमी प्रत्येक सेशनान कदंबा बशी संदर्भात आमी डिमांड करताले स्पीकर सर. पण आयज दुर्दैवाची गोष्ट आसा, आयज पासून आमचे हे डिमांड फुलफील जावंक ना. स्पीकर सर, KTC कडेन बसी ना अशें तेंचे वरिश्ठ अधिकारी सांगता. आज त्यांच्या ह्या जे विधान करता त्या विधानाचेर कितपर्यंत विश्वास दवरपाचो. बसी ज्यो हाडल्यो, इलेक्ट्रिकल व्हेकल जे हाडल्यो त्यो स्मार्ट सिटीनी चलता. त्यो मागीर भितर पॅसेंजर आसूं जाल्यार नासूं त्यो चलतना दिसता. पण आमी जेन्ना तांकां सांगता की त्यो बसी एम्प्टी चलता जाल्यार ही गव्हर्मेंटान पॉलिसी चेंज करूंक जाय न्हू. जी पॉलिसी स्मार्ट सिटीक लागून त्यो हाडलेल्यो आहा बसी त्यो रुरल एरियेन कित्याक येवंक शकना स्पीकर सर. आयज स्पीकर सर खरी गरज आहा ट्रान्सपोर्टाची ही रुरल एरियेन आसा. आमच्या मय मतदारसंघात आमी कितलेशेच फावटी एप्लिकेशनां दिल्लीं आहा स्पीकर सर की आमकां कदंबा बसीच जाय म्हणून. पण तेजेर डिमांड अनफॉर्च्युनेटली आजून पासून जावंक ना स्पीकर सर. हेजेर मान्य मंत्र्यां कडेन मागता की सरकारा कडेन विचार विनिमय करून आमचे ह्या रुरल एरियान जे ट्रान्सपोर्ट जाय हे ट्रान्सपोर्ट सुरू करपाक जाय. स्पीकर सर, कोविडाच्या टायमार लोकांनी बसींनी वचपाचें बंद केलें. पण हेजो अर्थ असो न्हू की आतां आयज लोकांक गरज ना की कितें. सगळेच लोक आपल्या 4 व्हिलरान किंवा 2 व्हिलरान ट्रॅव्हल करना स्पीकर सर. आयज गरीब लोक जे आसा ते कन्वेन्शनल ट्रान्सपोर्ट तांकां जायो. स्पीकर सर, आमची कदंबा ही बरी सोय आसा आणि ही सोय परत रुरल एरियानी चालू करची. आज आमच्या स्मार्ट सिटीनी जे आसा ते बसी ट्रान्सफर करच्यो दुसऱ्या हेतून. इवन EV बसी सुद्धा दिल्यो जाल्यार सुद्धा आमकां एक्सेप्ट करपाक कांय हरकत ना स्पीकर सर. जी म्हजी बस योजना चालू केली सरकारान, ऑब्जेक्टिव्स बरे आसले सरकाराचे. पण स्पीकर सर, ही बस योजना जी चालू केल्या नंतर ज्यो बसीचो जे मेंटेनन्स जाल्ले म्हणजे हे पॉलिसीज सारकी जागना अशें दिसता स्पीकर सर. हितून कितें तरी सुदारणा करपाक जाय. म्हणजे हे सुरळीत चलपाक जाय बसी. जाल्यार आपले प्रायवेट जे बस ओनर्स आसा तांकांय बिजनेस मेळटले. पण जी स्कीम केल्या ती सारकी जावपाक जाय. ही ह्या हितून क्लॅरिटी मेळपाक जाय स्पीकर सर. म्हणून हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करपाक सोदतां, ही जी म्हजी बस योजना सारकी चलना जाल्यार ह्या एसोसिएशना कडेन उलोवन सरकारान बरे निर्णय घेवचे. आणि ही जर कदंबाक सबस्टिट्यूट म्हणून जर ही म्हजी बस योजना स्कीम जर चालू केल्ली आसा जाल्यार तितून सुद्धा रिलीफ मेळपाक लागून सरकारान स्टेप घेवचे. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 19. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत खुबश्यो प्रायवेट इंडस्ट्रीज आसा, बऱ्यो बऱ्यो मल्टीनॅशनल इंडस्ट्रीज आसा. पण सांगपाक एक दूख भोगता स्पीकर सर की ह्या इंडस्ट्रीनी गोंया भायले लोक जास्त काम करता. हेजो अर्थ आमचे गोमंतकी लोक ह्या कंपनीन वचपाक तयार नाका कितें असो प्रश्न येता. पण तशें स्पीकर सर ना. आमी खूब फावटी अनुभव घेतलेलो आसा. जे प्रायवेट कंपनीज आहा ते प्रायवेट कंपनीज आमच्या गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंट दिवपाक खूब फाटीं रावतात आणि भायल्या लोकांक चड प्राधान्य दिता. म्हणून हांव मागता स्पीकर सर हावजा कडेन आनी ऑनरेबल मिनिस्टरां कडेन की देर शूड बी सर्टन नॉर्म्स. अशें सरकारान जेन्ना तांकां परमिशन दिता तेन्ना तांकां घालपाक जाय की स्ट्रिक्टली ते ओबे करता. आमी पेपराचेर बरयल्लें आसता सगळें आमी घेतले म्हणून, पण ते तशें फॉलो जायना. स्पीकर सर, हेजेर विजिलन्स जाय. एवरी टायम आमचे गव्हर्मेंट ऑफिशियल वचून चॅक करपाक जाय कितले % ऑफ लोकल पीपल फ्रॉम द गोवा दे आर वर्किंग इन दॅट कंपनी. तशेंच स्पीकर सर, ज्या कंपनीन कर्मचारी काम करता त्यांच्या सुरक्षे संदर्भात उलोवपाक जाय जाल्यार काही कंपनीचे मालक जे असता ते बारीक सारीक इन्सिडंट असतात ते रिपोर्ट करिना. हितून मोठी कॅज्युअलिटी जाता केन्ना केन्ना आणि मनीस मरता. पण ही
कॅज्युअलिटी जावच्या पयलीं जे बारीक बारीक इन्सिडंट जाता हे सुद्दां आमचे ऑफिशियल नोट करून घेयना. यामुळे ह्या एम्प्लॉयर जो आसता तो शेफारता आनी शेफारल्या नंतर ताका बाबड्याक जो कर्मचारी आहा ताका तेजी लुकसाण जाता. म्हणून ह्याच्या जे कर्मचारी भितर काम करतात तांकां प्रोटेक्ट करपाक लागून त्यांच्या फॅमिलीक पेन्शन मेळपाक लागून हे जे ऑफिशियल्स आसा आमचे ह्या ऑफिशियलांनी त्या जो एम्प्लॉयर आहा तेजेर वचक दवरप वॉच दवरप हे खूब इम्पॉर्टंट आहा स्पीकर सर. आयज डिमांड नंबर 31 उलयता आसतना स्पीकर सर हांव ऑनरेबल मिनिस्टर पंचायत मिनिस्टर आनी पुराय पंचायत डिपार्टमेंटाचे हांव आभार मानपाक सोदता स्पीकर सर. आमच्या मय मतदारसंघातले 2 पंचायती बिल्डिंग्यो मयेची पंचायत तशेंच कारापूर सरवण पंचायत ही गोल्डन जुबली फंडांसून तेंच्यांनी करून दिली. त्याच बरोबरच जे MRF शेडी आसल्यो ह्यो मये पंचायतीक नार्वे पंचायतीक आनी चोडण पंचायतीक ह्यो तिनूय MRF शेडी करून दिल्यो त्या बद्दल हांव माननीय मंत्र्यांचे आभार मानता. तशेंच हालीं रिसंटली 15 दिसां पयलीं आमची जे शेकेरे गोशाळा आसा ह्या शेकेरे गोशाळेक 5 TPD 5 टन्स पर डे गॅस निर्माण करपाचो बायोगॅस प्लांट थंय इन्स्टॉल करून दिलो. त्या बद्दलूय हांव माननीय मंत्र्यांचे आभार मानता. स्पीकर सर ह्या डिपार्टमेंटांतले काही गोष्टी हांव सूचना करपाक सोदतां. पंचायतीन जेन्ना एनेबल हाऊस नंबर म्हणजे EHS नंबर जे आमच्या लोकांक दिले आणि त्या आधाराचेर आयज जे ऑर्डर जाल्ली आहा त्या ऑर्डरीच्या नुसार ह्या नंबर घेवन कांयच फायदो ना अशें एक गृहीत जाता. आज ह्या सरकारान हेजेर एक ठोस असो पॉलिसी तयार करची पडटली स्पीकर सर. हे एनेबल हाऊस नंबर जे आसा ते काडून परमनंट नंबर दिवचे जेणे करून आमच्या गोंयकार भावाक जो आपूण घर बांदता किंवा आपल्याच जागेन बांदता पयशे घेवन जागा विकती घेवन बांदता अशा ह्या गोंयकार भावाक तो परमनंट नंबर दिवचो जेणे करून ताका लायट उदक हे सगळें मेळपाक जाय. त्या कसलीच डिफिकल्टी जावपाक जायना स्पीकर सर. एकूच मिनीट घेता स्पीकर. दुसरो पॉयंट आहा तो स्पीकर सर आमच्या पंचायत डिपार्टमेंटान खुबशे जाग्याचेर जे पंचायत सेक्रेटरी आसता तांकां डबल चार्जीस आसता. हे डबल चार्जीस आसल्या कारणान तो हांगासून थंय वयता थंयसून हांगा येता हे चालूच आसता. हितून लोकांक त्रास जाता. म्हणून आयज आमच्या पंचायत मिनिस्टरा कडेन हांव मागता की जितले आमचे पंचायती आहा तितले पंचायत सेक्रेटरी भरचे आनी जी असुविधा लोकांक जाता ती प्रिव्हेंट करची. थँक्यू स्पीकर सर. येस डॉक्टर चरणा शेट्टी. आणि 31 हाका सपोर्ट करपाक ट्रान्सपोर्ट इंडस्ट्री ट्रेड अँड कॉमर्स आणि पंचायत आणि ऑपोज द कट मोशन. स्पीकर सर सगळ्यात पयलीं उलयतना हांव लाटंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीचेर उलयतां. आमच्या मंत्र्याकूय खबर आसा ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटी पासून हांव डे 1 पासून कसो आसा. एक्चुअली हांव मुद्दाम सांगूंक शकता ह्या सभागृहाक ही जी आणि मंत्र्याकय आयकोनी ज्या भाशेन ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीचो प्रोग्रेस जाता म्हाका दिसना ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीचो हांगा फॅक्टरीज येतले जॉब क्रिएट जातले. मेन कारण कितें ही जी आयडिया आसली ती आमचे स्वर्गीय पयलींचे मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांची आशिल्ली. तेन्ना ते मुख्यमंत्री आसले आनी इंडस्ट्री मिनिस्टर आसली. 2013-14 प्रपोज केल्ली मागीर लँड एक्वायर केली. 2017 ते 22 रस्ते केले आनी कंपाऊंड वॉल जाले. 22 जेन्ना हांव निवडून आयलो म्हाका दिसता हांव तुमकां सांगूं शकता की प्रत्येक असेंब्लीक म्हजे क्वेश्चन आसा इंडस्ट्रियल इस्टेटीक. तारीख सुद्दां सांगता 14 जुलय 2022 स्टार क्वेश्चन अनस्टार क्वेश्चन आसा. मागीर रिझोल्युशन घेतले परत 19 जानेवारी 2023 परत 24 दोनदा आसा. म्हणजे म्हाका दिसता एकूय असेंब्ली ना की हे इंडस्ट्रियल इस्टेटीचो इश्यू घेवंक ना असो ना. हे इंडस्ट्रियल इस्टेट हांव खरेंच आमच्या मंत्र्याचे आभार मानता की 2022 जातूक सुनी रस्ते वायडनींग करपाक थिसर रस्ते वायडनींग नासले लायट नाशिल्ली आणि उदकाचो इश्यू आसले. हे लास्ट 3 वर्सांक आमी सॉर्ट आउट केले. लास्ट इयर तांच्यांनी प्लॉटूय अलॉट केले. मीन टायम 2018 अंडर IPB 2 प्लॉट अलॉट केले. एक युनिकॅम आणि एक कंपनी केले. अजून पर्यंत त्या प्लॉटाचेर कांयच जावंक ना.
मंत्र्याक म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा. मंत्री बाब, तुका लाटंबारचे इंडस्ट्रीचो सारको तूं देगेक रावता. ते लोक दोळ्यान तेल घालून पळयता केन्ना हांगा फॅक्टरी येतली आनी आमच्या भुरग्यांक जॉब जातले अशें. अजून तिसर एकूय गुणो लागांक ना. तुम्ही 14 प्लॉट अलॉट केल्यात, 90 प्लॉट आसा, 98 प्लॉट ते भुतांतले सेकंड फेज करूंक ना. आमी बरी तुम्हीच सांगून आणि मुख्यमंत्र्यान सांगून आमी एग्रीकल्चर बेस्ड नॉन पॉल्युटिंग इंडस्ट्री म्हटल्यात, पण जशें जावपाक जाय तशें जायना. आय कॅन डेफिनेटली से हांव आतां तो क्वेश्चन विचारपाकूच जाता म्हणजे हांव थकलेलो आसा केन्ना म्हणून. प्रत्येक गोष्ट केली, कितले फावटी चेअरमॅना कडेन उलयला, एमडी कडेन उलयला, तुमच्या कडेन उलयला. म्हाका एकूच क्वेश्चन कळना, सरकारान जर इतले कोटी ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीचे जर मोडले आणि मात ऑलमोस्ट आम्ही वी आर नियरिंग डन आणि मातशे अग्रेसिव्ह जाऊन कित्याक काम करना. लास्ट 7-8 महिने झाले प्लॉट अलॉट केल्यात, कित्याक तिसर ते कंपनी सुरू करना. डच लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह प्रत्येक फावटी याद करू जाय, बाबा रे जांकां प्लॉट अलॉट केला त्यांच्यानी केन्ना काम सुरू करतले. प्रत्येक गोष्टी आमदारानच सांगपाक जाय अशें आसा, सरकाराचे आसना. हातून एक लक्षात दवरात, हेतून इतले जॉब क्रिएट जातले. 98 प्लॉट, 3.25 लाख स्क्वेअर मीटर जागा, आयपीपीच्या अंडर तुम्ही युनिकॅमाक 50,000 स्क्वेअर मीटर जागा दिला, एक गुणो लागना. तुम्ही किती ऍक्शन घेतल्यात आणि कित्याक ऍक्शन घेनात? आम्ही युनिकॅमाक किती देणे घेणे आसा काय? चेंज करा न्ही कंपनी. म्हजो एकूच सिन्सियर रिक्वेस्ट, म्हजे आनी कांयच ना. थिसर जाता तितले बेगीन कंपनी येवपाचे, ते सुरू करचे. सेकंड, तुमची फेज ऑफ प्लॉट अलॉटमेंट आसा ती करा. व्हॉट इज स्टॉपिंग? नाजाल्यार म्हाका क्लियर आन्सर दिया, बाबा दिस इज द प्रॉब्लेम विच आय विल अंडरस्टँड. हांव लोकांक सांगू शकता, आज येता जाता तो रस्तो आज डॅम ब्युटिफूल डॅम जाल्लो आसा, ताच्याय फुडें वचून सांगता. मुख्यमंत्र्यान स्वता म्हाका सांगला, खुबशा लोकांक प्रॉब्लेम कितें आसा, ते इंडस्ट्रियल इस्टेटीन मोपा वचपाक रस्तो ना, मदीं डॅम येता. पण हांव तुमकां ते सांगता, लास्ट 3 वर्सां एज अ आमदार म्हणून थंय 1-2 प्रायव्हेट ओनर आसा, हांव त्यांच्या फाटल्यान लागला. ती फायलूय फॉलो केला, फायलीचे TSI जाला, NOC जाला. तोय रस्तो करून म्हाका दिसता फुडल्या 7-8 महिन्यांनी जातलो. म्हणजे कनेक्टिव्हिटीचो इश्यू ना. ह्या सायटीक आमी मुळगांव सावन उसपा वता, तुमकां सगळे रस्ते पाठ आसा म्हणून तुमकां आनी काय सांगची गरज ना. म्हाका दिसता बिचोली मतदारसंघ म्हज्या पेक्षा तुमकांच पाठ आसा. सो सगळे रस्ते तुमकां खबर आसा, कनेक्टिव्हिटी आसा. प्लीज रिक्वेस्ट करता, एक तरी फॅक्टरी थिसर सुरू जावनी. हांव इंडिव्हिज्युअली एक दोगांनी कोणी घेतल्या जागा हांव तांकां फोन करीत आसता. आय थिंक इफ इट इज डन एट युअर लेवल or you are at official level from IDC, it will be more better. एकूच माझा सिन्सियर रिक्वेस्ट असा when it comes to industry. असाच खूप इश्यू. सेकंडली, हांव तुमकां खरेंच धन्यवाद म्हणटा. आमच्या वडावल गावात लास्ट 30 ते 40 वर्सां कदंबा बस नसली. हल्लीच 15 दीस पयलीं आमी बस घातलेली आसा. मनापासून थँक्यू म्हणटा, कित्याक ती वडावल गावात आमचे खुबशे लोक आसत, तांकां मेन जंक्शनार येवपाक अराउंड 3 ते 4 किलोमीटर चलत येवचे पडटाले. एक फुल फ्लॅज कदंबा बसल्या, देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. दुसरो म्हणतात तो तसोच आनी एक विशू, कदंबा बस स्टँड हो बिचोलचो इंटरस्टेट बस स्टँड. हांव जेन्ना आमदार जालो तेन्ना म्हाका दिसता पयलीं जर कामां ही हांव थोडी घेतली, म्हाका केन्ना केन्ना वायट दिसता ही कामां केन्ना कंप्लीट जातली काय म्हणून. तो पयलींच डिमॉलिश केलो, सुरू केलो. आतां ऑलमोस्ट 3-3.25 वर्सां जाल्यात, अजून काय लायट दिसना. अगेन त्याचे क्वेश्चन कितले फावटी रेज केले, एश्युरन्सय फ्लोर ऑफ हावस जाले. हांव कितें लोकांक सांगूंक हें म्हाकाच कळना. तुका हांव तुमकां मिनिस्टर सांगता, एकदा तुम्ही स्वतः येऊन त्या बस स्टँडाचं इन्स्पेक्शन करा. तुमच्या डायरेक्टराक सांगात, तुम्ही स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिया. हांव जाणा ते GSIDC काम करता, देर मस्ट बी सम इश्यूज. हांवूय फॉलो करता. ऑफ लेट ते काम ट्रॅकाचेर आसा, पण इतले दीस ते काम ट्रॅकाचेर नसले. लास्ट 4-5 महिने ते काम ट्रॅकाचेर आसात. तो प्लीज, कित्याक एक सांगता, बस स्टँड बी हो कसो आसा, हो कॉमन मनशाचो हे गरज. आणि कशें आसा, थंय जागाय ना आमकां. एरवी बशी येता, तर बस स्टँडाची जागा खूप कमी आसा, 5,000च जागा आसा. सध्या थंयसर बशी दवरूंक जागा ना. आणि ती दुकानां असली, ते दुकानदार आमच्या ऑपोजिट, तांकां आमी बेस्ट पत्र्याची शॉपां केल्या. इमॅजिन एप्रिल-मे म्हयन्यात त्या पत्र्याच्या शॉपा सकट तुम्ही बिझनेस करू शकता. म्हणजे असले गोष्टी जे आसा कॉमन मनशाचे, जे आमकां त्यांचे दुःख दिसता पण कांयच करू शकना, हेल्पलेस, कांयच फायदो ना अशें दिसता हे खुर्चेचे. अशी परिस्थिती खिच्या आमदाराचेर करू नाकात. तुम्ही सिन्सियरली हो इश्यू घ्यात. स्पीकर सर, आणि एक जर मेन इश्यू सांगपाक जाय जाल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, रोज जेन्ना आमी सकाळी उठ्ठा तेन्ना पेपरार खंयचीय खबर आसूं नसूं, पण एक खबर नक्कीच आसता, रोड ऍक्सिडेंट. ऑन एन एवरेज जर पळयशात जाल्यार दिसाक एक तरी डेथ रोड ऍक्सिडेंटान जाता. हांव तुमचो रिकॉर्ड तुमकां हाल्लीचोच दाखयता डेटा. एप्रिल
25 या 198 ऍक्सिडेंट झाले भितर 24 इतले म्हणजे हे झाले बॅड ऍक्सिडेंट झाले 26 डेथ झाले 26 डेथ इज इक्वल टू ऑलमोस्ट 1 डेथ तसे पळशीत जाल्यार हांव कोणाक ब्लेम करिना बिकॉज दिस इज मल्टीफॅक्टोरियल आमचे सप्टेंबर 2024 जर तुम्ही हे डेटा काडशात जाल्यार आमचे व्हेइकल जे आसात पॉप्युलेशन ते 13,23,000 जाल्ले आसा विच इज ऑलमोस्ट इक्वल टू गोंयचे पॉप्युलेशन आज केन्ना केन्ना घरान लोक आसता 4 जाण गाडी आसता 6 सो इतले कंपेर जाला हितून 2 व्हिलर आसा ते अराउंड 8,69,000 सो आणि ह्याचे गाडयांचे पॉप्युलेशन वाडटा कितले पर्सेंट इन ऑन एन एवरेज डेथ आसा न्ही तो 10% ऑफ द ऍक्सिडेंट जाता 23-24 डेटा कितें सांगता 2,682 ऍक्सिडेंट झाले आणि 2,086 फॅटालिटीज झाले म्हणजे ऑलमोस्ट 10% जाता हांव हे सगळे कित्याक सांगता आनी हेतून जर कॉमन पळयशात जाल्यार यंग पीपल आसता त्या खातीर आमच्या गव्हर्नमेंटान गोवा रोड सेफ्टी पॉलिसी डिझायन केल्ली आसा 2025 आनी तातूंत खुबशे घेतलेले आसा म्हजो एकूच प्रश्न आसता हे जेन्ना रस्ते बी करता तेन्ना तुमच्या RTO डिपार्टमेंटाच्या इन तांचे कितें कन्सल्टेशन घेता काय ना काय PW डिपार्टमेंट रस्ते करता RTO डिपार्टमेंट आपले काम करता कित्याक हांव खुबशे फावटी पळयलो खंयचोय जर स्पीड ब्रेकर घाल म्हटलो जाल्यार स्पीड ब्रेकर आज जर घाल म्हटलो सगळे आमदार हांगा एग्री जातले एका वर्सान बी जायना 2-3 वर्सां लागतात बरोबर काय ना मोर दॅन दॅट कित्या खातीर लागता आता स्पीड ब्रेकर जेन्ना घाल म्हणटा कोण काय बेश्टो घालना इट इज ऑफ इम्पॉर्टंट नीड स्पीकर सर 2 मिनटां विशय पळयात डेटा पळयात तुम्ही आणि यू विल एग्री टू दिस डेटा कोण डिनाय करचो ना हो तुमचोच डेटा आसा म्हजो डेटा ना सो हो स्पीड ब्रेकर बी असल्यो गोष्टी आसत न्ही भितर RTO PWD डेप्युटी कलेक्टर एवरीबडी दिस वर्क शूड बी डन एट अ टाइम बाउंड गोष्टीन करपाक जाय हे अशेंच केले म्हणून जायना खूब फावटी कितें आसता सादी गोष्ट पावसाची आयकता रस्त्यार वता आमी सगळे जाण कशे आसता गाडयेन वता कुशात तो बाबडो स्कुटरीर वता त्याच्या खबर कशें आसा त्या प्रत्येक रस्त्यार उदक खंय तरी साचलेले आसता आणि ते उदक अशें उसळटा त्या स्कुटरवाल्या बाबडो ऑफिसाकूच वचोंक पावना म्हजो रिक्वेस्ट आसा की ट्रान्सपोर्ट आणि PWD पावसान सर्वे करा रस्ते अर्धे रस्ते हे पिड्ड्यार जाता जाल्यार उदक साचून जाता आणि तो रस्तो डिझायन करताना किंवा हॉड मिक्सिंग असो करा की ते हे उदक वचोन सायटीक ड्रेन जावनी आणि खूप फावटी हे उदकामुळे कितलेशेच त्रास जाता हे कॉमन मनशाचे प्रश्न आसा साधे प्रश्न आसा आणि हेका साधी दिस डजंट रिक्वायर एक्स्ट्रा कॉस्ट इट इज जस्ट दॅट कन्सर्न ऑफिसर शुड टेक केअर व्हाईल डिझायनिंग अ रोड कितलेशेच फावटी स्पीड ब्रेकर घालपरा घालता स्पीड ब्रेकर घालता आनी लोकांची कंप्लेनी येता तो इतलो जड घातला तो इतलो व्हडलो रॅम केला थंय ऍक्सिडेंट जावन आनी एकटो पडलो म्हणून जाता स्पीकर सर अशे आजचे जे सगळे कॉमन डिमांड्स खूब आसात हांव जाणा मिनिस्टर विल टेक केअर मिनिस्टर एकदम सिनियर आसा ताका सगळें कळटा आनी तशी म्हज्या मतदारसंघाची इज इक्वल टू तेचोच मतदारसंघ म्हाका आनी हांव काय उलोवपाचें ना थँक्यू देव बरें करूं I rise to support the demands. I rise to support the demands listed for the day and oppose the cut motion. Regarding demand number 13, transport, I would like to bring to the notice of the honorable minister कि आमचे ये Zomato, Swiggy, Blinkit delivery मुनीस आहात ते they are all using vehicles 2-wheelers which are not registered from Goa बायले सगळे MH आणि किरे what is your department doing regarding this everybody सगळे बायले registered vehicles are being used and are the drivers who are using these vehicles are they verified is there any verification आता आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन त्यांचे ब्लिंकिट गुदाऊंच हा कितलेच थंयसर बायक 15,000 20 ड्रायव्हर असतात थंयसर बायक रायडर्स does the government have any verification of the drivers who are working and they are delivering food at our doorstep किती तरी तुमच्याकडे व्हेरिफिकेशन आता आम्ही टेनंट व्हेरिफिकेशन म्हणतात तो हेच
हे ड्रायव्हराचे व्हेरिफिकेशन आसूंक जाय आणि बायक सी दॅट दोज बायक्स आर registered from Goan registration आसूंक जाय हे कोणूच पळयना स्पीकर सर. सेकंडली दोज फायन्स आमकां फायनी येतात पळय त्यो ऑनलायन पेमेंट करपाक मातशें तेजी जस्ट मेक इट इजियर फॉर पीपल टू मेक पेमेंट ऑनलायन easier mode. Regarding bus, every assembly session I am requesting आणि तुमच्या डिपार्टमेंटान कितलेच लेटर आहात पेंडिंग, प्लीज सी दॅट वी गेट अ बस सर्विस इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. रिगार्डिंग टॅक्सी इश्यू आमी एकूच मनांतल्यान तुमकां रिक्वेस्ट करूंक सोदता की आमचे हे टॅक्सी भाव आहा ते दे आर सेल्फ एम्प्लॉयड. They don't come begging for government jobs at our doorstep. So please protect their interest. We don't want any new taxi aggregators in our state. Secondly, amcha taxi, whichever app-based taxi nalar amche taxi भाव जे taxi चलयता, there should be this gazetted notified rate is there. See that is followed by everyone, whoever is operating taxi business. Fair price for all the taxi should be as per government notified gazette of transport department. हे मातशें पळोवंक जाय कित्याक खुबशे गोवा माइल्स स्पेशली they are under charging, and because of that there are fights everywhere near hotel stands everywhere. So undercharge करता ते जे amendment करचे, amendment to Goa Motor Vehicle Act regarding fair price. Currently there is no provision in the act for undercharging. हे कोणूच पळयना. This the undercharging of fare should stop. Now capping of taxi permits. Nee taxi permit दिवचे न्हू सर. We already have excess of taxis operating in Goa. आणि जेन्ना व्हडले इव्हेंट्स आमचे गोंया येता, जावं ते इलेक्शन्स ना जाल्यार नॅशनल गेम्स ऑर एनी बीग इव्हेंट, फर्स्ट प्रेफरन्स शूड बी गिवन टू आर टॅक्सी पीपल, आर लोकल्स. हांगा बायले सगल्यो टॅक्सी बायले हाडटात फॉर एनी इव्हेंट. प्लीज लूक इन टू द इंट्रस्ट ऑफ आर लोकल टॅक्सी पीपल. Digitization of fare through website or QR code is also required. Regarding Daboli airport, jenna amcha taxi भाव collect करपाक वयता customer ते Daboli airport is charging 50 rupees, whether it is 5 minutes, 10 minutes or the hour. 50 रुपया charge करतात. But here at Mopa airport it is 200 rupees for 5 minutes. म्हळ्यार at the entry gate, entry जाता तेन्ना 200 भरपाचे आणि within 5 minutes we have to move out. आता म्हणतो तो कस्टमर येयलो आणि 5 minutes सुबे जाले जाल्यार 500 रुपया. तो कस्टमर येता, ती भुरग्यांक घेवन येता, इतले लगेज घेवन येता, जाणटे येतात, गेटी कडेन साकून एअरपोर्टार वयता म्हळ्यार 1 मिनट गेलो म्हळ्यार बेग्यान तो ड्रायव्हर तांचे लगेज घालतलो, ते भुरग्यांक घालतलो. Those 5 minutes are just not sufficient. Make it to 10 minutes. Minimum 10 minutes for 200 rupees. Becomes very difficult. What impression are we giving our tourists? Even fast poste. My parking fees at Mopa also is very high. Please see that is also reduced. आणि जे गोवा ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर गायडलाइन्स 2025 तुम्ही काढला ते फायनलाइज करता तेन्ना आमकां कोस्टल MLAंक सगळ्यांक वांगडा घेवन मिटींग लावची आणि मागीरूच कितें आहा ते फायनलाइज करचे. we are being told that a meeting will be held. Nothing is held till now. Regarding industries, regarding panchayat demand number 31, हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा वन्स अगेन टू आर मिनिस्टर. आमचे सोडिया पंचायत घर रेडी करून दिले आणि आमचे वेल्ला काणका पंचायत कम्युनिटी सेंटर ऑल्सो तुम्ही सायन मारून दिले. नाव इट इज एट
GTDC. Thank you very much. Regarding this disaster management fund which comes for the panchayat, it comes from the collector. I would request तुमचे डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन साकून तो येवचो आणि इट इज ओनली 25,000. या पावसान एक मोठे झाड पडल्यार तेका वयताच 30-40,000. 25,000 कित्याकूच पावना. तो मिनिमम 1 लाख करचो आणि तो इट शुड बी रूटेड थ्रू director of panchayat and not collector. It becomes so difficult, to get that 25,000 pasun घेवपाक ते. Magir the advocate fees for panchayats having income more than for panchayats having more than 4 lakhs is kept at 1 lakh. That has to be raised at 3 lakhs. कितले पंचायती कडे litigations असतात ते 1 lakh कित्याकूच पावना. Advocates fees are so high, so that also has to be increased to minimum 3 lakhs. Now expenditure limit for celebration of special days like Independence Day, Republic Day, Liberation Day should be increased from 75,000 2 lakhs to 2 lakhs. कितले लोक असतात त्यांना स्नॅक्स हाडूंक पडटा, बॅनर फीज हे तुमचे 75,000 खंयच पावना सर. स्पेशली आणि आत्मनिर्भर भारताकूय तुम्ही दुसरी फंक्शनां कोर म्हणटात. दॅट expenditure amount should be kept separately. And staff for all the panchayats in whichever category has to be increased. आता सगळे ऑनलाईन जाला, त्यांना ॲडिशनल स्टाफ गरज हा हेही पोवचे. आणि आमच्या सगळ्या स्टाफांक 7th पे अजूनही दिवंक ना. 7th पे अजूनही दिवंक ना. सो 7th पे आमच्या स्टाफाक दिवचे म्हणून मागता. आणि GIA फंड्स आमच्या जितले पंचायतींनी अप्लाय केला GIA फंड्सूय येवंक ना. त्याची प्लीज लुक इन टू इट. रिगार्डिंग आता हुंचे पंचायती म्हणटू कसले लायसन्स दिना, स्पेशली टू बिग बिल्डर्स. इट इज सीन दॅट द फायल गोज टू BDO or director of पंचायत आणि ते टाक करून दितात. हे कितें some these the panchayats have to be taken into consideration, no, while giving the files. This is please look into it. Regarding transport, sir, regarding industries, demand number 19. Only request करता every quarterly job fair should be conducted. आणि जेन्ना या नए इंडस्ट्रीज येतात तेन्ना आमच्या युथाक हांगा जॉब रिझर्वेशन दिवचे. थँक्यू स्पीकर सर. श्री गणेश गावकर. 10 मिनिटां पण दिवची न्हू कितें. सभापती महाशय, आज ज्या सभागृहा मुखार डिमांड आसा, डिमांड नंबर 13, 19, 31 ह्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आणि कट मोशन जे आसा त्या कट मोशनाक अपोज करपाक हांव उबो रावला. हांव पयले प्रथम माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमचे पंचायत मिनिस्टर, पंचायत आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर श्री माविन बाब गुदिनो यांचे अभिनंदन करता. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक एकदम रुरल कॉन्स्टिट्युएन्सी सभापती महाशय तुमच्या मतदारसंघासारखी आज सकाळी 2 बशी आम्ही स्कुलाच्या भुरग्यांक ट्रान्सपोर्टाक चालू केल्यो. एक सकाळी 6:30 आणि एक 7:30. एक किल्लपाल दाबाळ पंचायतीक आणि एक कुळ्या पंचायतीक. फंड खंयचो तो लागना, पूण बशी ज्यो आमी दिल्या त्यो चलयता आमचे कदंबा ट्रान्सपोर्ट लिमिटेड. त्या खातीर परत एकदा हांव ह्यो बशी वेवस्थीत आज आमकां पावयल्ले कारणान मिनिस्टराचें हांव अभिनंदन करता. पूण एक गजाल तुमकां मुद्दाम करून सांगता स्पीकर सर, की जेन्ना ह्या बशीन ती धाकटी भुरगीं सगळीं बसली तेन्ना तेंच्या तोंडाचेर जे पळय स्मायल आसलेलें न्ही तें एक वेगळेंच स्मायल आसलेलें. हें पळोवपाक लागून आमी केन्ना केन्ना पळयता की खंय गेले म्हणटकीर जेन्ना पळय अशी फेसिलिटी कितें मेळटा तेन्ना त्या भुरग्याक खूब उमेद जाता. हांव एक विशय मांडटलो की 2 बशींनी कशें जावपा सारकें ना. हो खूब स्कुलां आसा आनी खूब स्कुलां असल्या कारणान तांकांय ट्रान्सपोर्ट दिवप हें अत्यंत गरजेचें आसा. आनी आमचे मतदारसंघ जो पळय आसा पळय न्ही ते पब्लीक ट्रान्सपोर्ट नेटवर्क हें वाडोवपाची अत्यंत गरज आसा. त्या मतदारसंघाचे फक्त PWDच्याच रस्त्याची लेंथ सांगतो तुमकां स्पीकर सर हांव 364 किलोमीटर लेंथ प्लस नॅशनल हायवे आणि प्लस पंचायतीचे रस्ते.
म्हणजे तुम्ही इमॅजिन करा की कितलो ट्रान्सपोर्ट थंय जाय लोकांक आमकां इतले इतले पयस वचपाक. हांव माननीय मंत्र्या कडेन विनंती करता की तेणी थोडेशें लक्ष घालून हो ट्रान्सपोर्ट इम्प्रूव करपाची म्हजी रिक्वेस्ट आहा तांकां. आनी एक म्हजो रिक्वेस्ट आसा माननीय मंत्र्याक की धारबांदोड्या तालुक्याक आमकां बस स्टँडाची अत्यंत गरज आसा आनी हो प्रपोजल ऑलरेडी आमी थंय जागो बस स्टँडाक घेवपाक मूव केल्लो आसा हें प्रपोजल आनी म्हाका दिसता तो अंडर कन्सिडरेशन आसा कलेक्टरा कडेन. दुसरो विशय जो आसा तो इंडस्ट्रीचो विशय जो आसा तेजेर हांव फक्त थोडेच विशय उलयतलो की माननीय मंत्र्यांच्या लिडरशिपीच्या अंडर एक बरी गजाल जाल्या. स्पीकर सर, जे प्लॉट वेकंट असतात इंडस्ट्रियल इस्टेटीक ते डिजिटली सगळ्याक हे केल्ले आसता, पब्लिकली दाखयल्ले आसता आनी लोकांक ते वचून सोदपाची गरज ना. हांगा प्लॉट आसा थंय प्लॉट आसा हेची गरज ना. एक बरी गजाल जाल्या आनी त्या खातीर माननीय मंत्र्याक आमी कॉंग्रेच्युलेट करपा जाय. आनी दुसरी एक गजाल हांव मुद्दाम सांगता की एसोसिएशन्स जी आसता न्ही इंडस्ट्रीची ती एसोसिएशन जेन्ना केन्नाच पळय तेंची कंप्लेन आसना तेन्ना आमकां कळपाक जाय की परफॉर्मन्स त्या डिपार्टमेंटाचो आनी कन्सर्न त्या लिडरशीप करपी त्या मिनिस्टराचो ही बरें आसता. हांव इतलें सांगन की धारबांदोड्या एक सादारण थोडीशी एरिया IDC अंडर आसा आनी थंय आमकां अत्यंत गरज आसा. खूब वर्सां जालीं तेंच्या पोजिशनाक आसा IDCच्या. थंय इंडस्ट्रियल इस्टेट जर तर हाडली जायत जाल्यार जशें आमचे कलीग डॉक्टर शेटयेन उलयलो की एम्प्लॉयमेंट क्रिएट जावपाक खूब हेल्प जातलो. पंचायतीचो विशय घेता आसतना हांव एक विशय सांगतलो मुद्दाम करून. परत एकदां म्हाका ह्या विशयाचेर उलयता आसतना माननीय मंत्री माविन गुदिनोचें अभिनंदन करीत अशें दिसता. हांव उलयतां तेजे कडेन केन्ना मदीं तेणें थंय तेज्या मतदारसंघाक इन्क्लुडींग चिकाली पंचायत एरिया सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट करपाचे प्लांट घातला. 5 टन जो पळय आसलेलो मॅट्रीक टनाचो प्लांट तो ताणें इन्क्रीज करून 10 टन केला आनी वन ऑफ द बेस्ट प्लांट. आनी हो जो विशय जो पळय आसा पळय न्ही माननीय पंतप्रधान मोदीजी स्वच्छ भारत अभियानाच्या लायनीक धरून आसा. म्हाका दिसता कित्याक की ह्या सभागृहांतलो एकूय सदस्य जो पळय आसा पळय न्ही तो ह्या विशयाचेर दुमत आसचे ना. हांव इतलेंच सांगन की वेस्ट मॅनेजमेंट सिस्टमीक कंप्लीट सगळे हे विशय जे पळय आसा पळय न्ही ते जर सॉल्व जातले जायत जाल्यार म्हाका दिसता की प्रत्येक मतदारसंघाक एक प्लांट जर असो जर ह्या पद्दतीचो प्लांट जर समज जर घालपाची तयारी सरकारान दवरली जाल्यार म्हाका दिसता की आमी स्वच्छ गोंय करपाक जशें माननीय मुख्यमंत्र्याचो आवेश आसा की आमचें गोंय स्वच्छ आसपा जाय म्हणून हेका खूब मदत जातली. त्याच प्रमाणे एक विशय सांगतलो हांव की माननीय मंत्र्या कडेन मागतलो पंचायतीचो जो इन्कम पळय आसा पळय न्ही तो आतां खूब कमी जाल्लो आसा. आमचे सारके पंचायती ज्यो पळय सावड्डे मतदारसंघ म्हणा, सांगे म्हणा, काणकोण म्हणा, थोड्या पंचायतींनी इन्कम कमी आसा. इन्कम कमी आसल्या कारणान ते कशें आसा की तेंची मेंटेनन्स करपाक आनी मॅनेजमेंट करपाक खूब डिफिकल्ट आसा. पयलीं कितें जातालें पयलीं तांकां ऑक्टाय मेळटालो ऑन फ्युअल आनी त्या खातीर कितें जातालें तांकां थोडो इन्कम आसतालो. आतां तो इन्कम ना. माननीय मंत्र्या कडेन म्हजी आवर्जून विनंती आसा की तांकां थोडेशे ग्रांट्स जर समज जर आमी जर एक्स्ट्रा दिवपाक जर दवरले जायत जाल्यार थंय तो विशय म्हाका दिसता अडचणीचो जावचो ना. एक उदाहरण म्हणून सांगता हांव लक्षांत येवपा लागून माननीय मंत्र्यांच्या की गांवांनी जेन्ना ते बारीक बारीक पंचायतीचे रोड पळय आसता ती झाडां रस्त्यार येयल्ली आसता आनी अडचणीचो विशय जाता. मागीर ते बुश कटींग जर करतलो जाल्यार PWD कितें म्हणटा की रस्तो पंचायतीचो आनी त्या लोकां कडेन तें आसना आनी त्या खातीर खूब एक्सिडेंट जाता, खूब प्रॉब्लेम आसा. माननीय मंत्र्या कडेन म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा की हो जो विशय आसा हो विशय एज वेल एज जो सगळ्याक आमच्या वेस्ट मॅनेजमेंट ट्रिटमेंट प्लांट जे पळय आसात न्ही ते घालपाचो माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन डिस्कस करून संपूर्ण गोंयभर हो विशय जर समज जर आमी बरे भशेन जर हँडल केलो जायत जाल्यार म्हाका दिसता एक लोकांक सगळ्यांक समाधान जातलें. स्पीकर सर, परत एकदां ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता आसतना कट मोशनाक अपोज करता आनी म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ल्या कारणान तुमकां थँक्यू म्हणटा. धन्यवाद. जेनिफर मॉन्सरा.
Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions for today. I would like to speak on demand for transport. Firstly, I would like to appreciate the Minister for the changes that he has made in his department and for his vision in improving the system, be it the electric vehicle policy, the integration of the Parivahan app with DigiLocker, road compensation scheme, Maji bus scheme. Speaker, sir, with the same efficiency and dedication that the Minister of Transport has, I urge him to solve the problem, a long-standing problem regarding our taxi operators. Most of these taxi operators are our local Goans, and I wouldn't call them taxi drivers or operators, they are entrepreneurs. And there is a focus which the government has of encouraging entrepreneurs. So time and again for every assembly, the same issue comes up. We come to a decision, then we roll back on it, then we come back to the same decision. So I would like the Minister to finally come to one conclusion as to what's to be done about these, our taxi operators or entrepreneurs. There have been various charges on our entrepreneurs, our taxi operators, saying that they are the reason for a decline in tourism. But I don't think that they are the only reason for decline in tourism. I think yesterday or the day before there was maybe a calling attention or a question, I can't remember clearly, wherein the Minister for Tourism said there is no decline in tourism. Like the numbers have increased. So how can we only blame our taxi operators for what is happening? There are various reasons for, if there is a decline, then there are various reasons for it. Could be, you know, overpricing. Everybody is charging very different rates. Hotels are overpriced, beaches are not clean. There's a stray dog menace, cattle on the beach. So there are various reasons for this happening. I would like the Honorable Minister for Transport to take a very compassionate decision on the taxi operators, and also consider that they are probably one of the very few businesses that are run by our locals. So Minister, maybe in consideration or in with CM, could take a decision so as to help our taxi operators. In addition to this, I would also like to request, in addition to this, I would also like to request the department to look into the replacement of old Kadamba buses and also private buses. Many of them are in poor condition, and there's been a lot of complaints from people who are traveling by these buses. So maybe the department could conduct checks on buses and check to see whether it's even road worthy. The other thing is the bus stands. Most of the bus stands are in horrible conditions. There are no signages. There are no proper toilets. So I think this is another thing that has to be looked into. The next would be speed breakers. Like there are speed breakers, but they are not painted. And if they are painted, I think the paint just vanishes in about a month's time. So maybe that could be taken into consideration to see that they are painted properly, and also replacing of all the cones on the road which are broken. Then speed, now everyone's talking about accidents, but we can't blame the minister for all the accidents that take place. There has to be a proper system where violators are punished and they pay the fine. It shouldn't be that you are caught and then you call your respected MLA or minister and ask them to waiver the fees. So that is the reason why you know, these things keep happening. Then there are also violators. There are also people who are changing their number plates so that the cameras don't detect them. So that is something that also should be looked into. Then also there are a few major accident-prone areas. I think those should be marked with proper signages. And wherever there needs to be a change in road engineering or wherever that goes wrong, that can be looked into by the department. There's also one more thing that I would like to say is for the department to make public transport more accessible and inclusive. Small little changes like ramps, proper signages, proper seating, especially for the specially abled,
maybe Minister Sir could work with the Department of Disabilities and come up with something concrete on that ground. There's also a few other things I would like to mention. Sorry, I didn't mention it during the time of the taxi thing, but a fixed rate to be fixed for trips for all taxis, but also keeping in mind that since this is not a metropolitan place, sometimes the taxis, when they go to one location, they have to come back empty. So maybe keeping in mind that, I think a rate could be fixed properly. Plus also, I think Goa Miles, who charges less, is a risk for the business of our local taxi operators. Then the parking fees again at MOPA. The parking fees are too high. So when you say that our taxi operators are charging extra, I think no one's considered that they have to pay this amount of money at the airport only for parking and for the entry. So maybe that could be reduced. And also Goa taxi operators to be given a chance. Whenever there's an event, you see most of the vehicles that come up from out. I think, I can't remember what the event was last time, but you could see all taxis had come from out, and when the taxi operators had come to meet, I think they've met all the MLAs, they said that they were not given an opportunity, and they were given some reason saying that they could not take the taxis because they had meters. So I don't know whether that is true. Maybe Minister could clarify on that. I would like to speak on Panchayat demands. Now I request the Minister to give grants to the Panchayat for garbage collection. A substantial amount of our development funds go into processing garbage, maintaining our trucks, maintaining the machinery, for fuel, and for salaries for the garbage collectors. Then also a timeline should be set for processing and sanctioning all development files with the Director of Panchayats. A lot of time our files are stuck with DOP. So Minister could please look into that. Then the 7th pay for our Panchayat staff has been pending, and whether the government would consider implementing it. And whether the government would also consider enhancing the salaries of our Sarpanch, Deputy Sarpanch, and the Panchayat members. So they get a very salary of only 6,000 or 5,000. So if you compare it to daily wage workers also, they still get less than that. Then there's another issue that is faced in our Panchayat, wherein the tourism departments give NOC for guest houses and Airbnb. So once they get the permissions from the tourism department, they come to the Panchayat after that. So that becomes a problem for us, because then, there's always an argument saying that, tourism department wants to enhance tourism and give people a chance to use their homes which are lying vacant. But then it's a problem for us in the Panchayat, because we know the areas better, and we know exactly where this could work and where not, because there are some societies and some buildings which have asked us or made us cancel those Airbnb licenses. So this is another thing that should be taken into consideration. I would like to thank the Minister for sanctioning our biomethane plant in Talegaon. It has been a great help for us. It's a 5-ton per day biomethane plant. So thank you, sir. And also one more point for industries. I request the Minister to consider keeping a certain amount of jobs aside for Goans when there are whichever new industry is coming about. I know it's not possible to keep like 100% jobs, but maybe you could consider, a few jobs set aside for our Goans. Thank you, Speaker, sir. Shri Govind Gowde. स्पीकर सर, सभागृहात दवरल्या मागणे क्रमांक 13, 19 आणि 31 हेका तेको दिता आसतनाच कट मोशनाक विरोध करून एकूच गोष्ट हांव 31 नंबर डिमांडाचेर हांव उलयतां. स्पीकर सर, हांव एका ग्रामीण भागांतल्या
मतदारसंघान रिप्रेझेंट करणारो आमदार जो मतदारसंघ शेताभटांनी परत परत हांव उल्लेख त्याच खातीर करता दोंगुरल्यांनी आनी कुळागरांनी वसयल्लो हो भाग एकूच गोष्ट हांव नमूद करपाक सोदता थोडीशी सजेशन्स दिवपाक सोदतलो कारण हांव व्हेरी मच थँकफूल टू द रेव्हेन्यू मिनिस्टर ऑल्सो ओवर हियर प्रेझेंट ओवर हियर 2 दीस पयलू एक सर्क्युलर आयिल्लें आसा आनी म्हाका दिसता की म्हजो मतदारसंघ हो खूब ग्रामीण भागान आनी 7 पंचायतींनी वसयल्लो हो म्हज्या मतदारसंघा पुरतो विशय न्ही की म्हाका दिसता काणकोण केपें सांग्या संपूर्ण जो ग्रामीण जो भाग आसा तांकां अत्यंत महत्वाचो आसा हांव इतलेच खातीर म्हणटलो की ह्या सर्क्युलरा भितर थोड्योश्यो डिस्क्रपन्सीज आसात थोड्योश्यो त्रुटी आसात आता कश्यो ते सुटावे करतले हेजी क्लॅरिटी आसा पळय तितलेंच महत्वाचें आसा अशें म्हाका तर दिसता हांव ज्या वेळाचेर 8वी 9वी शिकतालो त्या वेळाचेर हांव केरोसिनाच्या दिव्यांचेर शिकणारो भुरगो म्हणजोच म्हज्या घरान लायट नाशिल्ली आनी ह्या अशा दृश्टिकोनांतल्यान जर विचार जर केलो जाल्यार सर्क्युलर कितें म्हणटा की 1971-72 पयलू जी कॅडस्ट्रल जो सर्वे जो आसा ज्या कॅडस्ट्रल सर्वे हो म्हाज्या माहिती प्रमाणे हो ताजेर घरां आशिल्ली हे खंयच दाखोवन दिना रेर दाखयता पूण लँड रेव्हेन्यू रिकॉर्ड कितें सांगता लँड रेव्हेन्यू रिकॉर्ड हो लँड ओनरशीप आणि तुगेलो एग्रीकल्चर यूज सांगता अशा स्थितीत ज्या वेळाचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्या वेळाचेर पंचायतीन ज्या वेळाचेर घेतिल्ली आसा जेन्ना हांव आज म्हाका जर दिसता की जी एक त्या एकंदरीत एका सर्वे प्लॅना भितर एक 10 घरां जर दाखयलेली आशिल्ली इन द इयर 1971-72 बाय दिस टायम त्या सर्वे प्लॅना भितर डबल घरां जाल्ली आहा जो एरिया जो डिमार्केट केल्लो आशिल्लो तो आता तदनंतर आज कितलो डिमार्केट केल्लो त्या सर्वे प्लॅनाचेर तो प्लॉट किंवा घर जर आशिल्लें त्या घराचें हे कोणाचें घर अशें म्हणून केन्ना सांगलें ना अशें कोणें मेन्शन केलें ना म्हणून म्हाका एक गोष्ट दोळे मुखार हाडपाची म्हाका दिसता की जर म्हाजेच घरान जर 1986 इलेक्ट्रिसिटी आयल्या अशें मडकय आसतलो बाकी सगळे कडेन आसतले म्हज्या मतदारसंघात म्हाका दिसता इलेक्ट्रिसिटीचो डॉक्युमेंट उदक तर 2003 आयिल्लें आहा म्हज्या घरान जर हांव ज्या जाग्याचेर हांव जर रावता थंय म्हज्या घरान जर उदकाचो नळ जर आयिल्लो आसा जाल्यार तो 2003 आयिल्लो आसा अशा स्थितीन खंयचो जो हाऊस ओनर जो आसा तो डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करतलो ही एक गोष्ट क्लॅरिटी आज रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान आणि पंचायतीन आपलो जो स्टाफ जो आसा तांकां क्लॅरिटी किंवा आज डायरेक्शन्स दिवप हे तितलेच महत्वाचें अदरवायज देर विल बी अ कॉन्फ्लिक्ट्स इन बिटवीन द टू ब्रदर्स इन बिटवीन द नेबर्स असो होय एक दुबाव आज हांव ह्या सभागृहा मुखार हाडपाक सोदतां दुसरी गोष्ट इट इज लिटल बिट कॉन्ट्राडिक्टरी when I am talking about the Goa Munkarial Act 1975 तदनंतर बरीचशी मुंडकारियल ऍक्टाच्या अंडर घरां जी आसात पयली ती थोडीशी कायदेशीर जाल्ली आहा पण ही घराक संरक्षण कोण दितलो तांकां प्रोटेक्शन कोण दितलो हेवूय म्हाका दिसता स्पेसिफाय करप हे तितलेच महत्वाचे आसा आणि म्हणूनच ह्या एकंदरीत प्रकरणाचेर जर म्हाका जर तुमकां जर थोडीशी क्लॅरिटी जर येतले म्हाका जर तुमकां सजेशन दिवची पडटा जाल्यार हांव अशें म्हणटलो की बाकीच्या सगळ्या डॉक्युमेंटा बरोबर ओरल एविडन्स हो खूब महत्वाचो आसा आय रिपीट द ओरल एविडन्स म्हळ्यार कितें जे एल्डरली विलेजर्स जे आसात जे बरेचशे पयलू आज जे टेनन्सी ऍक्ट जेन्ना ह्यो केसीस जेन्ना आमी निवाडो दितात तेद्या वेळाचेर हे विटनेस म्हणून घेतात अदरवायज कोणूच सांगपाना म्हजे घर तो त्या वर्सा पयलीं रावतालो 50 वर्सां पयलीं आमी फाटीं वता आनी इट द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द डायरेक्टर The demands are on panchayat. I am talking about the panchayat. Panchayat department 90% has to be done the work by the panchayat staff, not by the revenue department, because he has to give the documentation, he has to do the site inspection. I am talking on the same thing because
दॅट शुड नॉट बी मागीर फाल्यां सकयल तो म्हणटलो आपल्या बाकीच्या हेजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटचे घालपाक जायना. ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी व्हेरी इम्पॉर्टंट आसात म्हणून हांव फक्त दोळे मुखार हाडून दवरपाक शकता कारण म्हाका म्हज्या मतदारसंघात खूब लागता त्या खातीर हांव तुका सांगपाक सोदतां. दुसरी गोष्ट स्पीकर सर की म्हणून हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें की 1994 जो एक्ट जो आसा पंचायत राज आतां हाजेर येता की हो एक सर्क्युलर ताका बगल दिवपाक शकता काय कितें कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान होय विशय आज विचार करणें हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आज भाटकार जे आसात जे भाटकार आज पंचायतीची जी घरां जी आसात ते प्रत्येक पंचायतीक आज केसी घालपाक लागिल्ले आहा. आज डेप्टी कलेक्टर म्हणू नाका सॉरी डेप्टी डायरेक्टर म्हणू नाका किंवा एडिशनल डायरेक्टर ऑफ द विलेज पंचायत म्हणू नाकात किंवा आमचो बीडीओ म्हणू नाकात अश्यो कितल्योशो केसीस आज पेंडिंग आसात. आणि पेंडिंग असताना बारीकशो काही गोष्टी जर कितें जर केल्यो जाल्यार खंय जावपाचें कितें जावपाचें कोण रिस्पॉन्सिबल आसा हे सगळ्या गोष्टी खातीर आज पंचायतीन आणि कोण घालता कोण तरी राग करपा खातीर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी केसी करता. ज्या वेळाचेर घर जेन्ना वाडयता त्या वेळाचेर कोणूच केन्ना कांय ऑब्जेक्शन हाडिना पण अशा वेळाचेर काही गोष्टी आज मंत्र्यान हाजेर थोडोसो विचार करपाची गरज आसा जेणे करून तांकां थोडोसो रिलीफ मेळटलो जेणे करून पंचायतीच्या एडिशनल पंचायतीक परत आज केसीचेर केसी तारखांचेर तारख्यो आज मेळत आसात. ह्यो विशय आज डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन आज लक्षांत घेवप तितलेंच म्हत्वाचें आसा. म्हाका ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा कडेन वळटा आसतना हांव इतलें म्हणटलो की म्हज्या मतदारसंघान कदंबा बस स्टँड आसा. जो कदंबा बस स्टँड 2019 कंप्लीट जालो. म्हाका दिसता आदरणीय आमचे मंत्री त्या वेळाचेर हो इनॉग्रेशन करपाक सुद्दां म्हजे बरोबर उपस्थित आशिल्ले. पूण तो जो डिमांड जो आशिल्लो त्या कदंबा बस स्टँडात आणि दुसरे डिपार्टमेंट ताजेच कडेन आसा विलेज पंचायत ऑफिस आसा तांची 1120 स्क्वेअर मीटर जमीन ह्या कदंबा कन्स्ट्रक्शन ऑफ कदंबा बस स्टँडा खातीर घेतिल्लो आणि तातूंत भितर एग्रीमेंट आशिल्लो. एक्चुअली हांव फक्त फ्लोराचेर इतल्याच खातीर उपस्थित करता. लास्ट 6 years I am following this matter. म्हाका दिसता prior to the 2 months also I had a meeting with the secretary of the transport, त्याच बरोबर डायरेक्टर ऑफ द ट्रान्सपोर्ट, म्हजे पंचायत रिप्रेझेंटेटिव्ह, म्हजी पंचायत बरोबर अजूनय पर्यंत डिमांड आणि एग्रीमेंट किंवा एमओयू जो आशिल्लो तो अजून पर्यंत डायरेक्टर ऑफ पंचायत किंवा डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट सेटल एमिकेबली करपाक शकना इवन दो द बोथ द डिपार्टमेंट इज लाईंग विथ द ऑनरेबल वन मिनिस्टर. आणि म्हणूनच म्हजो अपील आसतली की हे जे इश्यू जे बारीक आसा तातूंत भितर कितें आसा तातूंत भितर पंचायतीकूय रेव्हेन्यू लॉस जाल्लो आसा. ऑलमोस्ट 4,88,000 लॉस जाल्लो आसा. त्याच प्रमाणे दी शॉप्स जी आसात ती आयडल आसात त्यांचे मेंटेनन्स कोण आज जर 6 वर्सांक जर ही शॉप्स जर आमी जर घेतिल्ली आशिल्ली आणि त्याचो जर मेंटेनन्स जर केलो जाल्यार टुडे एक 10,000 रुपये ऑक्शनाक आज म्हयन्याक हे शॉप वता. इंटू 9 जर धरले जाल्यार 90,000 पर मंथ इंटू 6 years कितले लाख आज वेस्टेज गेले हे आज आमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा बिकॉज ऑफ द स्मॉल एग्रीमेंट किंवा मिसअंडरस्टँडिंग. हांव म्हणना ताका मिसअंडरस्टँडिंग पण हे प्लॅनिंग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आणि म्हणून हांव सदांच सांगता अनलेस अँड अंटील देर इज नो कोऑर्डिनेशन बिटवीन द मल्टिपल डिपार्टमेंट्स इट इज व्हेरी डिफिकल्ट अस टू रिझॉल्व द प्रॉब्लेम. हेच हांव उलयत आयिल्लो आसा आणि म्हणून हांव परत एकदा मंत्र्या कडेन अपील करतलो अर्ज करतलो जात तितले बेगीन हेजेर सुटावे करून घेवचे. आणि जो डिमांड हांवें जो केल्लो आसा आर्ट अँड कल्चराक येतात एक लायब्ररी तातूंत भितर अलॉट केल्ली आसात. पुलीस आउटपोस्ट जो आसा तो अलॉट केल्लो आसा. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जो आसा तो अलॉट केल्लो आसा. तो एसेन्शियल सर्विसां भितर येता. फक्त रेंटूच जर आमी पळयत जाल्यार त्यो काही गोष्टी जावपाक शकना कारण सरकाराचे हे बॉल्सांतल्यान त्या बॉल्सान घालपाचो पयसो कोऑर्डिनेशन करून तुम्ही हे सगळे करून घेवचे अशी एक मागणी म्हाका म्हज्या आमदारा कडेन मंत्र्या कडेन मागपाक जाय. त्याच बरोबर आय विल बी व्हेरी थँकफूल टू द ऑनरेबल मिनिस्टर अँड द चेअरमॅन ऑफ द KTC हू हॅज गिवन मी द वन बस स्टार्टेड बस फ्रॉम द वळवय टू पणजी. आणि म्हजी आनी एक मागणी आसा. म्हजो मतदारसंघ ग्रामीण भागांतलो ज्या जाग्याचेर गाडी रहदारी चड ना फोंडा टू वाया वागुर्मे टील मार्सेल ही बस सुरवात जावची हे फाटले हांव 6 वर्सां तुमचे कडेन डिमांड करता तरी आसतना एक बस जायना. आता प्रॉब्लेम कितें आहा म्हाका खबर आहा पूण आय विल बी व्हेरी थँकफूल एक बस तरी तुमी म्हाका आज दिल्ली आसा. आणि हांव वता इतलेंच म्हणटलो
की जेदे वेळाचेर आमी इंडस्ट्रियल सेक्टरांत जेदे आमी वता तेदे वेळाचेर गोंयचो जो कामगार जो आसा किंवा गोंयच्या लोकांक जी एंटरप्रेनर जावपाक सोदतात किंवा इंडस्ट्रियल जावपाक सोदतात किंवा बिझनेसमॅन जावपाक सोदतात हांकां थोडोसो आधार करचो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे गोंयचे भुरग्यांचे गोंयकारां खातीर वेवसायान भितर हाडपा खातीर आज इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटान प्रयत्न करचो इतलेंच मागता आनी तुका देव बरें करूं म्हणटा. Rodolfo Fernandez. I stand to support the demand and oppose the cut motion. बरेच वादेर पंचायतीचेर उलयतना ग्राम सभाचेर उलोवपाच्या जेन्ना ग्राम सभा गांवांनी जाता लोक आपले आपले डिमांड घालता आनी जाता कितें ग्राम सभाचे मिनिट्स बरयता ते लोक मागीर वयतकूच हे मिनिट्स बरयता. हे मिनिट्स बरोवपाचें म्हाका मिनिस्टराक सांगपाचें आहा की लोकांच्या उजरात ते अनावन्स जावंक जाय आनी लोक हा तेन्नाच ते बरोवंक जाय कित्याक मागीर जेन्ना लोक वयता तेन्ना फाटल्यान ते कितें बोलतेच बरयता तशें जावपाक ना. तशेंच स्पीकर सर जी सॅलरी आमच्या स्टाफाक दितात जो पंचायत स्टाफ आनी 5 मेंबर हांकां मातशी वाडोवपाची गरज आहा कित्याक 5 मेंबर थोडे खरेंच बरें काम करता कित्याक एक पाट तांकां देरेपेन लोक सांगता हो भाव ओपन कर ते झाडां कातर आनी ते पयशे पास करता म्हणल्यार टायम वयता ताका लागून ते आपल्या बोल्सांतले बान पयशे मोडून ही कामां करता ताका लागून गरज आहा ती सॅलरी वाडोवपाची. तशेंच EHN नंबर जो दिता खुबशे लोक आमचे उदीक आनी लायट नासतना आहा कित्याक हायकोर्ट ऑर्डरी जालेले फाक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी वॉटर सप्लाय तुका ते कनेक्शनां दिना हेजेर एक कितें तरी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हेजेर सोल्युशन काडूंक जाय. तशेंच सेपरेट जेन्ना भाव आसता एका घरान लायट बील आनी तेंचे नो बील एकूच आसता आनी थिंगा पावन तेंची कन्फ्युजन जाता आनी दोगी भावाच्या मदें मागीर कन्फ्युजन जायना जावपाक तांकां सेपरेट हावज नंबर दिवपाची चड गरज आसता. तशेंच इंडस्ट्रीजाचेर उलयतना आमचे इंडस्ट्रीज आमचे सांताक्रुजान आमचे खूब लोकांक जॉबाची गरज आहा. आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी शिकलेले आहा थंय शिकोंक नासलेले खूब जाण बेकार आहा ताका लागून आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन वयर एक गव्हर्मेंट जागो आहा तेतून एक 50,000 जमीन तर आमकां दीत आनी थिंगा इंडस्ट्री तर तुवें घातली जाल्यार एटलिस्ट 7-8 हजार लोकांक थिंगासर जॉब मेळोंक शकता आनी नॉन पॉल्युटेड इंडस्ट्री हाडपाची गरज आहा. तशेंच थिंगा बरें सेल्सी डिपार्टमेंट तसो जावंक जावो हें बऱ्यांतलें बरें काम तर केलें जाल्यार आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे हे प्रॉब्लम सॉल्व जातले आनी चड गरज आहा हें करपाक कित्याक शिकलेले तशेंच शिकोंक नासलेले लोकांक. तशेंच एक स्पोर्ट्साक जावं इंडस्ट्रींक एक CSRचेर तांकां ऑनरेबल मिनिस्टरान तांकां मिटींग घेवन तांकां सांगपाचें आहा की टुर्नामेंट ऑर्गनायज कर आनी टिमी तेंचे ओन तेणी घडोवंक जाय. ह्या हितून कितें जातलें खुबशे भुरग्यांक आमचे जे स्पोर्ट्स बरे आहा बरे शिंवपी तांकां जॉब्सूय मेळटले आनी गोंयान आमच्या स्पोर्ट्सूय वाडटली. तशेंच ट्रान्सपोर्टीचेर उलयतना आमचे मोटरसायकल पायलट हे पायलट आख्खे इंडियेक म्हाका दिसता फकत गोंयानूच हे आहा आनी हे पायलट कितें जालें आतां सद्याक हे लॉसान वयता आनी कित्याक वयता लॉसान आतां स्मार्ट बसी सिटीनी कॉमर्स जालेले आहा आनी लोक तांकां आतां तितलो डिमांड ना आनी आतां तांकां भिरांत पडलें की आतां एग्रिगेटर आतां न्यू स्टार्ट जावपाचें आहा आनी कोण कोण जॉयन जातले म्हणून ते भिलेले आहा. ताका लागून मागता मिनिस्टरा कडेन की आहा तशेंच दवरचें कित्याक हेतून तर वाडयत जाल्यार आनीक एक व्हडलो प्रॉब्लम जातलो कित्याक एक पायलट आपल्याची फॅमिली सेफ करता ते वतान उबे आसता पावसान ते बसून आसता आनी असले त्रास काडून ते काम करता आनी हे खरेंच खूब आदले लोक आमच्या पुर्तुगेज टायमारसान हे काम करून येयलेले आहा ताका लागून तांकां चड आनी चड सांबाळपाची गरज आहा. तशेंच आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर तेंचेय सेम प्रॉब्लम जाल्ले आहा. तेंचें कितें जालां चड गाडयो जाल्ले फाक तांकां सारकी भाडी मेळना तांकांय अशे प्रॉब्लम जाता आनी एके सायडीच्यान आतां तेंचे न्यू प्रॉब्लम जाल्ले ते एग्रिगेटराचे ताका लागून म्हाका गॅरंटी आहा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराची की तो बरे भाशेन तेंचे सेटल करतलो म्हणून कित्याक ते आमचे सगळे भाव आनी काम करपी आनी तांकां सगळ्यांक सेफगार्ड करपाची आमची चडांत चड ड्युटी. तशेंच आमचे स्मार्ट सिटी बस ह्यो आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान घातलेली आहा आमच्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी थंय सगळ्याक गरज आहा आमच्या कादंबा रोडार तशेंच आज सांताक्रूज तशेंच आमच्या विलेजीनी कितें जालां स्पीकर सर कोवीड टायमार ह्यो बसी चलताल्यो जेन्ना कोवीड जालो आनी जे बसी तेन्ना बंद आसल्यो
त्यो बंद जाले त्यो बंदूच उरलेले आहा आनी त्यो चालू करपाची चड गरज कित्याक तांकां तर फॅसिलिटी मेळना जाल्यार ते खूब त्रासान पडटले कित्याक थिंगासर बस रुटी थिंगासर थांबना थिंगासर तांकां हे फॅसिलिटी मेळोंकूच जाय तशेंच म्हाका एक सांगपाचें आहा की पॉल्युशन सर्टिफिकेट जी आमची कंपल्सरी पळय केल्या ती म्हाज्या हिसपान एटलिस्ट एक 2-2 वर्सांनी तरी सर्टिफिकेट ही म्हाका दिसता करपाची गरज आहा कित्याक बगर पॉल्युशन सर्टिफिकेट वयता थिंगासर बेश्टेच तेंचे पयशे मागीर कोण कोण न्हाता आनी तशें जावं उपकारना कित्याक एटलिस्ट वन्स इन 2 years ही पॉल्युशन सर्टिफिकेट तेणी कोता तशें कंपल्सरी करूंक जाय तशेंच फ्री बसी दवरूंक जाय आमच्या सिनियर सिटीजनांक कितें आसता सॅटर्डे संडे गव्हर्मेंट ऑफिसां बंद आसता आनी ऑफिसां बंद आसल्या कारणान जाता कितें बसी आमच्यो खुबश्यो रित्यो वयता ताका लागून चडांत चड गरज आहा की आमच्या सिनियर सिटीजन तांकां तर सॅटर्डे संडे तर फ्री धरली आनी तांकां केन्ना आपणाच्या चेडवागेर वचोंक जाय जावं कोणाय तेंच्या भयणीगेर वचोंक जाय जावं कोणाच्या पायक मेळोंक जाय एका जाणट्याक जर आपल्या चेडवागेर वचोंक जाय जाल्यार सॅटर्डे संडे तर फ्री धरीत जाल्यार सॅटर्डेचो तो आपल्या चेडवागेर वचोंक शकता आनी चेडवाक मेळोन एटलिस्ट संडे तो परतो येवंक शकता अशें तर फॅसिलिटी धरली जाल्यार आमच्या गोंयांत खूब बऱ्याक पडटलें आनी गोवोरमेंटाक लुकसाणूय जावचें ना कित्याक अशी म्हणून सॅटर्डे संडे बसी मातशें एमटीच वयता हें तर काम ऑनरेबल मिनिस्टर करीत जाल्यार फकत ताका बरोच वारो आनी तितलेंच न्हू बस स्टॉपाचेर टॉयलेटीची चड गरज कित्याक आतां तूं जाणा डायबिटीज म्हणजे आतां चड लोकांक जालेली आहा आनी डायबिटीज जाल्ल्या कारणान कितें जालां जेन्ना आमची बायलां बसीर रावता जावं दादले कितें आसता न्हू तांकां टॉयलेटीक वयचें पडटा बायलांचे प्रॉब्लेम चड दादले तरी उसर वचोंक शकता मात बायलांक त्रास जाता बायलां कितें करतलीं जेन्ना बस स्टँडार वयता बस स्टॉपाचेर थिंगासर तांकां टॉयलेटीक जाल्यार तेमी घरा येवचें पडटा आनी तांकां फॅसिलिटी दुसरी आसना ताका चडांत चड गरज बस स्टॉपाचेर एक फॅसिलिटी आसची टॉयलेट आसचें आनी ते कार्ड सिस्टम आसचो नाल्यार कोणेय यूज करूं उपकारना कोण असले कार्ड घेवन भोंवता ट्रॅवलिंगेक तांकांच यूज करता तसलो सिस्टम करपाचो आनी ते टॉयलेट क्लिनींग करपाक तुजे फाटल्यान एक गाडी धरूंक जाय ट्वायस अ डे ते सगळे क्लीन करून बरें क्लीन दवरपाक आनी अशें केलें जाल्यार आमचे सिनियर सिटीजन आमचे सारके हॅप्पी आसतले कित्याक चडांत चड व्हडलो प्रॉब्लम तसोच प्रॉब्लम असो आमच्या बस स्टँडाचेर आनी गाडयांचेर आमच्या हें घालपाक आमचे सिस्टम इल्लो आहा डिफिब्रेटर तो पळय इल्लो आहा तेजी चड गरज आहा कित्याक सगळे बसींक भायल्या गांवांत न्हू हो डिफिब्रेटर आहा कित्याक हो तुका बसींक तोच बस स्टँडार तशेंच बऱ्या हेतून बसीच्या अशा डिपार्टमेंटांनी हेची चड गरज आहा कित्याक केन्नाय मनशाक केन्नाय हार्ट पेन जालो कितें जालो जाल्यार एटलिस्ट तो डिफिब्रेटर घालून ताका बरो जावंक शकता कित्याक ताका शॉक दिवपाचो सगळो सिस्टम आसता हेची चडांत चड गरज तशीच जे ड्रायव्हर जे आमच्यो स्कूल बसी चलयता तांकां रँडमली चॅक जावंक जाय रँडम चॅकींग इम्पॉर्टंट कित्याक केन्नाय न्हू एक पाट थोडे गमना थोड्यांक संवय आसता पिवपाची आनी ते गमना ते पिल्या म्हणून मात रँडम चॅक तर केले जाल्यार हे सिरियस एपार आमच्या भुरग्यांचो फ्युचर भुरगीं आमची त्रासान पडोंक शकता तशेंच अशें रँडम चॅकींग आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान करपाचें चडांत चड कंपल्सरी तशेंच यंग भुरगे आमचे मोटरसायकली चलयता तुमी जाणात भुरगे सारके यंग आसता तेन्ना तांकां सदांच उमेद गाडयो फास्ट चलोवपाक आनीक बिलो 21 इयर्साची तांकां उमक्यो सीसीच्या वयर तांकां गाडयो चलोवंक दिवपाक ना तांकां हेवी सीसी तर गाडयो एबाव 21 इयर्स जाले जाल्यार तांकां चलोवंक दी मात तेज्या सकला हे भुरगे तर आतां केन्नाय मोटरसायकल चलयता जाल्यार त्यो सीसी तांकां व्हडल्यो दिवपाक ना कित्याक आमच्या भुरग्यांचें लायफ आमी सांबाळूंक जाय आमच्या माय बायक केन्नाय भुरगे आमचे चड इम्पॉर्टंट आनी चडांत चड गरज ह्या भुरग्यांक आमचे सांबाळपाची थँक्यू स्पिकर सर तशेंच आनीक एक पॉयंट एकूच सांगपाचो आहा ज्यो बसी जे सिटीन भोंवता आमच्यो कदंबा बसी कितें आसता केन्नाय थोड्या लोकां कडेन पयशे आसना दिसाक एटलिस्ट 2 ट्रिपी अश्यो तर धरीत फ्री अशें 2 ट्रिपी धरपाक एक मॉर्निंग आनी इवनिंग नाल्यार अशें 3 पाट दिसाक अशें तर धरीत न्हू एकूच अशी बस धरल्यार पुरो कितें आसतलें न्हू खुबश्या लोकांचे प्रॉब्लम सॉल्व जातले थोड्या कडेन पयशे ना आनी कारणान कितें जाता ते खंय भोंवंकूय पावना एक बस अशी धरली न्हू जाल्यार गोवोरमेंटाक व्हडलें कांय लॉस जावचें ना अशी एक बस ग्रीन बस म्हणून नांव दिवपाचें अशें आहा दुसऱ्या गांवांनी एक बस फ्री धरपाची आनी तो टायमींग तेजो 1 वरान जावं 2 वरान आनी दुसऱ्यो बशी म्हण तूं 5-5 मिनटांनी येता तांकां चार्ज करून दी मात हांकां
आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हें तर केलें जाल्यार आमच्या खुबश्या लोकांक बऱ्याक पडटलें. थँक्यू स्पीकर सर. राजेश वळले सर. स्पीकर सर, हांव डिमांडाक सपोर्ट आनी कट मोशनाक ऑपोज करपाक उबो आसा. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 13, 19 आनी 31 उलोवपाक उबो आसा. स्पीकर सर, पयलो उलयतना हांव ट्रान्सपोर्टाचेर उलयतां. स्पीकर सर, लास्ट 2 म्हयन्याक म्हणजे जवळ जवळ 55 बसीस. हांव कित्याक लागून उलयतां कारण आमकां बशी खूब शॉर्टेज जाल्ली आहा. आमी EV बस मागलेली आसा जो आमचे सांतिस्त्यो, कुपान, त्याच बरोबर आखाडा, करमळे आमच्या गांवांत, त्याच बरोबर गवनाळे अशें करून आनी दिवार जेन्ना आमी EV बस जेन्ना मागल्या तेन्ना आमकां बशीची खूब शॉर्टेज येता. हांव म्हणना नो डावट कारण मिनिस्टर सारकें बरें काम करता. तेणी EV हाडलेली आसा त्याच बरोबर भरपूर बरें काम आमकां करून दिल्या. तेचे कॉंग्रेच्युलेट करता कारण लास्ट टायम जेन्ना इंडस्ट्रियल आमची खोल्ली ही गोंयांत नंबर 1 इंडस्ट्रीट आनी फर्स्ट म्हणटा पळय तशी आसलेली तेन्ना आमी जेन्ना तेच्या कानार घातले तेणें आमकां एक बरें सुंदर थंयसर एक बरें रोड आनी ब्युटिफूल अशें तेणें आमकां करून दिलें. तेका लागून आमच्या खुबश्या भुरग्यांक कामां केल्या. स्पीकर सर, जेन्ना पयलो हांव ट्रान्सपोर्टाचेर जेन्ना उलयतां लास्ट 1-2 म्हयने पयलीं जवळ जवळ 55 बसी ह्यो स्क्रॅप जाल्यो. स्पीकर सर, 40 बसी आजून जे एक खंयचे तरी कंपनीन आमकां आजून दिल्ल्यो ना EV बसी त्यो आजून कित्याक मेळना हें मातशें मिनिस्टरान बेश्टें सांगचें. त्याच बरोबर 2027 परत 200 बसीस ज्यो आमच्यो कदंबा आहा त्यो परत स्क्रॅप जावपाच्यो आहा. 15 इयर्स कंप्लीट जाता तांकां. सो तेजेर कितें आमच्या मिनिस्टरान कितें प्रोविजन करून दवरला नाल्यार कशें जातलें. आयज आमी खुबशे प्रत्येक जाणा कडेन गाडी आहा म्हण आमी बेश्टे सरावयर जाता पण जेन्ना इश्यू आमकां 2027 200 बसी स्क्रॅप जातल्यो कारण मिनिस्टरान म्हाजी बस सगळे घेतलेले बरें काम केल्लें आसा पण हेजेर आमी खंय तरी हो विचार करचो पडटलो कित्याक लास्ट 2 म्हयने पयलीं 55 बसी स्क्रॅप जाल्या तेच्या जाग्यार 40 न्यू अजून येयल्ल्यो ना. 2027 200 बसी वयतल्यो. सो हेजेर खंय तरी आमच्या मिनिस्टरान आमकां खंय तरी आमकां जाता तितले बेगीन आन्सर करून ते जे कितें रिक्वायरमेंट आहा ते घेवपाक जाय. स्पीकर सर, त्याच बरोबर हांव उलयतां आमच्या कारांबोली टॅक्सी भावाचेर. कारांबोली आमचें रेल्वे स्टेशन जे पळय आसा स्पीकर सर ते रेल्वे स्टेशन रेंट अ कार पळयचे दिता कारण थंय पयलींच जेम थेम रेल्वे थांबता. स्पीकर सर, तेंचे खरोखरच अन्याय जाता. हांव म्हणना पण मिनिस्टरान आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यान फाटल्या दिसांनी आश्वासनूय दिल्लें आसा तेंचेर खंय तरी एक पर्याय काडून जे रेंट अ कार ज्यो पळय कार आसा त्यो खंय नाल्यार खंय तरी बंद करूंक जाय जे आमचे करमळे कारण कितले टॅक्सीकार आसा करमळेचे आमचे गांवचे आनी त्या सायडीन आदोशेचे आसा आमचे गांवचे ते आनी सगळे गोंयकार भाव तांकां खंय तरी एक सुद्दां भाडें एकदां मेळना. 3 दिसांनी एक भाडें मेळटा तितून भितर हे येता आनी हे घेवन चल्ले हे खंय तरी तेंचेर अन्याय जाता. स्पीकर सर, हे खंय तरी आमी तांकां थारोवचें पडटलें नाल्यार एटलिस्ट आमकां नाल्यार रेल्वे तरी म्हाका दिसता आनी कितले तरी थांबोवपाचें थंय स्टेशन हाडचें पडटलें. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आतां हांवें बसी म्हटल्यार सामके जे पळय आतां आमची बोनेरां येवपाची आहा आमकां EV जर बसी एक 4च जर दिल्यो हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. परत हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या चॅरमॅनाकय बी उल्हासबाब तुयेकाराक. लास्ट टायम आखाड्यार आमच्या स्कुलाक व्हरपा येवपाक डेली प्रॉब्लेम आनी आखाडा वयल्यान म्हजो एक सत्यवान भाई म्हणून आहा फट्टे तो सदांच यो वच करून आपली कॉलेज घेवन तांकां 2-2 पाटी हाडून सोडटालो फ्री ऑफ कॉस्ट. पण हांवें जेन्ना चॅरमॅना कडेन नदरेक हाडलें चॅरमॅनान तुरंत ती बस म्हाका दिल्या. त्याच बरोबर आनी 4 बसीची म्हाका गरज आसा सारकी निदान तरी कारण भुरगीं टायमार स्कुलाक कॉलेजीक पावना आनी त्या हितूनसून एकूच हे म्हणजे बसूच पर्याय था दुसरें कांयच जायना. स्पीकर सर, आतां हांव डिमांड नंबर येता हेजेर सर. स्पीकर सर, हांव पंचायतीचेर येता. स्पीकर सर, पंचायतीन जे सरपंच आसा 9 पंचायत मेंबर आसता 11 आसता 7 आसता हो इक्वल जो पब्लीक मनी आसा जो आज जर खंयचेय जर काम जर घेतलो जाल्यार इक्वल शेअर आसूंक जाय. हांवें जर 1 कोटी जर पंचायत म्हणून सरपंचान जर म्हणलो बाकीच्या पंचायत जो ऑपोजिशन सुद्दां जरी आसलो ताका 5 लाख मेळना पण एक खंय नाल्यार खंय तरी मंत्र्यान आनी आमच्या डायरेक्टरान किंवा आमच्या बाकीच्यांनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी डिसायड करूंक जाय जावं BDO म्हण कोणीय आसूं तेंच्यांनी डिसायड करूंक जाय प्रत्येक इक्वल शेअर हो तांकां वचोंक जाय. हांव 50 लाखाचें काम करता ताका 1 लाखाचें काम मेळना कारण तो ऑपोजिशन तशें जावंक जायना. 9 वॉर्डां जाल्यार 9 पंचायतीच्या 9 वॉर्डांचेर काम जावं कारण ते इलेक्टेड मेंबर आसा. स्पीकर सर, अन्याय जावपाक कोणाचेर दिवपाक जायना म्हण हांव स्पेशली सांगता. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमच्या पंचायत ओल्ड गोवा पंचायत आनी पंचायत आमचे हॉल आज अक्षरशः जर तुम्ही पळयले कारण एक बेस्ट पंचायत हॉल आसा आनी बरी पंचायत आहा भरपूर व्हडलो जागो आसा
आज त्याची जर परिस्थिती जर पळयत हांव लास्ट 2-3 वर्सां जाले हेच प्रश्न घेत आसा स्पीकर सर ते जर आमी डिमोलिश जर करून कारण आमचे कडेन दुसरे पर्याय म्हणटा आनी दुसरे पंचायतीचे लायब्ररी आसा आनी कितें आसा तितून सुद्दां आमी कामकाज चल ते डिमोलिश करून त्या जाग्याचेर 1000 लोक बसपाची कॅपॅसिटीचे हॉल बांदूंक मेळटा बरी पंचायत करूंक मेळटा त्याच बरोबर आनी खुबशे थंय शॉपां काडूंक मेळटा जेणे करून पंचायतीक रिवेन्यू येतलो कारण आयज जर थंय वचत अक्षरशः गळटा आमी हॉलाचे पयशे घेता पंचायतीक फारीक करता पण सोय जर पळय कोण जर स्लीप जालो जाल्यार कितले तरी स्टेप्सा वयल्यान पडोन सकयल देंवतलो अशी परी सायडीन जर वणटीक जर तेंकतलो जाल्यार पिंक पेंट मारलेलो आसा स्पीकर सर तो कपड्यांक लागता आमी बरे बरे फंक्शनां करता थंय लग्न जाता थंय बर्थडे जाता ते सगळें जाता जे जर हे जर पंचायतीन जर आमकां जर मिनिस्टरान जर दिलें जाल्यार म्हाका सांगता हो आमचो प्रॉब्लेम आनी आमचो सेंटर व्हडलो जागो आसा जाल्यार आमचो मतदारसंघाचो इश्यू हो खुबसो कमी जातलो स्पीकर सर आतां GI फंड आमी म्हणटा पंचायतीन आमकां GI कितलेश्योच पंचायती म्हाज्या मतदारसंघात 7 पंचायती आनी 4 आयलंडान आसा आमकां इतलो प्रॉब्लेम जाता स्पीकर सर GI फंड तांकां खंय गेले आमी डायरेक्टर आमकां भरपूर हेल्प करता त्याच बरोबर बाकीचे डिपार्टमेंट आमकां हेल्प करता पण हे खंय ना खंय तरी मंत्र्यान मातशें लक्ष घालूंक जाय आनी जो GI फंड जो पळय आसा जो तांकां पळय मेळोंक जाय कायद्यान तो तांकां येत ना हे कित्याक लागून उरता खंय आडकोन उरला हेजी खरोखरच मंत्र्यान मातशी दखल घेवपाक जाय नाल्यार हे भरपूर प्रॉब्लेम जातलो त्याच बरोबर आतां पंचायत स्टाफ आहा स्पीकर सर म्हाज्या कलिगांनी कोणी तरी उलयल्लें आसा हांव सातत्यानी कारण काल पयरी म्हाजे पंचायत जी ओल्ड गोवाची आसा बाकीची कुमारजुंयची पंचायत ते म्हाजे पंचायत भाव भयणां म्हाजे कडेन येयल्लीं 7th पेक लागून स्पीकर सर आयज तुमी पळयला आयज म्हारगाय कितली वाडलेली आसा खुबशे प्रॉब्लेम चालू आसा म्हणजे खुबशे म्हारगाई वाडल्या ज्याच्या कारणाक लागून हे सगळे पण 7th पे हो तांकां जावपाक जाय हेजेर मंत्र्यान खंय तरी भर दिवपाक जाय मुख्यमंत्र्या कडेन बसून आमी चर्चा करून त्यांचो हो प्रॉब्लेम आमी सॉल्व करूंक जाय स्पीकर सर त्या बरोबर स्पीकर सर हांव आतां इंडस्ट्रियल इस्टेटीन येता स्पीकर सर आयज खोल्ले जी आमची इंडस्ट्री आहा इंडस्ट्रियल इस्टेट ही सगळ्यांनी गोंया म्हणजे सगळ्यांनी नंबर 1 आनी सगळ्यांनी पयलीची इंडस्ट्रियल इस्टेट कारण हेका खंय नाल्यार खंय तरी आमी मातसो जर भर जर दीत आतां हांव आमच्या चेअरमॅना कडेन विचारतालो मंत्र्याकूय म्हाजे रिक्वेस्ट आहा ज्या जाग्यार आमचे गोंयकार बाबा कितले लोक आसा आयज पर्यंत कितले जागे थंय एम्प्टी आसा कितले शेडी थंय बंद आसा जर हे जर सगळे जर परत जर खंयचे बऱ्यो जर कंपनी जर हाडल्यो म्हाका दिसता कमीत कमी 200 भुरगे आनी कामाक लागतले जे आयज पळय बेकार आमच्या मतदारसंघाचे भुरगे खुबशे आसा तांकां खंय तरी काम मेळटलें आमी मुख्यमंत्र्यान लास्ट टायम आमी एप्रेंटिसशीप जॉब काडले तितून खंय नाल्यार खंय तांकां जॉब मेळ्ळो हेच जर तांकां जर मेळ्ळें जाल्यार हितून खुबशे तेंचे बरें जातलें कारण स्पीकर सर आमची इंडस्ट्रियल इस्टेट बरी व्हडली आसा आनी आयज तुमी जर पळोवपाक जर गेले जाल्यार खूब छान आनी खूब सुंदर आसा कारण ताका लायट म्हण रोड म्हण एका तेंपाक तुमी ट्रक सुद्दां वचोंक शकनालो अशी परिस्थिती आसली हांव कॉंग्रेच्युलेट करता चेअरमॅनाचे आनी मिनिस्टराचे कारण जेन्ना आमी तेच्या निर्देशनाक हाडलें तेणी आमकां बऱ्या पैकी ती इंडस्ट्रियल इस्टेट आमकां करून दिली म्हणून मागता जे जागे जी शेडी आमची जीप स्पीकर सर एकूच मिनट सकाळी माझे 2 क्वेश्चन आमकां उलोवंकूच दिना स्पीकर सकाळी एक म्हाजो आसलेलो 5A आनी 5B स्पीकर सर आमकां केन्ना तरी उलोवप दिया तरी 1 मिनट तरी आनी दी स्पीकर सर जेन्ना हांव हे आमच्या भुरग्याचें हें सांगता तेन्ना मातशें आयकून घे स्पीकर सर जी आयज हांवें आमच्या चेअरमॅना कडेन म्हटलां की आमकां हांगासर कितलेशेच शेडी बंद आसा त्यो शेडी एटलीस्ट चालू करपाक दिया तुमचे कडेन जर कोण जर येना जाल्यार म्हाजे कडेन येवन शेडी मागता हांव तुमचे कडेन तरी धाडटा एक दीस बसून जर आमी जर डिस्कस जर केलें स्पीकर सर जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी हें काम आमचे भुरगे 200 तरी कामाक लागताय स्पीकर सर आतां CSR फंड्स एकूच डेक्कन फायन केमिकल कंपनी आसा ती एकूच कंपनी इतले भुरग्यांक आनी इतले आमच्या मतदारसंघात मदत करता स्कुलांक म्हण बाकीची शेडी म्हण बाकीचे ग्राउंड म्हण खुबशी मदत करता हे इंडस्ट्रियल इस्टेटीन इतले कोटींनी जोडून वयता पण एका मनशाचो एक सिंगल पैसा CSR फंड्सांतल्यान 1 रुपया दिला माझ्या आता डिमांड आसा मिनिस्टराक आनी चेअरमॅनाक जे कोण ओनर आसा जे पळय कोण त्यांचे मेन ऑथॉरिटीज आहा तांकां HR आहा जे तांकां आपोवन हाडपाचे आनी आमचे पळय कितें आमच्या मतदारसंघात जोडून घेवन वयता 1 रुपयाचो खर्च करना म्हणजे कितें चल्ला स्पीकर सर हांव खरोखरच मंत्र्या कडेन चेअरमॅना कडेन मागता कारण हेंच्यांनी तितून दखल घालची आमचे जे मतदारसंघात जी थोडी कितें कामां आसा किंवा रोड म्हण बाकीच्या स्कुलांक म्हण कोणाची शेडी म्हण स्टेज बांदपाची आसा तर हांकां तरी मदत कारण ते आपले पयशे म्हणना तांकां कायदो आनी हें आसा स्पीकर सर 2% मोडूंकूच जाय
हे व्हरता आमचे गोंयचे खोल्लेचे आमच्या मतदारसंघाचे पयशे हांगा पयशे करता हजारांनी कोटी व्हरता मुंबय पुणे हांगा सगळ्या कर्नाटकान यूज करता कितें फायदो स्पीकर सर म्हणून हांव स्पेशल सांगता स्पीकर सर एक दीस मिटींग म्हाका घेवपाक जाय मंत्र्याकय रिक्वेस्ट करता चेअरमॅनाकय सांगता खंयच्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीन खंयचो कंपनीचो ओनरान जावं खंयच्या एचआरान आमकां केन्ना आफोवन हाडून बाबा हे तुजें आमी खूब डिमांड हे केला तांकां पत्रां बरयल्या म्हणजे जे जे पळय आमी कितें सांगूंक जाय तांकां लेटर हेडीचेर बरोवन दिला पूण केन्नाच करना स्पीकर सर सो स्पीकर सर म्हाजी इतलेच रिक्वेस्ट आहा हितून तेंच्यांनी मातशी दखल घेवची आनी जाता तितले बेगीन कारण आमचो मतदारसंघ खूब छान मतदारसंघ एक आयलंडान आसा त्या बरोबर कितले भुरगे बेकार आसा तांकां एक जॉब मेळटलो म्हण चेअरमॅन सर तुमकांय रिक्वेस्ट आहा मातशी तुमी हितून भर घेवची मंत्र्याक हांवें सांगलेलें आनी मंत्री डॅशिंगात तो करतलो थँक्यू स्पीकर सर श्रीप्रवीण आलेकर. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 13. Regarding the public transport, KTC has served Penna constituency in the very positive manner by giving bus service for various villages of Penna constituency like Chandel, Asapur, Warkand, Ibrampur, Torsha, etc. आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर खूब बरें काम करता आनी आमकां तेणी बऱ्यान बऱ्यो ह्यो बसी अवेलेबल करून दिल्ल्यो आसा. तशेंच इलेक्ट्रीक बसीस रूट मोपा पेंजीम, वारकंड टू पेंजीम, तुलस्करवाडी टू पेंजीम, पेटिचावाडी टू पेंजीम had made comfortable and reliable bus transport facility to be students. ते आमच्या जे स्टुडंट्स आसा तांकां खूब कम्फर्टेबल आनी जे पब्लीक आमचे एका खूब कम्फर्टेबल जाता जे आयज ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर खूब बरें काम करता ताका लागून आयज आमचो तसो डायनेमीक CM इट इज व्हेरी थँक्सफूल टू ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर टू प्रोवायड स्पेशल बसीस सर्वीस फ्रॉम पत्रादेवी टू मारगांव वाया पेंजीम वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेट which is empowering of youth. जे आमच्या युथाक खूब प्रॉब्लम जाताले जेन्ना जे इंडस्ट्रियल आमच्या वेर्णा वयताले तेन्ना तेन्ना आमी सांगून ताका एज फास्ट तेणी ही बस हांगा आमकां दिल्लेली आसा ताका लागून हांव मनाक आजून आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक थँक्स म्हणटा. स्पीकर सर, जे आयज आमच्या ब्लू टॅक्सी जे आयज आमच्या ना म्हटल्यार 3 म्हयने जाले ते आमच्या ब्लू टॅक्सीकारांक आयज आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान आनी तशेंच आमच्या डायनेमीक CMान बऱ्यान बरें हें काम करून दिल्लें आसा आनी ज्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान आपूण हो जो कावंटर आमच्या ट्रान्सपोर्ट गव्हर्मेंटा थ्रू जे तांकां आयज मंथली 50% कावंटराक ते फीज माफ करून दिल्ली आसा ताका लागून हांव मनाक आजून ताका थँक्स म्हणटा आनी बऱ्यान बरें काम करता जे आयज आमचे ब्लू टॅक्सी कार बऱ्यान बरें हॅप्पी आसा जे आयज आमच्या गव्हर्मेंटाचेर आनी अशेंच काम तेंच्यांनी फुडें करून तांकां बरें हॅप्पी दवरचें. आय रिक्वेस्ट टू ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जे आयज आमचे आसापूर गांवांत जे 7 जाली काय ती एक बस येताली KTCची ती आतां म्हाका दिसता ती बंद केल्या कित्याक जाता इतली फास्ट ती बस चालू करची कित्याक रातचे लेडिसांक खूब प्रॉब्लम जाता. तशेंच कोरगांव आनी ओजरे हे दोनूय हे म्हाका मातशे ह्या गांवांत जे रातचे आमच्या लेडिसांक त्रास जाता ते मातशे फास्ट ती बसी स्टार्ट करच्यो. KTC Penna having 37 shops out of the 19 shops due for action. जे आयज KTC आमच्या बऱ्यान बरो आयज आमचो हांगासर पेडण्यान KTC बस स्टँड आसा आनी म्हाका दिसता हांगासर 19 शॉप्स अजुनूय ती अवेलेबल आहा ती काडची ती एका आनी आमच्या लोकांक दिवची जे पेडण्यान लोक आहा तांकां आनी जाता तितले फास्ट हे काम करून घेवचें कित्याक लास्ट टायमूय हांवें सांगलेलें. तशेंच आयज सांगूंक सोदता हांव जे KTC बस स्टँड आहा ताका मेंटेनन्सूय करचे जे मेंटेनन्स कित्याक खुबशे हांगासर जे वॉच क्लॉक आसले ते बंद पडला सायडीक न्ही सरावंडींगूय मातशें क्लिनींग बी सगळें जावचें
ताका लागून एज फास्ट ते काम करून दिवचे. गव्हर्मेंट बसी ज्या नेबरांसून आमच्या हायवेकसून वयता ज्यो आमच्या KTC स्टँडार येना भितर येनात त्यो बसी ताका लागून मातशें सरान कित्याक आमचे लोकांक त्रास जाता सकाळी फुडें जेन्ना पणजे नाल्यार मारगांवचे लोक आमचे कामाक वयता तेन्ना तांकां ते प्रॉब्लम जाता ते भायल्या भायरूच वयता हायवेकसूनच वयता ताका लागून तांकां हें करचें कितें ते KTC भितर येवचे आनी मागीर ते आमच्या पब्लिकांक घेवन ते वयचे ट्रान्सपोर्ट ते मातशें काम करून एज फास्ट सरान दिवचे. स्पीकर सर, I request Honorable CM regarding security deposit of 5 lakh with the GMR should be returned back to the Blue Cap Taxi Association. जे 5 लाख रुपया तेंच्यांनी तेंचे डिपॉझिट दवरलेले आसा आनी आयज ऑलरेडी तांकां तो स्टँडूय दिल्लो आसा जाल्यार तेंचे 5 लाख ते तेंचे डिपॉझिट आहा ते तांकां परत रिटर्न दिवचे हो म्हाजो डिमांड आहा. एज फास्ट तांकां ते काम करून दिवचे. तशेंच हांव सांगूंक सोदता आमचे जे ट्रान्सपोर्ट आयज आमच्या आख्ख्या गोंयान आमचे जे भाव आसात ते आमचे टॅक्सी भाव जे आयज आमच्या गव्हर्मेंटान खंयसर तरी जाता इतलो तांकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिवचो. जे आयज तुमकां खबर आहा गोवा मायल्स आयज आमच्या गोंयान आसा आनी तेंचे रेटी सगळे जाण म्हणटात की सगळ्यान कमी रेटी आसा ताका लागून म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान सगळ्यो रेटी आसा त्यो इक्वल रेटी जावच्यो. जे आयज आमच्या टॅक्सीवाल्यांक जे आमचे भाव आसा गोंयकार तांकां खंयसर त्रास जावचे न्हू आनी जाता इतले बऱ्यान बरें काम करून गव्हर्मेंटान म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल CM हे आमच्या गोंयकार म्हाजे भाव आसा सगळे आमचे टॅक्सीवाले आनी हो आमचो आदलो स्टार्टींग पासून हो आमचो गोंयकारांचो हो बिजनस आहा तो बिजनस असोच सांबाळून दवरचो आनी जाता इतलो सपोर्ट आमच्या टॅक्सीवाल्यांक दिवचो गव्हर्मेंटान म्हाका दिसता आनी तेंच्यो सगळ्यो ज्यो रेटी आहात त्यो रेटी आहा त्यो इक्वल करच्यो आख्ख्या गोंयान. कित्याक गोवा मायल्स 200 रुपयान मारले जाल्यार हांगासर ते म्हणटात कितें हे 500 रुपयान व्हरता ताका लागून सगळ्यो इक्वल जावच्यो रेटी म्हाका दिसता आनी खंयसर तरी बऱ्यान बरो हे काडचो आनी आमच्या टॅक्सीवाल्यांक बऱ्यान बरो सपोर्ट दिवचो. तशेंच डिमांड नंबर 31 पंचायत ऑनलायन सर्वीस ऑफ पंचायत will be all general public in big way. कित्याक जे पळय आयज आमच्या गव्हर्मेंटान जो आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जो पंचायत मिनिस्टर आसा आमचो तेणी आयज तेणी बऱ्यान बरें काम केल्लें आसा. ते पंचींग मशीन जे एटेंडन्स जेन्ना आमच्या वर्कर्स वयता जे काम करतात तेन्ना म्हाका दिसता पयलीं अवेलेबल आसनासले टायमार ते आयज बऱ्यान बरें काम करून तेणी दिल्लें आसा आनी ते पंचींग मशीनान आमच्या लोकांक ते अवेलेबल जातले जे पळय आयज आमचे लोक जेन्ना पंचायतीन वयता तांकां जाय तेन्ना मेळनासले ते आयज तांकां मेळटले. ते बऱ्यान बरें काम केल्लें आसा. हांव थँक्स म्हणटा अशेंच काम तेंच्यांनी करचें. वेस्ट मॅनेजमेंट सिनियर ऑफ चेंज ऑफ पंचायत in the last 2 years by setting up all the required facility for handling waste. Deen Dayal Panchayat Raj Infrastructure Scheme money increase from 3 crore to 5 crore along with Panchayat to build one of the best Panchayat Ghar in future. हे बऱ्यान बरें आयज काम केल्लें आसा. जे 3 कोटी आयज ते आहले ते 5 कोटी केले. कित्याक जेन्ना पंचायत घर बांदूंक वयताले तेन्ना मागीर ते पयशे कमी पडटाले. जेन्ना तांकां ते AC घाल मागीर वायरींग कर तांकां फर्निचर कर ते बरें काम केल्लें आसा. कित्याक तांकां आतां ते इजी जातले आनी बऱ्यान बरें हे आमकां हांगासर पेडण्याकूय लागून हे बऱ्यान बरें हे दिवचे आनीकूय आमचे कित्याक पेडण्यानूय आमचे पंचायत घर आमी म्हाका दिसता ना म्हटल्यार 3 काय 4 आमी ऑलरेडी आमी न्यू फाउंडेशन घालूनय आनी बांदलेली आहा. ते खूब बरें दिसता की बरें काम करता आमचो पंचायत मिनिस्टर. तशेंच हांव सांगूंक सोदता जे पळय आयज जेन्ना हावज नंबर दिता तेन्ना हावज नंबर दिलो काय ते भाव भावांनी झगडी जातात. कित्याक एकूच घर आसता आनी ते भाव भाव सेपरेट रावतले जाल्यार तांकां हावज टॅक्स सेपरेट जाय जाल्यार बायफर्केशन करून तांकां ते हावज टॅक्स दिवचो
कित्याक बायफर्केशन करून दिले जाल्यार तेंची भाव भावांची झगडी जावची ना, ताका लागून म्हाजो इतलो डिमांड आहलो. एंड थँक्स. श्री केदार नायक. I stand to support the demands and oppose the cut motion listed in today's order. Speaker, sir, demand number 13, transport. Speaker, sir, first of all, I would like to thank Honorable Transport Minister for fulfilling the long-pending issue of KTC bus service from Sangolda, Girim, and Mapsa, which is started today morning. हांव खरेंच स्पीकर सर मनाक काळजांतल्यान म्हज्या सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीच्या वतीन आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक थँक्यू म्हणूंक सोदतां आनी सगळ्या लोकांचे थँक्स जे आसा ते तेंच्यांनी सांगलें की तुमकां कन्वे करा म्हणून आनी सगळे सिनियर सिटीजन्स तेंच्यांनी तुमकां ब्लेसिंग्स धाडल्या कित्याक एक लॉंग पेंडींग इशू सिन्स कोवीड टायम देर वॉज नो बस सर्वीस हियर आनी फायनली ती बस सर्वीस आयज सुरू जाल्या. सो ऑनरेबल मिनिस्टर देव बरें करूं. स्पीकर सर, I would also like to bring to the notice of Honorable Minister that limited KTC buses for school and higher secondary school students in my constituency. Speaker sir, कितें जाता जर 100 भुरगीं आसा जाल्यार फक्त 40 जावं 50 भुरग्यांकूच ही सर्वीस मेळटा. लिमिटेड बसी शॉर्टेज ऑफ बसीस आसा तेज्या कारणान. आनी स्पीकर सर हितून कितें जाता जर खंयच्या पेरंटाक 2 भुरगीं आसा आनी एक भुरग्याक पास मेळटा दुसऱ्या भुरग्याक पास मेळना सो कितें जाता तांकां स्पेशली म्हणजे दुसऱ्या भुरग्याक पावोवपाक लागून आपली प्रायवेट व्हेकल घेवन वचून पावचें पडटा. सेकंड स्पीकर सर एकूच क्लास आसता एक क्लासीन अर्द्या भुरग्यांक मेळटा पास अर्दे मेळना सो उरलेली स्टुडंट आसा तेंचे पेरंट्स आसा तांकांय ते सगळे आमचे कडेन अप्रोच जाता आनी तांकां आमकां समजोवपाक त्रास जाता. सो म्हाका दिसता एड्युकेशन हे इम्पॉर्टंट फॅक्टर आमच्या हितून स्टेटान आनी ताका सपोर्ट करपाक लागून म्हाका दिसता एडिशनल बसीस ज्यो आसा ह्यो आमकां घालपाची गरज आसा. स्पीकर सर, म्हापसा मेजर सिटी म्हाज्या कन्स्टिट्युएन्सीक जी तुजी कन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी स्पीकर सर म्हापसा कितें जाता फीश मार्केट थंयच आसा वेजिटेबल मार्केट थंय आसा ऑल द गव्हर्मेंट ऑफिसीस मेजर ऑफिसीस जी आसा सब रजिस्ट्रार ही सगळी एक कडेन आसल्या कारणान थंय ट्रॅफिक जॅम जाता एंड द मेजर रिजन इज पार्किंग. सो ते पुराय रस्तो स्ट्रेच आसा थंय ट्रॅफिक जॅम जाल्लेलें आसता केन्नाय वच आनी फ्रायडे जर तूं गेलो जाल्यार आनी थंय पळोवंक जावपाचें ना इतलें थंय ट्रॅफिक जॅम जाल्लें आसता. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर हांगा पार्किंग स्पेस आयडेंटिफाय करपाची गरज आसा आनी पार्किंग स्पेस करून बेगींतल्या बेगीन ही आमकां थंय करून दिवपाची गरज आसा नाजाल्यार हे ट्रॅफिक जॅम जे आसा हे कंटिन्युअसली थंय उरतलें कित्याक कित्येकशीं वर्सां जालीं तुमकांय खबर आसतली की हे ट्रॅफिक जॅम्स ते एंटायर स्ट्रेचान जाल्लेलें आसा. सो बेगींतल्या बेगीन हितून ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्ष घालचें आनी एका कितें तरी सुटावो काडचो. स्पीकर सर, मोटरसायकल पायलट जे आमचे पयलीं सामके इम्पॉर्टंट सगळे खंयच्याय नाक्यार गेलो खंयच्याय फेरी पॉयंटा कडेन गेलो बस स्टँडाच्या भायर गेलो जाल्यार आमकां कितलेशेच मोटरसायकल पायलट पळोवपाक मेळटाले पूण आयज ही संख्या सामकी कमी जालेली आसा आनी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर रुडॉल्फानी हें मेन्शन केलां म्हणजे तेंचो आतां बिझनस तांकां पयलीं जातालो तसो बिझनस ना आनी ताका लागून एक कमी तांचो धंदो जायत आसा. सो ताका लागून म्हाका दिसता आमी गव्हर्मेंट म्हणून तांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, 2 व्हिलर परमिट्स जी आमी टॅक्सी 2 व्हिलर बायक्स टॅक्सीज केलेल्यो तेन्ना तांकां अश्युअर केलेलें खंय की प्रायोरिटी जी आसा ही तांकां दिवपाची म्हणून आनी एकदां जर ओपन केलें हे 2 व्हिलर टॅक्सी आमचे ज्यो भाड्याक दिता ट्युरिस्टांक जाल्यार तांकां प्रायोरिटीन ह्या हितून स्किमीन घालचें. स्पीकर सर, तांकां पयलीं मेंटेनन्स म्हणून कितें तरी ग्रांट मेळटालो तो मेंटेनन्स ग्रांट सुद्दां आसा तो सुद्दां तांकां स्टॉप जालेलो आसा. सो म्हाका दिसता आमी एका सपोर्ट करपाची गरज आसा. फायनान्शियल असिस्टन्स तांकां पयलीं सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट दितालें पूण म्हाका दिसता हो फायनान्शियल असिस्टन्स तांकां वेलफेअर स्कीम जी आसा होय बंद जालेलो आसा. सो हेजेरूय मातसो आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान थोडो ताण घालचो थोडें लक्ष घालचें आनी आमचे मोटरसायकल पायलट जे आसा जे आमच्या हितून सामके इम्पॉर्टंट म्हणजे मोटरसायकल पायलट फक्त गोंयान पळोवंक मेळटाले हेच्या भायर खंय ना पूण ते आतां कमी जायत आसा. सो हांकां आमकां सपोर्ट करपाची गरज आसा आनी म्हाका खात्री आसा की ऑनरेबल मिनिस्टर हितून लक्ष घालून तांकां मेजर सपोर्ट दितलो म्हणून. स्पीकर सर, वन ऑफ द मेजर एंड व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड टॅक्सी. स्पीकर सर, टॅक्सी आयच्या हितून एक मेजर आमच्या स्टेटान इशू जालेलो आसा. टॅक्सीकार भाव जे दीस रात आपली फॅमिली पोसपाक लागून काम करीत आसा. स्पीकर सर,
I have more than 800 taxis in my constituency. जवळजवळ 800 सुबेज लोक माझ्या कन्स्टिट्युएन्सीन आसा जे टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणून काम करीत आसा. स्पीकर सर, माझी कन्स्टिट्युएन्सी कोस्टल एरियाक लागीं असल्या कारणान सगळे बीच एरियाज लागीं असल्या कारणान आमच्या हितून कन्स्टिट्युएन्सीन मेजर Under Rule 16 Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, माझी कन्स्टिट्युएन्सी कोस्टल एरियाक लागीं असल्या कारणान आणि सगळे बीचेस लागीं असल्या कारणान आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन मेजर लोकांचे प्रोफेशन जे आसा हे टॅक्सी बिझनेस आसा. स्पीकर सर, हे आतांच न्ही जाल्यार कितले जनरेशन जाले, म्हणजे दिस इज ऑलमोस्ट 3rd 4th जनरेशन त्यांचे जे हे प्रोफेशन कंटिन्यू करता आणि ह्या प्रोफेशनाचे कुस्तार तेंच्यांनी आपली घरां बांदल्या, लग्न तेंच्यांनी जाल्या, भुरगीं पोसता, फॅमिलीक पोसता, ते ह्या बिझनेसाच्या हेजेर आनी ते गर्वान सांगता की आपूण टॅक्सीकार आपले पयलींची 2-3 जनरेशनां आसा ही टॅक्सीकार म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका दिसता आफ्टर लिबरेशन आमचे जर टुरिझम सेक्टराक आमी उलयतात, आमी ब्रँड एम्बेसेडर आतां म्हणटात, आफ्टर लिबरेशन म्हाका दिसता सगळ्याकून इम्पॉर्टंट आमचे ब्रँड एम्बेसेडर कोण आशिल्ले जाल्यार म्हाका दिसता आमचे टॅक्सीकार भाव आशिल्ले. तेंचे रिलेशन, पर्सनल रिलेशन तेंचे कडेन आसताले. ते फॉरेनर कित्येकशे परते विजीट करपाक गोंयांत येताले तेंचे हेका लागून, सर्विसीक लागून. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता आमी भरपूर सपोर्ट करपाच्या आमच्या टॅक्सीकार भावांक गरज आसा. स्पीकर सर, हो धंदो जो आसा हो धंदो आमचे नीज गोंयकारां कडेन आसचो, हेका लागूनूय आमी आमच्या गव्हर्मेंटान हेजेर भरपूर लक्ष घालपाक जाय. स्पीकर सर, हे टॅक्सीकार भाव आसा हेंचेर आमचे कडेन एक भरपूर होप आसा. तांकां दिसता की हो गव्हर्मेंट आमचो इशू आसा तो सुटावो करतलो म्हणून. स्पीकर, लास्ट टायम जेन्ना मिटर आयले आनी मिटर घालपाचें जालें, आमकां सगळ्यांक अशें दिसलें की बाबा फायनली हो टॅक्सीचो इशू आसा हो रिजॉल्व जालो, सुटावो जालो. टॅक्सीकार भाव आशिल्ले ते खुशी आशिल्ले की बाबा हे इशू जो आसा हो सुटावो जालो, पळय जाल्यार जावंक ना. तेज्या फुडें वचून स्पीकर सर आतां आमकां कळून आयला की आमी कॅब एग्रिगेटर इंट्रोड्यूस करपाक सोदतात. स्पीकर सर, थोडे ह्या टॅक्सीकार भावांच्या मदीं थोडे ब्लॅक शिप्स आसता, ताका लागून आमी सगळे टॅक्सीकार भाव आसा हांकां आमी वायट म्हणूंक शकना. स्पीकर सर, सगळ्याकून म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट हे आपले पोट चलोवपाक लागून दिलायला मॅडमीनी सांगलां तशें हे आमचे कडेन गव्हर्मेंट जॉब्स मागपाक येना, जावं तेंचे कडेन कितें काम मागपाक येना. तो आपलो धंदो आपूण करता, आपली फॅमिली चलोवपाक लागून ते दीस रात काम करता. सकाळीं 2 उठून 3 उठून ते टॅक्सीचे भाडें घेवन एअरपोर्टार वता आनी खंय वता. सो स्पीकर सर, आमी हांकां भरपूर सपोर्ट करपाक जाय. आनी कितें जालां स्पीकर सर, एक स्टेटमेंट फाटल्या दिसांनी आयलो की हे टॅक्सीकार जे आसा हे टॅक्सी माफियाज म्हणून. हांव हेजेर स्ट्रॉंगली ऑब्जेक्ट करता. टॅक्सी माफियाज आमी हांकां म्हणूंक शकना. स्पीकर सर, आनी एकदां सांगता की थोडे हेंच्या मदीं ब्लॅक शिप्स कोण आसा ताका लागून आमी सगळे तो हे आसा तांकां आमी वायट म्हणूंक शकना. स्पीकर सर, तुमी इमॅजीन करा की हे टॅक्सीकार आमचे भाव आसा, तेंचे फॅमिली मेंबर्स आसा, तेंच्या भुरग्याक फाल्यां कितें जाता आसतलें, ते स्कुलान वता तेन्ना तांकां कितें जाता आसतलें, तेजो बापूय माफिया काय, ती लग्न जाल्ली तेजी बायल आसता तिका दिसता आसतलो आपलो घोव माफिया काय, तेंचे आवय बापूय आसा तांकां दिसता आसतलें की आपलो चेडो माफिया काय. आय स्ट्रॉंगली ऑब्जेक्ट टू दीस स्टेटमेंट स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता अशें स्टेटमेंट आनी केन्नाच फुडें जावंक फावना. आनी फायनली म्हाका दिसता आमी सगळे जर पळोवंक गेले जाल्यार हो पेंडींग इशू फुडें वता. हो इशू अनेकदां सांगता की तांकां भरपूर होप आसा आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन की आमी हो इशू जो आसा तांचो सॉर्ट आउट करतले म्हणून. स्पीकर सर, आमी जर इशू सॉर्ट आउट करतले जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे टॅक्सीकार आमचे भाव आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आसा. सेकंडली स्पीकर सर, आमी रिप्रेझेंटेटीव तेंचे सगळे कोस्टल एरियाचे MLAs आसा जावं मेजर सिटीज कोणाक टॅक्सी लागता, कितेंय डिसिजन घेवच्या पयलीं आमकां कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आसा. ते आमचे कडेन टायम एंड अगेन एवरी टायम ते आपले रिप्रेझेंटेशन घेवन आमचे कडेन येतात आनी आमकां क्वेश्चन करता आमी तुमकां इलेक्ट करून दिलेलो आमचो इशू आसा तो सुटावो जावंक जाय. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर, आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एंड आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर की बेगींतल्या बेगीन हो इशू सुटावो करपाची गरज आसा म्हणून. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 19 इंडस्ट्रीज. स्पीकर सर, industries and industrial estates are set up in order to strengthen state economy and generate employment. Speaker sir, advertisement जे आसा हितून जेन्ना कितें वेकन्सी आयली जाल्यार हेंच्यो वेकन्सीची एडवर्टिजमेंट आसा ही मॅन्डेटरीली आमच्या लोकल न्यूजपेपरांचेर येवपाची गरज आसा. कित्याक आतां स्पीकर सर मॅक्झिमम म्हाका दिसता
जॉब्स जे आसा हे सगळे जॉब्स भायचे आउट ऑफ स्टेट कोण एम्प्लॉईज आसता तांकां वता. स्पीकर सर, आमी हे सेफगार्ड जर करतले आमच्या गोंय लोकलांक लागून जाल्यार आमकां हे थोडे स्ट्रिंजंट स्टेप्स घेवचे पडटले. स्पीकर सर, खंयच्या इंडस्ट्रियल इस्टेटान वचत जाल्यार मॅक्झिमम लोक आयचे पळोवंक जाताले आउट ऑफ स्टेट म्हणजे भायले आसा. सो म्हाका दिसता हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की हेजेर चॅक दवरचो आनी जाता तितले मॅक्झिमम दे शूड बी सम कॅप की इतल्या पर्संट जॉब्स जे आसा हे आमच्या लोकलांक मेळपाची गरज आसा म्हणून. स्पीकर सर, पिलेन इंडस्ट्रियल इस्टेट इन जस्ट 1 more minute. स्पीकर सर, सो पिलेन इंडस्ट्रियल इस्टेट बर्जर कंपनी म्हणून एक कंपनी आशिल्ली 2 वर्सां पयलीं हांगा भरपूर भीषण सारको उजो लागलेलो. एक म्हणजे 2 दीस कंटिन्युअसली म्हाका दिसता थंय फायर ब्रिगेडी आनी फायर फोर्सांनी काम केल्लें बंद करपाक लागून. तेन्ना आमकां अश्युअर केल्लें स्पीकर सर की मेजर आमकां सांगताले की कॉज ऑफ फायर कितें आशिल्लो हो आमकां आयज दीस पर्यंत कांय कळयलो ना. सेकंड स्पीकर सर आमकां सांगलेलें अश्युअर केलेलें की ही फॅक्टरी जी आसा ही कंपनी आसा ही त्या एरियान अनेकदां ऑपरेट करूंक दिवचे ना. स्पीकर सर, ह्या कंपनी कडेन लोक वस्ती आसा, एक सायडीन पिल्लन लागता, एक सायडीन सायपे लागता आनी लोक वस्ती सारकी तेंकून आसा. सो वी कॅनॉट एंडेंजर द लायफ्स ऑफ आवर वोटर्स. स्पीकर सर, सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर की ही जाता जाल्यार खंयच्या दुसऱ्या इंडस्ट्रियल इस्टेटान व्हरची. सो आमचे लोकल जे आसा हांकांय ते कंटिन्युअसली आमकां अप्रोच जाता की इंडस्ट्री सुरवात जाली म्हणून. Speaker sir, last demand number 31 panchayat. Speaker sir, all the panchayats in Goa have maximum staff as BLOs. सगळ्या पंचायतींक हो इशू आसा. Speaker sir, secretary आणि जो मेजर स्टाफ आसा हो BLOs म्हणून काम वता. फ्रायडे सॅटर्डे 2 दीस ते केन्नाच पंचायतीन आसना आनी सॅटर्डे बींग अ हॉलिडे चडशे हिंकां गव्हर्मेंट सर्वंट्स आनीक कोणाक ते जर टॅक्स भरूंक आयले, ते NOCs कलेक्ट करूंक आयले, इन्कम सर्टिफिकेट वेरियस सर्विसीस कितें करूंक आयलो जाल्यार आमकां हितून स्टाफ पंचायतीन मेळना. सो म्हाका दिसता हो मेजर इशू आनी हो कितें तरी हेजेर सुटावो करपाक जाय जाल्यार एक खंय तरी कॅपिंग करपाक जाय की एटलिस्ट म्हणजे मॅक्सिमम ओन्ली 1 स्टाफ कॅन बिकम अ BLO. म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान हेजेर मातशें लक्ष घालचें. स्पीकर सर, पंचायत स्टाफ डजंट गेट द बेनिफीट ऑफ 7th पे. स्पीकर सर, जे उरलेले गव्हर्मेंट सर्वंट आसूं आनीक कोण आसूं ते इक्वली तेंचे इतलेंच काम करता, सगळ्यांक बेनिफीट मेळटा 7th पेचो, पण पंचायत स्टाफाक हेजो बेनिफीट अजून पर्यंत मेळ्ळो ना. म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालून बेगींतल्या बेगीन हांकां 7th पे लास्ट पॉयंट 7th पे कमिशनाचो फायदो दिवचो. स्पीकर सर, टेम्पररी स्टाफ, स्वीपर, डेली वेज वर्कर्स हे कितलेशेक वर्सां म्हणजे कितलीं वर्सां जालीं ते पंचायतींनी काम करता पूण तांकां रेग्युलरायज केल्लें ना, तांकां पर्मनंट रोल्सार ते आयिल्ले ना. सो स्पीकर सर, हे जे स्टाफ आसा म्हाका दिसता तांकां एक कॅप करून 10 वर्सांच्या वयर कोण आसा जावं आनीक कितें हितून ह्या सगळ्या स्टाफांक रेग्युलरायज करपाची गरज आसा. तेंचे स्पीकर सर वर्सां वर्स ते काम करीत आसा, तेंचे फ्युचर आसा. हांव इतलें सांगता आनी स्पीकर सर देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. श्री विजय सरदेसाय. I rise to speak on support of the cut motion moved by me and oppose the demands. Speaker sir, I will first speak on panchayats. Today I am not speaking only as an elected representative, but as a witness to the slow erosion of the very foundation of our democracy, our panchayati raj institutions. Speaker sir, ह्या सरकारान एक grassroots जे power to the people म्हणटाले, हे ग्रासरूटाचेर ट्रॅम्पल करून पांय दिवन म्हाका दिसता तांकां एक मॉन्सून पॉटहोल कसो आसता ते भशेन फ्लॅटन केल्ले आहा. स्पीकर सर, what was envisioned as an engine of decentralized governance, which should have been your front line, सरकाराची जर अवस्था पळयली जाल्यार मॅसेज अशी दिसता की वी फॉरगॉट टू फंड द फ्रंट लायन्स. स्पीकर सर, एक पयली सुरवात करूया. 52% of panchayat funds were lost between 2010 and 24 because the government couldn't manage basic audits and utilization certificate. Out of the 593 crores in finance commission grants, only 290.7 crores reached the people. Where did the rest go? It got stuck in bureaucratic limbo because the audits weren't done, because the utilization certificates were not submitted, perhaps because the government thought that the paperwork was optional, just like your promises. And it's not only the numbers, Speaker sir, it is all about negligence. The only panchayat, Khunchi, Kalangut Panchayat is perhaps Goa's richest panchayat, has not done a single audit in the last 10 years. Speaker sir, 10 वर्सां
This is not financial planning. It is financial vanishing. Speaker sir, तुम्ही कितें केलें? पेपराचेर येतकीर नोटिसी धाडल्यो. Speaker sir, accountability म्हणटी in your department is as invisible as the audit. This is in a nutshell. Speaker sir, आता साकवाळची पंचायत पळोवया. Oppositionan थंय म्हणला की फेक मिटिंग्यो केल्या. 85 lakhs in bills have been approved without discussion. Another 65 lakhs have just slipped through, all without tenders. There was a 9.55 lakh paid to a lawyer without any formal contracts. Speaker sir, अशें दिसता की पंचायती म्हणटा त्यो ATM जाल्ल्यो आहा. पूण ते थोड्या कडेनूच तो पिन आसता. ATM म्हणटा सगळ्या कडेन नासता. तो पिन आसपा जाय. तो पिन थोड्या कडेनूच आहा. So this is not about decentralization. This is about decentralized corruption. Speaker sir, आता पयर आमी पळयली सिओली मारना. थंय लोक म्हणटात की बाबा विलाच येतात सगळ्या कडेन. झाडां उडयतात. रेन वॉटर हार्वेस्टिंग एनफोर्समेंट म्हणटा झिरो आहा. स्पीकर सर, आनी जेन्ना लोक बोवाळ मारूंक लागतात तेन्ना पंचायती कितें सांगतात दॅट वी हॅव नो पावर. पूण जेन्ना बिल्डिंगेचेर सायन मारूंक जाय तेन्ना पंचायती कितें जाता, पंचायती मिनी TCP जाता, टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट जाता. स्पीकर सर, तालिगांव कितें जालें, ड्रिंकिंग वॉटर गॉट कंटॅमिनेटेड बाय रॉ सिवेज. PWDन कितें केलें, पंचायतीक ब्लेम केली. पंचायतीन कितें केलें, PWDक ब्लेम केली. लोकांनी कितें करचें, people have to blame their luck. Speaker sir, because this is the type of governance your government is giving. Waste management front chief minister statement काडिल्लो आहा की 70% of Goa's coastal panchayats have failed at basic garbage collection. But कितें आहा, they failed, but they are not stopping collecting taxes. They are collecting between 360 to 1,000 rupees per household per year. ते collection चालू आहा तांची. सर्विसेस गया काय ना, डस्टबिन गया काय ना, अकाउंटेबिलिटी ना. सो स्पीकर सर, हे डिसेंट्रलायझेशन न्ही, हे डिकम्पोजिशन जाल्लें आहा. आनी पंचायत डिपार्टमेंटान आतां तूं जेन्ना चलयता देन दीस डिपार्टमेंट हॅज बिकम अ अनमिटिगेटेड डिजास्टर. स्पीकर सर, डायरेक्शन ना, ट्रान्सपेरन्सी ना, आनी कितें चुकता तें सारकें करपाची हें ना, विलिंगनेस ना. स्पीकर सर, सरकार उलयता स्वयंपूर्ण गोंय करपाक. तूं खंयच्याय ग्रामसभेन वच, थंय कितें म्हणटात की मिनिट्स फॉर्ज केल्या, लोकांक इग्नोर केल्या, बजेट लूट केला. स्पीकर सर, आतां पळोवया, बजेट फॉर पंचायत दीस इयर इज 312 crores. Actual expenditure in 23-24 was 153 crore. Approximately 1/4 of the revised budget for that year, which was 681 crore. Speaker sir, 23-24 one, 2.5 crores was allocated as grant in aid for village panchayats in North Goa and South Goa. Actual expenditure incurred in North Goa was 2.5 crores. In South Goa was only 52.6 lakhs. कितें खातीर हें? Why are villages in South Goa denied GI funds? म्हज्या मनान एक आवडे कोटंबी पंचायत म्हणून केपेंची आयली. ते म्हणटा आमकां पयशेच मेळना, GI फंड म्हणटा ते मेळूंकूच ना म्हणून आमकां. And they have asked me to raise this in the assembly. Speaker sir, this year you have allocated 2.8 crore for villages in North Goa and 2.8 crores in South Goa. आता हे पैसे GI फंडाचे ते ऑनलाइन ट्रान्सफर कित्याक जायना स्पीकर सर? हांगा ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस चीफ मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें, अजून मेरेन ते कित्याक जायना? कसलो टॅक्स लागता मदीं असो? आनी यू कंपेर दीस टू अदर स्टेट्स. केरळान एक सुलेखा सिस्टम म्हणून आहा, कर्नाटकान एक पंचतंत्र म्हणून आहा, ओडिशान एक प्राय सॉफ्ट म्हणून आहा, तेलंगणान ई पंचायत सिस्टम लिंक टू IFMIS म्हणून आहा. Speaker sir, these are basically states that are ensuring accountability, transparency and real-time public access. गोंयांत एक ट्रान्सपेरंट ऑनलाइन सिस्टम डायरेक्ट ग्रांटीन एड ट्रान्सफर करपाक करूंक पावूंक ना, and it clearly reeks of corruption. Speaker sir, स्वच्छ भारत ग्रामीण म्हणटा तातूंत we were allocated 83 crores last year, which was reduced to 20 crores in the revised budget. What is the reason for this reduction? This year it is 30 crores. And Mukhyamantryaan म्हणला की 33 crores will be spent on biodigester toilets for households at subsidized rate. Speaker sir, Goy is not ODF. Open defecation free म्हणटा ती खबर नाच.
काणकोणा गेलो श्री स्थल पंचायत म्हणटा थंय 164 टॉयलेट एप्लिकेशन्स आर पेंडिंग. क्लियर डायरेक्ट येता हांव सारको. तुम्ही वगीत ते हांकां सेंट्रल इंजिनाक कॅडबरी दिल्या आनी आमी ODF म्हणून सांगून केल्या पूण एक्चुअल ODF नात तुम्ही. स्पीकर सर, साऊथ गोवा जिल्हा पंचायतीन डिस्ट्रिक्ट डेव्हलपमेंट प्लॅन म्हणून केला फॉर 24-25, बट नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतीन प्रिपेअर करूंक ना. 20 crores that you give the जिल्हा पंचायत is less. स्पीकर सर, जिल्हा मेंबर सांगतात की आमकां पयशेच मेळना म्हणून आनी खूब जाण हांगा आमदार आहा ते आदले जिल्हा मेंबर आशिल्ले. आज चड करून जिल्हा मेंबर म्हजे म्हऱ्यान आयल्या ते BJPचे. ते म्हणटात तूं मातशें हें रेस कर म्हणून, कित्याक आमी आमचे पार्टीन आमकां सामकें सोलार मारल्या म्हणून. दे डोंट केअर फॉर दे ओनली नीड अस फॉर इलेक्शन्स. हे म्हाका डायरेक्ट सांगलां अशें. ही उतरां तेंची बरोवन हाडल्या आमी सारकी. आणि हे सगळे BJPचे चुकून बुजून आमचे पार्टीचो कोण MGPचो बी कोण नाशिल्लो, BJPचे. स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टरान अनाउन्स केलें की ऑनलायन पेमेंट फॉर ग्राम पंचायत सर्विसीस. म्हाका एश्युरन्स जाय मंत्र्या कडच्यान की तातूंत एडिशनल सर्वीस फी GST BST लागची ना. चीफ मिनिस्टरान स्पीकर सर सांगलें की 8 कोटी रुपया आपूण विकर पंचायतींक दितलो म्हणून. पूण 23-24 हें बजेट आशिल्लें 9.34 crores. 22-23 आशिल्लें 13.94 crores. म्हळ्यार बेसिकली देंवयला आनी हड्डे वयर काडून शो ऑफूय केला. स्पीकर सर, grants to local bodies under 15th Finance Commission have been reduced from 134 crores revised last year to 37.2 crores this year. म्हळ्यार कितले देंवला ते पळय तूं. These funds are meant for panchayat infrastructure. So, in other words, our panchayats will get nearly 100 crores less this year. So, जे मुख्यमंत्र्यान अनाउन्समेंट केला 5 कोटी पंचायत हॉलांक आणि मार्केटांक म्हणते इज एक्चुअली पीनट्स. स्पीकर सर, 500 प्रोजेक्ट पेंडिंग आहा अंडर द 15th Finance Commission. You can go into the LAQ number 103 dated 23rd July of 25. स्पीकर सर, सरकार कितें करता ह्यो फायली क्लियर करपाक? काय ब्रायब फारीक करची पडटा हो क्वेश्चन. स्पीकर सर, तिवी पंचायतीन 1.5 कोटी रुपया 15th Finance Commissionaचे पयशे आहा. दिस हेज बीन अनस्पेंट आनी थंय ते क्लियर कशेंच जायना. स्पीकर सर, सरकारान बेसिक इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर एक्झाम्पल क्रेमेटोरियम बरियल ग्राउंड म्हणटा ते करूंक फेल जाल्या. हाऊस कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केली. जेन्ना ते बांदले देवर ऑफ सच पुअर क्वॉलिटी दॅट 5 वर्सांनी ते काबार जाले. हे आमी पेडण्या पळयलां. मोर्जी क्रेमेटोरियम बिल्ड बांदलो CRZ एरियेन. सरकारान ऑल्टरनेटिव्ह सायट आयडेंटिफाय करूंक ना. आता तो क्रेमेटोरियमाक डिमॉलिशन आयिल्लें आहा. सो हें तुमचें प्लॅनिंग. स्पीकर सर, हांगा पंचायत सेक्रेटरी अशें आहा जे सामके सरकारी जावूंय जाल्ले आहा. ते कशेंच ट्रान्सफर जायना स्पीकर सर. आनी हे पंचायत सेक्रेटरींक दवरल्यात पंचायतीचे सरपंच आनी इलेक्टेड बॉडींक हॅरेस करपाक. एक लातंबरसे पंचायत म्हजे म्हऱ्यान आयली. तांचो सरपंच आहा डॉक्टर रामा गांवकर. बरो तरणाटो, डायनॅमीक. मुखेलमंत्री ताका वळखता. पूण ताजे पंचायत सेक्रेटरी एक अशोक नाईक म्हणून ताका दवरला. हांव मुद्दाम नांवां घेता. जो एक्झॅक्ट उलटेच रिकॉर्ड करता. तो जर म्हणटा हे दावे जाल्यार तो उजवे म्हणून बरयता. थंय मिनिट्सूच ऑपोजीट रिकॉर्ड करता. ताका दवरलात तें करपाक स्पीकर सर. सो तो मिटिंग्स रिकॉर्ड करता विदाउट कन्सेंट. इरेग्युलर ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट इश्यू करता. सरपंचान डायरेक्टर पंचायतीक बरयलें. एक्शन काय जायना. आनी हांव मागता स्पीकर सर, हाजेर जर तूं क्लियर येना हांव पर्सनली हाजेर विजिलन्स कंप्लेन घालतलो. स्पीकर सर, आता पंचायत सेक्रेटरी साऊथ गोंयचे पळय. साऊथ गोवान स्पेशल सेक्रेटरी आहा. एक पंचायत सेक्रेटरी न्ही, एक ग्रामसेवक. ग्रामसेवक म्हणटा कितें, तांणी खरें फील्ड वर्क करपा जाय. तांकां केल्या बाउन्सर ऑफ द गव्हर्मेंट. सरकारी बाउन्सर केल्या आनी ते पंचायत दादागिरी करून चलयतात. स्पीकर सर, सांकवाळ पंचायतीन पळय एक ऑर्विल क्लिंटन वालिस म्हणून आहा. ताजे हांवें एक तो एक्टिविस्ट बाब रामा काणकोणकाराच्या आंगार वता तो. सगळे गोंयान हो व्हिडिओ पळयलो. ही दादागिरी सारकी. ताणें ताजेर केस केली ST एट्रॉसिटी म्हणून. कंप्लेंट रजिस्टर जाली, FIR जावंक ना. सो इतलो सरकार प्रोटेक्ट करता स्पीकर सर. म्हजे कडेन डॉक्युमेंट्स आहात.
जे डॉक्युमेंट्स दाखयतात की कलेक्टर अश्विन चंद्रून ताका डिझास्टर मॅनेजमेंट फंड खाले म्हणून ताणें ताका ही कॉल्ड हिम आउट. दिस वॉज बेसिकली रिलेटेड टू शेल्टर होम्स. तेन्नाचे डायरेक्टर पंचायतीन ताका सस्पेंड केलो, पूण मागीर कितें जालें, तो परतो आयलो. सस्पेन्शन रिवोक जालें, होच ग्रामसेवक रिइन्स्टेट जालो आनी रिपब्लीक ऑफ सांकवाळ चालूच उरली. रिपब्लीक ऑफ सांकवाळान कितें जाता, जुवारीच्यो फायली येता, ज्यो जुवारीचेर आमी पयर उलयला न्ही. स्पीकर सर, होच ग्रामसेवक आणि एक ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिली एनी अदर बिझनेस म्हणून पंचायत मिटिंगेन. खबरां लायकें कितले फ्लॅट, 2000 वयर फ्लॅट. पुरवणकारा म्हणटा तो प्रोजेक्ट. एनी अदर बिझनेस म्हणून हो ग्रामसेवक जो पंचायत सेक्रेटरी म्हणून आहा ताणें ऑक्युपन्सी दिवन सोडली. 2000 फ्लॅट. 2000 फ्लॅटान जर 4 लोक आयले जाल्यार कितले लोक जाले, ते मतदारसंघात 8000 लोक जाले पयले धपक्याक. म्हळ्यार तो मतदारसंघूच चेंज जावपाचो असो मनीस हो एनी अदर बिझनेसान पास करता. स्पीकर सर, हे ग्रामसेवकान तुमच्या आदल्या साऊथ गोवा बीजेपीच्या प्रेसिडेंटाचेर कंप्लेन केली, ताजेर एक्शन घेतली. बीजेपी साऊथ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटाचेर तुळशीदास नायकाचेर एक्शन जाली, पूण हे ग्रामसेवकाचेर एक्शन जायना. म्हळ्यार तो पॉवरफुल आहा तो पळय तूं. तो सुपर पॉवरफुल जालो ना. तो ग्रामसेवक न्ही, तो पंचायत सेक्रेटरी न्ही, तो सारको सुपर पॉवर जालो मरे. ही इज हॅव्हिंग वेटो पॉवर. स्पीकर सर, हे सांकवाळच्या पंचायतीन बरें कांय तुज्यान एक्सपेक्ट करूं जायना. तांचे कडेन खंय 23 कोटी आसले, आज 11 कोटी जाल्या. थंय तांची सरपंच आहा ती बायल सरपंच, रिजर्व फॉर लेडीज. हे कितें करतात, कोण तरी बसता दादलो आनी एक्टिंग सरपंच म्हणून सायन मारता आनी ते पास करता, आनी हे चालूच आहा. रिपब्लीक ऑफ सांकवाळ. स्पीकर सर, सो हे पळया, ही गत पळया स्पीकर सर. सो आनी हाजेर मागीर तो इश्यू येता की हे सेक्रेटरी म्हणटा ते कोण, इतले हे जे पंचायती राज घुसपायतात तांकां कितें तें जर हांव चिंतून गेलो आनी इन्व्हेस्टिगेट करून गेलो जाल्यार म्हाका मेळ्ळें एक मेन्यू कार्ड. मेन्यू कार्ड म्हळ्यार मायकलाक खबर आसतलें रेस्टॉरंटान येता तें मेन्यू कार्ड. ते मेन्यू कार्डान कितें आहा, कलंगूट, कांदोली, अंजुना 20, आसागांव 10, दुसऱ्या पंचायतीन 2 ते 5. ही गोईंग रेट, हे मेन्यू कार्ड. स्पीकर सर, पिक्चर काडूं येता पॉवरफुल सारकें. बाब मोवीन गुनीन पिक्चर काडपाचो आहा, पूण ते एक बरें हाजेर आमचो भगवान श्रीराम आनी तो एक बोली, एक उतराचो आसलो, एक बायलेचो हें आसलो, कितें म्हणटा तेका, एक पत्नी एक बोली. तसो भगवान श्री रामाचेर मागीर मर्यादा पुरुषोत्तम म्हणटात मरे आमी, मर्यादा पुरुषोत्तम, ताजेर तुमी पिक्चर काडटा आनी हे असले हे तुमी करतात. हांव नको तुवेंच काडप कोणें काडप तें, whether you are the right man, that is for the government to decide. But स्पीकर सर, एक पंचायत सेक्रेटरी एक जाग्यार 2 वर्सां वयर दवरूंक जायना. थिमीची पंचायत सेक्रेटरी आयलो 6 वर्सां जाली खंय. पंचायत मेंबरांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली, सांगले कार्ड हाका म्हणटा कोण जातलो ना. स्पीकर सर, अशें जाल्लें आहा की आज एक नवो पॅटर्न आयला. नवो पॅटर्न म्हळ्यार कितें, आमचे बाब नावेलीचे पंचायतीन, रुमडामोळ पंचायतीन कितें जालें थंय, थंयचे सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच रिजायन जाली, कित्याक तांचे भितर इंटरनल अंडरस्टँडींग आशिल्ली. स्पीकर सर, सरपंच रिजायन जालो मे 29 तारखेक. 2 म्हयन्यांनी म्हळ्यार जुलय 29 फाल्यां जाल्यार मिटींग कॉल करूंक जाय आसली. डायरेक्टर मिटींग कॉल करना, डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन फायल जाता आनी आज आतां थंय 4 जाणांक डिस्क्वॉलिफाय करता. कित्याक एक मदलें स्क्रॅप जे आहा तुमचे बीजेपीचें, ते तुमी एक अपॉयंट केला, तो वापरतात हाका गाळी मारपाक, ताका गाळी मारपाक, खंयची इश्कॉला म्हणून चलयतात. फ्रॉड हो तुजो उर्फान मुल्ला म्हणटालो तो, ते पंचायत करूंक भोंवतालो. तो पंचायत करूंक भोंवता ताची जायना, तुमकां कोण खायना थंय, तुमी काडटात डिस्क्वॉलिफाय करून पंचायत करूंक भोंवतात. आनी हो पॅटर्न जाला. हो पॅटर्न कित्याक सांगता हांव तुका, नावेलीनूय सेम जालें. थंय एक सरपंच रिजायन जालो आनी ताचो दुसरो आहलो तो पावलो म्हणटा येवपा आहलो. मदींच
लास्ट मिनिट 1 डे बिफोर इलेक्शन पोस्टपोन जाता कित्याक तांचेर कोण तरी केस घालता ते पोर्चुगीज सिटीजन म्हणून. अरे डायरेक्टराक तुम्ही अशें कित्याक करूंक लावनाका. मीटिंग एज पर द एक्ट हॅज टू बी हेल्ड. यू कॅनॉट जस्ट पोस्टपोन द मिटिंग्स. सो म्हाका हे स्पीकर सर हे कळना कितें तें. राय म्हणटा ते पंचायत सेक्रेटरी असो हाडला जो स्टाफ सॅलरी दिना. 2-3 महिने जाले स्टाफ सॅलरी दिना. जगपार म्हणतो तूं जात ते कर. स्पीकर सर तो स्पेशल नोटीस स्पेशल मिटिंगेची नोटीस काड म्हणल्यार तो काडना. ताका हाडलाच हॅरेस करपाक न्हू ते सगळे म्हणटात स्पीकर सर. सो अशे सायडीन हे सेक्रेटरींक जेन्ना आमी इतले उलयतात बट एट द सेम टायम सोशल स्टाफ जे 191 पंचायतीन आहा तांकां 7th पे कमिशन म्हणजे इम्प्लिमेंटेशन गेले 9 वर्सां पेंडिंग आहा तेय करचे म्हणून हांव मागता. करप्शन तांकां करूंक दिवं नाका पूण जे कितें वॉट इज ड्यू टू देम शूड कम टू देम. They are also demanding common cadre. These are the people who are working on the ground. You need to take care of them, Speaker sir. फक्त अंत्योदय सर्वोदय ग्रामोदय म्हणून जायना. You have to stand with your grassroots level employees. Speaker sir, खंय कितें जालें टायम पळय म्हणजे वकलांय बरी आहा आनी घड्याळूय पावरफूल घालता हांव. वगीत बेल बांदनाका. स्पीकर सर आतां येता हांव तुमचे वास्कोचेर येवया ट्रान्सपोर्टान वास्को तुम्ही कसले केला सारकें पावरफूल केला मरे तुम्ही. 70-30 जे हाडला तो बस स्टँड करपाक ते बस स्टँडान मेळटा कितें तुमकां. स्पीकर सर ते तर PPP म्हणून केला पळय तुवें NBCC ते बेड्यो तुमकां लास्टाक आहा. एरिया कितली आहा तातून 29,243 स्क्वेअर मिटर्स KTCचे ओन्ड. हातून तो जो NBCC म्हणटा तो दितलो कितलो तुमकां 11,243 11,243 कितें दितलो प्लेन ग्राउंड रे. आनी उरिल्ले हाजेर तो 200 FIR करून बांदून वतलो. हो आतां आमचो PPP फॉर्मुला हो. आतां मायकल तूं बिल्डर तूं सांग कितें कशें आसता तें. जेन्ना कमर्शियल आसता ते 50-50 आसपाक जाय. हे 70-30 जालें कशें. स्पीकर सर हे रियल इस्टेट स्कॅम वो टेंडर केल्लो 2016 97 crores सिम्प्लेक्स म्हणटा ताका दिल्ले 20% पायलिंग वर्क जाल्ले. स्पीकर सर ह्यो फटाफट करून जे कितें क्लियर केला हे क्लियर कट म्हाका दिसता ह्यो बेड्यो तुमकां आहा. आतां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचेर येता हांव. बजेट आहा 339.7 crores. बजेट आहा 339.7 crores पूण गोंयची जनता तुमकां दिता 520 crores. कशी दिता इन टॅक्सीज सेस एंड फीज. Speaker sir, what are the Goans getting in return? Jennifer Monserrat, I think, has just given the reply. Bad infrastructure. सगळें तुमच्या घरचं आहे तुमच्याकडच्यान तुमकां मेळा. Speaker sir, people are burning their savings on high vehicle taxes, loan interest, rising insurance premiums. Speaker sir, motorcycle and scooter registrations have jumped 8.4%, four-wheelers 7.5%. हे कित्याक? This is compulsion born out of neglect. Speaker sir, इलेक्ट्रिक म्हणटा ते कांय जावंकूच ना. सो बेसिकली वी आर एम्प्टी प्रॉमिसेस झिरो डिलिव्हरी. सांगलें कितें की 200 नवी बसी येतल्यो म्हूण कदंबाक इलेक्ट्रीक बसीस EVs आयल्यो कितल्यो 141 उरिल्ल्यो गेल्यो खंय विकून खाल्यो काय कितें जाल्यो. स्पीकर सर तुम्ही म्हणलें की कन्स्ट्रक्शन करतले ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर एफिशियंट ट्रान्सपोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन एंड ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट लँडेड पाटो. New bus stands at Penjim, Margaon, Mapsa under PPP. असली PPP आमकां नाका फातोर्डान. हे 70-30 करून खावपाची PPP हांव एलाव करपाचो ना. ती तुमचे वास्कोन तुमी करा. तुम्ही कशें करता तें नका. तुमकां लोक विचारना कशें तें म्हाका पडना प्रश्न पडटा. स्पीकर सर मल्टी मोडल ट्रान्सपोर्ट विथ ITMS ऑटोमेटेड फेअर कलेक्शन मेजॉरिटी ऑफ पब्लिक ट्रान्सपोर्ट ऑन इलेक्ट्रिक व्हेकल्स faceless online system driven operation. Yes, सगळे बरे आहा. But this comprehensive mobility plan म्हणटा तो has been dumped in the dustbin. Speaker sir, म्हाका दिसता every single promise has been broken. This is not only sheer inefficiency but lack of conviction. Speaker sir, public transport is on the verge of collapse. तू वच आनी पळय कदंबा बस स्टँडाचेर शटला खातीर 20 मिनटां रावचें पडटा. Routes shut down at 7 PM.
stranding workers and students. There is no synchronization between Kadamba and private buses. 90% of the roads lack public transport infrastructure. No survey of bus stops, rickshaw stands. In Vasco, buses stop every 40 meters between Vasco and airport. Near Gurudwara, Masjid, Bobby Bar, हे म्हाका सारखे सांगला रे. हे अशें जाल्लें आहा. Speaker sir, enforcement खंय आहा? Speaker sir, pilot, the cheapest mode of transport have dropped from 1267 to 1235. Rickshaws 1208 to 1182. म्हळ्यार कितें? बहुजन समाजाचे लायव्हलीहूड, बारीक मनशाचे लायव्हलीहूड हे पसून देवना. कित्याक तुम्ही फक्त भाशणां दितात, फुडलें कांय करनात. स्पीकर सर, आता जे कितें डिकेड ओल्ड प्रॉमिस आहा तुमची पणजे, म्हापसा, मडगांव, तुम्ही कितें केला? ट्रान्झॅक्शन एडवायझर म्हणून घेतला. कोण ट्रान्झॅक्शन एडवायझर? डेलॉयट. डेलॉयटाचे रिकॉर्ड कितें? ILFS स्कॅमान तांचेर टेंटेड म्हणून आहा. स्पीकर सर, PPP म्हणल्यार कितें? मनोहर पर्रीकार म्हणटालो पाड पडिल्ले प्रोजेक्ट म्हणून. स्पीकर सर, आमकां जाय क्लीन, एफिशियंट, फंक्शनल बस स्टँड्स विथ प्रॉपर पार्किंग अँड ट्रॅफिक मॅनेजमेंट. रियल इस्टेट स्कॅमा नाका आमकां. स्पीकर सर, आता तू साध्या हाजेर वच. सुदीप तामणकाराक मेळ्ळो जाल्यार तुका सगळें कळटा तें बसवाल्यांचें. 2013 खंय पर्रीकारान पास स्टार्ट केले कदंबा ट्रान्सपोर्टाक. ट्रान्सपोर्टाक पास स्टार्ट करतना ताणें 70% डिस्काउंट दिलो. जे आता हे रोरो फेरीक मागतात पळय डिस्काउंट, तो बेज तो कित्याक पर्रीकारान थंय KTC बसीचे हे हाडले, कितें ते पास हाडले आनी 70% डिस्काउंट दिलो. प्रायव्हेट ऑपरेटर कोर्टान गेले. कोर्टान वतकर सरकारान कितें केलें? तांकां 3 रुपया पर किलोमिटर आनी इन्शुरन्स 20,000 रुपया पर इयर दिवपाक केलें. पूण त्या सरकारान ते कांय केलें ना. पार्सेकार सरान त्या बावड्यान सगळें क्लियर केलें. मागीर हो मुखेलमंत्री आयलो आनी जून 2018 मेरेन बेनिफिट्स दिले. ताजे मागीर ह्या 26 मार्चाक जेन्ना बजेट प्रेझेंट केलें, तांणी म्हणलें की एक प्रोविजन कर आनी पे ऑल अवर ड्यूज. केलें ना. दे वेंट ऑन स्ट्रायक. स्पीकर सर, राव, आनी एक डिपार्टमेंट उरला, सांगता तुका, आयक आतां कशें तें. मागीर स्टोरी आयक. हें जातकर हे बसवाल्यांनी कितें केलें? ते म्हळ्यार तुमचे कडच्यान ते पयशे आमकां मेळना. डायरेक्ट चॅक पोस्टार केले आनी जो कितें हप्तो घेता पळय RTOचो ऑफिसर, ते हप्ते बोल्सांत घालून ते घेवन गेले. फकाणां न्ही, खरी खबरी, चॅक कर. 3 दीस ताणें केलें. 3 दीस करतकर फ्युअल सबसिडी फारीक जावपाक लागली. सो सरकाराक खंयची भाशा समजना ती पळय तूं. स्पीकर सर, ही आता ऑर्डर तुम्ही फ्युअल सबसिडीचे दितात. आता म्हजी बसीचेर या. म्हजी बस 2023 म्हळ्यार 16 ऑगस्ट 2023 मडगांवां सुरवात केली. सगळे बस ऑपरेटरांक जॉईन करपाक लायले. बस ऑपरेटरांनी कितें म्हणलें की तुमी आमचे पयलेच पयशे दिवंक ना, आतां आनी खंयचे तुमी दितले काय म्हणून. पयशे मेळ्ळे 11.66 crores फॉर 57 बस ओनर. आमचे एक आमदार आहा हांगा, ताकाय 1,10,00,000 मेळ्ळे. कोण तो तूं चॅक कर. आता स्पीकर सर, 16 मे 2025 बंद जाली. ही बंद जाली आणि नवी बस स्कीम आयली. ती कितें म्हणटा? 3 रुपया पर किलोमीटर, 10 लाख रुपया पर बस, 30,000 रुपया इन्शुरन्स. अरे तुज्यान 20,000 रुपया इन्शुरन्स दिवंक जावना, आज 30,000 तू कसो दितलो? स्पीकर सर, सो बेसिकली 4 लाख पेंडिंग आहा तुजे आणि तू आता 10 लाख दितलो कशें? सो हे प्रश्न आहा स्पीकर सर. आणि ताजेर आनी एक नवो इश्यू आयला. सेंट्रल गव्हर्मेंट एक नोटिफिकेशन आहा 2018 की इलेक्ट्रीक व्हेकल घेवन जर हांव आयलो बस जाल्यार म्हाका परमिटाची गरज ना म्हणून. हाजो अर्थ कितें? हांव फाल्यां बस घेतली आनी ती लायली जाल्यार तुज्यान म्हाका परमीट पसून दिवपाक गरज ना. लागू जाता. हे हाका तूं कितें करतलो? हाव यू आर गोइंग टू चेक दीस सो दॅट युअर स्कीम ऑल्सो रिचीज and the scheme of the this कितें तें of the बहुजन समाजाचे बसवाले आहात तांचे पोट तूं कसो राखतलो हें म्हाका तूं मातशें सांग. स्पीकर सर, आतां हांव सादें येता म्हणटा तें 7th पे तुका सांगलें हांवें. स्पीकर सर, आतां स्पिकराचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन थंय एक 351 घरां आहा. पणसुळमळ म्हणून कोटीगांव, 67 हाऊसेस. रस्तो ना. रस्तो कसोच जायना. स्पीकर सर, स्ट्रे कॅटल मॅनर्स म्हणून ते भरपूर आहा. पंचायत सेक्रेटरी 7th पेजेर तूं दी म्हणून हांवें तो डिमांड तुका केल्लोच आहा.
टॅक्सी एग्रिगेटराचेर म्हाका दिसता वेन्झी बिन्झी उलयतलो, पूण हांव एकूच तुमकां प्रश्न विचारता. टॅक्सी एग्रिगेटर आमी हाडटले म्हणून तुमी व्हडलो एक अनाउन्समेंट करून हे केलें, कितें केलें, पॉलिसी डिक्लेअर केली. पॉलिसी डिक्लेअर जातकर बॉल जातकर तुमी कितें म्हणटात, तुमचो प्रदेशाध्यक्ष म्हणटा IAS ऑफिसरांक कांय कळना म्हणून. IAS ऑफिसरांक कोणें घाल्ले, टॅक्सीवाल्यांनी घाल्ले काय तुमीच घाल्ले? आनी एक तुमी ही करतात, कितें करतात ती कमिटी करतात. कमिटीचो चेअरमॅन कोण? मुखेलमंत्री. एडवायस कोणाक करतलो? मुखेलमंत्र्याक. कितें फकाणां ही मायकल, कितें तुमी आतां ते टॅक्सीवाल्यांक खेळयतात? तूं तांचे खातीर उलोवपी मरे इतलो, हें कशें अशें? स्पीकर तूं उलय, पूण पॉयंट इज वॉट इज दीस? You all are only coming up with something. You all are saying they are overcharging. Because they were overcharging, you brought that meter, no? What happened to the meter? तो मीटर पडटा 3000 रुपया मरे. तो मीटर तुम्ही घेवपाक लागता 11,234 रुपयांक. टॅक्सी मीटर म्हणटा स्कॅम स्पीकर सर. आणि आता कितें म्हणटा तूं की ते ओव्हरचार्ज करता म्हणून आपण प्रायव्हेट कंपनी हाडटा, अशें जालना न्ही? सो स्पीकर सर तूं एनफोर्समेंट प्रायव्हेट कंपनीक दिता. पयलीं तुवें मिटराक दिल्लें, मिटराचेर पळय तूं मिटराचेर 5000 रुपया जर केले काडले, मायकल तूं मंत्री आशिल्लो आनी 5000 खाल्ले तर कितले मेळपाचे तुका? 12000 टॅक्सीचेर 6 कोटी रुपया मेळपाचे. प्लस ताजेर 4654 रुपीज पर इयर हे आहा, कितें आहा रे टॅक्स आहा, प्लस 1694 एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट. कितें जाय तो मिटर? आनी हांवें पयलीं विचारलें तुका ताजें हें मेळटा काय म्हणून, कितें तें GPS डेटा मेळटा काय म्हणून प्रश्न केलो, तुमी उत्तर कितें दिता? ओन्ली वेन अ कंप्लेंट इज रिपोर्टेड. कितें स्पीकर सर, वॉट अ जोक इज दीस? सो स्पीकर सर हे जे लोकल टॅक्सीवाले आहा, राव 2 मिनटां राव, ना राव स्पीकर सर, लोकल टॅक्सीवाले आहा ते बहुजन समाजाचे. हे लोक आमच्या हांगा बसल्या ते आमदार मायकला सारखे, बाप्पा, सुनील नाईक, सावियो, चेतन कामत, हे सगळे तुमच्या खातीर काम केल्ले आहा. आता तांचे जेन्ना आयला तेन्ना तुम्ही तांकां खेळयतात. तुम्ही तांचे खेळोवं नाका तांकां. गिव देम जस्टीस. मेक इट व्हेरी क्लियर वेर यू स्टँड. स्पीकर सर, गोंयांत गोंयकार 520 कोटी टॅक्सीस फारीक करतात. एक सिंगल टार्गेट विजन डॉक्युमेंटाचे जायना. स्पीकर सर, पब्लिक ट्रान्सपोर्ट इज ब्रोकन. Kadamba is collapsing. RTO is toothless. And what is the minister busy with? He is busy with a movie. He is busy with consultancies. He is busy with tenders. He is busy with cuts. And this is how the transport system crumbles, Speaker sir. So, एक roadmap जाय with clear targets. And that is why I am opposing your demands. Speaker sir, last आता the industry fast cover करता. एक वस्त आहा जी सगळ्याक कळटा. ही कितें की आमचे यूथ म्हणटा ते स्ट्रँडेड आहा. आमचे इंडस्ट्रियल इस्टेट्स आर आयडल अँड प्रॉमिसीस आर गॅदरिंग डस्ट इन गव्हर्मेंट फायल्स. स्पीकर सर, सगळे पळयल्यार सांगतात कितें की बेंगलोर, गुडगांव आर हॉटस्पॉट्स फॉर जॉब्स इन वेरियस IT सेक्टर्स. You have something called a CMI, Center for Monitoring of Indian Economy, that has repeatedly flagged our state as a hotspot for joblessness. कशें ते पळय, Goa has the highest rural unemployment rate in India, 113% as against the national average of 24%. Urban unemployment 87% as against the national average of 54%. Speaker sir, this is not just a statistic, it is a scandal. It is as if our economy has declared unemployment as a favorite pastime. Speaker sir, 19,688 crore proposed investment in the last 10 years. 55,108 projected jobs. किती झाले? 2018 ते आज मेरेन विचारल्यार 14 IPP मिटिंग जाल्यो, 103 प्रोजेक्ट क्लियर झाले, 13 कंप्लीट झाले, 19 आर इन प्रोसेस. जॉब कितले मेळ्ळे? 2,564. Out of which 1,093 are held by Goans and 1,471 by outsiders. कायदो कित्याक हाडिल्लो? कायदो हाडिल्लो गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळपाक. त्योय नोकऱ्यो भायले घेवन वचपाक लागले. कसलो कायदो हाडलो तुमी? आनी कितें जाता हातूंत स्पीकर सर? 22-23 आनूच
20 इंडस्ट्रीज अप्रूव्ह केला 7,905 जॉब्स. Actually employment कितले म्हणा 46, just 46 speaker sir. This is not a hope, this is the government is lost in delusion. Speaker sir, we have glaring vacancies. Town country planning minister September 28, 2024 an म्हणले की 22,000 jobs must be created in the next 2 years or people will have to think differently. Speaker sir, आता मिनिस्टर सांगू लागले थिंक डिफरंटली म्हणून. चीफ मिनिस्टर म्हणला झिरो अनएम्प्लॉयमेंट इज विदिन ग्रास्प. झिरो अनएम्प्लॉयमेंट फिगर्स कितें आहा आनी कितें सांगतात ते पळय तूं. स्पीकर सर हो कितें मॅजीक शो न्ही की तो नाच जाता तो हो कोण तो रॅबीट. स्पीकर सर, ग्रॅज्युएट्स, गोवन ग्रॅज्युएट्स आर फेसिंग विथ ग्रॅज्युएशन टू मायग्रेशन पायपलायन. कितें आता जे उरतात ते दोतोर, डेंटिस्ट, kids in the service industry, others left or joined the pharma sector. Only local industry is the pharma sector, Speaker sir. Speaker sir, leadership disna, dista is just a parade of hollow numbers and empty suits. Speaker sir, amka jay khore industries, not photo ops, real jobs, not job fairs. Speaker sir, not a single major industry has been established after your government has come. What we need, what we see instead is stagnation, a hostile business environment, bureaucratic hurdles. Speaker sir, वो मंत्र्याक एक्सपिरियन्स हा, पुणून लीडरशिप दाखोवंक जाय. आज मेरेन रोड मॅप दिसना, इनोवेशन दिसना, consultation with stakeholders दिसना. Small scale local entrepreneurs are bogged down with licenses, NOCs, inspections. Department continues to boast about ease of doing business. That is absolute no connection with ground reality. Speaker sir, if the policy is so investor friendly, where are the industries? Prashna ha, industry गेल्यो खंय? Speaker sir, industries department 23-24 85 crores दिले. Revise करून 170 कोटी केले. Post COVID recovery म्हणून. Speaker sir, एक साधो क्वेश्चन येता. Expenditure कितलो जालो? Expenditure कितलो जालो? Last year budget slash केले and 74 crores केले. मागीर इन्क्रीज करून 145 केले. आणि आता स्पीकर सर, सरकार व्हडले हड्डे फुलोवन सांगता एक स्पेशल बजेट हेड केला 100 कोटीचो. पण एक सिंगल नया पैसा हाऊस टॅक्स आयडीसीच्या फॅक्टरींतलो तू पंचायतीक दिवंक सोदना. दोन्ही पोर्टफोलिओ तुझोच आहा. स्पीकर सर, कॅश्यू इंडस्ट्री सबसिडी स्कीम म्हणटा ती 10 कोटी 23-24 दिल्ले, एक्सपेंडिचर झिरो. ह्या वर्सा तुका 4.5 कोटी मेळ्ळा. क्लस्टर डेव्हलपमेंट प्रोग्राम म्हणटा तातूंत 2 कोटी बजेटेड आशिल्ले, एक्सपेंडिचर झिरो. ह्या खेपे तुका 1 कोटी मेळ्ळा. कोकण मॅरिटाईम क्लस्टर म्हणून तो लॉन्च केलो 2020 because of pandemic, then by bureaucratic bungling was delayed. 5 years on, we have a logo, we have zero output. Speaker sir, Chief Minister सांगला की जो 5,000 कोटी घालतलो ताका आपण फुल SGST रिएम्बर्समेंट दितलो 5 वर्सांक, 50% वेवर दितलो, स्टॅम्प ड्युटी, सबसिडीज एक्सेट्रा. काबराल कॅल्क्युलेट कर, एक 5,000 कोटीचो मेगा प्रोजेक्ट जर कोण घालून आयलो जाल्यार कितले तुझे पैसे वतले ते जर तुवें चेक केले जाल्यार अबाउट 1,000 crore बेनिफिट जातलो. 1,000 crore बेनिफिट दिवप म्हणल्यार तुझे बजेटा परस मच बिगर. स्पीकर सर, आता तू चेक कर हाजेर कितें ते आयडीसीचे 8 कोटी रुपया 23-24 तू यू अर्नड 44% ऑफ द 18 crore. मात्र इम्पॉर्टंट टॉपिक एम्प्लॉयमेंट, लोकांची नोकऱ्यो. स्पीकर सर, लोक आमकां पळयतात. स्पीकर सर, 17 कोटी रुपया कॅगान म्हणला की SEZ अलॉटिंग रॉंग दिला म्हणून. आता तुम्ही सिप्ला आयला, 9 कोटीक जमीन घेतली, 33 कोटी तांकां दिवंक सोदतात. प्रोक्युरमेंटान इरेग्युलॅरिटीज आहा. आयनेट म्हणटा ते स्कॅम म्हणून GIDC 7.8 crores लागला. हे सगळे स्पीकर सर आसा. ह्या आसतना इन्व्हेस्ट गोवा म्हणटा तो 3 कोटीचो स्कॅम जाल्लो आहा. आणि स्कॅम इतल्या खातीर की 552 पार्टिसिपंट्सान फक्त 50च आयले. दॅट इज 6 lakh पर इन्व्हेस्टर. आणि तू म्हणटा की देर इज नो इरेग्युलॅरिटी. आता हे सगळे जर पळयले जाल्यार म्हाका हे हासप काय रडप ते कळना. स्पीकर सर,
कितें करूं हांव तूं सांग म्हाका आतां स्पीकर सर तुमी सांगता तें करता हांव हांसप काय रडपाचें कितें करपाचें येस आ तुमी सांगपाचें हांसू काय रडू हांवें सांगपाचें हय तुमी सांगपाचें तें करता हांव कितें कळना खातीर हे सगळे जर फिगर आयकले जाल्यार आमकां सगळ्यांक रडूंक ओके तुमी म्हणटा तें करता हांव थँक्यू श्री शंकर वामनकर कोण श्रीमती दिव्या राणी Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. पहिली demand number 13 transportaचे उलयता आसतना I would like to again since 2022 I'm speaking on the same thing every year. पहिली म्हणटा ते आमचो Honda bus stand आसा ताजे बद्दल. This was built by GSIDC and operated by KTCL. पण आता ताजी स्टेट इतली बाद जाल्या बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ मेंटेनन्स एंड इट्स टोटली डिटिरियोरेटेड थंय शॉप ओनर्स आसा कम्युटर्स आसा पण तांकां इतले त्रास जाता बिकॉज शॉप ओनर जी शॉप्स आसा ती लीक जावपाक लागल्या पावसान तर सामकेच त्रास जाता दे आर लुजींग बिजनस बिकॉज ऑफ दीस करंट सिच्युएशन आनी बेजीक मेंटेनन्स ना ताजे बस स्टँडाचे हाजे खातीर खूब लोकांकूय त्रास जाता कम्युटरांकूय त्रास जाता आनी थंय बसी पसून थांबना टायम टू टायम मदींच रस्त्याचेर बसी थांबयतात बसी भितर पसून वचनात खूब फावटी आनी ह्याच बिकॉज मे बी बिकॉज इट्स इन अ डिलॅपिटेटेड कंडिशन सो तुमचे KTCLचे आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स येवन थंय फिजिबिलिटी रिपोर्ट केल्लो तांणी पळयल्लें फॉर अपग्रेडेशन एंड ऑल बट सिन्स 2023 येवन तांणी रिपोर्ट बी केल्लो पण ताजे नंतर कांयच जावं ना एक मेन आसा की द शेप ऑफ द बस स्टँड इट्स लायक अ पॅरेबॉलीक शेप रूफ स्ट्रक्चर ताजे खातीर उदक अक्युमुलेट जाता आनी ताजे खातीर ती लिकेज जाता आनी वॉटर इज सिपींग फ्लडींग जाता सो वीच नीड द रुफींग नीड्स टू बी चेंज इमिजिएटली आनी तांणी फिजिबिलिटी रिपोर्ट केल्लो की ते रुफींग काडून आनी एक फ्लोर बांदपाक जाता इट इज पॉसिबल सो तोय बी तांणी तांच्या डिपार्टमेंटान दे हॅड मेड अ एस्टिमेट आनी आमकां सांगिल्लें की हें पॉसिबल आसा पूण मागीर म्हणलें की बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ फंड्स फुडें कांय वचूं ना सो 15 वर्सां जालीं बस स्टँड पेंट जावना देर इज डॅमेज प्रिकास्ट RCC लॅब्स लायट फिक्चर्स ना बस स्टँड टोटली डार्कनेसान आसा आमचो ताजे बाजू सुंदरसो नवोच फुटसाल ग्रावंड आमी हालींच इनॉग्रेट केला इतले सगळे फ्लड लायट आनी सगळे ताजे बाजू हो बस स्टँड आसा इन अ टोटली डिटिरियोरेटेड स्टेट म्हणटा तसो बस स्टँडाक लायटी ना स्ट्रीट लायट्स ना इलेक्ट्रिकल फिक्चर्स सगळ्यो तुटिल्ल्यो आसा सो मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की मातशें लक्ष दिवचें आनी ट्राय टू टेक दीस बस स्टँड अप अलॉंग विथ द अर्बन बस स्टँड्स आनी इक्वल प्रायोरिटी दियात फॉर रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर अलॉंग विथ अर्बन बस स्टँड्स आनी PPP मॉडेलाचेर तर तुमी तर हो बस स्टँड घेवपाक जातलो जाल्यार खूब फायदेशीर जातलो कित्याक होंडाचो बस स्टँड आसा इट इज लायक अ सेन्सस टावन होंडा म्हणटा तशें इट इज बिटवीन वालपय एंड सांखळी सो वॉटर आनी मेन रोडाचेर आसा वॉटर घेतलो जाल्यार हो खूब रुरल आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव करपाक रुरल फेसिलिटीज इम्प्रूव करपाक हाजो खूब फायदो जातलो आनी प्लस तो तर एक हॉल तर घेतलो बस स्टँडाच्या वयर बिकॉज देर इज सो मच अनयुज्ड FAR विच इज नॉट बीन यूज तो तर एक घेतलो जाल्यार ताजी फायदो लोकल आमचे होंडा पंचायतीक खूब फायदो जातलो ताजो बिकॉज दीस हॉल कॅन बी गिवन आउट ऑन फाल्यां रेंट आनी कितें फॉर मॅरेज ऑर वॉट एवर वीच कॅन क्रिएट इनकम फॉर द पंचायत दुसरें उलयता आसतना मोस्ट इम्पॉर्टंट इश्यू म्हणटा तो आमचो बसीचो आमच्या भागान आमच्यो 8 पंचायती आसा which are at different म्हणजे वेगळे वेगळे जाग्याचेर स्प्रेड ओवर कितले तरी किलोमिटर्स सो आमकां फर्स्ट ऑफ ऑल आय वूड लायक टू थँक द ऑनरेबल मिनिस्टर एंड KTCL चेअरमॅन की फायनली खूब वर्सांनी आमकां KTCL बस मेळ्ळी फ्रॉम पर्ये टू वालपय वाया मोर्ले फॉर भूमिका संस्था आय एम व्हेरी व्हेरी ग्रेटफूल टू देम की फायनली जो डिमांड आशिल्लो स्कुलाचो कित्याक भुरगीं दे कम फ्रॉम डिफरंट पंचायत्स इवन फ्रॉम आउटसायड सत्तरी सो तांचे खातीर ही डेडिकेटेड एक बस भूमिका खातीर मेळ्ळी आय एम रियली रियली थँकफूल टू देम पण अलॉंग विथ दीस मागता की आमकां बाकीचे जे बस रूट्स आसा आमचे ते मातशे बेगीन इम्प्लिमेंट जावचे म्हणून
I welcome the decision of the government to revamp the existing Maji bus scheme, which allows private operators to retain full fare revenue against the earlier model. पण ह्यो ज्यो बसी आसा तांच्यो ज्यो खूब 15 वर्सां जाल्यो बसी म्हाका दिसता त्यो आतां स्क्रॅपाक गेल्या ऑलमोस्ट 54 बसीस स्क्रॅपाक गेल्या आनी हांवें आयकलां की टील 2027 200 बसी स्क्रॅपा वचपा आसा आनी ह्यो तर आतां तर तांणी त्यो रिप्लेस करूं ना जाल्यार आनीकय आमकां त्रास जातले स्पेशली रुरल भागाक. सो तुमच्यो ज्यो इलेक्ट्रीक बसीस हांव म्हणना की व्हडल्यो बसीस दियात आमकां, इवन मिनी बसीस आसात त्यो आमकां पुरो जाता आमचे धाकटेशे रुट्साक त्यो तर आमकां तर दिल्यो नाजाल्यार माझी बस स्कीम तर रोखडीच इम्प्लिमेंट करून तर आमच्या ग्रामीण भागाक तर ह्यो बसीस मेळ्यो जाल्यार त्यो खुबच्यो फायदेशीर जातल्यो कित्याक आमचे कितलेशे रुट्स आसा कितलीशीं स्कुलां आसा वीच स्टील डोंट हॅव बसीस आनी आमच्या भुरग्यांक किलोमिटर्स चलचे पडटा. स्पेशली एक रूट आसा आमचो वालपोय देडाक बस देडाक स्कूल सुट्टा आनी द स्टुडंट्स हॅव टू गो बॅक टू कोपाड्डे विलेज वीच इज बिटवीन वालपोय आनी थाणे ऑलमोस्ट 4 किलोमिटर तांकां चलून वचचें पडटा दनपारच्या टायमार उपाशी पोटार. सो मागता की जी बस वता वालपोय टू थाणे ती कोपाड्ड्या थांबना पण ती तर थांबली जाल्यार जी बस वता ती इज ऑलरेडी ओवर पॅक ती तर आनी एक तर बस लायली ह्या रुटार खूब फायदो जातलो. त्याच बरोबर GHS थाणे दिस हॅज बीन नोटिफायड एज अ PM Shri स्कूल वन अमॉंग्स द 12 स्कूल्स इन गोवा पण तांची स्टुडंट्स ही आमची 265 आसा पण एकच बस आसा अँड स्टुडंट्स कम फ्रॉम डिफरंट पार्ट्स ऑफ द पंचायत मीन्स ट्रॅव्हलिंग ऑलमोस्ट 20 किलोमिटर्स 15 किलोमिटर्स फ्रॉम दिस स्कूल एकच पंचायतीचे इतले आमचे डिस्टन्स आसा. सो एक हो रूट पावना आनी खुबशीं भुरगीं आतां ते स्कूल सोडून डायरेक्ट वाळपय वचपाक लागल्या आनी दे आर लिव्हिंग दिस स्कूल बिकॉज बस सर्वीस ना म्हणून. मागता की तुमी आनी एक डेडिकेटेड बस ह्या स्कुला खातीर दिवची कित्याक दिस स्कूल हॅज बीन नोटिफायड एज अ PM Shri स्कूल आणि आय हॅव स्पोकन टू KTCL अबाउट दीस मेनी टायम्स. सो आमचे जे कितें रिक्वायरमेंट आसा मातसो दिवचो कित्याक ह्या कारणा खातीर बसी ना म्हणून भुरगीं आमची डिस्ट्रिक्ट तालुका लेवल कॉम्पिटिशनांनी भाग घेवपाक पावना. जे NSFQचे सब्जेक्ट्स आसा इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी जावनी एग्रीकल्चर जावनी तांचे प्रॅक्टिकल क्लासेस सांजचे आसता. सो ह्या कारणा खातीर बसी ना म्हणून भुरगीं पार्टिसिपेट करपाक पावना. सो मागता की ह्यो बसी जे आमच्या ग्रामीण भागाक आमची स्कुलाची भुरगीं आसूनी की आमचे ग्रामस्थ आसूनी आमकां जेन्ना बसीज अश्यो मेळना रेग्युलर जाल्यार ताजे खातीर खूब नुकसान जाता की मागता मिनिस्टरा कडेन की आमकां मातशी डेडिकेटेड बस सर्वीस बेगीनचे बेगीन दिवच्यो. दुसरे डिमांड नंबर 31 पंचायतीचे उलयता आसतना आमचे GI फंडाचे आय वूड लायक टू स्पीक. आमचे पर्ये कॉन्स्टिट्युएन्सी आमची 8 पंचायती आसा पण टोटली इकॉनॉमिकली वीक आनी टोटली डिपेंडंट ऑन GI फंड्स. Last 3 years I've been speaking about it and just to let you know ki amche for the last 4 financial years amka GI funds meluna from 2022 23 24 25 आणि आता आम्ही 25 26 पावले 4 वर्ष झाली we have not received GI funds. आणि funds आमचे GI funds they are lifeline of economically weak panchayats like us. आणि हे तर कितें ती बारीक बारीक कामां पंचायत घेता बुश कटिंग आसूनी गटर आसूनी कल्वर्ट्स आसूनी तळी साफ करपाची आसूनी अँड दॅट क्रिएट्स लोकल एम्प्लॉयमेंट. तो लोकल एक कार्पेंटर आसता लोकल गवणी आसता ही बारीक बारीक कामां घेवन आमकां तर स्वयंपूर्ण करपाक जाय आमच्या पंचायतीक जाल्यार 2 मिनटां पंचायतीक तर स्वयंपूर्ण करपाक जाय जाल्यार इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट आमी GI फंड्स आमच्या पंचायतीक दिवपाक जाय कित्याक नाल्यार ही बारीक बारीक कामां पासून पंच मेंबर्स आमचे कडेन येता आनी वी नीड टू डू दीस स्मॉल वर्क्स. सो ही तर बारीक तांकां तर स्वयंपूर्ण करपाक जाय इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की आमकां हे GI फंड मेळपाक जाय. 15 फायनान्साचे पसून I was speaking in the budget also that day. 15 फायनान्साचे only 10 crores has been utilized out of the 128 crores. कित्याक म्हाका दिसता खुबशे UCs बी टायमली सबमिट करूना म्हणून only 10 crores has been utilized. 128 crores sanction जाल्या पण only 10 crores have been utilized. So मागता की 15 फायनान्स पासून तर टायमली तर मेळ्ळे जाल्यार पंचायत can take up a lot of work within their purview. मागता की आमकां ऑन टॉप प्रायोरिटी मातशे GI फंड्स दिवचे टू अपग्रेड द पे स्केल ऑफ पंचायत सेक्रेटरीज फ्रॉम
6th CPC to 7th CPC. All Goa village panchayat secretaries have come to us आणि आमकां representation दिला. कितें जाता पंचायत secretaries from 2007 I think recruitment rulesaचे amend करून eligibility criteria हे केल्या की they have to be graduates and they are all graduates but they are still getting undergraduate pay scale. So तांचे कितें कॅशियराचे काम करतात, अकाउंटंटाचे काम करतात, इंजिनियराचे काम करतात, बाकीचे सगळ्याचे काम करतात. पंचायतीक तर हे वेगळे वेगळे फाल्यां भुरगे दवरचे पडटले जाल्यार खूब नुकसान जातले. म्हणटकच मागता की पंचायत सेक्रेटरीचे जी स्केल आसा ती 6th पेचेन 7th पे करची म्हणून. आणि लास्ट एक इंडस्ट्रीचे उलयता आसतना आमचे सत्तरीन व्हडल्यो व्हडल्यो इंडस्ट्रीज आसा, PNG आसूनी, MRF आसूनी, आमचे नेस्ले आसूनी, पण कितें जाता आमचे लोकल भुरगे जेन्ना थंय कामाक वता तांकां फक्त कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस पसून डेली वेजीसाचें काम मेळटा, कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम मेळना. व्हडले पोस्ट आसा ते सगळे भायल्या लोकांक मेळटा आनी लोकल्स कितले क्वॉलिफायड असले जाल्यार पसून तांकां जॉब्स मेळना. मागता मान्य मंत्र्या कडेन की आनी लक्ष घालचे आनी कितें तरी इंडस्ट्री एक नवी पॉलिसी काडची आमच्या लोकल्सां खातीर. थँक्यू स्पीकर. संकल्प Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Demand number 13, transport. Speaker sir, our government undertakes under the leadership of Chief Minister, Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Honorable Transport Minister Sri Moin Gudino are working hard to safeguard the interest of our various taxi operators in the state and have assured for solution to all the existing issues. Speaker sir, आयज हो म्हाका दिसता जे दिसा आमी इलेक्ट जाला 2022 तो आयज आमी 24-25 आसा, 22 जाले 23 जाले 24 हो 4th म्हाजे मन्सून सेशन आनी ह्या तिनूय मन्सून सेशनाक आमी हो इश्यू आमचो एअरपोर्टा वयलो स्पेशली येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाल्यांचो तिनूय टायम हांवें असेंब्लीन मांडलेलो आसा. अजून पर्यंत हेजेर आमकां सोल्युशन येयलेलें ना. आयज परत हांव 4थे फावट ह्या सभागृहांत मांडटा. स्पीकर सर, आमचे 350 येल्लो ब्लॅक टॅक्सी आसा जे दाबोलीम एअरपोर्टाचेर चालू आसा आनी हे आमचे नीज गोंयकार आमच्याच एरियेचे लोक आमच्या सड्या वयले मुर्मगांव गोवाचे, वास्कोचे, दाबोलीमचे आनी कोर्तालीमचे ह्याच एरियेचे मुर्मगांव तालुकाचे हे लोक जे थंयसर काम करता, येलो ब्लॅक टॅक्सी चलयता आनी आपल्या फॅमिलीचे आपले पोट भरता. हे कितलीशीं वर्सां जालीं थंयसर आपली टॅक्सी चलयता. आयज तेंची वर्सां जावन गेल्लेली आसा. आयज तांकां कसले गव्हर्मेंट जॉब मेळोंक शकना, कांयच ना. आयज तांचो एकूच सोर्स ऑफ इन्कम उरला म्हणटा ती टॅक्सी चलोवन आपल्या फॅमिलीचे पोट भरपाचे. आयज फाटल्या खेपान जाली एक 3-4 वर्सां जाली थंयसर आमची एप बेस्ड टॅक्सी येयलेली आसा जी गोवा मायल्स आनी ही एअरपोर्ट कावंटराचेर येयलेली आसा. हो गोवा मायल्साक जो कावंटर दिल्लो आसा एअरपोर्टाचेर हो फक्त अशा कंडिशनाचेर दिल्लो की ते पॅसेंजराक एसिस्ट करतले म्हणून ऑन एप बेस. बट आयज हे गोवा मायल्स आसा ते कस्टमराक सॉलिसिट करता आनी तांकां टॅक्सी आपली टॅक्सी यूज करची म्हणून तांकां वचून ते तेंचे कडेन उलयता, तेंचे कडेन डिस्कस करता आनी ते आपल्या कावंटराचेर हाडटा. हे खंय तरी स्टॉप जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, गोवा मायल्सान थंयसर चार्ट लिस्ट डिस्प्ले केल्लो आसा पॉयंट टू पॉयंट फेअर एंड रेट चार्ट आनी ते मेन्शन केलेले आसा चीप टॅक्सी सर्वीस म्हणून. हे बेगीनच्या बेगीन हो जो चार्ट थंय लायलेलो आसा 3 सेशन जाले हांव मागीत आसा की हो रेट चार्ज आसा तो काडचो म्हणून थंयचो जे आमचे गोवा मायल्सान लायलेलो आसा तो विड्रॉ करचो म्हणून हे गव्हर्मेंटा कडेन मागीत आसा. जेन्ना ती एप बेस्ड टॅक्सी आसा जाल्यार तांकां तो चार्ट लिस्ट रावपाचो कित्याक गरज आसा? चीप टॅक्सी रेट म्हणून कित्याक रावपाचो? गव्हर्मेंट टॅक्सी म्हणून मेन्शन करपाची कसली गरज? तांकां जे परमिशन दिल्लें आसा दे आर एप टॅक्सी. आयज आमचे जे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले आसा तांकां ऑफिशियली गव्हर्मेंटान तांकां थंयसर कावंटर दिल्लो आसा आनी तांचो रेट मेन्शन केलेलो आसा. जेन्ना थंयसर एप बेस्ड टॅक्सीचो रेट कमी असल्या कारणान जे लोक ते पॅसेंजर येता एअरपोर्टाचेर जेन्ना तेंचेच लोक गोवा मायल्साचे
कस्टमराक सांगता आमचो रेट कमी आसा जाल्यार हे सगळे पॅसेंजर आसा ते सगळे एप बेस्ड टॅक्सीचेर वयता गोवा मायल्सा कडेन वयता आनी आमचो जो स्थानीक लोक आसा जे आमचे लोक आसा आमचे नीज गोंयकार लोक आसा तांकां थंयसर बिझनस मेळना हेच्या लागून येल्लो ब्लॅक वाले टॅक्सी डेली येतात आयजूय येयला न्ही पळय तेंच्यांनी आमकां मेमोरंडम दिला म्हाकाय दिला आमच्या वास्कोच्या आमदाराकूय दिला आमच्या मिनिस्टराकूय दिल्लेले आसा आनी सीएमाकूय दिल्लेले आसा बावडे कितली वर्सां जाले ते तरसता हात जोडून पांया पडटा आमचे कडेन हो चार्ट कार्ड म्हणून आमी तुमचे कडेन काय मागना फक्त तो डिस्प्ले केला तो कार्ड म्हणून आयज खंय तरी आमी आमच्या लोकांची आमच्या गोंयकारांक लागून जर आमी सपोर्ट करूंक शकना एक तो तेंच्यांनी चार्ट लायला तो कित्याक काडना आमी माझो स्पीकर सर हंबल रिक्वेस्ट आसा ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट हेचे लक्ष घालचे आनी तेंचो बेगीनच्या बेगीनचो जो चार्ट लिस्ट लायलेलो आसा मेन्शनिंग चिपस्ट रेट म्हणून तो बेगीनच्या बेगीन काडचो असो हांव एक हंबल रिक्वेस्ट करता कित्याक आयज गोवा मायल टॅक्सीक जे परमीट दिल्लेले आसा ते परमीट कंडिशन दे शूड कीप दॅट जे कंडिशन टॅक्सीक परमिशन दिले आसा दे आर अंडर टुरिस्ट टॅक्सी परमीट म्हणून गोवा मायल्साक जेन्ना टुरिस्ट टॅक्सी परमीट म्हणून आसा गोवा मायल्साचे तांकां कसलोच अधिकार ना तेंची टॅक्सी हाडून एअरपोर्टाचेर दवरपाची जेन्ना जेन्ना तांकां एपाचेर बिझनस येता तेन्ना तर एक तर तेंच्यांनी टॅक्सी आपल्या घरा कडेन दवरपाची नाल्यार ऑफिसांत जेन्ना बिझनस येयलो तेन्ना तेंच्यांनी एअरपोर्टाचेर येवपाची बट आयज ऑलरेडी आमचो एअरपोर्ट इतलो क्रावडेड आसा आनी तेच्या भितर हे टुरिस्ट टॅक्सी गोवा मायल्साची टॅक्सी असल्या कारणान थंयसर सारको म्हाका दिसता गर्दी जावन पडलेली आसा आतां मातशें आमकां आयकपाक येयलेलें आसा स्पीकर सर कित्याक आतां ही गोवा मायल्स आसा ती व्हडल्यो गाडी हाडपाक सोदता म्हणून आर्टिका सारकी इनोवा सारकी जर ह्यो असल्यो गाडयो जर एअरपोर्टाचेर येयल्यो जाल्यार म्हाका दिसता ते व्हडले मॅस जातले कित्याक आमच्या येल्लो ब्लॅक टॅक्सी कॉर्पोरेशनाक खंय तरी म्हाका दिसता त्रास जातले आनी हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन हे मॅस जावपाक दिवं नाका सो दे शूड स्टॉप दीस बाबा जे गोवा मायल्सान हे हाडचे न्हू म्हणून आयज हांव मुद्दम सांगपाक सोदता लास्ट इयरूय तुमकां 2023-24 फिगर सांगलेलो हांवें गोवोरमेंटाक आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक स्पीकर सर परत हांव सांगपाक सोदता द येल्लो ब्लॅक टॅक्सी ऑपरेटर पेज GST रॉयल्टी रेंट फॉर द काउंटर पार्किंग रेंट टोल विच इज द रेव्हेन्यू टू द गव्हर्मेंट हे कोणूच कशें करना हे येल्लो ब्लॅक टॅक्सी ऑफिशियली थंयसर सगळे पयशे भरता GST paid for the year 2024-25 is 22,20,343. They pay counter rent for rupees 36,000. Counter rent pay करता 36,000 per man. That comes to 4,32,000 yearly. Royalty जे pay करता the 70 rupees per trip for 2,000 for year 2024-25. As per the royalty pay at the rate of 70 rupees is 1,20,80,425. टोल जे पे करता 50 रुपीज पर ट्रिप 350 गाडी आसा दिसा 2 ट्रिपी मारले जाल्यार 700 into 50 rupees into 1 month into 12 months comes to 1,26 lakhs ये ते पे करता पार्किंग रेंट फॉर रुपीज 1,20,000 per month पे करता पार्किंग रेंट येलो ब्लॅक वाले 1,20,000 per month that comes to 14,40,000 yearly. Water bill and electricity bill 3,000 per month pay करता that comes to 36,000 yearly. या सगळं जर कॅल्क्युलेट केलो जाल्यार it comes to 2,88,08,768 rupees. That is almost 3 lakhs rupees. येलो ब्लॅक वाले आमच्या गव्हर्नमेंटाक रेव्हेन्यू दिता आणि त्याच्या भितर जर कॅल्क्युलेट केला जाल्यार एक टॅक्सी वालो डिवाइड केले जाल्यार 1 लाख रुपया आपलो इन्कम गव्हर्नमेंटाक पे करता आणि इतले असताना सुद्धा जाल्यार म्हाका खूप वायट दिसता ओ थंयसर टॅक्सी हेचे गोवा मायल्सान कित्याक रेट डिस्प्ले केला कित्याक लागून आयज खंयसरूच येल्लो ब्लॅक वाले ओपोज करना गोवा मायल्साक ते क्लियर म्हणटा आमी तांकां ओपोज करना तांकां तांचो धंदो करूनी तांकां एप बेस्ड परमिशन दिला तांकां करूनी फक्त आमचो रेट चार्ज घातला तो काडचो म्हणून आणि जेन्ना गव्हर्नमेंटाक इतले रेव्हेन्यू दिता जाल्यार म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट ऑन बिहाफ ऑफ ऑल दीस येल्लो ब्लॅक टॅक्सी फेलो कित्याक बाबा हो चार्ज काडचो म्हणून आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट हेचे लक्ष घालून हे बेगीनच्या बेगीन काडचे म्हणून स्पीकर सर जो आयज आमी पळयता टॅक्सीचो इश्यू चल्ला गोंयांत आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कांय ना म्हणल्यार 500 सुमार टॅक्सी भाव म्हाजे थंय आसा आयज खूब वायट दिसता कित्याक टॅक्सी भाव आमचेच भाव गोंयकार
कित्याक आयज गोंयांत म्हणटा तो फक्त गोंयकारांचो बिझनस म्हणटा तो फिशींग बिझनस आसलेलो बार एंड रेस्टॉरंट आयज ते सगळे भायल्या लोकांच्या हातीन वयपाक लागलेले आसा. हो टॅक्सी बिझनस आसा तो आमच्या गोंयकारांच्या हातीन आसा. आयज म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट जी तेंची ग्रीवन्सीस आसा तेंचे जे दूख आसा ते खंय तरी तेंचे अंडरस्टँड जावन म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन तेंचो इश्यू सॉर्ट आउट करून घेतलो म्हाका पूर्ण खात्री आसा. स्पीकर सर म्हाका फक्त ट्रान्सपोर्ट लागता, म्हाका पंचायत लागना, इंडस्ट्री लागना, कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पंचायतूय ना आनी इंडस्ट्री ना. हांव फक्त ट्रान्सपोर्टाच्या उलयता, म्हाका एक आनी 1-2 मिनटां दी स्पीकर सर. स्पीकर सर आयज आमी पळयता कितें आमचो वास्कोचो बस स्टँड अजुनूय पेंडींग आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा कित्याक आमचो ऑनरेबल MLA वास्कोचो हो कंटिन्युअस फॉलोअप करीत आसा आनी हो बेगीनच्या बेगीन जातलो. आयज जो KTC शटल बस सर्वीस आसा वास्कोची ही खरीच वायट कंडिशन आसा. आयज ताचो इरेग्युलर बसीस आसा, टायमाचेर बसीस येना आनी जे लोक सकाळचे मडगांव पणजे कामाक वयता ते टायमार पावना. ते बसी जी आसा इज व्हेरी बॅड कंडिशन आनी ते लिकींग जाता, थंयसर सगळे उदक भितर येता. देर इज नो प्रॉपर शेड फॉर द पीपल जे लायनीक रावता ते कावंटराचेर, तांकां पावसाच्या दिसान सगळे भिजता ते लोक. थंयसर म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान हेजेर बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालचें. आय एप्रिशिएट मिनिस्टर for transport minister for introducing electricity buses which has given a much needed comfort zone for the people of Goa and also to the environment. तशेंच माझी बस स्कीम. स्पीकर सर मुद्दाम ह्या टॉपिकाचेर कित्याक हो म्हाजो कॉन्स्टिट्युन्सीचो टॉपिक. द बसीस जी बस आमची सडा, पेंजीम आनी मालवण जी सकाळची 8:30 सुट्टाली फ्रॉम सडा has been stopped for last 1 month. कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन चडशे लोक जे आसा ते मालवणचे लोक आसा, वेंगुर्ल्याचे लोक आसा. हे लोक माझे कॉन्स्टिट्युन्सी आसा आनी हांगरसून डेली तशीच एक बस असलेली जी सडा, पंजीम, वेंगुर्ला, एक मालवण जाली, एक वेंगुर्ला वयताली. वेंगुर्ला मालवण वयताली ती 8:30 वयताली आनी वेंगुर्ला वयताली ती सकाळची 6:10 सुट्टाली. ह्यो दोनूय बसी थंय स्टॉप जाल्लेली आसा. हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन ह्यो बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट करची कित्याक आतां चतुर्थी येता आनी हे लोक सगळे आपल्या गांवांत चतुर्थी मनोवपाक लागून वयता. तेज्या लागून ह्यो बसी दोनूय बसी जी आसा मालवण आनी वेंगुर्ल्याचे बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट करची. तसोच ऑनरेबल मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट येयला, हांवेनूय रिक्वेस्ट केलो आसा कित्याक जी आमच्या सड्या वयरसून टू आमचे दोडामार्ग आनी म्हटल्यार वनौशी म्हणून गांव आसा थंयसर वाया पेंजी, म्हापसा, होसनोरा, दोडामार्ग, मणेरी, कुडसे आनी मागीर ते वनौशी म्हणून गांव आसा. हो प्रपोजल दिलो आसा बेगीनच्या बेगीन करचो. लास्ट पॉयंट चड टायम घेनासतना स्पीकर हांव मिनिस्टराक मुद्दाम सांगपाक सोदता आमच्या वास्कोची जी डेम्पो कॉलेजीन स्टुडंट्स वयता वास्कोसून म्हणल्यार सड्या वयली म्हणल्यार मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी, वास्को कॉन्स्टिट्युन्सी आनी आमची दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सी हांगरसून 68 स्टुडंट डेली वयता सर आमच्या डेम्पो कॉलेजीन बांबोलीम आनी थंयसर टोटल 68 स्टुडंट आसा. आनी हांव मागता एक डेडिकेटेड KTC बस तांकां अरेंज करची ह्या स्टुडंट्सांक सकाळची थंयसर वयपाक लागून कित्याक खूब तांकां हार्डशीप जाता पेरंट्सांक आनी खूब जाणांनी हो इश्यू घेवन म्हाजे कडेन येयलेलो आसा. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसा सर, तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसा आनी वास्कोचे हे लिस्ट 68 विथ एड्रेस आनी तेंची नांव हांव मिनिस्टराक हँड ओवर करता. तुमी मुद्दाम हे चॅक करा. हे सगळे आमच्या मुर्मगांव, वास्को आनी दाबोलीचे आसा. स्पीकर सर तेचेर मातशें तुमकां लक्ष घालपाची गरज आसा. स्पीकर सर बाकीच्या इश्यूआचेर हांव आनी उलोवपाक टायम ना बट हांव जे पॉयंट्स हांवें मांडलेले आसा मागता. इवन आमचो जो पायलटाचो इश्यू आसा मोटरसायकल वाल्यांचो हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. तेंच्या लागून कितें तरी बेनिफिट्स हे गोवोरमेंट हाडटले, स्कीम हाडटले म्हणून हांव पूर्ण विश्वास दवरता आनी परत एकदां हांव तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. Speaker sir, I support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, demand number 13 transport. सुरुवात करताना पहिली म्हटल्यार इम्पॉर्टंट आम्ही ट्रॅव्हल करतात स्पेशली नॉर्थ गोवा ट्रॅव्हल एंटायर पेडण्याच्यान पणजे येतात तेन्ना आम्ही व्हडले लॉरीज आणि ट्रक्स पळयतात जे कंटिन्युअसली फ्लो तेंचो चालू असता. म्हणजे नोटिफिकेशन काढलेले आहा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान की रातचे 10 ते सकाळी 6 मेरेनूच हे हेवी व्हेकल्स पास जावपाक जाय पूण हे जायना. एवरी म्हणजे खंयच्याय टायमार स्कूल टायम जावं ऑफिस टायम जावं ह्या टायमाचे लॉरीज आनी व्हडले ट्रक्स हे पास जाता. हे बेगिनात बेगीन ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान लक्ष घालपाची गरज आहा कित्याक एक्सिडंट्स चड जावपाक लागल्यात आनी एक रिजन हे आहा. सो हे ट्रक्स आनी लॉरीज बंद करपाची गरज आहा. स्पीकर सर ट्रक ओनर्सांचो इशू तुम्ही पळयता आसतले ट्रक ओनर्साचो इशू चालूच आहा आनी ते निवेदनां दीत आहा सगळ्या आमदारांक मंत्र्यांक सगळ्यांक दितात. आतां ट्रकांचो इशू कितें जाला आता
जेन्ना ट्रान्सपोर्टेशन चालू आहा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट चलतात तेन्ना आमचे ट्रक सगळे ट्रककार भाव आहात ते आपलो बिझनेस चलयतात. पूण हांगासर कितें जाला सेम टॅक्सीचो इशू जाला तसोच आतां ट्रकांचो इशू जाला. हांगा मायग्रंट भायले येयल्यात, लीव एन लायसन मारतात कोणाच्या रुमार रावता म्हणून आनी त्या लीव एन लायसनाचेर तुमी तांकां गाडी रजिस्टर्ड करतात. हे लीव एन लायसनाचेर पयलीं म्हटल्यार तुमी लीव एन लायसनाचेर गाडी रजिस्ट्रेशन ट्रक रजिस्ट्रेट करतात ते बंद करचे. कित्याक भायले एकटो एक लीव एन लायसन घेता पूण ते एका लीव एन लायसनार 5-5 ट्रक घेता. आमच्या गोंयकारा कडेन 5-5 ट्रक घेवंक शकनात. आमचो गोंयकार एकूच ट्रक घेवन पोट भरूंक शकता किंवा हायर सायड 2. पूण हांगासर एका लीव एन लायसनाचेर ते 5-5 करीत वाडत रावल्यात आनी एक येयत आसा आनी लीव एन लायसन मारीत आहा आनी ट्रक घेयत आसा. आतां आमचे ट्रककार कमी जाल्यात आनी ते वाडल्यात. आतां आमच्या ट्रककार भावांनी एसोसिएशन एक फॉर्म केला की आमकां सगळे हांगा प्रोजेक्ट जे चलतात गोंयांत थंयसर आमचे ट्रान्सपोर्ट आमचे ट्रक लावचे म्हणून. पूण हांगासर तेंचेरूय थंय परत इनजस्टीस जाता. ही इनजस्टीस कशी जाता? आमचे एसोसिएशन आमच्या ट्रककारान केलात पूण हे भायले मायग्रंट येयला तेंच्यांनी एसोसिएशन केला आनी इतलो मॅन पॉवर दाखयतात ते की आमचे लोक कमी पडटात. हेका लागून तांकां जस्टीस दिवपाक जाय. ताका लागून रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक की हेचेर सिरियसली लक्ष घालचे आनी ते ट्रक लीव एन लायसनाचेर रजिस्टर्ड करतात ट्रक हे बंद करचे आनी बेगिनात बेगीन तांकां जस्टीस दिवची. स्पीकर सर, पेडणे बस स्टँड ह्यो कॉमन पेडणे तालुक्याक बस स्टँड लागता. आयज थंय सिरियसली मातसो लक्ष दिया. ते बसीस कमी आनी इलिगल एक्टिविटीज रातच्या टायमार चड जातात. सो तो बस स्टँड आतां बसीं खातीर बांदला ओ अदर एक्टिविटीज खातीर बांदला ते मातशें लक्षांत घेवचें. कित्याक फाटल्या दिसा न्यूज पेपराचेर कंटिन्युअसली येयलेले आनी आमकांय लोक सांगतात बाबा तो बस स्टँड बांदला कित्याक काय म्हणून. सो ते बस स्टँड पेडणे बस स्टँडाचेर मातसो लक्ष दिवचो. स्पीकर सर, मेजर इश्यू टॅक्सी. आयज आख्या गोंयभर टॅक्सी एप बेज करून इश्यू चालू आहा. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान सगळे टॅक्सीकार भाव एक होप घेवन रावता बाबा तूं तरी कितें कर. आमी सगळ्यांक सांगत आहात साऊथ टू नॉर्थ सगळे येतातूच पूण म्हाका दिसता हेंकां आयज कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आहा. खूब तेंप जालो ते झगडटात, स्ट्रायक करतात, मोर्चा करतात. आयज खंय तरी ते अंडरस्टँड जातात, आमी अंडरस्टँड. तेंचे इंटेन्शन इतलेंच आसा की तांकां एप बेज टॅक्सी नाका आनी एप बेज एग्रिगेटर ही एग्रिगेटर्स नाका. आतां ते फाटल्या दिसांनी हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक. हांव म्हाज्या टॅक्सीकार भावांक आनी थोड्यांक घेवन हांव मुद्दम मिटींग घेतलें. त्या दिसा आमच्या ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आउट ऑफ स्टेशन आसले पूण तेंच्यांनी एश्युअर केला आनी धन्यवाद तुमकां की एक इश्यू जाल्लो की ओला आनी उबर येता आनी तुमी एनावन्सूय मागीर केल्यात की ओला उबर आमी हाडिना म्हणून. खंय तरी होप टॅक्सीकार भावा भितर येयला. आनी जेन्ना डिस्कशन करता आसताले तेन्ना तेंच्यांनी क्लियर कट सांगला आमकां एप बेज टॅक्सी नाका म्हणून. सो ते तुमकां मॉडर्नायझेशन म्हणजे आमकां खबर आहा सगळे आख्या देशभर गेल्या भायर आख्या भायल्या कंट्रीनी गेल्या सगळे मॉडर्न टॅक्नॉलॉजीज मॉडर्न टॅक्सी फॅसिलिटीज आहात पूण ते तांकां ना म्हणनात. ते कितें म्हणटात तूं खंय तरी स्ट्रीमलायन कर, डिजिटलायज कर. एप बेज टॅक्सी करूं नाका, डिजिटलायज कर. एक परमनंट फिक्स रेट म्हणजे रेट कार्ड इक्वल आसूंक जाय. म्हणजे ती मागीर एप बेज आहा म्हणजे गोवा मायल्स आहा आनी ते आमचे टॅक्सीकार भाव खंय तरी इक्वल रेट हाडीत आनी ते खंय तरी डिजिटलायज करीत वेबसायटीचेर हाडीत तांकां तेंच्यांनी ना केन्ना म्हणूंक ना. सो तांकां आमी अंडरस्टँड करून कॉन्फिडन्सान घेवचें पडटलें. हांव स्वता म्हाजे टॅक्सीकार भाव आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आहा, म्हाजे सगळे कार्यकर्ते आहात ते टॅक्सीकार आहात आनी ते म्हाका इश्यूज सांगतात. आमकां म्हणटात तुमी एप बेज हाडून आमकां प्रॉब्लमान घालूं नाकात. हांगा आतां करता आसतना कितें विचार करूंक जाय आमी सरकारान स्पेशली विचार करपाक जाय. ह्यो टॅक्सी इश्यू आहा तो एक कॉमन इश्यू ना हे अंडरस्टँड करूंक जाय. टॅक्सी इश्यू वेरियस 3-4 भाशेचे आहात. एक टॅक्सी इश्यू आहा तो ब्लू कॅबांचो आहा, एक टॅक्सी इश्यू आहा तो भायर टॅक्सी काउंटर्स तेंचो इश्यू आहा, एक टॅक्सी इश्यू आहा तो कॉमन आतां एप बेज जाल्यार प्रॉब्लम आहा. मेजर म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो इश्यू आहा तो म्हाज्या कोस्टल बेल्टाक प्रत्येक हॉटेल 4 हॉटेल जाल्यार एक स्टँड आहा. तेंचे म्हणणें कितें आहा आमचो स्टँड आहा, आमचे 2-3 पिढयो जाल्यार ते स्टँड सांबाळटात, आमी टॅक्सी भाडे मारतात, आमचे फिक्स गिरायक आहात. हे हॉटेलान येयल्या उपरांत तांकां खबर आहा आपणा फोन ते भायले फॉरेनर सुद्दां तांकां नांवान तेंच्या फॅमिली तांकां जेवन खावन वयतात आनी तांकां तेच जाय. सो ते म्हणटात कितें जेन्ना गोवा मायल्स येता मोपा तेन्ना नाजाल्यार बाबोळच्यान येता ड्रॉप करपाक ते ड्रॉप करपाक ना म्हणनात पूण तुमी पिकअप करूं नाका म्हणटात कित्याक तुमी आमचो धंदो व्हरतात. सो हे हांगासर 3-4 भाशेचे इश्यूज आहा ते सगळे एकठांय घेवन तांकां एक करून तेंचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय. म्हणजे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जे टॅक्सीचे स्टँड्स आहा ते स्टँड्स तांकां तेंच्या हातीनूच उरोवंक जाय.
डिजिटलायज करतात, तुम्ही सगळे करतात मान्य आहा, पण त्यांना कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज, कित्याक त्यांचो इतल्या वर्साचो धंदो अचानक सरकार येऊन त्यांचो धंदो व्हरो शकना, खंय तरी आमी त्यांना जस्टीस दिवपाक जाय हेचेर. परत गोवा मायल्सचो कितें करता, सगळे ड्रायव्हर्स आहा ते भायले येयल्यात. आता आमी हांगासर बॅच कंपल्सरी म्हणटात जाल्यार तांकां बॅच कंपल्सरी कित्याक नाका? भायले सगळे येता ते बॅच कंपल्सरी, आमी म्हणटात बॅच कंपल्सरी जाय, पूण गोवा मायल्साचे गाडयो ड्रायव्हर पयले सगळे घाटी ते हिंदीत उलयतात आनी तेंचे कडेन बॅच ना, आनी आमी आमच्या भुरग्यांक सांगतात बॅच काडा म्हणून. सो खंय तरी हेचेर जस्टिफाय जावंक जाय. आनी आमचे जे भुरगे आहात, जर समज फॉर एक्झाम्पल एक ड्रायव्हर आहा तो आपलो गाडी चलयता आनी तो सीख आहा आनी ताका जर कोण ड्रायव्हर बसोवपाक म्हणजे अपॉइंट करपाक जाय जाल्यार कितें तरी एक कायदो म्हणजे एफिडेविट तेचे कडेन घ्या, बाबा हेल्थ इश्यू आहा, सर्टिफिकेट ला, आनी खंय तरी तेणी ड्रायव्हर एक हायर केला. पूण हांगा कितें एप बेस जाल्या उपरांत सगळे भायले येतात, कित्याक ते कंपनीज लॉटांनी गाडयो घेतात आनी तांकां थंयसर टॅक्सी चलोवपाक भायले ड्रायव्हर्स हाडटात. सो हे टॅक्सी इश्यूचेर मेजर मातशें आमकां लक्षांत घेवपाक जाय. आनी मेजर इश्यू मोपा एअरपोर्टार चल्ला तो, जो स्पीकर एकूच जाला, मोपा एअरपोर्टाचेर चल्ला तो, थंयसर रेंट कार आहा थंय, एंटायर बिझनस रेंट कार सध्या मोपा एअरपोर्टार सगळे पिकअप करप चालू आहा. रेंट कार कित्याक केल्या? कोणी लँड जालो एअरपोर्टांतल्यान, तूं टॅक्सीन थंय पावलो तुज्या डेस्टिनेशनार, थंय गेल्या उपरांत रेंट कार कोणा कडेन आहा थंयच्यान रेंट कार घेवपाक, हेका लागून ही स्कीम काडलेली आमी. पूण आतां कितें जाता, तो कोण रेंट कार ऑनलायन कोण गेस्ट येता तो हे करता, तो ताका फोनार सांगता कित्याक बाबा तुका गाडी पावतली, ड्रायव्हर घेवन येतलो, मागीर टॅक्सीचो धंदो केलो. सो हे हांगासर आमी स्टॉप करपाची गरज. रेंट कार तूं थंय गेल्या उपरांत टॅक्सीचे भाडी टॅक्सीकारांक मेळोंक जाय. हे इम्पॉर्टंट नोटीस करून दिता तुका. हे खूब चल्ला, स्पेशली मोपा एअरपोर्टार चल्ला. येता ड्रायव्हर गाडी दिता, चावी दितात, ते चल्ले, तो गाडी घेता वयता, टॅक्सीकारांचो धंदो हेतून वयता. स्पीकर सर, सिरियसली हे टॅक्सी इश्यूचेर आमकां बसपाची गरज आहा, स्पेशली कोस्टल बेल्टाचे सगळ्या आमदारांनी. हांवें 3-4 पॉयंट नोटिसेन हाडला तुमच्या. एकूच टॅक्सी इश्यू म्हणजे एक कॉमन इश्यू ना, हांगा डिफरंट कॅटेगरीज आहा, एक बारीक घेवन बसचें पडटलें. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 19, इन शॉर्ट हे दोनूय सोंपयता हांव. स्पीकर, डिमांड नंबर 19 स्पीकर सर, इंडस्ट्रीजान तुया इंडस्ट्रीज IDC प्लॉट्स आमचे वेकंट आहात अजून पर्यंत, जे अलॉट केल्ले आहात तुमी, आणि कोणी बांधले स्ट्रक्चर ते तशेंच आहा. आतां आमी कित्याक केले हे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपा खातीर, पूण आतां पळयतात आमी थंयसर सगळे कोणूच ना, थंयसर बिझनसूच करना आनी भुरग्यांक खंय जॉब लागना. सो ते खंय तरी तेंचे लिस्ट काडा, एक 5 वर्सां 10 वर्सां वेकंट अशे पडलेले आहा, ते रिवर्ट करा, कितें तरी नाल्यार तांकां स्टार्ट करा म्हणून सांग, जेणे करून आमचे भुरगे थंय जॉबाक लागतले. दुसरे आहा ते सेकंड फेज, 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर आमचो सेकंड फेज आतां उरला, तो सेकंड फेज आमकां स्टार्ट करपाक जाय. कित्याक आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑलरेडी आमकां लिंक रोड आहा तो ऑलरेडी IDC आमी कनेक्ट करतातूच, पूण हांगा प्लॅन करपाची गरज आहा. मायक्रो इंडस्ट्री थोडो पोर्शन आहा तो मायक्रो इंडस्ट्री आहा, ती आमकां मायक्रो इंडस्ट्री हाडपाची गरज आहा. कित्याक धाकटे प्लॉट घेतल्या कारणान आमचे लोकल्सांक थंयसर प्लॉट्स मेळटले, आनी खंय जाता शक्य जाता जाल्यार 30% रिजर्वेशन आमच्या पेडणे तालुक्याक दवरा, जेणे करून आमची पेडण्याची जमीन ती पेडणेकारांची जमीन तेका लागून तांकां खंय तरी जस्टीस मेळटले. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 13 पंचायतीचें काम बरें चल्लां म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जो हांव तेचेर काय उलयना, फक्त GI फंड आहा तो बेगीन हे करचे, कित्याक 5 पंचायती म्हाज्या GI फंडाचेर डिपेंडंट आहा. सो GI फंड इम्पॉर्टंट. आनी दुसरें म्हटल्यार 2 तुवें काँग्रेस धन्यवाद म्हणटा तुजे की तुवें 2 म्हाका प्रोजेक्ट न्यू पंचायत घर तुवें सँक्शन पास केला, ते बेगिनात बेगीन काम स्टार्ट जावचें आनी पंचायत घर बेगिनात बेगीन ते तुवें आनी हरमला हे बेगिनात बेगीन जावचें. स्पीकर सर, धन्यवाद. Because sir, I stand by to oppose the cut motion, and I would like to speak on my demands and the failures of the government. Speaker sir, Gramodya mucha upliftment. Speaker sir, Makona speaker sir, jenna village upliftment mutta ami Gramodya mutta hai, and itlu senior minister ah, जाल्या हो सरकार आज हे मिनिस्टर आणि तागेचे हे ग्रामोद्योग करपाचे, विलेज अपलिफ्टमेंट करपाचे कितकोन करतले. स्पीकर सर, पयशे दिनाचो आहा. स्पीकर सर, ग्रांट इन एड 23-24 9 कोटी 9 करोड इश्यू केल्ले, त्याची फाटल्यान 24 to 25 0. सो मुझे ग्रामोद्योग ना, विलेज अपलिफ्टमेंट ना, 25 to 26 अजून पुसान पयशे घायला. स्पीकर सर, सो मुझे कितें ह्या वर्सा ग्रामोद्योग ना, अपलिफ्टमेंट ना जाल्यार गव्हर्नराचे स्पीचीचे उतर काडचे. स्पीकर सर, आज पयशे नासतना ग्रामोद्योग जायना. स्पीकर सर, म्हाका दिसता प्रत्येक पंचायतीक तुम पयशे दिवपाक जाय. स्पीकर सर, 100 कोटी आमदारां दिले म्हणून सांगेल. स्पीकर सर, पूण मागीर जेन्ना पंचायत तुमचे बरोबर येता आनी तुम सायन मान जेन्ना
अप्रूव्ड म्हणून दिताय ते पयशे खंयचे वयतले स्पीकर सर ते पयशे इंचावर वचपाक जाय स्पीकर सर ग्रांट इन एड इज अ डिमांड स्पीकर सर each panchayat should get at least minimum 15 to 20 crores त्यांना हे ग्रामोद्योग जातले स्पीकर नाजाल्यार तूं मय एश्युरन्स दिवचे की हे वर्सा ग्रामोद्योग म्हणटा ते उतर तुमगे डिक्शनरीचोन आउट नाजाल्यार हे फ्लोराचे आज हे क्लियर जावपा जाय की हे वर्सा बजेटात ग्रामोद्योग आहा विलेज अपलिफ्टमेंट आहा आनी आहा जाल्यार पयशे मेळपा जाय स्पीकर सर प्रत्येक विलेजीक स्पीकर सर दुसरे पॉइंट म्हणल्यार स्पीकर सर आता ग्रामसेवका ऑलरेडी विजय उलयलो स्पीकर सर ग्रामसेवका तूं जोडी तरी सेक्रेटरी दर्जा दिवपाक सोदताय जाल्यार कायद्या प्रमाण कराय तुका 2 इंजिन आहाय तूं इल्लिगली कित्याक ग्रामसेवकाक आज पुसान तुम्ही इल्लिगली ग्रामसेवकाक सेक्रेटरी म्हणून अपॉइंट करताय 22 ग्रामसेवक आहाय स्पीकर सर तुम जरी तर तांकां अपॉइंट करपा जाय कायदो तुमको आहा सरकार तुमको आहा वाय इज दिस इल्लिगल वे ऑफ डुईंग थिंग्स स्पीकर सर ग्रामसेवकाक गेली 12 स्टँडर्ड जाय ग्रामसेवकाक आनी सेक्रेटरी ग्रॅज्युएशन जाय आणि ग्रामसेवकाक जरी तरी 10 years एक्सपिरियन्स आहा क्वॉलिफाईंग सर्व्हिस आहा यू ऑल फायंड अ रूल मेक अ कायदो काडाय स्पीकर सर आनी मर्ज कराय पूण जे पुरान मर्ज कोनाय तेन्ना म्हणल्यार तुगे हे सगळे जे चलता 22 ग्रामसेवका तुम घायल्याय इट इज ऑल इल्लिगल वे ऑफ डुईंग थिंग्स सो वाय आर यू कंटिन्यूइंग लायक दिस फायंड अ वे ऑफ मर्जिंग इट एंड फायंड एंड सॉर्ट इट आउट टिल दॅट टाइम यू शुड स्टॉप दिस स्पीकर सर व्हेरी इंपॉर्टंट इश्यू स्पीकर सर मेगा प्रोजेक्ट्स हॉटेलां विलाज 100 विला विथ 100 स्विमिंग पूल ओल्ड प्रोजेक्ट कोणा फायट स्पीकर सर आणि जेन इट कम्स टू द पंचायत लेवल स्पीकर सर प्रत्येक पार्टी एकूच आयको येता की टीसीपी गे अप्रुवल स्पीकर सर आणि मागीर म्हणटाय एमएलए खबर ना मुगे वारक्यार हेजा प्रोजेक्ट येता म्हाका खबर ना स्पीकर सर मुगे ऑफिसा सायडीन मोगा बायको प्रोजेक्ट म्हाका खबर ना स्पीकर सर कितको खबर आसतली प्रोसिजरू ना सो जेन्ना प्रोसिजर ना जेन्ना आमकां कितको घडटले आनी निमाण कडेन उदो ना लायट ना म्हणटा आमचे बरें जाता स्पीकर सर उदो लायट जरी तरी आमचे बरे येतले आणि आम जरी तर रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपा जाय जाल्यार हे मेगा प्रोजेक्ट येताय तेका पंचायती क्लियर गायडलायन दिया क्लियर गायडलायन्स ऑफ द पंचायत एक्ट नो एनओसी शुड बी इश्यूड इफ योर विलेज योर वॉर्ड वेर राहेजा प्रोजेक्ट इज कमिंग इन वार्का इफ इट डज नॉट हॅव कंटिन्यूअस वॉटर सप्लाय पेडा जर तर वार्का कंटिन्यूअस उदका सप्लाय मेळना 24 वरां जाल्यार नो प्रोजेक्ट शुड कम पेडा जर तर रस्ते जर तरी सारखे नाही टारिंग केलो ना रिक्वायर्ड डांबोर घालना जाल्यार नो प्रोजेक्ट शुड कम कंटिन्यूअस इलेक्ट्रिसिटी जरी तरी पेडावयल लोकांक वारकी लोकांक बाणाले लोकांक गोंयच्या लोकांक जर तर कंटिन्यूअस 24 hours इलेक्ट्रिसिटी मेळना जाल्यार प्रोजेक्ट शुड नॉट बी गिवन एट पंचायत लेवल तांकां पावर दिया स्पीकर सर ते बाबडे घुसपताय की टीसीपी धाडले म्हणटरीत ते भिताय टीसीपी गे अप्रुवल आहा सो दे आर फायंडिंग फॉर रिजन्स टू डू इट कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणटा स्पीकर सर ती कॅरिंग कॅपॅसिटीचेर उदो 24 hours आसपा जाय सिवेज आसपा जाय सिस्टम आसपा जाय क्लियर रस्ते आसपा जाय हे सगळे पावर पंचायती क्लियर दियाय आनी बरोवन दियाय ह्यो वस्तू ना जाल्यार तुम्ही प्रोजेक्ट पास करपा नाय टीसीपी जाय ते करया मागीर सो दिस इज द पावर दॅट यू हॅव टू गिव अँड दिस इज ग्रामोद्योग स्पीकर सर अपलिफ्टमेंट ऑफ द विलेज पंचायत स्पीकर सर तेच फाटल्यान हांव सांगूंक सोदिता की 60% of the tide funds 60% of every village panchayat maximum tide funds म्हणजे तुका जे पयशे मेळटाय पयशे 15th फायनान्स अंडर मेळटाय 100 रुपये समज मेळटाय जाल्यार ते 60% हॅज टू बी युटिलाइज्ड फॉर गार्बेज मॅनेजमेंट मॅक्सिमम पंचायत 99 to 98% सगळे गोंयचे पंचायत ह्यो टायड फंड्स उजा केले नाय स्पीकर फॉर द लास्ट 4-5 years आणि तुमकां खबर आहा ह्यो युटिलाइज केले नाय म्हणून सो व्हॉट हॅव यू डन to ensure to hand over this responsibility talatia responsibility diya secretary responsibility diya and make sure that these tide funds are utilized ye jori tor पैसे utilize zale जाल्या गोय साफ उरतले विलेज यो साफ उरतल्यो वेट वेस्ट पैसे आसतले सो आज हे युटिलाइज जालना बॉल पास कोना काय स्पीकर सर बॉल तुमको दोराय बॉल हमको यार्डीन पास कोना काय सो बॉल तुमको दोराय हे टाइड फंड्स कितकोन उजा करपा जाय ते ताल्याटाक आणि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया की एवरी बजेट टू बजेट हे पयशे युटिलाइज जावपा जाय स्पीकर सर तेन्ना हो सारक्यार पडटले स्पीकर सर दुसरे म्हणटा ते पंचायत सेक्रेटरी पे स्केल ही लेवल 5 ऑलरेडी घाल म्हूण केनो सांगलो स्पीकर सर ही पेंडिंग आहा फायनान्स म्हणून कोण स्पीकर सर फायनान्स तुमगेलो सरकार न्हू नाजाल्यार ऑपोजिशनाक दिया फायनान्स आम सगळे सायन मान सगळे तुमगे फायनान्स पास करताय स्पीकर सर सो तुमको जरी तरी फायनान्स सांबाळपा जायना आउटसोर्सिंग टू द ऑपोजिशन वी विल साइन ऑल युअर फाइल्स वी विल साइन एवरीथिंग एंड गिव इट अप्रुवल स्पीकर सर आणि हे जो तरी तुम ऑपोजिशनाक दिवपा सोदनाय फायनान्स डिपार्टमेंट जाल्यार 5th लेवल 5 जो पेंडिंग आहा तुमगेलो सेक्रेटरी पे स्केल हो तुम्ही वयर काडे स्पीकर सर पास करे स्पीकर सर पंचायत स्टाफ आहा
हाऊ मच दे आर रनिंग, कांयच काम कोन्नाय, कांयच तांकां पगार ना स्पीकर सर. सेवेंथ पेयाचेर तेंगेले अपग्रेड करपाक हेय फायनान्सा दिलो स्पीकर सर. ही फायल आमको दियाय, फायनान्स डिपार्टमेंट आमको दियाय, आम सांबाळटाय, आम हे तेंगेले पंचायत स्टाफा गेली आम पास करून उडयताय स्पीकर सर. नाजाल्यार हे हावजांत एश्युरन्स जाय की ह्यो फायल्यो फायनान्स आहाय त्यो पास जावपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर मुगेले स्पेसिफीक थोड्यो डिमांड जाय स्पीकर सर. I am speaking against the government because the government is not here for Gramodaya speaker sir. Minister is a very senior minister. I know he has got executing powers and he can execute केला speaker sir. हांव सांगतलो मुगे कितें execute केले ते. सध्या म्हाका स्पेसिफिक हे डिमांडा म्हाका मुगेल्यो 2 पंचायत घर जाय स्पीकर सर. एक तुगे पयशांची, एक मुगे पंचायता पयशांच्यो. कोलवा पंचायत पयशे आमगेले, सगळे आमगेले एडमिनिस्ट्रेटिव्ह थोडे कितें उरलो स्पीकर सर ते म्हाका मातशें क्लियर करून दी. म्हाका डिसेंबर क्रिसमसा पयलीं फावंडेशन स्टोन केशे भाशेन घालपाक म्हाका दी. पयशे तुंगे न्हू, पयशे आमगेले कोलवा पंचायतीले. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह मातशे कितें इश्यूज आहाय ते म्हाका सॉल्व करून दी. सेकंड म्हणटा ते पयशे तुमगेले सेरावलीम पंचायतीचे सगळे जालो हा. वी आर वेटिंग फॉर एन अपॉइंटमेंट फॉर अ कन्सल्टंट. तो कन्सल्टंट म्हाका जाता जाल्यार 20 ते 25 दिसां भितर कन्सल्टंट अपॉइंट कर आनी म्हाका एश्युरन्स दी की कन्सल्टंट अपॉइंट करता. कन्सल्टंट अपॉइंट कोल म्हणटरी घोणसा पयलो हांव प्लान सगळे सबमीट करता आनी बाय बिफोर दिवाळी म्हाका टेंडर घालपाक. हे म्हाका 2 पंचायत घरां म्हाका तुगे सपोर्ट जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर नेक्स्ट म्हणटाय ते वी आर टॉकिंग अबाउट दांडो ग्राउंड स्पीकर सर. दांडो ग्राउंड इज अ फेमस ग्राउंड. म्हाका जाय दीन दयाल गोल्डन जुबली स्किमाचेर आतां 5 कोटी करपाय. फर्स्ट फेजीक लागून म्हाका हें घाल स्पीकर सर. आतां प्रोसेस चालू करया. म्हाका फंड रेज करपाक म्हाका हेल्प कर स्पीकर सर. गेट दिस क्लियरन्स, गेट द सॅंक्शन फॉर मी फॉर द दांडो ग्राउंड एंड आय विल आय थिंक बी व्हेरी मच ऑब्लाइज बिकॉज दिस इज गोइंग टू बी इन द हिस्ट्री ऑफ एंटायर सालसेत. दांडो ग्राउंड म्हणून आख्खे सालसेती फेमस आसा स्पीकर सर. सो म्हाका हें मुगेले डिमांड क्लियर करपाक स्पीकर सर. स्पीकर सर मीन टायम स्पीकर सर जे पुसान every panchayat does not have a dedicated waste management site allotted by the government. जे पुसान dedicated waste management site जायना स्पीकर सर ते पुरान सगळे मुगे विलेज पंचायत 7 मुगे पंचायत ज्यो आहाय सुराले पंचायत, कोलवा पंचायत, बाणाले पंचायत, वारका पंचायत, ओरलीम पंचायत, कार्मोना आणि काबुलसीम पंचायत हेंगे जो वेट वेस्ट आहा स्पीकर सर तो काकोडे प्लांटात व्हरपाक तुम्ही अरेंज कराय. पयशे तुम्ही टाइड फंड्स जे आमगे पंचायतीचे टाइड फंड्स युटिलाइज जाले नाही तेजे डेबिट नोट कराय. तुम जेन्ना रिस्पॉन्सिबिलिटी टाइड फंड्स हाडपाक येतले तितून तूं मागीर डिडक्ट कराय. सद्या तुम वेस्ट व्हराय पयशे जे काडपा आहाय ते तुमचे टाइड फंड्स आसा तुम डायरेक्ट काडाय. सो दॅट द पंचायत डोंट हॅव द फंड्स टू पे यू राइट नाउ. आय होप आय हॅव मेड माय सेल्फ व्हेरी क्लियर स्पीकर सर. स्पीकर सर 2002-2005 कॅनेडी आलेमाव म्हणलो पयलो ZP जाल्लो बाणाल्या स्पीकर सर. थोडे बांदा तेणे एक बस स्टॉप बांदलोले मागीर तेगेलो भाव आमदार जालो आनी तेणे ते बस स्टॉप मोडले स्पीकर सर ब्युटिफिकेशना नांवान. आम थिंगा एक बस स्टॉप जाय स्पीकर सर आनी एरिया बाणाल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाय बस स्टॉप जाय अपग्रेड करपा जाय स्पीकर सर रेनोवेट करपा जाय. म्हाका कितें परमिशन दी स्पीकर सर. आय वील गेट देम अपग्रेडेड थ्रू CSR. आय वील गेट ऑल द बस स्टॅण्ड अपग्रेड. म्हाका परमिशन दी करपाक आनी म्हाका तुमी परमिशन दिलें हांव ते सगळे कोण तार्यार घाता स्पीकर सर. गिव मी अ परमिशन स्पीकर सर. स्पीकर सर नाव आय वील गो ऑन टू माय ट्रान्सपोर्ट डिमांड स्पीकर सर. स्पीकर सर ट्रान्सपोर्टासून भरपूर एक्सपेक्टेशन्स आहा आनी पयले सातेर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव देव बरो करूं म्हणून सोदतां. थँक्यू बिकॉज लास्ट इयर इन दीस ऑगस्ट हावस 27th of July निमाण कोणे जेन्ना आम भासाभास कोताले ऑन द डिमांड्स आनी त्या डिमांड्साचेर तूं उब रावलो भासाभास कोतासो रिप्लाय कोतासो आनी यू गेव मी एन एश्युरन्स. म्हाका 2 कदंबा बस मागलेल्यो तुवें म्हळें बरें आपूण 2 पार्ट दिना पूण 1 दिता एंड आय वूड लायक टू थँक यू. 1 कदंबा बस पावली. इट हॅज ऑलरेडी बी स्टार्टेड रनिंग. नाव सेकंड बस उरल्या. गेल्या त्या वर्सा 2 जाय म्हणलेल्यो 1 दिल तुवें. ह्या बजेटा दुसरी 1 उरली ती दिच तुवें म्हाका कोलवा सेरावली मारगांव. आय थिंक यू कॅन डू इट. यू हॅव ऑलरेडी डन 1 एश्युरन्स. आय वॉन्ट यू टू गिव मी अनदर 1 कदंबा बस and as an assurance today speaker sir. Speaker sir second thing I would also like to thank you. ये last financial budget second काम केलं तुवें speaker sir. दुसरें काम केलं म्हणटा तें आमगेले 2 ऑटो रिक्षा स्टँड बाणाल्यान एक मार्या हॉला कडेन एक कादरा कडेन 2 ऑटो रिक्षा स्टँड लॉंग पेंडिंग दे वर नॉट नोटिफाईड. तुम नोटिफाय कोण दिले इनॉग्रेशन केले सगळे बरे भाशेन जाले. आमगे बॉल म्हणटी रिक्षा ड्रायव्हर आहा आमगे हातोन म्हण आहा आनी हे सगळ्यांनी तुका देव बरें कर म्हणा काळजासून तुका थँक्यू म्हणा. 2 एश्युरन्सीस तुवें बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन लास्ट बजेटात तुवें दिले स्पीकर सर. स्पीकर सर आतां इपार्ट एश्युरन्स जाय स्पीकर सर. टॅक्सी ॲप एग्रिगेटर स्पीकर सर
taxi app aggregator आमकां नाका. We do not want this aggregator to come to Goa. We have already written and given to the government. We have expressed our concerns. आमगेले I think in the 90s, 80s son आमगे भुरगे हॉटेलां येयले तेन्नासून हे हॉटेलां वयर काडपाक टुरिजम इंडस्ट्री वयर काडपाक सगळो धंदो बी सोडून आमी ह्यो टॅक्स्यो घेयल्ल्यो आनी हे टॅक्सी घेवन तेमी ट्युरिजम वाडोवंक स्पीकर सर. आज ते 10 हॉटेल जी आहा स्पीकर सर तेंगे रूम पळय लागले 25-50 रूम आहले. आज तेंगे 150 बी रूम जाले स्पीकर सर. कोणा लागून स्पीकर सर? ह्या भुरग्यांक लागून. दे वर द एम्बेसिडर्स हू आर टेकिंग देम सेफली स्पीकर सर. हो एग्रिगेटर तुवें कॅन्सल करचो, जात तो तुवें सपोर्ट करचो. ते भुरग्यांक गेले जायते पयशे सरकारान वयले स्पीकर सर. केन्ना गव्हर्नर घाल म्हूण पयशे वयले, केन्ना मिटर घाल म्हूण पयशे वयले. पयशे दीत आहाय तेंक ते रियम्बर्स करपाक एक मातशें चिंताय. जे पयशे तेंगे वयले ते रियम्बर्स करपाक चिंताय स्पीकर सर. आनी आय थिंक दिस इज गोइंग टू ओनली हेल्प गोवा एंड गोवन्स एट लार्ज. डिजिटलायझेशन करपा जाय, डिजिटलायझेशन कोर, पूण एग्रिगेटरान डिजिटलायझेशन करूं नाका. देर आर अदर वेज ऑफ डुईंग इट. गेट देम ऑन बोर्ड, डिस्कस विथ देम आनी हे एग्रिगेटर म्हणटा ते हाडपाक केशे भाशेन दिनाका स्पीकर सर. सेकंड थिंग इज स्पीकर सर मोटरसायकल पायलट आहाय आमगे ब्लॅक एंड येलो पायलट आहाय. व्हेरी युनिक इन गोवा. एक प्रोमोट करपा जाय तुवें तेंक अपलिफ्ट करपा जाय. टुरिजम एक कोतर आपल्या हातीन तुवें करूं जाय. तुवें तेंक कितकोन अपलिफ्ट करपा जाय, तुवें कितकोन प्रोमोट करपा जाय, तेंक कितकोन वयर काडपा जाय. कितू मोटरसायकल पायलट आहाय तुकडे, तुवें तेंक कितको वयर काडपा जाय हें तुवें चिंतपा जाय. बिकॉज यू आर अ व्हेरी सिनियर मिनिस्टर आनी हें तुका जाता. तुवें तें मनाक जर लायलें जाल्यार तो मोटरसायकल पायलट तुका सदां उपकारी उरतलो आनी सदां तुका सॅल्यूट मारतलो. कित्याक मोटरसायकल पायलट इज वन ऑफ द मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट विच अ व्हेरी कॉमन मॅन युजीस. आम आदमी जो आहा तो आम आदमी आज मोटरसायकल पायलट घेवन वयता बिकॉज दॅट इज व्हेरी कॉस्ट इफेक्टीव. ही इज द ब्रँड एम्बेसिडर ऑफ गोवाज ट्रान्सपोर्टेशन. हे तुवें तेका म्हाका सदां दर्जा दिवपाचो. एक नोटिफिकेशन काड आनी तेंक ब्रँड एम्बेसिडर ऑफ गोवाज ट्रान्सपोर्ट म्हूण तेंक डिक्लेअर कर. ऑर येतो तेंका, दॅट रिस्पेक्ट येता तेंका. आनी म्हाका सदां दिस कूड पिक देम अप. पिंक रिक्षा स्पीकर सर. पिंक रिक्षा स्पीकर सर, you need to promote more and more. आम जरी women empowerment म्हणटाय जाल्यार we need to promote this pink rickshaw स्पीकर सर. पिंक रिक्षा जात तितू बायलांक मॅक्सिमम सबसिडी दिवन तेंक दिवपाक ट्राय करूया स्पीकर सर. ह्या फ्लोर ऑफ द हावसात तूं एक एश्युरन्स दी. गोंयभर मुगेले कॉन्स्टिट्युन्सी गोंयभर तुज्यांनी कितले पिंक रिक्षा हे पार्टी अलॉट करूं जाताय. ते पयशे कितकोन हाडपाचे तुगे सरकाराक एक काम स्पीकर सर. 100 पिंक रिक्षा करूं जाताय, 200 पिंक रिक्षा करूं जाताय. हे एश्युरन्स दी स्पीकर सर. रोड सेफ्टी. when it comes to road safety, death मनशाक गेले जिवीत म्हणटा ते सारखे गरजेचे. रुंद रस्तो केले स्पीकर सर, सगळे रुंद जाले आनी आतां ते रिजनल प्लॅनाचे 20-25 तेच घायल स्पीकर सर. कळ्ळो? सो इतू रुंद रस्तो केले म्हणटा सगळे पेटीत वयता स्पीकर सर. आनी पेट्टाय कोण मागीर एकमेकाचे घाताय स्पीकर सर. पूण आमगे कायदो कितें आमगेलो इट इज आवर ड्युटी दॅट द प्रोसिजर्स आर बीन इम्प्लिमेंटेड. एक्सिडेंट जायना जावपा सीसीटीव्ही कॅमेरा घालपा जाय, जायतींक पुलीस आसपा जाय, स्पीड ब्रेकर्स घालपा जाय, रंबलर्स घालपा जाय. आनी हे भाशेन तुवें जर तर केलें जाल्यार तुकडे एक्सिडेंट्स आनी डेथ बंद करपा जातल्यो, रिड्यूस करपा जातल्यो. वी हॅव टू कम अप विथ अ रोड मॅप स्पीकर सर. लेट्स कम अप विथ अ नाइस रोड मॅप हाउ वी आर गोइंग टू मिटिगेट which roads, how many accidents happened in the last 3 years, in the next 2 years, how we are going to reduce accident on those roads. I think हे भाशेन कॉमेस केले जाल्यार तोच प्रोसिजर दुसऱ्या रस्त्याचेर आमच्यान घालपा जाता स्पीकर सर. स्पीड ब्रेकर पेंडिंग आहे. वेस्टर्न बायपास केलो, बोर्ड मान आमी आतां टेम्पररी बॅरिकेडिंग घायला एश कोन गुंदोळणी ब्रेक करपा स्पीड ब्रेकरांक घायलो आहा. कलेक्टरान ऑलरेडी लेटर इश्यू केल्ली आहा. ते स्पीड ब्रेकर्स डिपार्टमेंटाक सांगून वेस्टर्न बायपासा कडेन, थोडे बांदा कडेन आनी वार्का ग्लोरिया डॉक्टर आहा थिंग बिश्ट्या फोटो पावून दोये लायन मारले स्पीकर सर. स्पीड ब्रेकर नाही, दोये लायन मारले. लोक देखून हटना आता आनी फास्ट वयता पूण फायनली मागीर थिंग एक्सिडेंट जाताय. बाल रथ बस जाय म्हूण 2022 उलयला, 2023 उलयला, 24 उलयला आनी आतां 2025 उलयला. एक बाल रथ बस जाय आमगे कोरमणी इस्कॉलाक. ते कोरमणी इस्कॉल आतां अपग्रेड कोताय MLA फंडाचेर. It will be nice. It will be like a new school. Help us to give me one bus. Ucha suppose करपा जाय ते सांगाय म्हाका how we have to arrange from which side. Give me one bus, Balrath bus for Sacred Heart of Jesus High School, Carmona. माझी बस हाडल्या पूण हांवें सांगिल्ले ते भाशेन म्हाजी बसाचेर आमगे भुरग्यांक विश्वास ना. कित्याक हेंगे जे डिझला पयशे आसले 2019चे 2018चे कोविडा पयले ते डिझला पयशे मेळनाय तांकां अजून. म्हाका पळय तेतून उलयता आसतो चीफ मिनिस्टरान म्हणलें तुगे कोणागे आहाय ते हाड्यान दी म्हूण.
हांव तुकोडे दिता कोणागे हांवें ती नांव दिता ते कोडे दिता पूण खरें हे बजेटात तेंगे क्लियर केलें चड कांय आसपा नाय ते आय थिंक ट्राय टू क्लियर दीस स्पीकर सर. स्पीकर सर लास्ट आय वूड लायक टू स्पीक ऑन द डिमांड नंबर 19. स्पीकर सर जेन्ना हांव डिमांड नंबर 19 उलयता स्पीकर सर इंडस्ट्रीज स्पीकर सर I think we have been trying to tell the government day after day, finding out faults, giving suggestions. But I think in every particular field, skilling, upskilling, reskilling म्हणटा तें जायना. आनी जाता जाल्यार आजचोन पूण कितकोन तूं स्किलिंग कोता इंडस्ट्रीजान कितकोन तूं अपस्किलिंग कोता आनी कितको रिस्किलिंग करता हे पर्टिक्युलर पोर्टफोलियो जो आहा हेजेर एक प्लॅन हाडल्यार बरो. फर्स्टली इफ यू कॅन शो अस either on the floor of the house or to borrow indoor from 2022 till 2025 now, April till April, budget to budget, what have you done? What has this government done for industries? Kitli nove industries आले, kitli job create केला, kitli industries आळपा प्रयत्न केला. 100 industries contact केलाय तुम्ही, तितून तुले 10 येयलाय, 5 confirm झाले. कितें पूण एक आमक दियाय दाखोवपा that you all are trying to bring in industries. And then you will know why industries are not coming. So let us do a root cause analysis. जोरी तर एक root cause analysis करपा जाता आणि एक white paper घालपा जाता. With the root cause analysis, we will able to together work to uplift our industries. Traditional industries, khadi, coir, nala, textiles. How do we make them benefit? तेंका benefit कितको हाडपा जो? आम तेंका 2022 ते 2025 कित बेनिफिट हाडला सबसिडी आनी हें दिल तोच बेनिफिट न्हू तेंक जोरी तरी आम स्किल अप करूं जाय तेंक जोरी तरी आम मार्केट दिवपाचो जोरी तरी खादी आहा प्रोडक्शन कोता 5 जाण आहाय 10 कितकोन करपाच्यो खादी करपाच्यो आनी तेंक प्रोडक्शन केलें वॉट इज देयर कॅपॅसिटी टू डू प्रोडक्शन तेंक रॉ मटेरियल हाडपा सपोर्ट आनी तेंका मार्केट इधर इन इंडिया इन अदर स्टेट्स और आउटसाइड इंडिया हाउ कॅन वी मेक अ मार्केट रेडी फॉर देम विथ फिक्स मंथली एक्सपोर्ट. So whether it is exported outside India or whether it is exported within India in other states, but a fixed market to be given, fixed contracts to be given to each khadi industry, each khadi manufacturing जे units आहे, जाऊं self help groups जाऊं personal जाऊं, जे कोण खादी कोताय, जे कोण कोयरा textiles कोताय, एंका एक fixed mechanism काडपाक so they can sell and when they sell the owner benefits. And along with the owner, siding जे काम कोताय, जितले गोंयकार तेंचे बरे काम कोताय, they will benefit. And once they benefit, मागीर कित जाता स्पीकर सर? मागीर जाता rise of the last person. Rise of the last person मुळा कित स्पीकर सर? तुमगे भाशणां तुम बरयताय अंत्योदय मुळे rise of the last person. पूण तुमगे rise of the last person दिसना. last person होणा घालिताय तुम्ही स्पीकर सर. आमगे जो दूधकार आहा, पाडेकार आहा, सगळे होणा वचताय. आज हे टेक्सटाइल जे आहाय खादी कोयर कोताय हे सांगत ते स्पीकर सर अंत्योदय कोतले जाल्यार सांगाय हे बजेटाक तुम्ही ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज खादी जे कोताय तेजे लेबर जाय आमगे गोंयकार ते कितको वयर काडले आनी तेसले मनशां जरी तर तुम वयर काडले जाल्यार हे अंत्योदय जातले 2025 ते 26 ना जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्याचे सर्वोदय जातले स्पीकर सर. स्पीकर सर व्हाईट पेपर ऑफ इंडस्ट्रीज ट्रेड कॉमर्स इज रिक्वायर्ड. We have to prepare it. जे भाषेन regional plan कोताय. Regional plan is a vision of Goa expanding. रस्ते, demography कितकोन हा, topography कितकोन हा, हे सगळे कोता जाल्यार तेच भाषेन regional plana भाषेन तुवें एक white paper करपाचो in order to see how Goa's vision towards industries, trade and commerce. ओ बुकलेटाचे तुवें काम करचें स्पीकर सर जात जाल्यार हे हावजा एश्योरन्स दी की तूं हे करपा मोती आहा आनी तूं टायम कितलो घेता तो हे सांगचें स्पीकर हे सांगून देव बरें करूं स्पीकर. थँक्यू. Alice Lawrence. Speaker sir, I rise to support the demands talking on subsidies for financial assistance for bus operators transport. There is subsidies palna especially of my constituency. I would like the Honorable Minister to clear bus subsidy scheme amge private buses ang thode ulate. I would request him to take it seriously because there are a lot of representations. App-based taxi che ulate astona. I was one of the person who was instrumental tenna ki taxi tumi app kon nakai mun ani app kele tumi thanka tras jata mun. The other fellows taxi owners were taxi
आमचे जे टॅक्सी ऑपरेटर्स आहे ते ऑल्दो मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन चड नाही ते I wanted the government to not to do it पयलीं सान कित्याक तें केलें जाल्यार आनी तें केलें जाल्यार the outside taxis जे टॅक्सीनी the taxi operators who have एक हॉटेलांनी जेन्ना हॉटेल घायलां तेन्ना तांकां एश्युरन्स दिल्लें की आमी हॉटेल घालून तुम टॅक्सी जोड कितें जोडले म्हूण तें मेन बेसीक आहा तें टुरिजमाचें कॉलेप्स जातलें म्हूण हांव सदांच हिंग असेंब्लींत उलयतालो फायनली गव्हर्मेंटान ऍप केलो आनी फायनली ऍप करून आनी ऑपरेटर जाले ऑपरेटर्सांक तांकां लायसन्स नासतना तांकां बॅच नासतना तांकां ऑपरेट करपाक दिले तांकां सगळी फॅसिलिटी दिल्यो सगळें केलें आतां finally the government has understood that that they have to be accommodated at कशें को accommodate करतलो you already have an app in place people have already Goa Miles have invested money how to do it has to be done very systematically and systematically कोण तांकां कितको accommodate करतले तांकां कितको घातले तांकां which areas will be operating they will be able to operate what will be the rate हांव पयलोच आमी पयलीं सावन उलयताले and I remember how it was hijacked the taxi agitation was hijacked by one of the MLAs from the south only. He managed to take some few taxi operators from Kharmona and take hijack केले. रात्यान तो agitation काबार केले. सदां agitation काबार करता एशकोन कोण एकलो वेदी जाता आनी agitation काबार करता. काबार केले मग काय ना सगळे फोना उडयले आतां हे सिच्युएशन तयार जाला. आता सिच्युएशन तयार जाला एक सायडी लोक म्हणटा ऍप जायो एक सायडी लोक म्हणटा टॅक्सी हे जाय ऍप जाय कित्याक तांकां बेगीन पावपाक जाय एक सायडी म्हणटा टॅक्सी हाव यू आर गोइंग टू एकोमोडेट देम you have to come with a solution where they will be given separate places of operation otherwise it will not be possible and the taxi operators and the taxi drivers जेंकडे बॅच ना तांकां बॅच नासून चलोवपाक दिवपाक जायना तांकडे डॉमिसायल मागपाक जाय मिनिमम 15 years भायर ड्रायव्हर येताय आनी ते चलयताय हांव जाणा ड्रायव्हर उणे आहाय म्हण but how you are going to strike a balance you are a very senior MLA and you should be able to do it so I would request you give them a proper solution let it not be again that after another next assembly they come back with some other issues try and see what best we can do I know honorable chief minister is seized of the matter but zut तांकां बरो एक solution दिवपा मेळटा you have to give them because developing our bus stand Margaon bus stand also त्या जर कित करूं मेळटा please try to do something it is lying there too long haphazard so I will request you to take it up seriously if you can buses Margaon Panjim line चेर so तर वाडोवपा मेळटाय better service can be given please give it because जायत लोक थिंग ट्रॅव्हल जाता सकाळी एक पाट तांकां त्रास जाता आतां बसीचेर आतां जाय जाल्यार नांवाचेर तांगे नेम प्लेसीस जाय ते रोमन स्क्रिप्टान घाले जात जाल्यार ते पळय स्पीकर सर आतां डिस्प्लेइंग ऑफ रूट्स ते जाले काय ना एक्सिडेंट्स कितको जाताय मेन इश्यू म्हणटा एक्सिडेंट्स हाव यू गोइंग टू सॉल्व दिस इश्यू so many accidents are taking place with the new highway coming up from Goa Maharashtra accidents will increase because this will be a transit point Goa Karnataka and Asia Ospak transit point zatala amge midway point zatala they will be coming so fast that accidents will increase how are you going to stop them keep traffic robots there on the way with vehicles to monitor the gaadi hallari at least they bitle nale no one cares and second even in Maharashtra we have that system आमगे साइडीन स्टेटीन कोण सरपीन चलयना गोंया सरपण कित्याक चलयताय start a system in place where police are given powers no one interferes with them somebody is fined all action is taken it will stop automatically drink and drive munte bon zalzale half the accidents will stop and second overspeeding we are not able to judge the speed at which we are going our roads are so there is so much of traffic that you have to see how to avoid it speaker sir I think this is a very major issue tuka as a transport minister which you have to tackle how you are going to identify the spots where accidents are taking place what steps you are going to take I think you should do it because it is in the interest of all the people आता आनी एक इश्यू म्हणटा ट्रान्सपोर्टाचो आता हुई मायनिंग हुई हे चलता तुगेले हॉट मिक्सिंग चलता हुई बसाट चलता हुई गाडी लोकल गाडयो 100% लोकल गाडयो म्हणटाय ते डोंट अलाव ट्रक्स फ्रॉम आउटसाइड
तेसी सगळे लोकल्स आणि ट्रक तेंगे आसपा जाय दुसरे भायले ट्रक केन्नाय म्हणटाय ते हाव इट इज पॉसिबल तुगे ट्रक थिंगसान त्या गांवासान वाटेर भायल्यान येता ते कितको एकोमोडेट करता यू हॅव टू गिव सम रिप्रेझेंटेशन फॉर देम ते सी 100% 100 ट्रक्स तरी हाय जाल्यार 100 ट्रक्स ते गांवचे घाल्या म्हणटाय हांव म्हणना गांवचे घाल नाका गांवचे घाले बट दुसरे ट्रक गेले आमगे सालसेतीन जो ट्रक आहे आम्ही कितू सालसेतीन ट्रक आहे तेंगले ट्रक गेले हॉट मिक्स प्लांटाचेर थँच कोत्ताय सो तरी हॉट मिक्स प्लांट खेपे आहा बाली आहा थिंगाचे ट्रक गेले म्हणटाय I want you to take up that issue. I want an assurance that you will accommodate some of the trucks from our side. आमगे सालसेतीन तो कितले ट्रक्स आहे तेंका अकोमोडेट कर कितकोन जात ते तूं चोय लायक हाव टॅक्सी इश्यू जाता आनी मुखार आनी इश्यू जातलो सी इफ यू कॅन टॅकल देम नाव बिकॉज इट इज पेंडिंग फॉर अ लॉंग टायम आमगे ट्रक ते घेया नाय मागीर तेका इन्फ्लुएन्स मारप पडटा स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट पंचायतान जायत आमदारान इश्यू 7 पे ऑफ एम्प्लॉईज केला जस्ट सी इफ यू कॅन अकोमोडेट at least some I know that it is not it is difficult for you because of finance constraints and this constraint and that constraint it is not easy for us it is easy to talk but then how can you accommodate and give them some 7 pay commission it has other barik dipa meta other high powered to get staffing pattern achi put some system in place where they will be given proper system where tenge staffing pattern tenge kite hate try and put system in place where they will be accommodated for promotions or whatever. Speaker sir, talking about regularization of services, tenge typist hai, tenge sweepers hai, tenge MTS hai. Try and see how you can regularize temporary staff aha. Temporary staff aha, third vacancies hai, panchayat vacancies hai. See how you can accommodate and give them permanent. There is a high court ruling on vacancies kadna hai. Temporary vacancies kadun dena म्हणता and सगळे pending दोल्ला हा. There is a high court order म्हणून. How can you create vacancies amge panchayatan vacancies ahay see if you can settle that issue it's pending for a long time speaker sir ata panchayatan jaite garbage sites ahay like garbage dark spots ahay try and identify them and write to corporation write to garbage corporation to see whether they can clear those spots if you can clear those spots then enka bharpur he jatale it will help the all the dark spots that will go accessibility, special needs and panchayatan see all panchayats whether they have accessibility for special needs. Ata gram sevak and panchayat secretaries see if you can have their cadre done. Because sir, in fact, panchayat sam jotori issue hai jalari some of the issues are of the staff. And tenge staffan jotori kidei koru meta jalari we will I would request you to take it up. Speaker sir, industries are ulayta asuna I only am a chairman. Amge sagle allegations जायत आमदारान allegations केले ITC चे I would request the honorable minister please see that you answer all allegations. There is transparency in everything. All the whatever the observations made by CAG please see that you reply properly and tell the opposition that it is easy to say AJ FIR register or AJ Yankor. So it is easy for them. I would tell the minister answer all the allegations and Magir let the fellow who is right and the person who is right and wrong let it be transparently decided because there is no question of any illegal work being taken up at the IDC. Speaker sir, with this I will not waste much more time but I will only request the most important part accidents kitko to settle kartalo taxi issue kitko kartalo te mashe party mashe clear kar and settle the issue once and for all. Thank you speaker. Krishna Salkar. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. KTC चेर उलयता आसतना स्पीकर सर KTC ज्या उद्देशान स्टार्ट केल्ली फॉर द बेनिफीट ऑफ गोवन्स आनी गोवन्साचे ताचे चड बेनिफीट जावपा जाय अशें सगळ्यांकूच दिसता बाकीच्या जाग्यांनी परिणाम दुसरो आसता पूण वास्को सारक्या जाग्यान जंय रेल्वे आसा एअरपोर्ट आसा थंय आमकां एक डिफरंट एटमॉस्फियर पळोवपाक मेळटा आनी सकाळच्या वेळार जेन्ना आमची भुरगीं कॉलेजीक वता नाल्यार बाकीच्या कडेन वता टिचर्स आपले शिकोवपाक वता ऑफिस गोअर्स पणजे मडगांव वता अशें दिसून येतात की तांकां खंय तरी स्टेप मदली ट्रिटमेंट मेळटा काय कितें आमचें पेक्युलियर सिट्युएशन वास्कोन आसा की रेल्वे इज देर एंड रेल्वे सकाळी फुडें 6 येता 6:30 येता आनी 7 येता
तातूंत भितर सगळे टुरिस्ट खंयच्यान येतात, बाकीचे कोण काम करपी येतात, सगळे येतात. आनी जेन्ना आमचे भुरगे थंय राविल्ले आसता तेन्ना हे सरळ पयली बसीन प्लेसीस आपले बूक करता आनी ते बूक करतकूच खंय तरी आमच्या भुरग्यांक थंय उबें रावचें पडटा, एक एकदां म्हणजे चलत वचचें पडटा, एक एकदां ती आपली मागीर गाडी भायर काडटा. अशें करून एक एकदां तांचेरूय कितें इनजस्टीस जाता अशी म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हांवें दोनदा उलयल्लो हाचेर की एक तर टुरिस्टां खातीरूच तूं स्पेशल बसीस घाल, फॉर दोज हू आर कमिंग फ्रॉम द ट्रेन्स तांकां स्पेशल बसीस घाल. आनी जे आमचे गोंयकार भुरगे आसा नाल्यार आमचो टिचर्स आसा, बाकीची सगळीं आसा, तांकां तूं शटल सर्विसीस आसा त्यो घाल म्हणून. आनी त्यो घालता आसतना पसून बऱ्यो शटल सर्विसीस घाल. आज आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा जशें वेर एंड टेर जाता, 15 वर्साचो पिरियड काबार येता, ते बसी बी रिप्लेस करपाची गरज आसता. हांव आमच्या चेअरमॅनाचें अभिनंदन करता, कित्याक प्रत्येक जेन्ना गोश्ट आमी ताका सांगतात तेन्ना तो आपले प्रयत्न करून एक बरी बस घालपाचो प्रयत्न करता, पूण ती रोखडीच विड्रॉ जाता, परत ताजे त्रास जाता. सो म्हणजे मिनिस्टरा कडेन एक विनंती आसा की जाता तितल्यो बसीस तुमी टुरिस्टांक घालतले, टुरिस्टूय तितलेच इम्पॉर्टंट, पूण तांकां घालतले जाल्यार तुमी एक सेपरेट बसीस घाला. आनी हे जे आमचे भुरगे आसता तांकां तुमी सेपरेट बसीस घालून एक स्ट्रीमलायन करपाचो प्रयत्न करा. स्पीकर सर, टॅक्सीकारांचेर सगळेच उलयल्या, एवरीबडी हॅज टॉक्ड अबाउट टॅक्सीकार, आनी हांव ते सगळे रिपीट करपाना. एवरीबडी फॅक्ट्स एंड फिगर्स घेवन आमी सगळ्यांनी हें केल्या. आनी म्हाका दिसता की वी आर ऑल विथ देम, आमकां हावस ऑल्सो, मिनिस्टरूय बी आनी ऑनरेबल CMूय बी तांच्या खातीर कशें कितें सोल्युशन काडपा जाय हाजेरूय पळयता. म्हाका याद जाता ऑनरेबल मिनिस्टर आज हांगा आसा, आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान ह्याच हावजान सांगिल्लें की हे टुरिस्ट टॅक्सीवाले जे आसा दे आर आवर ब्रँड एम्बेसिडर्स. म्हणजे कोणूय जेन्ना गोंयान भितर सरता ताजो पयलो कॉन्ट्रॅक्ट येता तो आमच्या टॅक्सीकार भावा बरोबर. आनी इतलीं वर्सां हांगा येलो ब्लॅक टॅक्सीवाले म्हणजे पोर्तुगीज आसतना तेन्ना पसून तांचो धंदो चलत आयिल्लो आसा. आनी तांणी खरें म्हणल्यार आज टुरिजम जे इतलें वाडयलां तें आमच्या टॅक्सीकार भावांनी वाडयलां. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता तांचे बरोबर आमी रावप. आमी सगळ्योच गोश्टी आमी सपोज एका बरोबर करपाक गेले जावपाना. सो खंयचीय आमी जेन्ना गोश्ट करता तांचे खातीर आज ते जेन्ना भोंवतात म्हणजे MLAs कडेन भोंवता, बाकीचे कडेन वता, मंत्र्या कडेन वता, आपली प्लायट सांगता, काकूट दिसता एक एकदां की इतलें सगळें करून पसून वाय दे शूड बी ताका फाटल्यान कित्याक दवरप, वाय कॅन बी दे टेकन इन फ्रंट. सो ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता, ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका दिसता तांच्या खातीर कितें तरी एक पॉलिसी काडली आसतली. सो जेन्ना जेन्ना तुमी तांकां ही पॉलिसी काडटा तेन्ना तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवचें, तांचेंय म्हणणें आयकचें, तांचेंय कितें हें आसा तें आयकचें. म्हाका पूर्ण खात्री आसा की ते तुमकां टोटली आपल्याकूच जाय तें कर म्हणचेंच ना, सरकाराकूय जाय तें जावनी, तांकांय जावं तें. लेट इट बी अ विन विन सिट्युएशन फॉर बोथ and also the people who are availing these facilities. So सरकाराचें बरें नांव जावचें, टॅक्सीकार भावाचें तांचेंय पोट भरचें, आनी जे टुरिस्ट येता तांकांय खंय तरी पॉकेटाक आपल्या चड मार लागचो न्ही. असो एक सर्वांगीण एक टोटल एक पॅकेज सपोज केली आनी तांकां कॉन्फिडन्सान घेतली जाल्यार म्हाका दिसता की तांचो प्रॉब्लेम सोल्युशन आमी काडूंक शकता. आनी त्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टराक सगळ्यांनीच डिमांड केला, आमी डिमांड करताच, पूण म्हाका दिसता मंत्री इज व्हेरी सिनियर, व्हेरी एक्सपिरियन्स्ड, ताका खबर आसा कशें कितें करप तें. मुखेलमंत्री एक सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न करता. सो म्हाका दिसता जाता तितल्या बेगीन तांकां आनी परत आमदारांच्या दारान भोंवपाची आमी परिस्थिती हाडनासतना जाता तितले तांकांय ज्यो फॅसिलिटीज आसा त्यो दिवपाचो आमी प्रयत्न करचो असो म्हाका दिसता. स्पीकर सर, रेंट काराचेर उलयता आसतना हांवें 2-3दां मंत्र्याच्या लक्षान हाडून दिलां की आमचे जे प्रायम स्पेसीस आसता मार्केटान जंय लोक येतात आपल्या ऑफिसान वचपाक, दॅट सम प्रायम स्पेसीस आर ऑक्युपायड बाय रेंट कार ओनर्स. आनी हांवें लास्ट टायम पसून मंत्र्यान इमिडिएटली ADT आपोवन ताका इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ली तांचेर एक्शन घे म्हणून. तांचे कडेन सपोज प्लेस ना जाल्यार तांकां खंय तरी ऑल्टरनेट प्लेस दिवचो. पूण जेन्ना ते मेन जे एरियाज आसता नाल्यार मेन पार्किंग स्लॉट्स आसता थंय जेन्ना ते पार्क करता तेन्ना म्हाका दिसता खंय तरी जे आमचे लोक म्हणजे बाजारान येता नाल्यार बाजारकार येता तांच्या दुकाना फुडें पयलींच ह्यो रेंट कार पार्क आसता. सो ताजेर कितें तरी सोल्युशन इमिडिएटली काडचें. वास्को भितर खूब जागे आसा वेर हे पार्क करूंक शकता आनी पयसूय न्ही, म्हणजे एक 500 मिटराचेर तांकां जागो आसा, तांकां थंय शिफ्ट करा. पूण जो पार्किंग स्पेस वीच इज एलोटेड फॉर पीपल गोईंग टू द मार्केट, पीपल गोईंग टू द ऑफिसीस, तांचो प्लेस असो ब्लॉक करून मागीर सकाळीं आयिल्ली गाडी ताका धंदो जाय म्हणसर ती गाडी थंयच आसता आनी एका बरोबर 20-20, 30-30 गाडयो एट अ स्ट्रेच दवरिल्ल्यो आसता.
सो ऑनरेबल मिनिस्टरान ताजी दखल घेवची आनी जाता तितले बेगीन म्हाका दिसता ताजेर सोल्युशन काडचें. स्पीकर सर, मेन आमचो इशू आसा तो वास्को बस स्टँडाचो आनी वास्को बस स्टँडाचो इशू वास्कोकारा खातीर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, आज खूब इम्पॉर्टंट आसा. आनी वास्को सद्या चल्ला कितें जाल्यार वास्कोन दिशाभूल करपाचो प्रयत्न चालू आसा आनी कितें कितें सांगून लोकांक कशें भडकावप हाजेर सगळो प्रयत्न चालू आसा. उदळ विजय सरदेसाय उलयता आसतना ताणें एक खंयचें तरी फिगर काडलें 70-30. म्हाका 70-30 ताका खंयच्यान फिगर आयलें तें म्हाकाय खबर ना, कित्याक हांव सरकारान आसून हांव वास्कोचो आमदार आसून म्हाका जाल्यार खबर ना 70-30 केन्ना आयलें तें, केन्ना हें सगळें जालें तें. पूण म्हाका दिसता ही फिगर्स येता खंयच्यान. हें फक्त खंय तरी लोकांक कशें दिशाभूल करप आनी परत एकदां ज्या लोकांनी 10 वर्सां आमकां फाटल्यान घाला त्या लोकांनीच हें सगळें चालू दवरलां अशें म्हाका सांगन दिसता. म्हाका मुद्दम सांगन दिसता सर, हे दिशाभूल करपाचें कारण हें जें काम चालू आसा हें खूब टायम जालें चालू आसा. म्हजेर एलिगेशन आयलें हांवें 8 कोटीचें गार्डन बांदलें म्हणून. पूण खऱ्या अर्थान कितें आशिल्लें म्हणजे काँग्रेस स्टेजीर म्हणजे काँग्रेस प्रेस कॉन्फरन्स घेता हें एलिगेशन आयलें की 8 कोटीचें गार्डन आमी बांदता म्हणून. ताजें सत्य आशिल्लें कितें की एक एजन्सी एक खंयची तरी एक एजन्सी आमचे काफमार म्हणून ती फ्री ऑफ कॉस्ट ताणें तें आमकां गार्डन करून दिल्लें. एंड वाय दॅट गार्डन वॉज डन बिकॉज ती सिवरेज थंय दिसताली, ती सिवरेज ना जावची ताजेर एल्गिएटिंग प्लांट्स आमी थंय घाल्ली आनी ताणें तें बी ऑन अ ट्रायल बेसीस आमकां तें करून दिलें एज अ पायलट प्रोजेक्ट. पूण आयलो कितें की 8 कोटीचें गार्डन, 8 कोटी लोक 100 लोकांचे फोन 8 कोटीचें खंयचें गार्डन काय म्हणून. लोक हांसताले आमकां, म्हणजे ऑफिसर्स पसून जांकां फोन वताले आमकां RTI दिया 8 कोटीचें गार्डन, ते हांसताले सर आमी कितें सांगप काय म्हणून. होच प्रयत्न आज चालू आसा, होच प्रयत्न चालू आसा. आज जो वास्को बस स्टँडाचो प्रोजेक्ट आसा इट इज नॉट जस्ट अ प्रोजेक्ट, इट इज इकॉनॉमिक रिवायवल ऑफ होल ऑफ वास्को, होल ऑफ मुर्मुगांव तालुका. इनफॅक्ट आज जो बस स्टँड आमी इतली वर्सां 40 वर्सां आमी नाचता बस स्टँड जावपाक बस स्टँड जावपाक बस स्टँड जावपाक जाय आनी आज तो जेन्ना जाता तेन्ना कितें PPP नाल्यार आनी कितें. अरे सरकार जेन्ना कितेंय करपाक सोदता तेन्ना एव्हेन्यूज सोदता. हाव टू इम्प्रूव द इन्फ्रास्ट्रक्चर कसो इम्प्रूव करप हे सगळ्या कडेन. आनी आज PPP मॉडेल इज बींग एडॉप्टेड ऑल अराउंड आनी आज बरे बरे प्रोजेक्ट्स आज इवन मोपा जो प्रोजेक्ट आसा इज ऑन अ PPP मॉडेल. सगळे स्टॉप करतले काय कितें. म्हाका याद जाता स्पीकर सर आमचो वास्को अप्रॅम्प जावपा आशिल्लो आनी अप्रॅम्प जाता आसतना इतलो ऑब्जेक्शन्स ताका ना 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 ते जावपा ना, हें जातलें तें जातलें. आज अप्रॅम्प रेडी जालो, आज तेच लोक सगळे यूज करता. कोंकण रेल्वेक अपोज जालो, तेच लोक आज सगळे कोंकण रेल्वे यूज करता. सो वाय दीस ऑपोजिशन, कित्याक लोकांची दिशाभूल करता, खंयची फिगरां तुमकां येता, खंयचे तुमकां हें येता. सो दीस इज जाणून बुजून केल्लें म्हाका दिसता षडयंत्र आसा. वास्को परत एकदा 20 वर्सां फाटीं व्हरपाचें षडयंत्र आसा आनी हांव मंत्र्या कडेन मागता आज ते क्लॅरिफाय करतलेच वॉट इज द प्लॅन, कितें आसा सगळें ते करतलेच. पूण म्हाका दिसता आज आमी चिंतता आसतना मुरगांव तालुक्याचें चिंतपा जाय. इट इज नॉट अबाउट काँग्रेस ऑर BJP आमचो सरकार आसलो जरी आज म्हाका दिसता एवरीबडी हॅज टू गेट टुगेदर, एवरीबडी हॅज टू गेट. आमी स्पीकर सर म्युन्सिपालिटीन कोण काँग्रेस कोण BJP आमी पळोवना. आमी सांगलें 25 कावन्सिलरांक पयशे दिया म्हणून आनी आज 25 कावन्सिलरांक सगळ्यांच्या वार्डान आज 25, 30, 50 लाखाची कामां चलता. बिकॉज डेव्हलपमेंट हो सगळ्यांक जावपा जाय आनी डेव्हलपमेंट करता आसतना काँग्रेस आनी BJP पळोवपाक जायना. आज तोच डेव्हलपमेंटा खातीर आमी 20 वर्सां फाटीं गेले. हो ताजे पांय ओडटा तो ताजे पडटा. वास्कोकारांचे कोण चिंतना, कोणाक पडोवच ना, फक्त कशें पांय ओडप. अरे दाजी करता प्रोजेक्ट, कसो दाजी करतलो, दाजीन करपा जायना हो प्रोजेक्ट, ताजे खातीर ऑब्जेक्शन धाडप. अरे कितें समजून तरी करा वॉट इट इज, कितें हो प्रोजेक्ट कितें समजून तरी काय 8 कोटीचें गार्डन काय म्हणून. म्हाका स्पीकर सर म्हणून दिसता हें 8 कोटीचें गार्डन काय म्हणून. दीस इज स्टायल हांची प्रोजेक्ट स्टॉल करपाची. पूण BJP गव्हर्मेंट इज ऑन अ पाथ, इज ऑन अ मिशन ऑफ विकसीत भारत 2047 आनी ते करता आसतना सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट तुमी आज पळयले जाल्यार तुमकां कळून येतलें की वी आर गोईंग फ्रॉम 1 स्टेप अहेड. आमी 10व्या नंबरार आशिल्ली 5व्या नंबरार येयली, 5व्या वयल्यान 4थ्यार येयली, 4थ्या वयल्यान रोखडेच 3ऱ्यार येतली. आनी वी आर 100% शुअर जशें डेव्हलपमेंट चालू आसा वी वील बी विकसीत भारत इन 2047 आमी सुपर पावर जातले हाजे बद्दल डावट ना. म्हाका मंत्र्याक एकूच सांगन दिसता दीस प्रोजेक्ट इज व्हेरी क्लोज टू एवरीबडी इन वास्को, ईच एंड एवरी पर्सन. आज तुमी वास्को वचून पळयलें स्पीकर सर जाल्यार इट इज डेड. तुमी हाका वचून विचारा, तो काम करपी ताका विचारा खंयच्यान पयशे येता, दुकानकाराक विचारा, ग्रोसरी कोण विकता ताका विचारा.
कोण कपडे विकता ताका विचारा. देर इज नो बिझनेस एट ऑल. वाय देर इज नो बिझनेस? बिकॉज देर इज नो इकॉनॉमिक खंयचीच एक्टिविटी जायना, खंयचीच इकॉनॉमिक एक्टिविटी थंय जायना. आनी हो प्रोजेक्ट सपोज येत, म्हाका दिसता हे सगळे जे बिझनेसमॅन आसा हे सगळे हॅपी जातले, बिकॉज दे वील बी गेटिंग, ईच अँड एवरीबडी वील गेट दीस बिझनेस. आज ग्रोसरीवालो हॅपी जातलो, कोण कपडे विकता तो हॅपी जातलो, कोण कटलरी विकता तो हॅपी जातलो, टॅक्सी कार हॅपी जातले, सगळे हॅपी जातले इफ दीस प्रोजेक्ट कम्स. And I don't want to disclose what the project, Mantri Bab, they are in coordination with Honorable CM, they as plan करतात. आणि आम्ही पयलीं सांगिल्लें तशें, we want this project for economic revival. आमकां एक बस स्टँडूच नाका, आमकां वास्कोकारांक आमच्या सगळ्या बिझनेसमॅनांक धंदो मेळिल्लो जाय. आमचे सगळ्या वास्कोकार भाव भयणांक, जो फ्लोरिस्ट जावं, व्हेजिटेबल वेंडर जावं, फ्रूट वेंडर जावं, सगळ्यांक धंदो मेळिल्लो जाय. And this project is that economic revival करपी project. So ताका स्टॉल करचो न्ही. हांव मागता सगळ्यां कडेन, ह्या हावजान मागता. वास्को पयलींच आमकां ह्याच लोकांनी 30 वर्सां फाटीं व्हेल्लें आसा. 10 वर्सां पावरीन आसतना कांयच करूना आनी आतां येवन सगळे बोवाळ मारतात. सो आय थिंक सो दीस इज अ व्हेरी बॅड ट्रेंड अँड आय ओपोज दीस ट्रेंड. बिकॉज 2 मिनटां घेता. हांव मंत्र्या कडेन मागता तुमी प्रोजेक्ट हो जाता तितलो बेगीन हातान घेवचो आनी जो प्रोजेक्ट. Speaker sir, under Rule 16 Clause 1, I move a motion to extend the duration of sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, हांव म्हणजे 2 मिनटांनीच काबार करता. आमी जेन्ना हो प्रोजेक्ट स्टार्ट केल्लो बस स्टँडाचो तेन्ना आमी ऑनरेबल मिनिस्टर, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी ऑनरेबल CMांक सांगिल्लें, स्पीकर सर आमकां हो बस स्टँड जायच, ताचे बद्दल कसलोच डावट ना. पूण वास्कोकारान जे थंडावलां, देर इज नो बिझनेस एट ऑल इन वास्को. आज एकटो धंदो एक उगडटा, तो 8 दिसांनी बंद करता, तो दुसरो उगडटा, तो तिसरो उगडटा. खंयची एक बरी खंयची हॉटेल चेन आज वास्को येवपा पळयना. खंयचीच बरे गोष्ट आज प्युमा कोण ओपन करता, शोरूम व्हडलो लॅक्स ऑफ रुपीज, कोट्यांनी रुपया घालता, कोण येना ते वास्को. कित्याक येना? बिकॉज देर इज नो इकॉनॉमिक एक्टिविटी. आनी त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता, ह्या हावजान सगळ्यां कडेन मागता, डोंट ऑब्जेक्ट जस्ट फॉर द सेक ऑफ ऑब्जेक्टिंग. प्लीज सी वॉट इज द प्रोजेक्ट. PPP मॉड्यूल आज सगळ्या कडेन चालू आसा. And PPP model is the best model at present where government doesn't invest anything. आणि त्या खातीर हो बस स्टँड जावप आमच्या मुरगांवकारां खातीर व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा, सगळ्या धंदेकारां खातीर इम्पॉर्टंट आसा. सगळे जे स्टेक होल्डर्स आसा, तो रिक्षावाला आसूं, टॅक्सीवाला आसूं, पायलटवाला आसूं, व्हेजिटेबल वेंडर आसूं, फ्रूटवालो आसूं, नुस्तेकार आसूं, सगळे हो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार all these people will benefit. If all these people, if it is benefited, म्हाका दिसता वास्कोचो आनी मुरगांवाचो जे आमी थंडावल्या ते प्रॉस्परस जातले, इतले हांव मागता. आनी जी ही ऑब्जेक्शनां विनाकारण येता, खंयची क्रिटिसिजम आयली जाल्यार देर इज नो डावट वी कॅन क्लॅरिफाय इट. पूण जस्ट फॉर द सेक ऑफ ऑब्जेक्टिंग ऑब्जेक्ट करचे न्ही. आनी हो बस स्टँडाचो प्रोजेक्ट जाता तितलो बेगीन घेवचें हांव मागता. लास्ट एकूच पंचायतीचेर उलयता आसतना आमच्या वास्को भितर म्हणजे चिकालीम पंचायतीन वाव प्लांट आसा. हांव मंत्र्याक अभिनंदन करता. म्हाका लागना, पूण वी आर आस्किंग हिम तसलेच एक रेप्लिकेट. आमच्या ताका म्युन्सिपाल्टी लागता, 3 वर्टाचे म्युन्सिपाल्टीनी पडटा. सो तो वाव प्लांट तुमी रेप्लिकेट हांगा करचो, आमकांय करचो, जाणे करून वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट. म्हणजे सिवरेजीचें उदक कशें वॉटरिंग करपा येता, नाजाल्यार इलेक्ट्रिसिटी कशें वापरपा येता तें पळोवचें. देव बरें करूं. स्पीकर सर. Elton Costa. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved against my name. Speaker sir, while speaking on all these cut motions, I would like to bring to the attention of this House that many of my earlier demands are still pending. I now at least sincerely hope that these demands, what I raise, will be a reality by the next session. Speaker sir, Maksa, we have to admit, आज गोया we are a touristic destination. Goa is famous आणि भरपूर tourists आहेत. Might be आमगेले Indians or foreigners, but we have to admit that in transport we are lacking far behind. आणि transport here not only for tourists and even for the locals. Speaker sir, कित्याक म्हणटा, कित्याक जेन्ना हांव केपेंच्या मतदारसंघासून येता, I know the reality how people face difficulties. Speaker sir, हे लोकां हाटीन जाले, लोकल्स हाटीन. बट मुगे आनी एक LEQ आहलो, LEQ 19,
And what reply I've got from the minister is that 5 buses, club busing, Burgyank are still pending. I have that reply. And yet, Antonu 3 hours spoil Magille. Vivekanand Higher Secondary School, Badli. They have 2 buses from Badli, Bendudem, Barsoi, Subdole, and Khodde, Padi. Then again one from Mayana, Kaure, Ambavli till Bali for this colleges. Magi Amgele, Bali PT, our last Makso 3 or honorable Amge chairman, Bab Ulasava Magota, ek bus, Amdichi Muntinga. Because Ekuj Basa, which caters to almost 200 odd children, Nanto Song, Saipanzam Bites for the 3 trips Mata. So the driver Medole Padmakinsa, the sir, bus Kadon Etuli. See, this demand is a genuine demand. And Burgyank and Honorable Maksa, Chief Minister Sangota 3 km bus Hospana, yes, Kaidan Sangta. But one bus, if we cannot give for the past 3 years to a school, is in fact a very, what this na sad state. That's a low Viswas school of Hamgelen, Kapya. Temi ek bus Maktai. Maksa, the Honorable Member of Parliament, but Captain through then we asked, and we have got almost 3 buses. आमगे एक नाविलिंग दिली आणि मगे मतदारसंघान 2 येता बट एटलीस्ट दिस फॉर द स्टुडंट्स तुम्ही करे ट्युरिस्टांक सोड म्हणतो मागे कॉन्टॅक्ट असे आपणागे पावतले लोकांकूय मेळना जाणटे लोक आमगेलो वी आर कमिंग फ्रॉम एसटी एरिया वेर दे कॅनॉट अफोर्ड बाबा टॅक्सी मारपाक ओ पायलट मारपाक रिक्षा करपाक सो प्लीज एटलीस्ट फॉर एड्युकेशन सेक एंड फॉर लोकल्स आमगेल्यांक ह्यो बसीस तुम्ही म्हाका दिसता ह्यो दिवपा जायो आय डोंट नो हाऊ दिस गव्हर्नमेंट इज रनिंग without this basic facilities lokak speaker sir आता हे buses आहे क्ला buses I've got a demand हांव जेन्ना आमगे मतदारसंघ ऑफिसान बसतालो हे तांकां buses तुमी attendant दिनाय म्हणजे school buses आहे तांकां just see I don't know how it fits in that but तांकां भुरग्यांक तांकां चडोवपाक आनी देंवपाक there are no attendants and becomes a risk parents are worried. So just see this attendants are there in those buses. I don't know how you all have to fit it, but I urge the government to give them this facility, attendance, bus attendance for the mostly school students. Because when the session started, I had asked for a demand, guideline calling attention for a shuttle service. And Honorable Chief Minister assurance dille ki 2 दिवसां भितर आपण ते notify कोता आणि bus घात म्हण from the KDC bus stand to the district hospital. आज लोक सकाळ येता सोना लोक चलोन येता. Just see that at least 2 small shuttle buses are provided from KTC till at least only for the morning session. Evening naka sod. कोणाको रिक्षा मान हाते रिक्षा येतले पायलट येतले बट गरीब लोकां म्हणजे भुरग्यांक पासां घेवन येताय. आय अगेन रिक्वेस्ट कित्याक जात जाल्यार हे मातशें स्पीकर सर हें तुवें करपा जाय. स्पीकर सर आय हॅड आस्क्ड ऑनरेबल आमगेलो चेअरमॅन आनी मिनिस्टर ऑल्सो लास्ट सेशन ती खोलासून वास्को एक डायरेक्ट बस वयताली. ती लोक म्हाका ती कामां जायता आनी भुरगीं वयता आमगे खोला टील वास्को. Please see that if you can reach it. This bus was there. आमगेली बस आली कदंबा तितून बंद केल्या from Saleri to Vasco. So please see that if you can again get this bus in action. Speaker sir, म्हाका दिसता आमगेली bus stand आणि you had given me an answer saying that bus stand which was proposed in Cape actually there was nothing there. कोणे तरी बिस्तो नाल फोडलो आणि केलो म्हण. But there are 2 bus stops in Capem, market at 2 bus stop and under CSR I was supposed to do it but I have not got the NOC. If you can take it up and even if you give me the NOC of these 2 bus stops in Capem town, I will do it under CSR. एक मार्ग वचपाचें एक सांग्यार कुचोरे वचपाचें. I have got a person who is ready to do it. So please give me NOC. I will get both the bus stops done. So in the market. Yeah. So Masadi, I will be grateful to you. Kitago मातशें ते म्युनिसिपालिटी आहा ते आमचेर अगेन्स्ट आहा हांव ओपनली सांगता आनी ते आर नॉट रेडी म्हणजे कॉपरेट करपाक रेडी न्हय. सो इफ यू गिव मी एनओसी आय विल सी दॅट बोथ द बस स्टॉप्स आर डन विदिन नेक्स्ट 3 months. बिकॉज आमी थिंगा आमगेले पायलट आहाय आनी रिक्षा बावूय आहाय. पायलटांक आमी आमगे स्वता पयशान एक बारीकशें शेड केल्ली आनी ती लोक मोडपाक वतालो कित्याक बिकॉज आय वॉज गेटिंग द क्रेडीट. इन द सिमिलर वे देर आर रिक्षा ब्रदर्स आमगेले आहाय तांकां एक रिक्षा स्टँड जाय थिंगा इट्स कवर्ड प्लेस. See if you can get this thing done. Speaker sir, आता almost one LQ म्हाका मेळ्ळा there are almost 261 road accidents जाले ह्याच first quarter or half yearly. Speaker sir, in almost 1.20 violators have been booked. आनीक म्हाका दिसता हे जावपाचें कारण
आमगेले आय एम नॉट ब्लेमिंग द गव्हर्मेंट म्हाका दिसता बट गव्हर्मेंट हॅज टू बी व्हेरी स्ट्रिक्ट आमगेले पुलीस डिपार्टमेंट RTO हांकां म्हाका दिसता एक असली हें दिवपाक जाय सो दॅट दीस पीपल आर डोंट टेक पुलीस ऑर द RTO फॉर ग्रांटेड कित्याक लोकांलो निर्दोश लोकांलो जीव वयता and one of the major thing is rent a cars इतले ते राफ चलयताय आनी म्हाका दिसता there should be some proper guidelines. I am not against rent a car but some guidelines when they are giving it to rent a car आमगे एकले बान सांगिले म्हाका दिसता एक आमगेले कलिकान सांगला की हे rent a car when I also visit to the airport हे rent a car घेवन पयले येताय आनी जेन्ना I will be coming to the taxi brothers तेंगले issue but a rent a car they have to have a special place where from there the guest comes because I have a hotel, I am into a hotel industry. Airport asun eta sone guest rent a car घेवन येताय. So but आमगे टॅक्सी भाव कोतो कितें? So we have to frame proper guidelines. हे rent a car खुंयसून पिकअप करपाची वो खुंयसून तेंगे जाग दवरपाक ते कार घेवन येताय थिंगा एअरपोर्टार पिकअप करताय आनी आमगे टॅक्सी भाव कांय मेळना. So this has to be streamlined. म्हाका दिसता हे तुवें करपाची गरज आसा. Speaker sir, when we talk about taxi brothers, I am into hotel industry. आनीक आमगे दाजी बाबान सांगला तेंगे वायट दिसता म्हूण आनी ही फील्स पिटी ऑन दिस टॅक्सी ब्रदर्स म्हाका दिसता आमी तेंचेर पिटी करपाचें आनी तेमकां दूख दिवपाक न्हू दे हॅव टू गेट देयर रायट आनीक गोवा म्हाका दिसता हें ब्रँड गोवा हॅज बीन डन बाय दिस टॅक्सी ब्रदर्स आनीक हांव जाणा हाव दे वर्क केस कोन्न काम करताय ते सो दीस एग्रिगेटर्स तूं भायले हाडपाक वता यू गिव अ सेकंड थॉट ऑल दीस इयर्स दॅट कन्फ्युजन इज गोईंग ऑन आमी तांकां हें सकयल दाखयताय जायत पाटी कोण म्हणटा माफिया कोण म्हणटा आनी कितें बट सी दॅट दीस पीपल आमगे गोंयकार जे आहाय तांकां तुवें रस्त्यार घालपा जायना प्लीज सी बिकॉज दीस टॅक्सी ड्रायवर्स दे आर रियली वर्किंग हार्ड 10 रुपये सुबेज आहा उणी आहा दॅट्स अ डिफरंट इशू बट हे सगळे एग्रिगेटर्स तर येयले म्हाका दिसता भरपूर वायट जातलें वी आर आमी तेंचे अन्याय करतले सो प्लीज सी दीस टॅक्सी ड्रायवर्स आमकां रस्त्यार येयलो नाका हिंगा वचून थिंगासून ते भोंवताय एन्ड फॉर वॉट they are just asking their right तांकां कितें हक्का मेळपाचें गोंयकारपण आहा तें मेळपाचें सोदताय हॉटेल येयलीं सगळे कोस्टल एरिया हॉटेलींच्यान हॉटेलीन तांकां सांगिल्लें बाबा तुमी हिंगा धंदो करतले पोट भरतले नॉट एवरी वन कॅन बीट हॉटेल्स थोड्याकच जाता ते हॉटेल बांदताय सो दे हॅव टेकन टॅक्सी सो त्या टॅक्सी भावांक आमी रस्त्यार सोडपा जायना सी दॅट दे आर प्रोटेक्टेड स्पीकर सर हांव मुद्दम एक वस्त सांगता आय डोंट नो हाव इट फिट्स एंड हू हॅज डन द टेंडर आमगेल्या एअरपोर्टासून भायर सरता आसतना हे जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आहाय ते पे पार्किंग कितें घेताय ते गोंय हे सगळे भायले आय डोंट नो मिनिस्टर्स एंड द चीफ मिनिस्टर शूड लूक इनटू इट हे गोंयकारांक दिवपाक मेळना आनी ते इतली सुबेज उलयताय थिंगा आमगे ते मोठो स्टिकर चोवन ते आमकां सोडटाय बट दे आर व्हेरी एरोगंट सी दॅट दीस इज टेंडर इज टेकन बाय सम गोवन्स जे पार्किंग आनी तेंगेले पयशे घेताय ते गोंयकारांक ती गोंयकार आनी ते सगळे भायल्यान थिंग बोलो आहाय बट यू मेक अ थिंग नो एअरपोर्ट गोंय न्हू दाबोली आमगे गोंयकारां जो मेळना मेक अ प्रोविजन दॅट गोवन्स टेक दीस टेंडर्स नाव देर इज अ थिंग आमगेलो ट्रान्सपोर्ट आहा बाळ्ळी कंटेनर डेपो आहा Authority of India, the center decides that we have no say whatsoever. Honorable Minister, not a single pie income comes to Chikalim Panchayat. I have been fighting all these years. ते कोणाचे ऐकना नेवी दुसऱ्यांचे ऑब्जेक्शन काढता व्हडली घरां बांधता ती हायटीची तेंची व्हडली हायटीची बिल्डिंग आयला कोण विचारता ते म्हणटा वी नीड नो परमिशन सो व्हॉट एम आय सपोज टू डू समथिंग लायक दॅट एअरपोर्ट थिंग सो ऑनरेबल मिनिस्टर व्हाय वी आर हियर वी आर इलेक्टेड वी आर लॉ मेकर्स यू मेक अ लॉ तू इतले सिनियर मिनिस्टर आहा समज तुका जायना जाल्यार कोणाको जातले गोवा एअरपोर्ट ऑथॉरिटी दे कॅनॉट बॉस ओवर द जमीन आमगेली सगळे आमगेले त्या बायलेनीक धंदो करतले सो यू हॅव टू टेक अ स्टँड no one else am sagle new first timers you have been a senior MLA senior minister you have to take a stand you have to tell the government to get double engine unchu tugल्या सगळे tugल्या हे तू कोर and घे नु you cannot just pass the buck saying that it is with the airport authority you have to make a law say that this is now I'm telling you that container depot in Bali तंगे बायले ट्रान्सपोर्ट आमगे no but you see end of the day we are here to protect the interests of Goans and Goinkarpan. So I feel that the government who is there now, present government has to take a stand that Goans have to be protected. That is my main concern. Speaker sir, when we talk about industries, Makshosta, definitely as a MLA, I have felt the pinch. म्हळ्यार इतली आमगेले भाव जाने आनी म्हाका
इतले ST आमगेले वी आर पॉप्युलेशन ह्यूज पॉप्युलेशन बट ते सगळे सिंकलोय बट मेन कन्सर्न इज एम्प्लॉयमेंट. आनीक मुद्दम सांगता देर इज अ बिग कन्वेंशन सेंटर कमिंग इन ONGC, a huge convention center. One center will be almost catering to 5,000 people. Itli odle, and there will be almost 400 plus vacancies. In fact, I have put my demand in ONGC. But as Sarkar tungelo inga yaha tinga, you all have to also press that J tender ONGC ajmukar ratai have to be given to governments. Ye am getting advertisement to zain nahi. Advertisement out of the state that Delhi is at the other states that and they come and take over. And even Muni's workforce like the Bailatai. Just see that this new project which is coming, a big convention center next year, I think Honorable Prime Minister also will come inaugurate the Energy Week. The big convention centers, big facilities which are coming in ONGC, all these jobs have to be given to governments. If we are eligible, Amna, then they can take someone. But first preference has to be given to the locals. So because of IDC land, and it's a one step what I have heard that government is proposing a skydiving project. We are in the opposition together ruling I think 20 minutes. Let us speak. No, it was decided 20 minutes. The time is already up. No, 20 minutes. If each of you all want to speak 20 minutes, it will not be possible. Let me speak. Please wind up in 2 minutes. I'll call out the next name. Because sir, yeah, for IDC that land Magista to proper use for which can good industries which can create employment in my conscience. Speaker sir, depart together itung panchayatik Magsada Magripo answer 65 vacancies are still pending. Gram Sabha kya together secretary kam kutai. See that they are put in place. Speaker sir, as most of the members have said, together panchayat tenka workers I think 7th pay lie. They had come to me also. 7th pay tenka Magsada salary ye due pass hai because last 10 years, 12 years they are working. Just see that you fulfill their demands. Common cadre to bharpur paile to approve kelo on paper, but Magsada common cadre you all are not going. Just see that this common cadre is in force. Kita hoddo jana I think dadagir kotai. ते मासे चोय किदा कोते तिंगा सर घोट झाले एक एक म्हणजे पंचायतीन 8 वर्षा 9 वर्षा सेक्रेटरी आहे जस्ट फाइंड आउट फ्रॉम विच पंचायत रूम देम ते तिंगा सर डाउन झाले या मासे कार्ड. स्पीकर सर जायत कोडीन Magsada सरकारान आमगेल्या वुमन रिजर्वेशन दिल्ले आणि जायत कोडीन पंचायतीक लेला वुमन रिप्रेझेंटेटिव्ह बट किदा ते पंच हांव सरपंच हांव कोणते जिल्हा त्याच्या कोच्या तेंगे घरान तुले गो तेगे फॅमिली एंड चोल्डा तर कोते जस्ट सी दैट ते तुम ग्रांटेड घेनाका जस्ट सी the one who is representing they should work there, not their family members from they come and tell their tenge dadagir kote. So just put these things in place. And with this I feel that this demand whatever few things what I have told won't be repeated for the next session and we will fulfill. Thank you, Speaker sir. Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support the demands listed in today's order. Speaker sir, सगळ्या आमदारांनी भरपूर उलयल्ले आहायस. हांव रिपीट चडशें करिना, एक दोन वस्तू स्ट्रेस करता. पण टायम मातसो दिवचो आमकां. सगळ्यांक दिला पळय तितलो. सगळ्यांक टायम दिला तितलोच गावतलो. 7 मिनटां. येस स्पीकर सर. आयज मंत्री जो आहा हो व्हेरी सिनियर मिनिस्टर. आनी सिनियर म्हणटना 7 terms well experienced आणि तेणे तेन्नासून पळोवन येयल्लो आहा. डिमांड पळयल्ले आहा, तोय उलयल्लो आहा आदी जेन्ना ऑपोजिशनान आसलो पळय तेन्ना सगळे उलयल्लो आहा. म्हाका सांगपाची गरज ना तेका, पूण म्हाका दिसता डिलिव्हरी दिताना खंय तरी मातसो फाटी उरला ह्या तुज्या खात्यान ट्रान्सपोर्टान. मे बी यू डिडंट गेट द रिक्वायर्ड सपोर्ट फ्रॉम द फायनान्स डिपार्टमेंट. ते हांव दिता तुका. स्पीकर सर, हांव कित्याक उलयलें? मिनिस्टराचेर एलिगेशन काय घालिना. आमचे सगळे गोंयचे बस स्टँड जे आहा ते पयलीं सांगता हांव सगळ्याक भोंवलो आहा. सगळे बस स्टँडाचेर इंटरस्टेट बस स्टँड आनी आमचे लोकल बस स्टँड. आमचो बार्देजचो बस स्टँड तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा. नांव बदनाम कोणाचें आतां तुजें. ते आमचो सगळ्यांचो तो बस स्टँड. चलता चलता तूं गटरान पडटा बस स्टँडाचेर. म्हणजे पावस जो तर बेज येयलो जाल्यार एक लेवलार जाता रोड आनी सगळे गटर सगळे ओपन आहा थिंगा. आतां हे केन्नासून उलयता आमी, कितलो तेंपूच जाला.
म्हणजे इन डिलॅपिडेटेड कंडिशन. बस स्टँड्स आर इन डिलॅपिडेटेड कंडिशन. आख्खे इंडियेक हांव भोंवता असले बस स्टँड खंयसरूच पळोवंक ना स्पीकर सर. हे म्हापशेचेच उलयना, तूं मडगांव वचून पळय सेम स्टेट आहा, आनी खंय वचून पळय सेम स्टेट आहा. मिनिस्टर सिनियर आहा, सगळे जाणा, पूण हे बेजीक जे वस्तू आहा, थोडे जे पयशे खर्च करपाक जाय, GSIDCसून म्हाका दिसता तुवें ताबडतोब म्हणजे बेजीक जे आहा, लोक चलता थिंगा, इतले तरी करचे. सफाई तुझ्या बस स्टँडाचेर ना. आमी वी आर फॉलोईंग प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी. स्वच्छ भारत म्हणजे हे डिफिटेड इन ऑल द बस स्टँड, डिफिटेड. तर तो पळोवंक वयशी जाल्यार बस स्टँडाचेर जो कचरो पडला पळय तो कोणूच पळयना. हांव म्हणना ते मिनिस्टरान करपाक जाय, पण मिनिस्टरान दोळे दवरपाची गरज आहा. टॉयलेट्स आर ओव्हरफ्लोईंग. बस स्टँडाचेर लोक कितलो येता स्पीकर सर? जितको मिडल क्लास, लोअर मिडल क्लास, गरीब लोक आहा तितलोय बस स्टँडाचेर येता. आमचे स्टुडंट्स येता, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी येता, शोले येता, तुझे कॉन्स्टिट्युएन्सीची येता, थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीची येता, आल्दोनाची येता. कित्याक सगळे स्कूल्स थिंगा आहा, स्कूल्स, कॉलेजीस आणि हायर सेकंडरी सगळे थिंगा आहा. सगळे भाशेचे गव्हर्मेंट ऑफिसीस थिंगा आहा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे पदांसून सगळे. म्हणजे जेन्ना ते म्हापसा बस स्टँडाचेर देंवता ते कंडिशन बॅड आहा. आनी अशे दुसरे बस स्टँडाचे, हांव एकूच बस स्टँडाचे उलयना, मिनिस्टरान एक नोदर मारची. आमी 5 जाण आमदार आहा बार्देशचे, आमकां आपय नीलकंठ बाब सायडीक आहा मंत्री, तेका आपय. आनी तूं बेश्टे एक नोदर मार आनी तूं सांग तुका परवडटा जाल्यार. म्हणजे वेदर यू आर हॅप्पी विथ युअर ओन बस स्टँड एज अ मिनिस्टर, यू विल नॉट लायक इट. हांव जे उलयता ते सत्य आहा. तूं डेप्युटी स्पिकराक इचारूंक शकता, तो आमदार थिंगासरलो. आमकां दुख्ख दिसता जेन्ना आमची स्टुडंट्स जेन्ना म्हापशा येता आनी थिंगासून ती दुसऱ्या बशीन बसता आनी कॉलेजीक वयता, ती कंप्लेन करता, सर वी कॅनॉट गो इन एनी टॉयलेट ओवर हियर, टॉयलेट्स आर ओव्हरफ्लोईंग. स्पीकर सर हांव कित्याक उलयता हे जाले सगळे बस स्टँडाचे. तेजे भायर जे आतां रायझींग नंबर ऑफ जे एक्सिडंट जाल्या रोडांचेर, आय एम नॉट पुटिंग यू रिस्पॉन्सिबल, बट सगळे जे ट्रॅफिक रुल्स आणि ट्रॅफिक सिग्नल जे आहा ते तुमचो डिपार्टमेंट क्लियर करून तांकां लायसनां दिता लोकांक. इतले लोक मरता कित्याक? हेचेर स्टडी करपाक आमी कन्सल्टंट घातला काय? वाय देर आर एवरी डे 2 people losing their life, precious life. Somebody loses a brother, somebody loses a husband, somebody loses a wife for no fault of theirs, sometimes no fault of theirs. आणि आम्ही कितें करता? Are we not lawmakers over here to bring this in place? दुसरे स्टेटीनी वच अशें एक्सिडंट जायना, दुसरे कंट्रीनी वच अशें एक्सिडंट जावंकूच शकना. यू पुट अ कन्सल्टंट इन प्लेस, घे तेजे कडसून 2 म्हयन्यांनी रिपोर्ट की बाबा हे कितें जाता, आख्खे गोंयान एक्सिडंट वाडला कित्याक? आमी म्हणटा आमचे बरे रोड आहा, पूण सिग्नल्स ना थिंगा. म्हणजे खंय खंय एक्सिडंट प्रोन झोन आहा थिंगासर तुमी जे सिग्नल घालपाक जाय, जे सायनेजीस घालपाक जाय ते घालिना. कर्ब जाला, खंय 4 रोड्साचेर एन्क्रोचमेंट जाला, कितें थिंगासर जे हे येयल्ले आहा, गाडे येयल्ले आहा ते ब्लॉक करता ट्रॅफिक. जे ह्या सायडीनसून ते सायडीन कोण येता तो दिसना, ते काडपाची गरज आहा. स्पीकर सर एक्सिडंट्स आर ऑन द रायज. मिनिस्टर इज व्हेरी सिरियस सिनियर आणि मिनिस्टरान हे सिरियसनेस घेवपाची गरज आहा. आणि मिनिस्टरान आमकां तरी म्हणजे आमदारांची एक मिटींग घे तूं. वी विल कम इन युअर कॅबिन, लेट अस डिस्कस दिस इश्यू, लेट अस ब्रिंग डावन द नंबर ऑफ एक्सिडंट्स. लोकांचे पांय मोडटा, हात मोडटा, तकल्यो फुट्टा, ब्रेन हॅमरेज जाता, कंप्लीट पॅरालायसीस जाता. हे एक मातशें मिनिस्टरान म्हाका दिसता एड्रेस करपाची गरज आहा. स्पीकर सर टॅक्सी इश्यूचेर उलयतना हो अनरिजॉल्वड आहा. मिनिस्टर सिनियर आहा आनी कितलो टायमूच जालो ट्रान्सपोर्ट हो खातो तेज्या हातीन आहा. तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितकेशेच अशे टॅक्सी ओनर आहा, टॅक्सी ड्रायव्हर आहा, ही नोज द प्लायट. पण म्हाका दिसता हेचेर आमी भासाभास खूब केली ह्या दिसांनी. हांव मिनिस्टरा कडेन पर्सनली खूब फाटी उलयलो, ओवर द फोन उलयलो, बसून उलयलो, उबे रावतना चलतना उलयले, सगळे उलयले. आता त्याने सोल्युशन काडटा हांगलो. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन उलयलो आमी, पार्टीच्या आमचे बीजेपी पार्टी प्रेसिडेंट सगळ्यां कडेन उलयले आमी. आनी कोर कमिटीनूय डिसिजन घेतल्या की एक कमिटी काडची म्हणून कोस्टल बेल्टाच्या आमदारांक घातल्या आनी तितून मिनिस्टर हेचेर सोल्युशन येवपाची गरज आहा.
We cannot say that Asu Asat leave the issue like this. No, it is bringing bad name for Goa. एकूच जाय ते ट्रान्सपरन्सी ऑफ रेट. बसले काय ते कस्टमराक कळपाक जाय पैसे कितले. लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीनसून बसलो कोलवा वचपाक पैसे कितले ते ताका कळपाक जाय आनी कांयच ना. जे कितें ट्रान्सपरन्सी ऑफ रेट ती सगळ्यांक एक आसपाक जाय. एक कॅब एग्रिगेटराक सेपरेट रेट आनी आमकां सेपरेट रेट लोकलांक ना. स्पीकर सर, आय एम रिप्रेझेंटिंग येलो ब्लॅक टॅक्सीज, टुरिस्ट टॅक्सीज, हे सगळे जे बाकीचे टॅक्सी आहे और 18,000 सुमार 18,000 families are living on this, and this business is in their hand, and you are the senior most minister of this house. We respect you. You need to put this in place. आनी झगडी जावंक जायना आनी केस्तांव जावंक जायना हॉटेलाच्या स्टँडाचेर. आतां सद्दां एवरी सेकंड टॅक्सीचे फोन येता आमकां. आमचे हॉटेल्स जे आहा, आमचे ओन हॉटेल्स पासून थिंगासून फोन येता की बाबा हे टॅक्सी हे एग्रिगेटराचेर आनी आमचे लोकल टॅक्सीची केस्तांव म्हणून वर्बल फायट्स. आनी तेजे उपरांत पुलीस FIR रजिस्टर करता आमचे ओनर हेचेर टॅक्सी लोकलांचेर. हांव मागता तुजे कडेन, CM कडेन उलयला, तेणे एश्युरन्स दिला म्हाका की ह्याच दिसांनी हो विशय सोडयता म्हणून आपण. पूण सोडयता म्हणल्यार बेश्ट उलोवन सोडोवचो ना, काबार जावचो ना. म्हाका दिसता वील हॅव टू हॅव सिरीज ऑफ मिटिंग्स एंड यू कम आउट विथ द सोल्युशन जे आमी तुका सांगला पळय ते सोल्युशन येवपाची गरज आहा. एग्रिगेटर आपयलो म्हणून सोपना हो विशय. आमकां एग्रिगेटर नाका न्ही. एग्रिगेटर जे आहा दुसरे स्टेटीनी ते ब्लॅक लिस्ट जाल्ले. आमचे थिंगासरले लोकल टॅक्सीवाले म्हणटा दीज एग्रिगेटर्स आर लिव्हिंग ऑन आवर कॉस्ट. तुम्ही NDTVचो एक रिपोर्ट पळया कितें आहा पळय तो. They are clearly saying that all these aggregators are living on the cost of the locals. And ते तेंचे इतले पैसे घेता आणि तेंका कांयच दिना. स्पीकर सर, म्हाका दिसता मिनिस्टराक कॉल हांव कितें उलयलां तें आनी जे कितें हांव उलयलां की तो ह्याच अधिवेशनाक मिटींग घेवन तेजे उपरांत आनी विदीन 1 month हे सोल्युशन टॅक्सीचेर हाडटलो. आणि आमच्या लोकलांक जे आपल्या पांयाचेर उबे रावल्या, जे आपले पोट भरता, जेणे आपले बँकाचो लोन घेतला, कोणे गोल्ड दवरलेल्या आवयचे बायलेचे आणि ही गाडी घेतलेली आहा आणि तो सेल्फ एम्प्लॉयड, तेका खंयच्याच एग्रिगेटराच्या अंडर घालिनासतना आमचे गोंयचे जे डिजिटल म्हणजे डिजिटल प्लॅटफॉर्म शुड बी डिजिटल मीटर घातलेलो फाटल्या दिसांनी. सोल्युशन म्हणून सांगले सरकारान, मीटर घातले काय सोल्युशन येयले. खंयचो मीटर चालू आहा तो दाखोवचो. आय ऑल्सो वॉन्ट टू नो विच मीटर इज फंक्शनिंग टील टुडे. म्हणजे मीटर जो हेका आहा पळय तो टॅक्सीक खंयचो फंक्शन जाता एकूय जायना. So that was not the solution. Minister thought it was the solution, but I am requesting Minister, you bring the digital platform, let it be on the mobile, but nobody can come in the hotel and take the business from our locals. Itleच. आणि customer should have the transparency. तेंका कळपाक जाय हिंगासून आपण जो तो रूम केस हातीर वयता जाल्यार एप्रॉक्सिमेट फेअर कितलो हा इतलो 1400 तेजे टप करून बसून येवपाक जाय. ओपन केले, लोकेशन येयले आणि where you are going, so approximate so much, so both will happen, like customer also is satisfied and the taxi owner is also satisfied, and there is no more chaos which is happening in the coastal belt. Speaker sir transportaचेर आनी उलयतना खूबशे वस्तू सांगपाचे आहा की रेंट कार जो फाटल्या दिसांनी बोवाड स्टार्ट जाल्लेली, जी फाटल्या दिसांनी इश्यू स्टार्ट जालो, कॅपिंग इज कंपल्सरी and it should continue. There cannot be any more rent cars to be given more. म्हणजे जे कितें आहा पळय ते रिन्युअल म्हणजे डिस्कार्ड करून न्यू गाडी हाडपाक ते तुम्ही दिया, पण फुडल्या 3 वर्सां तरी नो मोर रेंट कार शुड बी अलाउड. म्हणजे ते फूल जाल्ले आमच्या लोकलांच्या हातीन हो बिझनस आहा पण हो फूल जाल्लो आहा. स्पीकर सर हांवें मिनिस्टराक सांगला एग्रिगेटराक हाडी नाका, हो रिझॉल्व करतलो इश्यू जाल्यार एग्रिगेटराक हाडी नाका. स्पीकर सर रिक्षा स्टँड, गुड्स कॅरियर आणि पॅसेंजर स्टँड, जे रिक्षा पॅसेंजर, मोटरसायकल स्टँड, टेम्पो स्टँड, ब्लॅक अँड येलो टॅक्सी स्टँड, बस स्टँड, हे सगळे ड्रायव्हरांक एक बारीक फॅसिलिटी, एक सिटींग अरेंजमेंट थिंगासर करून दिवपाची गरज आहा. म्हणजे एवरी स्टँड तेंच्या आहा थिंगा एक सिटींग अरेंजमेंट कर न्हू तेंकां,
GSIDCक सांग आख्खे गोंयान आहा तितले स्वतेचेर एक बरी शेड घाल आनी तेजेर बरय हे आमचो लोकल मोटरसायकल पायलट स्टँड, हे आमचे लोकल टेम्पो स्टँड, हे लोकल रिक्षा पॅसेंजर स्टँड आनी तांकां एक फॅसिलिटी एक बसपाचें अरेंजमेंट, थिंगासर एक ड्रिंकींग वॉटर फॅसिलिटी एक बरें एक तांकां आमी तांकां म्हाका दिसता आमच्या गोंयकाराक जो सरकाराचो जॉब आमी दिवंक शकना ताका तो आपल्या पांयार उबो रावता, तो रिक्षा घेता, वो रिक्षाकाराक आमी सपोर्ट करचे ना जाल्यार कोण करतले, ताका एक धाकटुले बसपाचो जागो थिंगा करून दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर. देर आर सम इश्यूज विथ द बसीस. तुमची बस ट्रान्सपोर्ट जे आहा आमच्या गोंयान हे एक बॅड जाल्ले आख्खे इंडियेक जाल्यार पळोवंक वयशे जाल्यार आमच्या गोंयान सारकें हे ट्रान्सपोर्ट सिस्टम बॅड आहा. म्हणजे लोकल ट्रान्सपोर्ट सिस्टम इज व्हेरी बॅड इन द स्टेट ऑफ गोवा. म्हाका दिसता बसीज आमचे कडेन ना, जे बसीज जे मागल्या त्यो आमचे कडेन ना. आमी केन्नाय डिमांड घालीत बस जाय म्हणत जाल्यार आमचो हो जो चेअरमॅन जो आहा चेअरमॅन म्हणटा ना बस ना, तूं आनी कितेंय माग, बस मागिनाका. म्हणजे आमी कित्याक फाटी उरलेले आहा स्पीकर सर? म्हाका सांगलां जे टोटल हेंकां दिता तितलें दिता, हांव एक 4 मिनटांनी सोंपयता, 4च मिनटां. स्पीकर सर बस आतां इतली वर्सां जाल्या आमी वाय देर इज अ प्रॉब्लम, वाय कांट वी इम्प्रूव द ट्रान्सपोर्ट सिस्टम इन द स्टेट ऑफ गोवा? जे आमचे आयज सगळे जाण लोक आहा ते आपले ओन गाडयो कित्याक घेवपाक लागले? कितक्यो गाडयो रेजिस्टर जाल्यो इन द स्टेट ऑफ गोवा, 4 व्हिलर 2 व्हिलर मातशें चॅक करा स्पीकर सर. म्हाका दिसता 15 लाख जे हायेस्ट जाले आमी इंडियेक, येद्दीशी स्टेट आनी हायेस्ट, आनी आमी रोड वाडयता, रोड गाडयो पावचे ना. म्हणजे आनीक लोक गाडयो घेत जाल्यार रोड पावचे ना, म्हणजे खूंय वयतले आमी? हिंगा म्हापसासून पणजे पावपाक आमकां 1.5-2 वरां लागतली इन द कार. सो ओनली सोल्युशन इज यू इम्प्रूव युअर ट्रान्सपोर्ट सिस्टम. आमचो आदलो मंत्री फाटल्यानूच आहा, तेणें आमकां व्हडली स्वप्नां दाखयल्ली आमचो बाब सुदीन धावलीकर की आपूण ट्रान्सपोर्ट सिस्टम त्या जाग्यार घालतलो आनी त्या जाग्यार घालतलो, खूब जाग्यार घालतलो. तेणें खूब प्रयत्न केले पूण जावंक ना. ट्रान्सपोर्ट सिस्टम नीड्स टू बी इम्प्रूव. जो तर तूं स्टेटीच्या रोडा वयले जो तर गाडयो हे लेस करूंक सोदता, इफ यू वॉन्ट टू मेक द व्हेकल्स लेस, इफ यू आर डिस्करेजिंग द पीपल टू बाय मोर व्हेकल्स, देन ट्रान्सपोर्ट सिस्टम बरो आसपाक जाय, बसी बऱ्यो आसपाक जाय. धाकट्यो बसी आसूं, व्हडल्यो आसूं, कदंबा आसूं, आमचे प्रायवेट आसूं, त्यो बऱ्यो आसपाक जाय. आयज ना आमचे कडेन. वी डोंट हॅव द बसीस, इन्फ्रास्ट्रक्चरूच ना. हांवें आतां सांगलां बस स्टँडाच सारकी ना, बसी ना, जाल्यार कसो हो ट्रान्सपोर्ट सेक्टर आमचो इम्प्रूव जातलो स्पीकर? आनी म्हाका दिसता मिनिस्टरान सीएमा कडेन उलोवपाची गरज आहा, डबल इंजीन सरकारा कडेन उलोवपाची गरज आहा. आदलो आमचो मिनिस्टर आहलो तेणें कितल्योच बसी हाडल्यो, सुदीन बाबान आदी हाडल्यो, म्हाका उगडास आमी येयल्ले इनॉग्रेशनाक, पूण सद्याक आमकां बसी खंयसरूच दिसना. बॅड कंडिशन बसी आहा. हँडिकॅप फ्रेंडली बसी येवपाची गरज आहा, ते ना. हँडिकॅप आमचे फिजिकली डिसेबल्ड लोक जे आहा ते तांकां बसी मेळना, हँडिकॅप लोकांक बसी मेळना. हँडिकॅप फ्रेंडली बसी ना, हँडिकॅप फ्रेंडली बस स्टँड्स ना, बस स्टॉप ना, टॉयलेट ना, काय ना, फॅसिलिटी काय ना. स्पीकर सर, म्हाजे मागणें आहा मिनिस्टराक की इतल्यो ज्यो 2 व्हिलरी 4 व्हिलरी ज्यो वाडत आहा आमच्या स्टेटीन, एवरी young youth wants 18 जालो, he wants to buy 2 wheeler, even who is below the age भुरगे 2 व्हिलरी घेवन भोंवपाक लागल्या, 4 व्हिलरी घेवन भोंवपाक लागले. हांव म्हणना तुजो डिपार्टमेंट एक्शन घेयना, ह्या डिपार्टमेंट इज टेकिंग एक्शन, बट एक्शन सारकी जायना. म्हाका दिसता आनीक कडक करपाची गरज आहा. एक्सिडंट जे वाडलेले आहा, यंग बॉयज एंड गर्ल्स कॅनॉट ड्रायव्ह 4 व्हिलर्स एंड 2 व्हिलर्स बिलो द एज. स्पीकर सर, हांव इतलेच सांगूंक सोदता मिनिस्टर. Michael, your time is up. एक मिनिटान सोंपयता. I cannot give you एकूच more time. मिनिटान सोंपयता. You have spoken for a long time. ना 15 मिनिट्स उलयला. पयली तो हेच फुडें आहलो तुजो. Honorable member Viresh Borkar. इंडस्ट्रीचेर सोंपयता. स्पीकर सर, I have called. इंडस्ट्रीचेर सोंपयता. एकूच मिनिटाचेर. I have called. बर्जर कंपनी जी आहा तेणी बंद केल्ले. ना एकूच बर्जर कंपनी जी आहा तेंचे बंद केल्ले. येदो व्हडलो उजो लागलेलो. हांव एकूच मिनिटान सोंपयता. येदो व्हडलो उजो लागून परतून त्याच जाग्याचेर ती बर्जर कंपनी स्टार्ट जाता. इट इज एट द लास्ट एंड. तांकां आमी सांगलेले शिफ्ट कर. देर आर रेजिडेन्शियल हाऊसेस विदिन 40 meters फ्रॉम दॅट बर्जर कंपनी. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता तुमी इंटरव्यून जाया हितून, सीएमा कडेन एक मिटींग आपया.
Industries I think I have called the member. Okay. Thank you, Speaker. Speaker sir, I rise to support the cut motions and oppose the demand. Speaker sir, पहिलो आम्ही घेऊया ते पंचायत राज. स्पीकर सर, पंचायत राज ऍक्ट जे असले ते 1994 येले आणि आता 30 वर्सां जाली आणि 30 वर्सां जावन पासून स्पीकर सर ह्या पंचायत राज ऍक्टान जे प्रोविजन्सान चेंजीस करपाक जाल्ल्यो जावं आमकां आयज आमचे कितलेशे भुरगे जे आसा ते ग्रामसभेक वयता आणि ग्रामसभेक खुबशे इश्यू जाता आणि ते तांकां इम्प्लिमेंट करपाक जाय, चेंजीस करपाक जाय ते जावंक ना आणि तेकाच लागून स्पीकर सर हांव थोडी अमेंडमेंट्स जी आसा ह्या गोवा पंचायत राज ऍक्टान घालची ही मागणी करता आणि हांव ही अमेंडमेंट्स वाचून दाखयता मुद्दम. स्पीकर सर, पयलू Section 6 functions of Gram Sabha. इथून स्पीकर सर हांव मागता to discuss about the construction licenses issued to mega project by the panchayat. स्पीकर सर आता कितें जाल्लें आसा तुम्ही पळयता गोंयभरान मेगा प्रोजेक्ट हो व्हडलो विशय जाल्लो आसा. आता कालूच पळया तुम्ही काल करमय आमच्या सायडीचोच गांव आसा करमय त्या गांवान मेगा प्रोजेक्टाचो व्हडलो इश्यू जालो. थंय लोकांनी ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. थंय तशेंच आमच्या शिरगांव पालेम जी आमच्या गांवान विलेज पंचायत आसा थंय मेगा प्रोजेक्टाचेर ग्रामसभेत रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. तशेंच तुम्ही पळयात आजगांवी ग्रामसभा जाली, मागीर रिवणा ग्रामसभा जाली, वार्का ग्रामसभा जाली. सो प्रत्येक ग्रामसभेक आतांच न्हू हेच्या पयलू वचून कितलेशे ग्रामसभेन हे रेजोल्युशन घेता. पण स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा जो पंचायत राज ऍक्ट आसा ह्या पंचायत राज ऍक्टान हो प्रोविजन खंयच ना. कित्याक ग्रामसभेन रेजोल्युशन घेतल्या नंतर ते फुडें व्हरता आनी ते भायर मारता. सो हें जावपाक जायना म्हणून मिनिस्टरान हेची दखल घेवपाची गरज आसा. कारण आयज प्रत्येक गांवांत जो लोड पडटा, जो प्रेशर पडटा आणि पंचायत जी सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी आसा ह्या बॉडीक खंय ना खंय सपोर्ट मेळपाची गरज आसा आणि तेका लागून हो सेक्शनान इम्प्लिमेंट जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच एनी अदर सब्जेक्ट टू बी डिस्कस इन द ग्रामसभा. आता कितें जाल्लें आसा हेच्या पयलू एनी अदर सब्जेक्ट जो आसलो तो इन्क्लूड आसलो पण मिनिस्टरान अचानकूच तो काडून उडयलो. आता कितें जाता एमर्जन्सी कितें घालपाक जाय ग्रामसभेन कितें प्रपोजल घालपाक जाय नाल्यार ते आतां घालपाक मेळना. सो हे एनी अदर डिस्कशन जे आसा ते परत इन्क्लूड करपाची म्हणून मागणी करता. स्पीकर सर, तशेंच मिनिट्स ऑफ द ग्रामसभा टू बी फायनलायज्ड ऑन द डेट ऑफ मिटींग. आता मिटींग जेन्ना जाता त्याच दिसा ते मिनिट्स फायनलायज जावपाक जाय. ते फुडें धुकलूंक जायना मागीर ते आपणाक जाय तशें एड करता. 8 दीस दवरता, 15 दीस दवरता, 1 म्हयनो दवरता. हें जावपाक जायना. तेका लागून हो जो हें आसा सेक्शनान इन्क्लूड करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच मिनिट्स ऑफ द ग्रामसभा टू बी इश्यूड फ्री ऑफ कॉस्ट टू द विलेजर्स. आता स्पीकर सर कितें जाता ग्रामसभा ही आमची आणि आमची ग्रामसभा आसल्या कारणान हे जे मिनिट्स आसा हे फ्री ऑफ कॉस्ट गांवच्या लोकांक दिवपाची हेंय इन्क्लूड करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, दुसरो जो आसा तो सेक्शन 12 वेकेशन ऑफ ऑफिस ऑफ पंच मेंबर. आता स्पीकर सर हितून पॉइंट 1 आसा तो एबसेंट हिमसेल्फ फॉर मोर देन 3 consecutive ordinary meetings of the Gram Sabha without the leave of the panchayat. मागीर वेकेशन ऑफ केसीस टू बी डिस्पोज्ड बाय द BDO within 30 days. स्पीकर सर, हे कित्याक लागून मागला पयलू म्हणजे ग्रामसभा जी आसा कन्सेक्युटिव्ह ग्रामसभा आसा ती टायमली घेवपाक जाय म्हणून. आता खूब फावटी त्यो डिले जाता. तशेंच BDOन ज्यो केसीस आसा त्यो केसीस टायमली डिस्पोज करूंक जाय. हांगा कितलेशे म्हयने उरता आनी BDO कडल्यान पावटी मारच्यो पडटा. सो 30 दिसां भितर ह्यो केसीस क्लियर जावपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आनी एक फुडलो जो सेक्शन आसा तो 50 clause 4 रिमूवल ऑफ सरपंच. हितून आमी कितें मागता केसीस अंडर सेक्शन 50 clause 4 for removal of sarpanch should be dismissed within a period of 6 months. Second, sarpanch to be disqualified if he is in persistent remiss of duty of holding regular gram sabha. स्पीकर सर, सरपंचाचे कितें जाला आयज खूब फावटी रेग्युलर ज्यो ग्रामसभा कंडक्ट करता ज्यो ऑर्डिनरी ग्रामसभा आसा त्यो सारक्या टायमार कंडक्ट करना. हेजो जो निशेध आसा तो आमी हेच्या पयलूय सांगलेले आसा. आनी कंडक्ट करपाचो टायमींग मेनली कसो आसता जानेवारी आसता, एप्रील आसता, जुलय आसता जावं ऑक्टोबर आसता. सो ह्या पिरियडान समज ते कंडक्ट करिना जावं सरपंच नाल्यार डेप्युटी सरपंच कोणान तरी चॅर करून ते कंडक्ट करपाची गरज आसा. सो हे करिना जाल्यार सरपंचाक डिस्क्वॉलिफिकेशन हे हाडचें अशें आमी हितून मागल्या. तशेंच सरपंच टू बी डिस्क्वॉलिफायड इफ ही इज प्रेसिडेंट ऑफ रिमीस ऑफ ड्युटी एज पर सेक्शन 66. आता कितें जालां स्पीकर सर, आमी सेक्शन 66च्या अंडर नोटीसी काडटा एक्शन घेवची सांगता. कित्याक कितलेशे इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जे आसा तेजेर एक्शन घेवपाक लागून सरपंचाक हो पावर आसा. पण ते सरपंच मुद्दम काडिना, तो डिले दवरता. सो ते समज केले ना तितूनय आमी क्लॉज मागलेलो आसा की तेजेर एक्शन घेवपाचें. फुडें आमी पळोवया की सेक्शन 64 हांगा पावर्स ऑफ सरपंच.
हितून आमी इन्क्लूड कितें करता, प्लेस द एन्युअल बजेट बिफोर द मीटिंग ऑफ द ग्राम सभा बिफोर 31st मार्च ऑफ एवरी इयर. स्पीकर सर, आमी मागता की 31st मार्चा पयलू हे मुद्दम आयकपाचें की हो जो बजेट आसा पंचायतीचो बजेट प्लेस करपाचो आनी लोकांक कळपाक जाय की बजेटान कितें कितें आसा तें. स्पीकर सर, फुडें आमी पळोवया की सेक्शन 66 ह्या सेक्शन 66 जे एक्सप्लेनेशन आसा हे आसा ते मेन सेक्शनान हाडचें. हांव एक्सप्लेनेशन कितें तें सांगता तुमकां. स्पीकर सर, फेलियर टू डेमोलिश द बिल्डिंग अंडर सब सेक्शन 3 and 4 shall be deemed to be remiss in the performance of the duties by the panchayat. स्पीकर सर, हे सेपरेट सेक्शन हे हाडपाची खूब गरज आसा आनी हे सेपरेट सेक्शन हितून हाडपाक जाय. तेन्ना हे डेमोलिशन जे आसा बिल्डिंगान कितें डेमोलिशन एक्शन घेवपाक मेळटा ते घेवपाक मेळटलें. स्पीकर सर, तशें फुडें आमी म्हणटा ते सेक्शन 71, 72 and 73 हांगा कितें आसा स्पीकर सर, पावर टू इश्यू स्टॉप, शो कॉज एंड डेमोलिशन नोटिसीस ऑर्डर्स टू बिझनेसीस ऑफ स्क्रॅपयार्ड ऑपरेटिंग विथीन द जुडिक्शन ऑफ द पंचायत विथआउट द परमिशन फ्रॉम द पंचायत. स्पीकर सर, आतां अशें आसा की पंचायत राज एक्टान हो पावर म्हटल्यार स्क्रॅपयार्डाचेर एक्शन घेवपाक पावर ना. सो प्रॉब्लेम कितें जाता की एवरी टायम ते कितें करता ते फुडें वयता ते रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान वयता. सो हो पावर जो आसा तो इन्क्लूड करपाचो सो दॅट पंचायतीन खंय स्क्रॅपयार्ड्स येता नाल्यार ती तेजेर एक्शन घेवपाची. स्पीकर सर, तशेंच सेक्शन 73 ऑब्स्ट्रक्शन एंड एन्क्रोचमेंट अपॉन पब्लीक स्ट्रीट्स एंड ओपन साइट्स हितून आमी इन्क्लूड करपाक जाय इन्सर्ट प्रोविजन्स टू आयडेंटिफाय एंड रिमूवल ऑफ एन्क्रोचमेंट इन द ओपन स्पेसीस एंड पावर्स टू द पंचायत टू डेव्हलप द ओपन स्पेसीस. स्पीकर सर, हांगा पावर्स जाय की कितें जालां आतां खुबशे प्लॉटिंग करता, प्लॉटिंग केलें म्हणटकच ओपन स्पेस दवरपाचें आसता. ती ओपन स्पेस क्लियर करपाक कित्याक एन्क्रोचमेंट करतात थंय क्लियर करून थंय कितें तरी पंचायतीचो डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट हाडपाक हे सेक्शन इन्क्लूड करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, फुडें आमी पळयता की सेक्शन 80 and 84 वॉटर सप्लाय हो खूब गरजेचो, व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर. कित्याक आयज तुम्ही पळयता की प्रत्येक कडेन मेगा प्रोजेक्टाचो आवाज जाल्लो आसा, मल्टी ड्युलिंग प्रोजेक्ट येवपाचो तो आवाज जाल्लो आसा. सो हांव वाचून दाखयता. द पावर ऑफ द पंचायत टू डू इन्स्पेक्शन रिगार्डिंग अवेलेबिलिटी ऑफ वॉटर being issuing any NOCs before issuing any NOCs permissions for the multi-dwelling units and mega project and based on the report decided on the permissions. Speaker sir, हांगा आमी कितें म्हणटा की जेन्ना व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट येता, मल्टी ड्युलिंग बिल्डिंग येता नाल्यार त्या विलेज पंचायतीन असेसमेंट करपाची गरज आसा की उदक खंय आसा, उदक आसा तांकां, उदक ना तेजेर पर्टिक्युलर स्टडी करपाची गरज आसा. आनी उदक आसा नाजाल्यार दिवपाक शकता, ना उदक ना नाल्यार दिवंक शकना. सो नो वॉटर नो प्रोजेक्ट. नाजाल्यार अशें जातलें की प्रत्येक कडेन इश्यू जायत रावतलो. आतां हांवें तुमकां सांगलेलें आसा आमच्या मतदारसंघात कुरका बांबोलीम विलेज पंचायत थंय कितलेशे प्रोजेक्ट येता, मात उदकाची समस्या इतली गंभीर आसा की आयज लोक परत परत आमकां फोन मारता. ही पंचायतीक रिस्पॉन्सिबिलिटी येवपाक जाय. तशेंच आयज रिसंटली आतां कारांबोलीम पंचायत पयर काल तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या, कितलेशे 100-150 लोक थंय आसले. तेंच्यांनी सेम सांगलें की आमकां उदक सारकें येना, हांगा 84 फ्लॅट्स येता आनी आमकां कांयच खबर ना. सगळे प्रोविजन जे आसा ते TCPच्या थ्रू सगळे मेळटा. सो हांगा हे इन्क्लूड करपाची खूब गरज आसा आनी वॉटराची अवेलेबिलिटी डिसायड पळोवपाक जाय. स्पीकर सर, फुडें आमी म्हणटा 210A availability of members for removal of punch members. हांगा इन्क्लूड करपाचे केसीस ऑफ द रिमूवल ऑफ पंच मेंबर्स टू बी डिसमिस विथीन 6 months. आता कितें जाता, डिस्क्वॉलिफिकेशनाक केसीस घालता, खुबश्यो केसीस पेंडिंग उरता, वर्स उरता, 2 वर्स उरता, 4 वर्स उरता. सो ह्यो ज्यो आसा ताका लागून हे इन्क्लूड करपाची गरज आसा. आयज न्यूज येयल्लो आसा रुमडा मॉलांनी दवरले, हांगा 4 जाण डिस्क्वॉलिफाय जाला. सो ह्यो फायट करपाक कितलीशी वर्सां वयता. सो हे करपाक 6 months म्हणजे विथीन 6 months हे डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन क्लियर जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आनीक आमी मागणी करता ती म्हणजे रूल 18 ऑफ द पंचायत गोवा पंचायत ग्रामसभा मिटिंग्स रुल्स 1996. हितून स्पीकर सर आमी कितें म्हणटा की व्हिडिओ रिकॉर्डिंग ऑफ द प्रोसिडींग ऑफ द ग्रामसभा मिटींग टू बी रिकॉर्डेड ऑल्सो बाय मेंबर्स ऑफ द ग्रामसभा. आता कितें जाला स्पीकर सर, हांगा अशें जाला की फक्त पंचायतीक रायट आसा की रिकॉर्ड करपाचो. सो हांगा आमी इन्क्लूड करपाचें म्हणटा की प्रत्येक ग्रामसभा मेंबर जो आसा ताका व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करपाक रायट आसा. कित्याक तो व्हिडिओ रिकॉर्डिंग केलें जाल्यार सगळ्यांक तांकां समान रायट मेळटलो. स्पीकर सर, तशेंच आमी जो रूल 20 of the Goa Panchayat and Jilla Panchayat election procedure rules 1996 इतून आमी म्हणटा की the symbol ball shall be omitted
आता कितें जाला स्पीकर सर, आमचो रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्षाचो सिंबॉल जो आसा तो फुटबॉल आसा आनी आतां झेडपी इलेक्शन येवपाचें आसा. ह्या झेडपी इलेक्शनाक जो बॉल आसा, बॉल एक नॉर्मल सिंबॉल इंडिपेंडंटली सिंबॉल घेवपाक शकता. सो ताका लागून जो फुटबॉल सिंबॉल आमचो आसा तो सेम जाता. सो तो ओमीट करपाचो हें आमी मागता. कारण हें आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिवपाक जाय की बेग्यानच्या बेगीन हो जो बॉल सिंबॉल आसा तो काडून उडयतलो आनी जनरलायज करतलो. कित्याक आमची जी पार्टी आसा ती स्टेट रिकॉग्नायज पार्टी जाल्ली आसा. स्पीकर सर, तशेंच आतां आमी पळयता की मिनिस्टर आमचो खूब एक्टींग करपाची ताका खूब उमेद आसा. पयर आमी पळयलें. तशेंच पिक्चरां काडपाची खूब उमेद आसा. आनी जो डिपार्टमेंट आसा, डिपार्टमेंटाचेर म्हाका दिसता तेजी तितल्या पद्दतीन लक्ष ना. कारण कित्याक म्हणटा, कित्याक आतां आमी पळोवया जे 2024 जे CAG रिपोर्ट येयले तितून एक पिक्चर रिलीज जाल्लें आसा आनी त्या पिक्चरान ह्या डिपार्टमेंट कितें करता आनी कितें करना हें आउट जाल्लें आसा. सो आमी पळोवया. आयज अशें दिसून येयला की मिनिस्टराक दिसलेलें की सरकार खूब खुश जातलो. मात आतां अशें जाल्लें आसा की आमचो जो CAG रिपोर्टाचेर वेगळेंच कितें दिसून येता. तो हांव तुमकां रीड करून दाखयता स्पीकर सर. 73rd constitutional amendment, no powers are given. The state laws also provided for overriding powers to the state government over the PRS in many aspects. स्पीकर सर, हांगा कितें म्हणटा आमी हो डिमांड जो आसा, जेन्ना सुरवातीक हांव विधानसभेन येयलो तेन्ना तो डिमांड घातलेलो आनी मिनिस्टरान भलतेंच कितें क्लियरिफिकेशन दिलें. आनी हेच सेम CAG रिपोर्टान सांगलेलें आसा की 73rd अमेंडमेंट जितून पावर टू द पंचायत हें दिवपाक जाय. कित्याक तांकां सद्याक पावर ना, तांकां फायनान्शियल जावं एडमिनिस्ट्रेटीव पावर्स कांयच ना. हांगा तांकां डिपेंड रावचें पडटा जेन्ना स्टेट गव्हर्मेंट तांकां कितें तरी फंड ग्रांट करतलो. सो हें 73rd अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट आसा हें तांकां ग्रांट करपाची गरज आसली, पूण हें CAG रिपोर्टान सांगलेलें आसा. स्पीकर सर, तशेंच ZP deviation of the devolution of powers during the period of from 2016-17 to 2020-21, ZP executed 42 works amounting to 1.70 crores for construction and maintenance of wells in the VP. तशेंच ZP executed 24 works relating to toilet block amounting to 1.03 crores during 2016-21. स्पीकर सर, हांगा अशें आसा की ZP जो पावर ना, म्हणजे ZP जो पावर ना तो पावर तेंच्यांनी यूज करून ही कामां केल्ली आसा आनी हे CAG रिपोर्टान दाखयल्लें आसा. तशेंच ZP executed 765 works amounting to 38.73 crores to construction and maintenance community assets. स्पीकर सर, हांगा हो जो पावर आसा हो पावर ZP फंडाच्यान यूज करपाक ना. ZP फंडाच्यान फक्त तांकां अवेरनेस करपाचो पावर आसा. बट तेंच्यांनी हे कन्स्ट्रक्शन करपाक लागून हो पावर यूज केल्लो आसा आनी हे CAGन क्लियर कट सांगलेलें आसा. आनी हे डिव्हिएशन ऑफ डेव्होल्युशन ऑफ पावर्स आसा. म्हटल्यार तांकां जो पावर दिल्लो आसा, पंचायतीक पावर दिला ते पंचायतीन करपाचें, ZPक पावर दिला ते ZPन करपाक जाय. सो हे मिक्स भाजी म्हटल्यार इनडायरेक्टली आमी म्हणूंक शकता की मिक्स भाजी एक केल्ली आसा. स्पीकर सर, तशेंच आतां आमी पळोवया की शोले पिक्चरान डबल रोल आसा, तसोच हांगाय एक डबल रोल सद्याक डिपार्टमेंटान आसा आनी तो म्हणजे कोण? तो म्हणजे DOP. आतां DOP गेली ती 2 ते 3 वर्सां जाली. DOP कडेन जो पावर आसा, एक DOP जो पोस्ट आसा आनी दुसरो जो आसा तो म्हणजे ADP. आतां ADPचो जो म्हटल्यार डबल रोल, म्हटल्यार दोनूय रोल एकूच, म्हटल्यार जो DOP आसा तोच घेता. सो डबल रोलाचो जो कॉइन शोलेचो आसा तो हांगा आसा. आनी आमी पळोवया की डबल रोल आसल्या कारणान कितें प्रॉब्लेम जाता. आतां पयलू म्हणजे आतां केसीस ज्यो पेंडींग उरलेल्यो आसा, गेल्या ती 5 वर्सां आमकां जो रिपोर्ट गावल्लो आसा, गेल्या ती 5 वर्सां DOP कडेन 71 केसीस पेंडींग उरल्या. आतां ह्यो 71 केसीस कोणाच्यो? ह्यो केसीस स्पीकर सर आसा त्यो चडश्यो डिस्क्वॉलिफिकेशन, आनी ह्यो डिस्क्वॉलिफिकेशन कितलेशे जाण डिस्क्वॉलिफिकेशन घालता आनी ते क्लियर जायना. तशेंच ADP जो आसा तेजे कडेन 1589 केसीस पेंडींग आसा. आतां 2 सेक्शन आसा, 2 कॅबिन आसा, वयर एक आसा आनी सकयल एक आसा. ह्या दोनूय कॅबिनांनी DOPकूच वयचें पडटा. आनी आतां अशें जाल्लें आसा हो डबल रोल आसल्या कारणान आमच्या कॉमन मनशांक, आयज सादारण कोण गोंयकार आसा तांकां त्रास जाता. आनी प्रत्येकदां गेल्ले ना तारीख पे तारीख हेंच चालू आसा. स्पीकर सर, हें कशें म्हटल्यार हेजे जस्टिफिकेशन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. कित्याक ह्यो तारीख्यो समज गांवांत रावल्यो नाल्यार ग्रामोदय म्हणटा तें जावपा ना, ग्रामोदय सोंपतलें. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की तेंच्यांनी हेजें क्लियरिफिकेशन दिवचें. स्पीकर सर, हांव तुमकां एक एग्जाम्पल दिता. एक चिंबेल गांवान एक ट्रायबल विडो सिनियर सिटीजन आसा. आतां तिजें घर आसा स्पीकर सर, आनी ते घराक डेमोलिशन ऑर्डर काडल्या, स्टॉप वर्क ऑर्डर
स्पीकर सर 14 मिनटां जाल्या आमी ऑपोजिशनाचे आमदार स्पीकर सर एक सिंगल पार्टीचो MLA हांव आसा म्हाका उलोवपाक तरी दिया बाकीचे ते ऑपोजिशनाचे 15-20 मिनटां उलयले 5 मिनटां 40 मिनटां उलयले आमकां उलोवपाक नाका 5 मिनटां लागलो मेल ना स्पीकर सर ते आमी सारखे मेजून पळयला ताका 17-18 मिनटां दिल्या 14 मिनटां स्पीकर सर हांव क्लियर करता कित्याक एकूच डिपार्टमेंट आसा बाकीचे डिपार्टमेंट उरल्या स्पीकर सर आता मी पळयता की डेमोलिशन ऑर्डर जे आसा त्या हे बाबडे जाणटे बायले काढले आता कितें काढले आता हेच ते ग्रामोदय हेच ते अंत्योदय कारण हे इलिगल घराक इनलिगल म्हणून तेंच्यान डेमोलिशन काढले आता हेजेर जस्टिफिकेशन हो जो तुमचो सेक्रेटरी आसा तो कितें जस्टिफिकेशन दितलो आता तेजी जी मॅटर आसा तो DOP कडेन आसा आणि DOP परत तारीख पे तारीख चालू आसा सो हे परत पेंडिंग उरला हे कित्याक लागून पेंडिंग उरला हेजी जस्टिफिकेशन दिवपाक जाय हांव डॉक्युमेंट जाय नाल्यार तुमकां दिता स्पीकर सर तशेंच चिमला गांवांत 20 पॉयंट प्रोग्राम आसा 20 पॉयंट प्रोग्रामांत कृष्णा तेंडुलकर म्हणटा ताका एक घर दिल्लें आता हो कृष्णा तेंडुलकराचें घर जें आसा तें आतां सद्याक सादीक मुखाशी हेच्या नांवार आसा आता हे कशें आसा हें आमकां खबर ना हे मिनिस्टरान रिप्लाय दिवपाची गरज आसा आनी पयलींची पंचायत जी आसली तेंच्यांनी ताका हाऊस टॅक्स NOC हाऊस टॅक्स दिले NOC दिले वॉटर कनेक्शन दिले इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दिले आता ही सगळी कनेक्शन दिले हे कशें चलता हे कमिशन बेस चलता हो एक प्रश्न चिन्ह आसा कारण प्रत्येक वेळार विथआउट डॉक्युमेंटेशन सारकें ना तेंचे डॉक्युमेंटेशन क्लियर ना पूण हे सगळें दिलें हेजेर एक्शन घेतलो काय ना हे मिनिस्टरान आमकां उत्तर दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर फुडें आमी या हे शोले पिक्चर जे आसा ते आतां फुडें पळोवया आमी कशें चल्लां तें आता तितून पळोवया ZP जे आसा ZPs आसा आपले तो बजेट जो आसा तो प्रिपेअर करिना आता कित्याक करिना पंचायतीचे आसा तो बजेट जो आसा तो टोटल अनरियलिस्टीक आसा आर्टिकल 243 ZD of the constitution and section 239 of GPRA म्हणटात डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटी जावकूच ना 100% रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर गॅप आसा इन ZP हेजोय क्लॅरिफिकेशन दिवंक जाय एन्युअल प्लॅन बाय नॉर्थ गोवा ZP नॉट प्रिपेर्ड द शॉर्टफॉल ऑफ पंचायत मिटिंग्स टू बी व्हेरीफाईड हे सगळे म्हाका दिसता मिनिस्टरान क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर तशेंच आउट ऑफ टोटल जो रिलीज अमाउंट केल्लो 14th फायनान्स कमिशन 125.98 crores हितूनचो स्पीकर सर 2019 to 20 28.02 crores अनयुटिलायज उरलो हे कित्याक आयज पंचायती हांगा व्हेरी इम्पॉर्टंट तांकां गरज आसा मात हो कित्याक लागून उरलो कोणाची इनसफिशियंसी जाल्ली कोणाचें जें काम आसलें तें करूं ना स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की जो सेंट्रल फंड येता तो सेंट्रल फंड आसा तो रिलीज जो आसा तो टायमली करपाक जाय विथीन 15 days करपाक जाय जो आमी 15 फायनान्स जावं 14th फायनान्स पळयता आतां कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर हांगा नोटीस जे आसा रिसिप्ट जे आसा तो टायमली रिलीज करूं ना ताका 7 नाल्यार 157 डेजा भितर रिलीज जाल्ले आसा सो ताका लागून जो इंट्रस्ट जो आसा तो इंट्रस्ट पडलो आसा तो 14th फायनान्साचेर 1.47 crores पडला आनी 15th फायनान्साचेर 72.51 crores पडला सो हो कोणाक लागून हे कोणाक लागून जाला हे तुमच्या स्टाफाक लागून जाला जो स्टाफ टायमली सारको इम्प्लिमेंटेशन करिना हेजो म्हाका दिसता मिनिस्टराचेर लक्ष आसपाची गरज आसा स्पीकर सर तशेंच सेक्शन 188 ऑफ GPRA provide for the preparation of annual budget by the ZPs before the 10th of the March every year. Audit observed that neither of the ZPs prepared any budget during any of the years from 2016, 17 to 2021. Speaker sir, ह्या वर्सान हेंच्यांनी कांयच बजेट प्रिपेअर करूं ना आनी हे ह्या रिपोर्टान सांगलेलें आसा स्पीकर सर as per the section 188 ZPs budget prepared कित्याक करिना हो एक प्रश्न आसा स्पीकर सर received grants amounting to rupees 124.22 crores during the period 2016-21 the ZPs utilized their grants without any approved budget which was a major violation section 188 of GPRA speaker sir हे क्लियर सांगता की गेलती 5 वर्सां म्हटल्यार हेच्या पयलींची 5 वर्सां आनी आताची 5 वर्सां आमचो तोच मिनिस्टर आसा तोच रिपिटेड मिनिस्टर जाल्लो आसा पूण तरी पूण अजून पर्यंत हे जे क्लियरिफिकेशन आसा हे अजून पर्यंत दिल्लें ना आनी हे म्हाका तरी दिसता ही बहुत नाइंसाफी हे आमच्या प्रत्येक लोकांचेर नाइंसाफी कित्याक प्रत्येकदा तो बजेट प्रिपरेशनूच करिना स्पीकर सर
as per CAG report, North has not submitted utilization certificate amounting to rupees 851.60 crores. और इतलो जो युटिलायझेशन सर्टिफिकेट तांकां अजून पर्यंत दिल्ली ना आणि एकाच लागून स्पीकर सर म्हाका तरी दिसता की ग्रांट इन एड जो आसा तो ग्रांट इन एड अजून पर्यंत कितलेशे पंचायतींक आमच्योय पंचायती आसात अजून पर्यंत कितलेशे पंचायतींक मेळोना. स्पीकर सर आमी पळोवया आता पेंडींग अकाउंट्स जो नॉर्थ गोवा झेडपी पेंडींग अकाउंट आसा हो 14 वर्सां जाली अजून पर्यंत जावना. तशेंच साऊथ गोवा झेडपी अकाउंट्स आसा हे 5 वर्सां जाली अजून पर्यंत जावना. हेजेय जस्टिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर आता येवया आमच्या मतदारसंघाचेर. आता आमच्या मतदारसंघान जो सानंद्रे मतदारसंघ आसा थंय एक स्लम जो 23 सेंटीमीटर हट्स आसा जो जेका डेमोलिशन ऑर्डर हे मुद्दम आयकपाचे मिनिस्टरान 2002 डेमोलिशन मास्टर आयकून ताका 2002 डेमोलिशन ऑर्डर काडलेले ताका डेमोलिशन ऑर्डर आणि हे म्हाजे कडेन आसा डेमोलिशन ऑर्डर. आता हे काढून बसून जो सर्वे नंबर 45/1 कुरका बांबोली विलेज पंचायत हांगा हे आसून बसून ते करूना. सो हे कित्याक काडूंक ना. हांवें कंप्लेन केली हांवें लेटर केली 23 जाण आसा तशेंच आसा अजून पर्यंत. तेज्या सायडीक मिलिटरी कॅम्प आसा. इतलो रिस्की एरिया आसा तुवें कशें म्हटलें नेवी हें करता तें करता सो इतलो रिस्की एरिया सायडीक आसा आनी तरी पूण तो एक्शन घेयना. आतां तूं मातशें तुजें जे सांबा आसा पळय ताका सांबाक सांग की एक्शन घे. कित्याक घेयना तोय जस्टिफिकेशन आमकां जाय. कित्याक प्रत्येकदां आमी असेंब्लीन काडटा मागीर ते कांयच एक्शन घेयना. नोट काडला हे काडला ते काडला म्हणटा. तुमचेर पावर आसा एज पर पावर डेमोलिशन ऑर्डर आसा. आतां परत आमी कंप्लेन घातली तरी पूण एक्शन घेयना. तूं एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की ग्रँड हायताक एक रिटेनिंग हॉलाक परमिशन दिली. आतां कशी परमिशन दिली म्हाका खबर ना की ग्रँड हायत कुरका बांबोली पंचायतीन आसा. पंचायतीची प्रॉपर्टी पंचायत जी आसा ती कुरका ग्रँड हायतीची प्रॉपर्टी. कारण कितें कित्याक त्या रिटेनिंग हॉलाक ह्या पंचायतीन कुरका बांबोली विलेज पंचायतीन NOC ग्रांट केल्या आणि हेज पर सेक्शन 66 जे पंचायत राज एक्ट आसा हे वायलेशन आसा. कारण NOC ग्रांट करूं शकना. तांकां आसता ते कन्स्ट्रक्शन लायसन दिवपाक जाय. कन्स्ट्रक्शन लायसन दिता नाजाल्यार ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन दिता नाजाल्यार ताका क्लियर कट सेक्रेटरीचे हे जाय सेक्रेटरीची सायन जाय. हांगा सरपंचान हे केला. सो म्हाका मिनिस्टर कडल्यान जाप जाय की तो एक्शन घेतलो काय ना ह्या मिनिस्टराचेर ह्या सेक्रेटरीचेर एक्शन घेतलो काय ना. कित्याक हे टोटल वायलेशन आसा. स्पीकर सर तशेंच आनी एक सेम वायलेशन जाला एक वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट हॉटेल म्हणून हांगा येता आमच्या बांबोलीम विलेजीन. आतां थंय पासून सेम जेन्ना क्लियर कट जो TCP डिपार्टमेंटाचो हे आसले की तुमी एनवायरमेंट क्लियरन्स आसा जावं बाकीचें कितें आसा हें पळोवपाचें आनी पंचायतीक धाडले. ह्या पंचायतीन तांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन ग्रांट केलें आनी तितून एनवायरमेंट क्लियरन्स नासलें आनी एक क्लियर वायलेशन आसा. सो सेक्रेटरी करता कितें हो तुजो सांबा जो आसा त्या सांबाक मातसो विचार मरे तो कितें करता की प्रत्येक ह्या कुरका बांबोलीम पंचायतीन प्रत्येक अशें इश्यू जाता तो इनलिगलिटी ग्रांट करता. तें कितें आनी तांकां भायल्या भायर कितें आसा तें मातशें विचारपाक जाय. हें मातशें मिनिस्टरान रिप्लाय दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर आतां तुमी पळयता की आमच्या मतदारसंघात आनी गोंयभरांत कितलेश्यो नोटिसीस गेल्ल्यो आसा. आतां जो प्रपोज रोड आसा हांवें पयलीं उलयलें प्रपोज रोड आसा थंय पासून त्या हेजेर पासून घरांक पोन्नी घरां आसा तांकांय शोकॉज नोटीस धाडलेली आसा आनी तांकां सांगलें डेमोलिशन ऑर्डर येवपाक शकता म्हणटा. सो हें जें आसा हें ट्रेनिंग प्रोग्राम म्हाका दिसता पयलूच मिनिस्टरान तांकां दिवंक जाय आसलो की बाबा कोणाक काडपाची. आतां अशें जालां CM म्हणटा आमी तांकां याद पण प्रपोज रोड जो आसा तो अजून पर्यंत एक्वायरच करूंक ना. थंय तुमी दाखयता रिजनल प्लॅन जो प्रपोज रोड आसा तांकां सगळ्यांक नोटीसी धाडल्या. आतां आमच्या मतदारसंघान थिवी आतां पयर आमी पळयताले रोड सायड सगळ्यांक आमकां सांगताले की थंय नोटीसी धाडल्या. सो आतां हें कॅम्पेन आमी सिग्नेचर कॅम्पेन सगळ्यांची केल्या की रोड सायड जितले आसा प्रपोज रोड तांकां आमी तुमकां सबमीट करता. स्पीकर सर बाकीच्यांक 30-35 मिनटां दिल्लीं आसा ऑपोजिशनाची आनी म्हाका आतां 20 मिनटांनी तुमी सोंपूंक सोदता. मेंबर जाल्यार टायम दिता सगळ्यांक गेलो. स्पीकर सर जालें हांव मातसो 2 डिपार्टमेंट उरल्या ती सोंपयता आनी काबार करता. स्पीकर सर सो मिनिस्टरान पंचायत डिपार्टमेंटाचे क्लियर कट आपणाचो आन्सर दिवपाची गरज आसा. आतां आमी ह्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान आमी पळयता की कितलेशे कलेक्शन फायनी घालून कॅमेरा लावन कलेक्शन हे डिपार्टमेंटाक खूब येयलें. आतां हे खूब कलेक्शन येयले लोक धांवले लायनी लायल्यो. आतां पणजे आमी पळयताले केदी व्हडली लायनी लागल्या कोणाक मेसेजी येता परत आमी भरता पयशे हें सगळें जालें. पण स्पीकर सर हें सगळें कलेक्शन जावन 25 कोटी जो आसा तो फंड आमकां कलेक्ट जालो. पण 25 कोटी कलेक्ट जालो
पूण आयज आमी पळयता की आमचे रस्ते सारके ना, आमकां सायनबोर्ड सारके ना, आमकां जो पेडेस्ट्रियल क्रॉसिंग आसा ती सारकी ना, आमचो स्पीड ब्रेकर सारके ना, आमचे जो कॅमेरा जो ट्रॅफिक सिग्नल्स आसा ते सारके ना. सो हे सगळे सारके ना. तितून तुमी हे जे ऑफिसर्स कोण आसा, हे कोण इंजिनियर आसा, हे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा, तेंचेर तुमी कांय एक्शन घेना. हे जर सामान्य गोंयकार आसा, सामान्य लोक आसा, तांकां तुमी सगळे फायनी मारीत आसा आनी ना जाल्यार तुमचे लायसन कॅन्सील, ना जाल्यार हे कॅन्सील. सो हे जे आसा हे पयलू तुमी तेजेर हे हाडपाक जाय, नियंत्रण हाडपाक जाय की रस्ते आमचे सारके. आयज आमचो हायवे तुमी पळया, आख्खो हायवे जर वयता आनी तुमचो तो DBL आसा तेका कितलेंय सांग, तेका पडलेलेच ना. तो डबल इंजीन, तो वयरसून तेजेर इंजीन हात आसा म्हणून तो कांयच करिना. आयज सगळो तो रोड जो आसा तो तुमी वयता दाबोले वयता तेन्ना तुमी पळया तो रोड कितें जाला तो. हांव एवरी टायम तांकां लेटर केल्लें आसा, तुमच्या डिपार्टमेंटा कडेन मिटींग घेतलेली आसा, PWD मिटींग घेतली आसा, सगळ्यां कडेन मेळ्ळो पूण एक्शन जायना स्पीकर सर. सो हेजो जो जॉब आसा तो मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर आमी पळयता की KTC स्पीकर सर 25 minutes. पाच मिनटां हांव सोंपयता. 12 जातली ती कडेन 5 मिनटां दीस. You want to cross 12? हय 5 मिनटां दी हांव करता. 5 मिनटांनी दिता आनी 2 मिनटां दिता. हय स्पीकर सर आतां KTCन आमी पळोवया. जी KTC आसा आतां 483 डिझल बसी घेतलेल्यो. आतां डिझल बसी घेतलेल्यो तितूनचे आतां 423 ऑपरेशनल आसा आनी 60 ज्यो बसी आसा त्यो ऑफ ट्रॅक आसा, म्हटल्यार त्यो ब्रेक डावन जाल्या. आतां तेजो अमावंट तुमी पळयतलो 2022-23 हांगा 689 ब्रेक डावन्स आसा, 2023-24 682 ब्रेक डावन आसा आनी 2024-25 808 म्हटल्यार टील डेट 808 ब्रेक डावन जाल्ले आसा. आनी अमावंट तुमी पळयतलो 2022-23 926 लॅक्स जाला, मागीर 23-24 1064 लॅक्स जाला आनी 24-25 1245 लॅक्स इतलो एक्सपेंडिचर जाला. म्हटल्यार फक्त ब्रेक डावनाचेर, म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता इतलो ब्रेक डावन जाता. सो हेजेर लक्ष म्हाका दिसता वेधपाक जाय मिनिस्टरान. तशेंच आमी आमच्या सानेंद्र मतदार संघान आनीक 2 बसी आमी डिमांड केल्ल्यो आसा पब्लीक ट्रान्सपोर्टाक लागून. एक वडवड गांवकर वाडो आनी कुर्का टील पेंजीम ही एक आसा आनी दुसरी आमी आदोसीम टू पिलार एक आमकां हेच्या पयलू एक बस घाली, ताका लागून देव बरें करून सोदता मिनिस्टराक. पूण ह्योय बसी आमकां गरजेच्यो आसा. जेन्ना आमकां बसी येता तेन्ना ह्यो बसी दिवच्यो ही मागणी करता. तशेंच आतां 4 बस स्टँड्स हांगा गोंयभरान येतले म्हूण सांगलेले आसा. जो मॉडल बस स्टँड जावं तो पणजे, म्हापसा, वास्को आनी मारगांव हे 4य बस स्टँड स्पीकर सर PPP मॉडलाचेर करूंक सोदता. आतां हे सगळे समज PPP दिले आमी नाल्यार गोंयान उरतलें कितें? फाल्यां तुमी PPPचेर रेटी वाडयता, ते फेरीन कशी रेट वाडली, फाल्यां तुमी रेटी वाडयतले थंय. सो हेका लागून स्पीकर सर त्यो आमच्या सरकाराच्या थ्रू करच्यो. स्पीकर सर तशेंच आतां टॅक्सी हो बरो व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू आसा आनी गोंयभरान चडशे जाण हांगा टॅक्सीच्या बाबतींत खूब जाण उलयल्ले आसा. पूण जो टॅक्सीकारांचो स्पीकर हो व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड, टॅक्सीकारांचो इश्यू जो आसा तो ॲप एग्रिगेटर जो गायडलायन्स हाडलेले आसा 2025 हे गायडलायन्स स्क्रॅप करपाचो. कित्याक प्रत्येक जाण आज टॅक्सीकार आज तुमच्या रुलींग पक्षाचे कितलेशे आमदार हे टॅक्सीकारां वांगडा उलयल्ले आसा. सो हेका लागून म्हाका दिसता मिनिस्टरान आपणाचो क्लियर रिप्लाय दिवपाक जाय. तेजेर आमी आनी चड उलोवंक सोदना, पूण तांकां डिजिटल फेअर मिटर घातला 3500 रुपया जो एक्चुअल प्रायस आसा पण 12,000 तांकां तो घेवचो पडटा. तशेंच तांकां कंट्रोल रूम जो आसा तो कंट्रोल रूम, ट्रॅकिंग रूम जो आसा तो ट्रॅकिंग रूमूच ना आनी GPS ट्रॅकिंग डिवायस जो तांकां घालपाक लागलो हो फक्त गोंयान घातला. सो प्रत्येक कडेन तांकां इतलो हें केल्लो आसा. सो टॅक्सीकारांक लागून हो क्लियर स्टँड म्हाका दिसता मिनिस्टरान आज क्लियर करपाक जाय. आमी कितें करता, हें स्क्रॅप करता काय ना स्पीकर सर? तशेंच आतां गोंयान रोड एक्सिडेंट इतले जाल्ले आसा 1809 रोड एक्सिडेंट फॉर लास्ट 5 वर्सां. हो जो इतलो डेटा आसा व्हडली एक्सिडेंट स्पीकर सर आमच्या 2 मिनटां दी आमचो बामोलीम I rise to support the demands and oppose the cut motion, Speaker sir. Speaker sir is speaking on Panchayat Raj today. Speaker sir, I would like to tell the Honourable Minister that there are some things which I would like to bring to his notice. Payलीं स्वातेर जे पंचायतीचे जे मोस्ट ऑफ द विलेज पंचायतीचे ग्रांट इन एड जाय म्हणटा, पूण म्हाका आमच्या पंचायतीन एक वर्साक लास्ट 8 वर्सांक 2 पाटी दिल्या स्पीकर सर. तेजेर मातशें तेणें लक्ष घालचें. फुडले पाटी एटलिस्ट ते आतां म्युन्सिपालिटीन केला ऑनरेबल सीएमान एक पंचायतीक अलॉट करून दिला 2 लाख 20 लाख 3 कोटी 5 कोटी तशें तूं करून सोड, तुका आनी मागीर फुडें त्रास जावचे ना स्पीकर सर. स्पीकर सर दुसरी जी हें आसा जे आमी म्हणटा की स्ट्रेंथनिंग ऑफ महिला मंडल्स, हांव नको हांवें प्रश्न घातला म्हाका आन्सर येतलो. महिला मंडळ स्ट्रेंथन करपाक
कसले महिला मंडळ कशें स्टँडर्ड करता ते आमकां मातशें तुवें सांगचें उत्तरान. स्पीकर सर, असिस्टंट्स जे दिता आमकां विलेज पंचायत 2.80 crores तुवें बजेटान प्रोविजन केला आनी हें करता तेन्ना टॅक्स कलेक्शन कशें करता ते भाशेन दिता. ती मातशें तेजेर आमकां मातशें सांगचें टॅक्स कलेक्शन कशें करपाचें आनी तूं कितें दितलो स्पीकर सर ते मातशें लक्ष घालचें. स्पीकर सर, आज आमी पळयता डिझास्टर मॅनेजमेंट स्कीम जी आसा पंचायती अंडर 5 लाख रुपया 191 पंचायत डिवायड बाय केल्यार डिझास्टर कसलो जाता स्पीकर सर. एक तरी कितें तरी सारकें करना करनासतना दवरचें स्पीकर सर. कित्याक अल्टिमेटली डिझास्टर आमचे जे पंचायतीन जाता तांकां घर कोणा बांदपाचें डिझास्टर मॅनेजमेंट फंड हो व्हेरी स्पेसिफीक आसता पूण पंचायतीन डिझास्टर मॅनेजमेंट फंडाचेर प्रोविजन 5 लाखान कितें जावपाचें स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज ग्रांट्स जे आमी म्हणटा 15 फायनान्स आनी बाकीचे गोष्टी ज्यो अंडर पंचायत राज येता ह्या 15 फायनान्सा अंडर जे जे लोक काम करना ते ग्रांट्स पटून येता ह्या फुडल्या बायका आमकां कमी जाता. तेजेर मातशें तुवें सारकें करून घेवचें आनी दीन दयाल इन्फ्रास्ट्रक्चराचें काम आमच्या मतदारसंघान तुका दिल्लें आसा तें आजुनूय फुडें वचना. एक तरी GSIDC करना नाल्यार तुमी करना. हांव नको कितें करपाचें तेजेर लक्ष घाल. तुवें सेपरेट बॉडी केल्ली म्हणजे टॅक्निकल सेल केल्लो. इट शूड इम्प्रूव दीन दयाल ऑल्सो. वाय आर यू नॉट मेकिंग दीन दयाल ऑल्सो पार्ट ऑफ युअर टेक्निकल सेल इफ यू हॅव मेड वी विल बी माग पार्ट कितो. Well, if I send a proposal, you will tell the Panchayat Deen Dayal to be do. Okay, I will send tomorrow. I will tell the Panchayat. I will do it tomorrow. I will tell her. If that is so, then we will see how long you take because GSIDC, other agencies are you not even bothered about your Deen Dayal scheme. Anyway, Speaker sir, दूसरे last एक सांगपाचे पंचायतीचे सांगता त्यांना की secretaries are there of the Panchayat. You have got almost 191 Panchayats and you have got 226 secretaries. I don't know what is the reason you have to put Gram Savaks in that Panchayats. When you have the when you didn't have the secretaries, that time you are putting Gram Savak is okay. Having secretaries, why do you want to put them, Speaker sir? Speaker sir, दूसरी जी गोष्ट जे आम्ही म्हणता की पंचायत secretaries आणि पंचायत staff. I will request Honorable Minister. He has made statement that he is making common cadre. I request him to make a common cadre. 6th pay, 7th pay, and आता 8th pay upaji ha. So somewhere down the line, if the panchayats are unable to bring in whatever income and giving them 7th pay, then you club them together, give them 7th pay, transfer them here and there. So that is something you are bound to do. I think you told me that you would do it in the last thing, but you have not done it. So kindly see that why you should not give them 7th pay. Second, Speaker sir, speaking about industries, आमच्या मतदारसंघात industry asa, Speaker sir. I have been continuously following up with you. You have done a good job. I am not saying you have not done nothing, but my request to you, in my industry, there was a land which was acquired for rehabilitation. It is gone to court. Courtan गेला म्हणून freezer घालून दवरपाचे. So you please look into it, bring it out from the settlement. कोणाक तरी IDC chairman आलो कितले वर्षा पयली त्याने काढून इंडस्ट्री एक्वायर केल्लो जागो फॉर रिहॅबिलिटेशन ऑफ गाड्या भाड्या आणि जे तावरून आले त्यांना काढून कोर्टान गेलो म्हणजे कोर्टाचो एक तर तुझे एजी काम करना ना तुझे ॲडव्होकेट काम करना हांव काम करता परतून कितें विचारपाचें तुका आतां हांव फ्लोर ऑफ द हावस फर्स्ट टायम आस्किंग यू please finish the issue. It cannot be just remaining for so long. The issue is you are well aware. If not aware, please find out. And it just because it is in the court, you cannot keep it pending. Municipality has given you 6.5 crores to transfer the land. You transfer the land, we will enter it after what is there. Status quo development, status quo is not that way. It was acquired by a High Court order only that it should be transferred, it should be done for rehabilitation. Speaker sir, तेजेर एक लक्ष घालचे. दुसरे जे इंडस्ट्रियल स्टेटीनी बंद पडलेली शेड्या आणि तांकां जर येना आमच्या मतदारसंघात पयलींच म्हाका दिसता काकोडा इंडस्ट्रियल स्टेट म्हणून आसा खूबशे बंद पडलेले आसा तूं टेक ओवर करपाचो प्रोविजन तूं 3 वर्सां पयलीं सांगतालो आजुनूय तूं टेक ओवर न्ही कांयच करूं ना बंद पडलेले जागो आतां काय मेळना आमकां वाडोवपाक स्पीकर सर तो घेवन त्यो कितें तरी सोल्युशन काडपाक जाय पीपल हू आर देयर वॉन्ट टू एक्सपांड दे डोंट हॅव लँड देयर सो यू हॅव टू फायंड अ सोल्युशन स्पीकर सर तिसरी जी गोष्ट आसा इंडस्ट्रीचे भितर आज आमचे जे इंडस्ट्री भितर जो नॉर्मल प्रॅक्टीस आहा की लोकल लोकांक घेवपाची पूण थंय वाठारांत ती प्रॅक्टीस ना आनी हेजे खातीर हांव लास्ट टायम उलयलो परतून उलयता की यू मेक अ प्रोविजन इन सच अ वे दॅट यू इफ द कंपनीज कॅन हँड होल्ड by giving some financial assistance. I know you have a scheme, but that is not equal to, it is not there to see that these people are taken, local people are taken. You have to revise your scheme, it has failed. So please look into it, make a new scheme. You are one of the senior colleagues here of this assembly. So I think with your thing you will be able to do. I have been asking Speaker sir that you have
reimbursement to taxes of village panchayat 2024-25 you kept 1 crore. I don't know how many panchayats you have given that reimbursement. I have been bringing up this issue. You told me that you will do it. You have not still done it. And this year also I am asking you again, Speaker sir, that the reimbursement जो असा वो part दिवपाक जाय. आमकां लागना Speaker sir. काणयो त्यो बरी कोणे केल्ले तो म्हाका खबर ना. अरे हाऊस टॅक्साचे reimbursement हाऊस टॅक्स म्हणटा. You have to do it. Why aren't you doing it? It is a government. We are part of this government. आमी आमच्याच governmentची उलयता म्हणटा मागीर. Speaker sir, the question is, when you had made a kaida, they were supposed to not to interfere inside the industry. Fine, they will not industry, but at least you promised that you will collect and give their share. Why aren't you giving that, Speaker sir? Speaker sir, दुसरी जी आसा जे आमी हांवें सांगला इंडस्ट्री पॉलिसी जे सांगला ह्यो पॉलिसी ते बरें चलना. विल हॅव टू लूक इनटू इट अगेन आनी परतून करून पडटलें. एंटरप्रेन्योरशिप डेव्हलपमेंट प्रोग्राम तुज्या स्किमी भितर आसा. तुवें कितें प्रोविजन 30 लाखाचें वयलें कितें. I would like to know what is that you have done to bring entrepreneurship programs in my Kakoda industrial estate to bring these people into a right frame. What is the way you are going to take it forward? Today, Speaker sir, I would like to thank you on the behalf of the Goa Petrol Pumps Association, you and your director, who has done one thing nice for him, is that all the petrol pumps have got stringent laws, and after putting these petrol pumps, they have to go again to put vehicle pollution, this, we have to go through all the procedure again. But PUC, one thing good you have done, I thank you on behalf of everybody, because they told me to thank you, so I am thanking you, because I had taken up the issue on their behalf, so had Subhash taken the issue on their behalf, and they have thanked you for allowing them to put, and your director also, Speaker sir. But further going further, I would like to state that the Maji bus scheme, which you operate, I don't know why, what are the reasons you have stopped it. The purpose of this scheme was to help to go to remote villages. तुझी कदंबा तू इलेक्ट्रिकल बसीस 85-75 रुपीज किलोमीटर दिता. तुझे बाकीचे जे तुझी स्वतःची कदंबाचे जे कॉस्टिंग आसा इट कम्स टू अराउंड 65. I should not ask. हांव विचारना. It is not my duty to ask why it is 65, why it is 75. But those people ते जे कोण 30 रुपया 35 रुपया चलयताले तू तांकां आतां सडनली बंद केले आनी तांकां आतां तू स्कीम काडला 3 रुपया किलोमीटर. म्हाका खबर ना स्पीकर सर. इम्प्रोवायजेशन जे जावपाक जाय, लोकां कडेन बसी पावपाक जाय. तू म्हाका सांग जर सारकें काम करता, तुजो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे भितर जर ते स्किमी सगळे चलता, कदंबा बसी जर सारखे चलता, जाल्यार म्हाका सांग मडगांव बस स्टँडार तू भायर पळय, थंय म्हाका दिसता 10,000 स्कुटरी आसतल्यो. म्हणजे ते 10,000 लोक फुडें वचपाक जाय म्हूण थंयच्यान हाडून पार्क करून बस धरता. त्यो जर तुजे बसी आनी सिस्टम जर बरो आहलो जाल्यार ह्यो येनासलेलो. आमचे कुचेड्यार बाजारात लोक दवरता, सकाळी मोटरसायकल दवरता आनी मागीर सकाळी वयले सांजचे जाता. मीन्स इट प्रूव्स that the system is a failure and you have to improve the system by giving. Maji bus scheme should be a proper scheme where you take them on board, where you do not have to give 85 rupees and 65 rupees. They are ready to buy for 35 rupees. So why are you not taking these buses on the scheme properly, Speaker sir? 3 रुपया सबसिडी दिवन कितें करपाचें स्पीकर सर? हेजे मातशें तुवें लक्ष घालचें. दुसरी जी गोश्ट म्हाका सांगपाक जाय, तुवें कदंबा तूं भावना तुवें जर कदंबाक म्हाजे तुजे हितून स्किमी भितर आसा कितें hiring of private buses. Instead of hiring of private buses, why is there no much such mechanism? Subsidy to Kadamba buses asa. You have given subsidy to Kadamba buses. That also like hiring 9 meters electrical vehicles and 12 meters electrical vehicles. That also hiring. So grants to Kadamba to pay the gratuity. Why is there no grants to Kadamba to buy new buses? I don't understand, Speaker sir. कित्याक तूं करूं शकना स्पीकर सर एज अ ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर? बस स्टँड हांव तुका कितले फावटी हे वर्सा बजेटान ऑनरेबल सीएमान म्हाका प्रॉमिस केला की हे बजेटान घालून म्हजो कुचेडो वयलो बस स्टँड करतलो. आतां बस स्टँड जेन्ना करतलो म्हणटा तेजे फाटल्यान कोण हाय लागपाचे वा तेणी करपाचें हे म्हाका तुजें मातशें क्लॅरिफिकेशन दिवचें. प्रॉमिस केला आज जानेवारी आज मार्च 5 बजेटान प्रॉमिस केलें. एप्रील मे जून जुलय जालो काबार. म्हाका दिसना कितें तर मुवमेंट चालू आहा. प्रॉमिस केलें म्हणून जाता स्पीकर सर? प्रॉमिस केला म्हणजे जायना स्पीकर सर. हे करून घेवपाक जाय. हांव म्हणना वॉट एवर वे तूं करपाक जाय, प्रॉमिस हॅज टू बी केप्ट. आनी हांव तुका विचारतलो पळय परतून असेंब्ली तुका रिमायंड करता हांव. 1 मिनिट स्पीकर सर. ह्यो गोश्टी ज्यो आसा बस स्टँड जे कुचेड्यार येदे व्हडले बस स्टँड इतल्यो हेरादारी जाता ते सोडून खंय तरी हांव म्हणना हेल्टर मागीर म्हज्या हे करतलो की खंय तरी केपें खंय कोणूच बसूं रावना थंय वचून बस स्टँड करतलो. पूण कर म्हाका काय प्रॉब्लेम ना कर तूं. पूण हे जे कुचेड्या वयल्या बस स्टँडाचेर लक्ष घालचें स्पीकर सर. स्पीकर सर तुम्ही प्रॉमिस केले की ड्रायव्हिंग स्कूल जे आसा फाल्यां ऑटोमॅटीक करतले ते आज पासून चालू जावना. केन्ना चालू करपाचो स्पीकर सर तुम्ही? हांव
तुवें हे सांगलेलें की स्क्रॅपाची तुवें पॉलिसी बरी हाडली. म्हाका विचारपाक तुका कितल्यो गाडयो ह्या स्क्रॅपाचे पॉलिसीन तुज्यो जाल्यो बेनिफीट जावन म्हणजे समवेर एज अ फेलियर. Somewhere people are not relying on this government. So म्हाका दिसता तुवें मातशें लक्ष घालून एज अ सिनियर कलीग ऑफ मायन विथ 7 years स टर्म कावला 7वो टर्म चालू जाला तेजेर घालून चड लक्ष घालून हे जे जायना हे मातशें तुवें लक्ष घालतलो. चड टायम घेना, खूब टायम जाल्लो आसा, खूब उलोवपाचें आसा. मागीर बसून तुज्या रुमान म्हाका एक अर्दवर दी, सगळ्यो गोश्टी मागीर रुमान सांगता. थँक्यू स्पीकर सर. सपोर्ट करून अपोज करता कट मोशन स्पीकर. थँक्यू. Speaker sir, I rise to oppose the demand and support the cut motion on demand number 13, 19, 31. Speaker sir, on 24th January 2024, Health Department and the Managing Director GIDC एक लेटर होता आणि एक रिक्वेस्ट होता शेड A1 नंबर 3 ताका एक हँडओवर करची आणि थिंगा एक हेल्थ डिपार्टमेंट हेल्थ वेलनेस सेंटर घालपाक सोदताले. ऑन 13th February 2024 फील्ड मॅनेजर मारगांव इंडस्ट्रियल स्टेट एक लेटर करता एक्झिक्युटीव इंजिनियर PWD फॉर बिल्डिंगाक रिक्वेस्ट करता तांकां शेड यो चॅक कर आनी ताचें रेंट फिक्स कर म्हणून. ऑन May 2024 PWD इंजिनियर येतात सगळें रेंट फिक्स करतात 18,200 रेंट फिक्स करतात आणि एक लेटर करतात GIDC एक लेटर करतात आणि त्यांची फी असता 18,212 ही प्रोसेसिंग फी भरची आणि रेंट सर्टिफिकेट भरची म्हणून. स्पीकर सर लास्ट मान्सून सेशन इतल्यान जाल्लें आनी हांवें रिक्वेस्ट केल्लें हे रेंट सर्टिफिकेट हाडची आनी हेल्थाचे दिवचे परमिशन दिवचें आनी ताचें काम मुखार वचचें म्हणून. पूण अनफॉर्च्युनेटली 23rd December 2024 393rd बोर्ड मिटींग एक रेजोल्यूशन पास करताय 58 रेजोल्यूशन नंबर 58 2024 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स रिजॉल्व अनएनोअसली तो प्रोजेक्ट रिजेक्ट करताय. स्पीकर सांजे दी हांवें मारगांव इंडस्ट्रियल स्टेट हे दोळ तुमी जागो यूज करताय त्या लोकांक मिस्टेक कितें धाकटेंशें एक हेल्थ सेंटर कितें येयलें जाल्यार ही आतां हांव 3 वर्सां स्टार्टींग सावन हांव डिमांड करता एक धाकटीशी शेड दिवची तांकां कितें जाल्यार हेल्था कित्याक तुमचे IDC कांयच ना हेल्था वाटेन कांय थिंगा एक एम्बुलन्स पासून ना हेल्थ प्रायमरी हेल्थ सेंटर कुच्चोरी वचपाक पडटा. स्पीकर सर ह्या सांजे ह्या लोकांक कितें मेळ्ळां इतलें तुमी तेंगे लुगार यूज करून फकत पोल्युशन कार्बन पार्टिकल्स स्क्रॅप यार्ड्स आनी पोल्युटेड फिल्ड्स आनी पोल्युशन फ्रॉम फिश मील पोल्युशन फ्रॉम रेडी मिक्स प्लांट. स्पीकर सर हांव मिनिस्टराक मागता रिक्वेस्ट करता हें तुमी डिसिजन घेतलें रिवोक करचें आनी ही शेड एका हेल्था दिवची आनी थिंगा एक हेल्थ वेलनेस सेंटर जावचें म्हणून. स्पीकर सर डिमांड नंबर 31 पंचायत. स्पीकर सर एक लॉंग पेंडिंग डिमांड आहा चिंचिनी पंचायत घराचो जायतीं वर्सां जालीं तो अजून पासून सॉल्व जालो पूण आतां सगळे फॉर्मेलिटीज जाल्ले फकत तुज्या फंडा लागून उरता ती आतां फंड 6 crore कितें इन्क्रीज केला तें एक पावटी जालें म्हणटकीर म्हाका दिसता पंचायतीचें काम स्टार्ट जावचें म्हणून. तेजे भाशेन आमची आसोलना पंचायत आहा तेजे पास करून तुवें तें काम चालू केल्लें ती मातशें स्पीड मातशें स्लो आहा ती मातशें फास्ट करची म्हणून मागता. तेजे भाशेन मागता एक आमकां एक कन्सल्टंट दिवचो सांजे दी हारेल पंचायताचो प्लॅन करपाक. स्पीकर सर आतां सांगलां पंचायत डिपार्टमेंट एक प्रोविजन जालां डिजास्टर मॅनेजमेंट फंड फॉर दिस इयर बरें स्टेप बट ओनली 5 lakhs has been provided. डिजास्टर रिलीफ रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट न्ही दिता तेय साम थोडे दिता हे 5 लाख कोणा पावतले खबर ना. देर इज अनदर स्कीम another tall scheme which with no fund provision Rajiv Awas Yojana for construction and repair of houses for poor people. Only 50,000 is provided and for dogs are applicant of Pautati. Speaker sir, Anige Pandola for climate change fund to help Panchayat to tackle climate change. Speaker sir, the allocation for 1,000 Davida. Ejan Kitpon Zogata. Speaker sir, issue Panchayat low income Panchayat of FS Kotai. जायते पार्टी की जाता एक पंचायत
डिसिजन घेता मेंबर डिसिजन घेताय कोण ना NGO एक्ट कोण सिटीजन कोण आहाय ते लोकल जाय ते तेजे कडेन एगेन्स्ट वयता आनी त्यो केसी पडटा कोर्टान वचपा पडटा आनी ते जायत पाटी पंचायतो हँडल करता की जायत्यो केसी पूण ते आतां एडवोकेट कितून काडटा हांव न्हू पेमेंट आनी आमचे धाकटे पंचायत आहाय त्यो तेका ते पेमेंट करपाक जायना हांव एक आसोलना पंचायती दिता 5 years तेमी 14 lakhs फकत एडवोकेटा म्हणले सो हांव मागता आसलो एक एडवोकेटाची एक्चुअली गव्हर्मेंटा यूज करचे ना जाल्यार एक पॅनल करचे अंडर डायरेक्टर ऑफ पंचायत जेन्ना केन्नाय तेंची एडवायस जाय केन्ना ते डिसिजन घेवपाक जाय हेजो पॅनला ते एडवोकेट गव्हर्मेंट एडवायस घेवची लिगली घेवची जाल्यार मिस्टेक जायना जावपाक ते तेंच्या वाटेन आनी म्हाका दिसता नाजाल्यार हे लोकांले पयशे वेस्ट जाता ते सेफ जातले कित्याक आसलो नासलो पंचायत इतले पयशे मोडपाक जायनाय फकत एडवोकेटा फी करपाक ते भाशेन व्हड दुसरे पंचायत आसतले सांकवाळ जावं तळीगांव जावं बांबोली कित्याक तांचे जायत केस आसात तिका तेय जायत पयशे मोठे आसतले सो म्हाका एक गव्हर्मेंटान एडवोकेट दिवचे नाजाल्यार एक पॅनल करचे डायरेक्टर ऑफ पंचायतान स्पीकर सर गोवा इज नाव कन्वर्टेड एज अ कॅसिनो कॅपिटल बाय दीस गव्हर्मेंट आनी आतां जायते ऑफशो ऑनशो कॅसिनो जाय आनी ऑनशो आसा त्यो विथीन पंचायत लिमीट ऑबी दे हॅव टू पे लायसन्स फी पर इयर पूण आमी नोटीस केलो आमी आन्सर मेळ्ळे ते भाशेन जायते पयशे तेमी भरला न्हय हे मातशें चोयचें स्पीकर सर LQ नंबर 48 डेटेड 23rd मी इन्फॉर्मेशन ऑडिट ऑफ पंचायत आमकां रिप्लाय मेळ्ळा की ऑल पंचायत ऑडिट टील 23-24 इज कंप्लीटेड पूण आमकां इन्फॉर्मेशन आहा तें सम ऑफ द पंचायत ऑडिट हॅज नॉट बीन कंप्लीटेड फॉर सेवरल इयर्स द सेक्रेटरीज हॅज नॉट मेंटेन अकाउंट सो हेंय मातशें फायंड आउट करचें खंयच्या पंचायताचें ऑडिट जालें ना तें Speaker sir, there is a shortage of secretaries. At least 15 secretaries are holding additional charges. Don't panchayat hold charge given high. Speaker sir, I will obtain a list of all houses that were given EHN numbers by various panchayat. Surprisingly, we find some big corporate names taking EHN number for illegal construction. Speaker sir, here EHN number in power and water connection गेलो आहे, 3-phase connection गेलो आहे. आणि तेमी बोरवेला मारले प्रॉपर्टी आणि इलिगल कन्स्ट्रक्शन हे EHN नंबर काही जाणांचे मिसयूज जाल्ले आहे स्पीकर सर गार्बेज डिस्पोजल हॅज बिकम अ बिग इश्यू पीपल आर थ्रोइंग गार्बेज इन वॉटर आमचे रिवर सालना पासून एक व्हडली बारी जाल्ली आहा कित्याक जेन्ना नुस्तेकार त्यो नुस्तें धरपाक येता तेजी झाडां सगळीं गार्बेजी पडटात स्पीकर सर डिमांड नंबर 13 ट्रान्सपोर्ट स्पीकर सर फाटीं जवाहराचे उलयता आसतना हांवें डिमांड घायल्लो आहा की आमचे बेतूल टू मारगांव आमचे बस सामकी उणी जाल्ली इट इज म्हगे आन्सर म्हगे नॉलेजी पॉयंट 12 एटलिस्ट 16 बस ओनर जाल्ले एक बसी ओनर 6 ट्रीप मारतालो अप एंड डावन ना थिंगा 9-10 जाल्लो आहे आनी त्याक लागून लोकांक सामके त्रास जाता सो हांव मागता एडिशनल थिंगा बस घालची म्हणून तेजे भाशेन आमचे संजय दियारेला थिंगा भितरल्यान बस न्हय हांव म्हणटा केप्यां सोयचा मारगांव टू केप्यां बस वयता त्यो 1-2 डायवर्ट करची म्हणून आख्यान दावोली पाद्री भाटचे सर केप्यां वचपाक जाता 1-2 डायवर्ट केल्यार ते भुरग्यांले प्रॉब्लम सॉल्व जातले एक सर आनीक एक व्हडले प्रॉब्लम जाल्ले आहा ते आतां आमचे चिंचिणी टू बेतूल बस वेहिकल येता व्हडली कित्याक चडशी थिंगा ONGC तेंगे जायते सामान येता आनी तेंचे हायटी आसता थिंगा जायते एक्सिडेंटूय जाता ट्रॅफिक बंदूय जाता प्लस लायट उडयता त्या तिना ते हेवी ट्रॅफिक डायवर्ट करचे कित्याक कुंकोडीसान फातर्पा ते सायडीसान वचपा जाता थिंगा कित्याक मातशें हायट कितें रिस्ट्रिक्ट करचें थिंगा तेजे भाशेन आमचें हिंगा गुडेर टू दांड्यावाडो सालदारा सायडीन येता ती बस थिंगाय ट्रॅफिक अशें ना थिंगा रोड सामकें नॅरो आहाय थिंगाय मातशें हायट रिस्ट्रिक्ट करची कित्याक आतां कुंकोड इंडस्ट्रियल वयताय तर सगळे ते सायडीसान गाडी वयताय कित्याक थिंगा एक्सिडेंटूय जाता आनी रोड व्हडलो ना तो स्पीकर सर टॅक्सी बिजनसवाल्या सगळे उलयले कित्याक हे बेज एग्रिकल्चर सगळ्यान तांचे कर्जांतल्यान सांगलां हे हाडाक म्हण कित्याक त्या टॅक्सीवाल्याक सदांच पयल्यासून ते ओन बिजनस करताय सो हांवूय ते ओपोज करता तांकां एग्रिकल्चर हाडची न्हू म्हणून स्पीकर ऑफ पिंक रिक्षा इंट्रोड्यूस केल्ले गव्हर्मेंटान टू प्रोवायड सेफ्टी ऑफ वुमन्स ते सामके थोडे हार्डली 20 इन गोवा विथ मॅक्झिमम पेंजिन वास्को स्पीकर आमचे तशें भाशेन आमचे मोटरसायकलिस्ट आहाय पायलट तेंचे आतां बिजनस सामकें
थ्रेटन जाल्ले आतां मायग्रंट्स कोण कोण सांजचे सकाळीं जेन्ना पॅसेंजर येतात ती भाडी मारतात ते आनी त्यांची गिराक उणी जाता तांकां मातशें सांबाळपाक जाय. स्पीकर सर, फाटली असेंब्लीक हांवें एक रेज केल्लो इश्यू प्रपोज न्यू कोंकण रेल्वे स्टेशन न्यूरा माईन सालगारा. सो हे आमचे लोकल्सांनी ते ओपोज केल्ले आहाय ते ग्रामसा घालून आमचे न्यूरा आनी सालगाराय. So I would urge government to provide details and status of this matter, because the issue of this railway station has been posed as a passenger station is viewed as in suspicion by the villagers. हेजे मातशें आमकां रिपोर्ट आतां स्टेटस कितें आहा अशें सांगचें. स्पीकर सर, रोड एक्सिडंटाचें उलयलें सगळें. So as per the Herald report 12 June 2025, in the 192 days from January 1st, 2025 till 12 July 2025, as many as 140 people have died in vehicle accident in the state. The serious thing, main thing, 45% in deaths are below the age of 35. According to information received from the traffic department of police, a total of 1,248 accidents and have registered in the state between 1st January to 11th July 2025. Speaker sir, in statistics चोयल जाल्यार 32 वरां एक मनीस मरता. तो मरता कोणाली माय जावपाक जाता, पाय जावपाक जाता, घोव जावपाक जाता, कोणा बायल जावपाक जाता, कोणा भुरगीं जावपाक जाता, वो चेडो चेडूं जावपाक जाता. सो हे एक्सिडेंट आतां वायल्ड आहा ते अशें बंद करचें, कितें जाल्यार प्रिकॉशन घेवचें. आज फॅमिली मध्ये मेंबर्सां भिरांत येता, तांचो कोणू भायर मोटरसायकलार कोणू गेलो जाल्यार तेजी घरा पावपासान लोक भियेता. सो विथ दिस स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावला. डिमांड नंबर 13 ट्रान्सपोर्ट. स्पीकर सर, आमी पळयता आमचे खुबशे अनएम्प्लॉयड यूथ जेंकां सरकारी नोकरी मेळपाक शकना, जावं तांकां कसलेंच काम मेळपाक शकना, अशे भुरगे जे मोटरसायकल चलोवन जावं येलो ब्लॅक रिक्षा जावं मोटरसायकल चलोवपाक सोदता, हांकां जेन्ना ते परमीट मागता तेन्ना RTO तांकां परमीट दिना, कारण त्या ज्या स्टँडाचेर ऑलरेडी ते सायजेबल परमिटां दिल्ली कडेन आसा. पूण म्हाजी एक विनंती आहा की जे कडेन मार्केट आसता, जे कडेन स्टेडियम म्हण जेन्ना पब्लीक मुवमेंट आसता, बस स्टॉप आसा, ह्या जाग्यार जर तांकां 2 मोटरसायकलीक परमीट दिलें, 2 रिक्षांक दिलें जाल्यार सपोज कोणाक एक बस चुकली जाल्यार तो ती मोटरसायकल पायलट मारून तो बाजारान वचपाक शकता. म्हाजी विनंती आहा की ही जी परमीट आहा जी येलो ब्लॅक मोटरसायकल आनी रिक्षांक ही दिवपा खातीर प्रयत्न करचो म्हणून. स्पीकर सर, आमी डिमांड नंबर 31 उलयता आसतना हांव मंत्र्याचें अभिनंदन करता की त्याने आपल्या चिखले पंचायतीन वो प्लांट वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट सेवरेज ट्रिटमेंट करून तेजे गार्डनिंग खातीर जावं इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करपा खातीर ताणें जो प्लांट घातला, तो प्लांट खरो एक बरो उपक्रम आपल्या मतदारसंघान केला. तो अशे बाकीच्या पंचायती वायज जावचे अशें हांव मंत्र्या कडेन विनंती करता. दुसरें म्हटल्यार दीन दयाळ इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट स्किमी अंडर बजेटान पयशे दवरल्या मार्केट बी बांदपाक. स्पीकर सर, आमी पळयता की म्हाज्या मतदारसंघात खुबशे लोक हे भाजी रोयता आनी ते खंय तरी रस्त्याचेर घेवन बसता. तांकां जर एक परमानंट मार्केट, मिनी मार्केट जर बांदलें जाल्यार तांकां ते एक खंय तरी ती भाजी विकपाक ते शकता. जावं आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप जे आसा, जे आपले ज्यो वस्तू तयार करता, तांकां खंय तरी विकपाक तांकां मार्केट ना, पूण तांकां अशें जर पंचायती वायज जर तांकां जर एक ग्रांट्स दिलो की तुमी एक मिनी मार्केट बांदा, जाल्यार सेल्फ हेल्प ग्रुप जावं आमचे ते भाजीवाले लोक आसा जे रस्त्यार बसून विकतात तांचे एक प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. स्पीकर सर, आमच्या सरकाराचे तशेंच मुख्यमंत्री आमचे प्रमोद सावंत तशेंच आमचे पंचायत मिनिस्टराचे अभिनंदन करता की त्याच्यानी जे हाऊस रिपेअर आसा ती 3 दिसां भितर दिवपाचे तुमी पंचायतीक सांगला. ते काम एक खरोच एक तोखणाय करपा सारकें आसा. दुसरें म्हटल्यार तुमी एक बरें काम केल्ले की एक घरान समज 2 भाव रावता आनी तेंचे जर तो सेपरेट रावता जाल्यार ताका सेपरेट घर नंबर दिवचो, तांकां सेपरेट लायट दिवची, तांकां सेपरेट उदक दिवपा खातीर
तुम्ही हे प्रयत्न केला हे खरें म्हटल्यार एक अभिनंदनाची गोष्ट आसा. स्पीकर सर आमी पळयता की पंचायत जेन्ना मनसून सिजन येता तेन्ना गटर क्लीन करपाक जाय, जावं कटिंग ऑफ बुशीस करपाक जाय, जावं खंय तरी एक लायटीच्या खांब्याचेर एक झाड पडलें फायर ब्रिगेड येता आनी ती रस्त्याची झाड सायडीक काडटा, पूण ती झाडां ती व्हडली व्हडली हे आसता लाकूड आसता त्या रस्त्या सायडीक आसता, पूण पंचायतीक जर सांगलें जाल्यार पंचायत म्हणटा आमकां फंड्स ना आमचे कडेन. पूण आमी जेन्ना पळयता स्पीकर सर हेंच्या खातीर तर तुमी एक स्पेशल मनसुना खातीर तुमी तांकां क्लीन करपा खातीर 7 मेंबर पंचायत, 9 मेंबर पंचायत जावं 11 मेंबर पंचायत हांकां एक ग्राउंड्स तुमी ठरोवपाक जाय हे वर्सा करपा खातीर. दुसरें स्पीकर सर आमी पळयता की 15 फायनान्सा अंडर पयशे मेळटा जावं अदर ग्रांट्स मेळटा, पूण खुबशे पंचायत ते ग्रांट्स युटिलायज करना आनी ते पयशे खंय तरी एफडी करून दवरता. तर म्हाजें म्हणणें आसा की हे पयशे तेंच्यांनी 100% युटिलायज करपा खातीर पंचायतीचे जे सेक्रेटरी आहात तांकां तुमी जिम्मेदार धरपाक जाय, कारण खुबशे पंचायतींनी 1,50,00,000 अशे पंचायतींनी फिक्स डेपोजीट दवरता आनी बारीक बारीक कामां हे आडखळून उरता. स्पीकर सर दुसरें एक ग्रामसभा आसता ह्यो केन्ना केन्ना थोड्यो पंचायती टायम बाउंड घेयना ते खंय तरी डिले आसता, तांकां सुद्दां सेक्रेटरीन तांकां जबाबदार धरपाक जाय की ते टायमार ह्यो ग्रामसभा घेवपा खातीर. आनी तशेंच पंचायतींनी एक सरप्रायज विजीट आसपाक जाय आनी ते बिडिओन करपाक जाय आनी कारण त्या खातीर खंय तरी पंचायतीचे ज्यो इलिगलिटीज आहात त्यो खंय तरी बिडिओच्या नदरे मुखार येवपाक शकता. त्याच प्रमाणे स्पीकर सर आमी पळयता की आमच्या थोड्या पंचायतींनी सेवरेज लायन जाल्ली कडेन आसा, कनेक्शनां ही थोड्यांनी घेतल्या पूण थोड्या लोकांनी अजून घेवना आनी ते आपले सगळी सेवरेज जी आहा ती गटरांनी सोडटा. तेन्ना पंचायतीन 100% सेवरेज कनेक्शन घेवपाकूच जाय अशें तुमी एक पंचायतीन एक तरी कायदो करपाची गरज आसा, कारण थोडे लोक ती सेवरेज कनेक्शन घेवपाक सोदना आनी गटरांनी उदक सोडटा. स्पीकर सर दुसरें एक आमी पळयता की स्ट्रेट डॉग हे खूब प्रत्येक पंचायत वास आमी पळयता एक कुत्र्यांचे गँगूच आसता आनी ते जे मोटरसायकलीन लोक येता रस्त्यावरसून लोक येता हांकां अटॅक करता. पूण जेन्ना आमी एनिमल हजबंड्रीक जेन्ना आमी फोन करता ते सांगता की तुमी NGO कॉन्टॅक्ट करा म्हणून, आनी जेन्ना NGO कॉन्टॅक्ट करतना NGO सांगता की पंचायतीन आमकां तें कितें पयशे दिवपाक ते पंचायत आमकां दिना म्हणून, आनी पंचायती जेन्ना विचारता जाल्यार आमकां फंड्स काय असलो काय येवना आनी आमी खंयचे पयशे दितले काय म्हणटा. तेन्ना एक मनीस एकामेकाचेर धुकलता. खंय तरी ह्या पंचायतींक सुद्दां अशें स्टेट डॉग तांकां स्टेरिलायजेशन करपा खातीर तांकां खंय तरी फंड्स दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर आमी पळयता की इलिगल कन्स्ट्रक्शन जेन्ना जाता जेन्ना कोण तरी कंप्लेंट करता पंचायतीचो सेक्रेटरी वचून इन्स्पेक्शन करता आनी तो ताका शोकस नोटीस काडटा, पूण तरी आसतना तो इलिगल घर हे बांदीत रावता, पंचायतीच्या नोटीसीक तो वालोर दिना. पूण जेन्ना पंचायतीचो सरपंच जेन्ना पोलिसेक जेन्ना फोन करता की स्टॉप कर म्हणून तेन्ना ते पुलीस डिपार्टमेंटान सांगता की आमकां बिडिओनसून लेटर येवपाक जाय म्हणून. तेन्ना म्हाजी एक मागणी आहा की पंचायतीच्या सेक्रेटरीक सुद्दां पुलिसेक जर इन्स्पेक्शन करपाक जावं स्टॉप करपा खातीर पुलीस तांकां मेळपाची गरज आसा. स्पीकर सर जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा हांकां सुद्दां खंय तरी पंचायती वायज तांकां पंचायतींनी स्टॉलां आसता जावं पंचायतींनी खंय तरी मार्केट आसता ते तांकां सुद्दां खंय तरी आमी एक तांकां एक कंपल्सरी एक शॉप हे महिला खातीर दिवपा खातीर पंचायतीन तुमी ते करपा खातीर गरज आसा. स्पीकर सर मंत्री आमचे खूब काम करपी हे हुशार अशे आसा तेंच्यांनी खूब वर्सां काम केलां आनी म्हाका गॅरंटी आहा की हांवें जें कितें सजेशन दिल्या ते आमचे मंत्री करतले अशें समजता आनी 2 उतरां उलयले त्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. Next, Deputy Speaker. Speaker, sir, I rise to speak on the demands listed for today, namely only one demand transport, demand number 13. Speaker, sir, माझो आता दुसरो टर्म आमदार जावन 6 वर्सां जालेली आसा. फाटली 6 वर्सां हांव ह्या डिपार्टमेंटा कडेन एकूच मागणी आहा ते बस स्टँड जावचें म्हणून म्हापशान. हो डिमांड म्हटल्यार एक नवीन डिमांड न्हू, भरपूर पोरनो डिमांड जावन आसा. पोरनो म्हटल्यार 2007च्यान
हो डिमांड चालू आसा. हो डिमांड जो आसा तो फक्त म्हापशेकारांक न्हू. It is not about the demand for the MLA of Mapsa or for the people of Mapsa, but the demand is for the entire taluka of Bardez and म्हाका दिसता the entire coastal belt. A bus stand जो आसा, it brings people from all over India to Goa, to Mapsa first, northanchan म्हापशा पयली, सावथांच्यान मडगांव पयली. मडगांव लोक देंवता आनी उरलेले लोक मागीर म्हापशा देंवता निमाण. And Goa being a tourist destination, म्हाका दिसता खंय तरी एक बार्देसकारांक आनी म्हापशेकारांक एक इनजस्टीस जालेली आसा. आयज ते तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चर येवन पयशी तुमकांय कळपाक येतले की थंय परिस्थिती कितें आसा. माय कलीग एंड माय नेबर मायकलान भरपूर विशय काडले, तेजेर हांव परत उलोवंक सोदिना. म्हणून सगळ्यांक लोकांक त्रास जाता ते चड म्हापशेकारांक. आमकां ते पळोवचें पडटा, आमकां ते भोगचें पडटा, आमकां ते आयकचें पडटा. It is not very pleasant to hear it continuously over and over again. I think the bus stand is finally moving, but लोकांच्या मनान एक एप्रिहेन्शन आसा की हो खरो बस स्टँड जातलो काय जावचो ना. म्हाका दिसता ऑनरेबल मंत्रीन जायते फावटी अश्युरन्स दिलेले आसा, but this time I demand a guarantee from the honorable minister whether this bus stand is going to happen or not, and let him give the guarantee on the floor of the house so that the people of Mapsa and the people of Bardez आणि माझ्या मतदारसंघा भितर आणि शेजारच्या मतदारसंघा भितर आमदार जितले आसा जेंका हो बस स्टँड लागता, let them also be confident to understand whether this project is finally happening or not. एक काय 1.5 म्हयनो पयलीं खंयची तरी एक NOC मागयल्ली from the stakeholders of the property where the proposed bus stand is taking place. We have fully cooperated आणि म्हाका दिसता हो प्रोजेक्ट फुडें सरपा खातीर सरकाराचो निमणो आदार जाय. सो हांव मागता ऑनरेबल मंत्री कडेन की तेंच्यांनी एक गॅरंटी आनी एक अश्युरन्स इन द फॉर्म ऑफ अ गॅरंटी दिवचे की हो प्रोजेक्ट केन्ना जातलो, खंयच्या म्हयन्यान जातलो, तारीख दिवंक शकता ऑनरेबल मंत्री तर आनीक बरें जातलें. लोकांक खंय तरी दिसतलें की हो प्रोजेक्ट जाता म्हणून. हांव इतलेंच म्हणटा आनी म्हजे 2 शब्द सोंपयता. थँक्यू स्पीकर. Opposition leader, Shri Remo. Speaker sir, I rise to speak on in support of the cut motions and oppose the demands. आणि सुरवातेक सांगता स्पीकर सर की जे आमची एक ड्युटी कितें की एज लेजिस्लेटर्स वी हॅव टू ऑल्सो लेजिस्लेट and propose or demand certain reforms during demands. I'd possibly stay away from making personal comments because starting on demand number 13, transport. And as a allocation, budget estimate for 25-26 was 339.79 crores. And revised estimate 24-25 या वर्साक आशिल्ले 327. Now these allocations are quite significant. And yeah, transport departments are the importance with regards to infrastructure, with regards to the Goa's daily life of economy and productivity. खूप गरजेचे आसा सर. आणि पण चोयल्यार current state of the transport ministry चोयल्यार because this is far from satisfactory. कित्याक because आज गोंयांत highest density आसा with regards to vehicle density. One of the highest in the countries, almost 15 lakhs registered vehicles for a population of about 16 lakhs. आणि हे स्टॅटिस्टिक्स जरी तर चोयल्यार कित्याक 16 लाख जेन्ना आम आहाय 15 लाख गाडी कित्याक आहा रजिस्टर्ड व्हेकल्स इज बिकॉज सिंपल स्टॅटिस्टिक की द कोलॅप्स ऑफ द पीपल ऑफ कॉन्फिडन्स इन द पब्लिक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम. दिस हॅज रिझल्टेड इन बर्डन ऑन द अर्बन रोड्स. आज बिकॉज एज अ इफेक्ट एअर क्वालिटी आणि पब्लिक सेफ्टीचेरूय
म्हाका दिसता निर्माण जाता. आज continuing expansion of private vehicle ownership, especially among two-wheelers and self-driven tourist taxis, or main issue asa. And ह्या transport department and कसलेच म्हाका दिसना efforts are not made to basically curtail this. The main problem is no investment in public transports because then there are no reforms in this regulation. And the Supreme Court and direction dilele asa to all the states. And this department basically has failed to implement the Road Safety Action Plan. Road Safety Authority largely remains ornamental. Speaker sir, pedestrian deaths are increasing. Speed control zones they are non-functional. Drunk driving continues जायत आसा. आज एक calling attention हाडिल्लें आनी खूब गरजेचें कित्याक प्रत्येक दिसाक एक मनीस मरता. बिकॉज एक्सिडंटाचे जरी तो चोयल्यार द रायज इन रोड एक्सिडंट्स, इन डेथ्स, इन इंजरीज, स्पेशली ऑन गोवाज रोड इज अ डीप कन्सर्न. कित्याक बिकॉज आज ज्या पद्दतीन जरी तर आमी विटनस केल्यार हांव फक्त डेटाचे उलयता. इट इज नॉट ओनली अ परसेप्शन, इट इज प्युअर डेटा. 2024 2660 2660 रोड एक्सिडंट्स, nearly matching 2,700 of the previous years. Speaker sir, your fatalities are consistently high. 286 losing their lives against 271 fatal accidents, compared to 290 deaths in 270 accidents in the previous year. आज Speaker sir, December 24 या वर्साक, last December, 243 accidents were recorded, causing 24 deaths. This included 16 two-wheeler riders, 5 pylon riders, a driver and 2 pedestrians. Speaker sir, this is not just numbers. These are people who have died, futures lost, and families and communities shattered. आज profile of the victim, over 45% of the victims are involved in non-use of safety gear. Main reasons such as helmets and seat belts. In 2024, 130 लोक मेले, तितूंतल्यान 35 died on under the age of 35. 130 लोक मेले. Highest number of deaths reported in 25 to 35 age group. आज there's नंतर age group येती 18 ते 25 वर्सां. So if you look, we are losing most of our youths. दक्षिण गोंयांत या वर्साक 25-25च्या first half-an 67 people died, 58 suffered injuries in a total of 633 accidents. And that's because, sir, shockingly, in the month for the first 5 months, pedestrian deaths have increased by 27%. Another worrying trend, जे आज accidents आणि rental vehicle मध्ये चोयल्यार, मुख्यमंत्रीन statement केला. He has stated that over 70% of these road accidents are linked to drunk driving, to traffic violations by tourists, by migrant drivers using rent-a-bike and rent-a-car services. आज उत्तर आमकां दिलेले आसा की 500 सुमार private vehicles illegally were operating. Speed governor 100,000 सुमार rental गाडयांक घातलेले आसा. Despite this, reckless driving, Speaker sir, Munis, Morotha, Goinkar Morotha. Aj 90%, if you look at the road accidents in 2023, I've done a detailed study in this. Speaker sir, 90% of these accidents have occurred not on sharp curves, not on any dangerous slopes, but on straight stretches. This is the troublesome. This is something, Speaker sir. So the problem is not geography. The problem is gross negligence. The problem is lack of enforcement, and the problem is poor safety culture. जे hotspot गोंयांत आसा, जावं वेर्ना, पणजे, पर्वोरीम, ओल्ड गोवा आणि मायना कुर्तोरीम, these speakers are spots that are mainly seen as accident hotspots. आणि location specific म्हाका दिसता urban hubs that demand urgent interventions. आज speaker या डिपार्टमेंटान 3 लाख सुमार ट्रॅफिक चलान दिली. They were issued in 2024. 32,000 licenses were suspended. 20 odd crores were received in traffic fines. But
in spite of you taking such measures, it is clearly not changing. So definitely this is not translating into a behavioral change or accident reduction. आज तुम्ही एक तू म्हणटलो you launched a wrong side of the road this program, but speaker sir, for all new licenses this is not enough. Still people are dying. आज Goa loses every day one single life on road except this is not acceptable. आमचे youth मोते, pedestrians are at risk, tourists are injured, roads are no longer safe. Speaker sir, म्हाका दिसता, I demand from the Honorable Minister with regards to these road accidents that you have to conduct a scientific study, a road safety audit against these three places, against pedestrian infrastructure, against black spot identification and against road engineering standards. Dusre, ye rent a cab, rent a bike pade ha, this needs to be looked at thoroughly. Alcohol checks, insurance verification, mandatory GPS and speed limiters, जावपाकूच जाय. Speaker sir, आज can you experiment a zero facility corridor? Now when I say zero facility corridor model, this has been done in other states. It has been proven to be successful. Speaker sir, this basically you retrofit your highways and the urban roads with smart engineering, signage, lighting and monitoring. This is something that has been done in other states. It is something that I demand that the Honorable Minister looks into. Aj road safety authority or task force has to be established. I demand that you coordinate across these departments, monitor the accident trends in real time, propose monthly enforcement. This is something, create new awareness strategies. This is something that the department needs to do. Speaker sir, I would like to remind that in 1979, the retired Lieutenant Governor Pratap Singh Gill, he had said that Goa, described Goa at that time that could be a killer state in 1979. And he had given a grim situation that time in his autobiography, ki dismantling democracy in past 46 years now, Speaker. So we are looking at the killer state tag today has become super killer state. Super killer states. Because Magadista, this house should treat every road death as a preventable tragedy. We need to look at it like that. Ami sadaj eklo munis mota. Kainch laksh gaina department, Speaker sir. This is the epidemic of road violence. And because every day of delay is another life at risk. Sadaj ami zoitor yach paddatin mukar challe. Daily eklo munis motta. And Speaker sir, ami mantrik buraille ki with regards to the Karnataka High Court order on bike taxi order. On that specific issue, Speaker sir, the High Court has stopped. High Court and bond kela Karnataka gawan the bike taxi in the state. You should take proactive steps. What has the department done? I have written to you. Your office has acknowledged my emails. Speaker sir, do you plan to notify guidelines before the judiciary steps into Goa as well? What is the plan of the department on this particular thing? Speaker sir, ye amche aaj je paddatin, aaj speaking on rent a bike and rent a car, there is an exclusive growth. Ata, this business has affected most of the local cab drivers. When I say that, and even motorcycle pilots. Aaj, this has resulted basically in careless driving. People have started unauthorized private vehicle operations. Kitle jaan private jang aate, rent a cab. The transport department basically has no idea of this volume of non-registered and unauthorized rental cabs operating in Goa. Other Speaker sir, if you look at your section 39 of the Motor Vehicle Act, I got the Motor Vehicle Act with me, Speaker sir. And yes, section 39, of the Motor Vehicle Act, Speaker sir, yeah, Motor Vehicle Act, je buraille asa ki non-transport vehicles are basically the private cars. Now, transport vehicles which are required road permit to operate under section 69 of the MV Act, now goods permit, rent a cab, tourist taxi permit and passenger vehicles permit. Under this particular, they are registered as transport. Other Speaker sir, if you look at Appendix 10 in the Central Motor Vehicles Act of 1989, Rule 2C, I am speaking specifically with rent a cab.
It says license granted to engage in the business of renting of motor cabs. Rule E says that operator means holder of a permit issued under subsection 9 if not less than 50 motor cabs. This is the rule, is very, very clear. Speaker sir, rent a cab license holder padaha, he should have the vehicle permit in his name. This is what the rule. Have you amended this rule? Speaker sir, because of this, maga dista jo Vijay Babu ulaylo eklo puskal modaito eklo hallo modgoa. Only one was there, one person who had the capacity for this 50 cars. Speaker sir, 50 minimum vehicles registered. तेच लागून हो म्हाका दिसता मंत्रीन आमकां हेजेर क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. Later, who started this franchisee system? कोणे सुरवात केली? Who illegally tried to facilitate entry through something called as MOU करपा लागलो. They started doing MOU. When did this start? Who started it? I think you need to give a clarification. Rent a cab license holder signs this MOU with any number of individuals today. Any number. And they are registered and applied permit for rent a cab. It is known. You have denied that allegation that it is not from your office. But people are collecting money under this disguise, Speaker sir. 10 rent a cab license holders. आज गोयांत आसा 100,760 permission, vehicle permission दिलेले आहे. So under 10 rent a cab licenses, today 6,762 vehicles. Now I would ask the Honorable Minister, are these rent a cab license holder, are they paying GST? Are they paying GST? Because they come under goods and service tax. Most of these individuals, rent a cab vehicle owners are not from Goa. They Goinkar no. They register their vehicle as part of leave and license agreement. This itself is a scam. Speaker sir, since they do not have any address proof in Goa. Absolutely. Speaker sir, आज जोरीतोर चोयल्यार बाबुशान सांगले की major problem हे parkingaचे गोते. These issue of rent a permit license, no parking space they have shown. Where will they park? So how can an individual rent a cab permit holder park his vehicle in the license holder's place? This itself is a thing for you to terminate their licenses. And I demand that these licenses that have been issued have to be terminated. They are not in coordinates with the MV Act. Speaker sir, if franchisee, where a rent a cab license holder and rent a cab permit holder, these are two different things. They are not similar. This is something that you need to know. And आज ज्या पद्धतीन आज accident जाता, ज्या पद्धतीन लोग मरता, this is something that you need to act immediately. And the draft transport aggregator. जेन्ना हेजेर उलयतना स्पीकर सर, आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर आज आमचे अँबॅसिडर जालेले आसा. गोंयची टुरिझम वाडोवपाक भुरगेपणांतल्यान आज जावं तेंगेले शापाय पाय ह्या बिझनसांत आशिल्ले. आनीक म्हाका दिसता they feel that there is a risk of aggregators might bring in drivers from other states. Aggregators will likely finish this traditional business of Goa. आज स्पीकर सर म्हाका दिसता की आमी सगळ्यांनी we demand that the stakeholders have to be taken into confidence before taking any decision. And their demand first is that you scrap that policy. No one is against using technology. No one is against using technology. Speaker sir, intun म्हाका दिसता technology will restore transparency in rates and taxi charges. But Speaker sir, jenna tum bulldoze koda, jenna taxi operators by bringing aggregators is not the only way today. It's not the solution. It is not the safe way to bring transparency in taxi. Speaker sir, Honorable Michael Lobo, Oloilo that he said he said that he was informed by the Chief Minister. What did the Chief Minister tell Michael Lobo? That the Transport Minister was the one who created the transport app aggregator. He is on record. And the guidelines and not the Chief Minister. So you yourself, without consulting the Chief Minister, has made this is what Michael Lobo has said. I find this to be very funny. When you all are all part of the same government, I don't know, Speaker sir, what is happening. Aaj, ye taxi driver... Moved twice, and Chief Minister himself is on record. Now you are quoting Michael. I don't know from where Michael is telling.
No, I'm not quoting Michael. I'm saying what Michael told the press. I can give you the date when he said that. Speaker sir, जे गोवा टॅक्सी ड्रायव्हर ॲप हे स्टार्ट केले ट्रेडिशनल टॅक्सी ड्रायव्हराक म्हाका दिसता we are not opposed to, or the taxi driver are not opposed to any modern technology, but they are tengeli sincerity and their honesty today because is what is important. Majibas scheme, what started, because we don't know the status today. I think you should tell the status. There's a confusion. आज तुम्हें 4 terminal on PPP mode announce केले budgetan. Kadamba bus stand visually खूप गरजेचे आसा. When we went for a Samvidhan Bachao Abhiyan, people asked for that thing, raised it because आज वास्कोच्या बस स्टँडार थिंगा लोक ऑपोज करता नंदीप रावत आणि कालच्या जायते आमचे भुरगे थिंगा लोक एकठांय जाले तेंगेलो एक हेतू कितें की द प्रोजेक्ट that was before rather than PPP today you say is on a 70-30 ratio but tengelo issue ki they and the people they want the previous thing because old project padalo the youth would benefit bus stand depot admin building. Now when you are going there is a thing that builder lobby is protected, so many flats coming there. What is the actual reality? Why are these lands when they are supposed to be properties of the government, why are they being given to builder? Can't the government आगो पैसे नाही हे डेव्हलप करपाक हे म्हाका दिसता तुम्ही हेजेर क्लॅरिटी दिवपाक जाय. म्हाका दिसता स्पीकर सर मायकल लोबो जायते उलयले बस स्टॉपाचे जाता बस स्टॉपाची सारकी स्टेटस इज व्हेरी बॅड. I hope this assurances म्हाका दिसता that you have given in the budget is not just for the sake of giving. Another very important thing, check post on borders. हांवें क्वेश्चन घातिल्लें आनीक स्पीकर सर एक इंग्लिश पेपराचे आयिल्लें not during your tenure it had a news की ट्रांसपोर्ट ऑफिशियल पड्याक ज्या पद्दतीन heavy vehicle आणि excess capacity of goods there is a nexus of taking bribes. Speaker sir एक दाखलो पीस घेताले पेपराचो visiting card and specific code. This was given to heavy vehicles and monthly bribe to move across the state. आज speaker sir such practices cannot continue in our state. आज jenna central government and you were part of the GST council, you should know this. Central government has given directives that the implementation, after the implementation of the GST, there is a need to abolish the check post on the borders. Maharashtra government, your sister engine has already issued termination of this check post. When will Goa issue this termination? This check post, because sir, today is a streamlined way of bribes. Inga corruption zata. It has to be streamlined. Will you move for this particular thing that the Maharashtra government has done? Already they have moved for that this termination notices of this check post. And GST council, when you were a thing, you were aware of this. आज कदंबाचे उलयतना स्पीकर सर जेन्ना आज कदंबाची स्टेटस जो रितोले कदंबा स्टेटस नीड्स absolutely financially एक improvement for profit, revenue needs to be increased. You look at the fleet today, the fleet management has failed. There are cancellation of scheduled kilometers. One of the worst in the country is this Kadamba Transport Corporation. Tamil Nadu is number 1, Karnataka is number 2, Goa is one of the worst transport corporation ranking in the last 5-6 years. Worst. Speaker sir, non-achievement of targeted kilometer. CAG inquiry काढली असा, frequent cancellation of scheduled kilometers, CAG inquiry काढली असा, underutilization of Volvo buses due to non-cooperation, CAG inquiry काढली असा, buses are off-road due to non-availability of tire नाही मो, spare part नाही मो, CAG inquiry काढली असा, no proper system in purchasing vehicles for spares also, loss on account of non-motoring, the warranty period defects, CAG removed a query. Lack of quality checks of materials in bodybuilding contracts. Still there is a CAG inquiry guide. हे चोयल्यार स्पीकर सर थिंगा सारकी पयली सद्या एक सारकी इन्व्हेंटरी मॅनेजमेंट ना. थिंगा लॉस ड्यू टू फॉल्टी टायर्स जाला, स्क्रॅपिंग ऑफ unserviceable buses timely हे तुम्ही कोना. No training of staff. Though this was advised, these are queries and this is a loss-making corporation because of these faults. Speaker sir, Vahan and Sarti हे 2 pod app आहे. हेजेर म्हाका दिसता जे in April 21, 14 modules of this particular Vahan 4.0
आणि सारथी 4.0 वर इम्प्लिमेंटेड. बट टुडे स्पीकर सर जेन्ना आमी एक अनस्टार्ट क्वेश्चन इंचाले LAQ number 134, you try to hide the facts, you try to hide certain modules are in operation. Tactfully you avoided to disclose the actual date of their operation on this Vahan and Sarathi in my answer that was given. Speaker sir, these were flagged by the audit. Levy of irregular fee on issue of fresh RC smart card and cancellation of the hypothecation agreement. Dusre, non-mapping of penalty for delayed registration of new vehicle. These are things that are done during your tenure. Speaker sir, non-mapping of registration fee provision for construction equipment. Chouthe, incorrect grant of driving licenses to underage persons. Speaker sir, these are very, very serious lapses. Anik, as I said, as legislators, Speaker sir, Speaker sir, it is our duty to also demand and legislate and trying to get in some reforms. So, Speaker sir, I demand that a comprehensive mobility audit of Goa has to be done. And in that you need the origin and the destination data. And you need to record the commuter behavior. आज ज्या पद्धतीन एक comprehensive Goa state transport policy within the next 6 months. Now what this policy speakers should have? Introduction of a robust EV policy. Now when I say an EV policy, you have to have zero registration fees. Number 2, you need to have priority parking for these EV cars. You need to have a public-private investment in fast charging stations. How many fast charging stations are there in the state of Goa? Speaker sir, एक unified transport authority. I demand that you establish this demand. Right from day one, when I was an MLA, I said about a nodal agency, a coordination between PWD, police, transport, tourism, urban development departments. There has to be a unified transport authority. J electrification, your plans about J Kadamba, they have to all turn into electric models. When will they turn? Aaj bus terminal oitala ki disti pada amka garbage hokot gobor disti pada ani kaich disti pada. Speaker sir, inga ek digital tracking aspak jay, GPS integration aspak jay, multi-modal connectivity aspak jay. This is yes. Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of this House by another 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. Ayes have it, ayes have it. The duration of sitting of the House extended by 2 hours. Speaker sir, so moving on, Speaker sir, maga dista ki ek feasibility study in other states they have done about metro line, about skybus, about the bus rapid transit corridors. These are things used to ease traffic congestion, to ease the pollution on the state. Does the department have any plans? Aaj urban parking zonan, you need to re-strategize. When I say re-strategize, because to discourage long-term occupation of street space. They keep cars on there for so many hours. They are not bothered about the small amount that you put, especially in urban areas. Aaj maga dista tuyen je tujo staff ha, tenka gender sensitization and they have to be trained. They have to be trained in emergency response. Not there. So I demand, Speaker sir, ki je ata itle highway kelay, ek highway cher ek toilet ha, ek highway cher keslo food court ha, keslo EV charging point ekor paha, kesli CCTV ha, kesli emergency service ha, 25 kilometer highway bandlay, log mote kainch na highway by. Speaker sir, maga dista ek state accident victim fund. This, Speaker sir, needs to provide immediate medical and legal help. Publish your public transport reliability index. What is your public reliability index? Can you tell us? Publish it. Cover your punctuality, the safety and commuter satisfaction. That is when people will start believing in your system. Today, Speaker sir, maga dista खूप गरज असा की एक white paper, you table a white paper for it can take 25 years of Goa's transport scenario when it comes to traffic flows, when it comes to the fatalities, when it comes to emissions, when it comes to your infrastructure gaps.
as I conclude on transport, just a mere 33,979 lakhs, what will you deliver in 25-26? Will you only meet your routine expenses? Will you only meet a half-hearted upgrades? Or, Speaker Sir, will you initiate structural reforms? That is what is required in the transport system. We must remember that transport is not just about vehicle and roads. That is the perception within the people. But, Speaker Sir, it is about mobility, it is about safety, it is about access, it's about equity and economic efficiency. Speaker Sir, speaking on industries, Speaker Sir, the budget estimate of yours stands at 142 crores and the revised estimate for 24-25 was 118. Before I start this, with regards to their transport, ती scrap to policy आज declare कर, ती आमका ते aggregator and गोयन नाका, take the taxi operators into confidence and you come with a way. You clarified Michael Lobo was, the government was in confidence. So please make sure that this you declare today, that you scrap this particular bill so that notification kalte. Other Speaker Sir, industry che rehta. Now, Speaker Sir, when we look at the industry in Goa, and Goa's economy today over-reliant on a few legacy sectors, like mining and pharmaceutical. Today, we are on tourism. Anik Magadista, you have given tourism the industry status, but the absence of a manufacturing base, tech clusters, or even port-linked hubs is what is missing in the state of Goa. This basically restricts Goa's industrial profile to be very narrow and vulnerable. Now, why I say Speaker Sir that it is vulnerable? If you look at your data, 96% of your state's registered industry are MSMEs. This is the data. They are now seen as often informally. When I say informally, Speaker Sir, there is no scale-up support for these industries. Even though you have launched initiatives like RAMP, raising and accelerating MSME productivity. You have launched initiatives like MSME facilitation cell. But Speaker Sir, these airport initiatives announced, these are only at procedural best. Market access, expo motoring. Periodically you held it. These are not matched by a functional framework. When I say a functional framework of logistics, of digital procurement, infrastructure. Speaker Sir, logistic and Amchi state still continues to underperform. It ranks one of the worst in terms of the national index. Industrial estates suffer because of this. For that poor last mile connectivity, power disruptions, erratic water supply, these are what industrialists are facing today. Aaj Make in India म्हणून जेन्ना प्रधानमंत्रीन उल्लेख केलो गोंयांत कितले इंडस्ट्रीज are there under Make in India? How many have come under the productive link incentive scheme? Speaker Sir, reason clear asa, land constraint, inconsistent regulation, high cost of compliance and absence of industrial service infrastructure. The basic, we still are absent with this infrastructure. Infrastructure because the industry of today, of Goa, is highly dependent on what? On raw materials. Anik, jenna raw material it comes as imported. Sectors like pharmaceutical, engineering, electronic industries. Because if you look, the global supply shocks have demonstrated this. Yet, because the government does not want to learn. Trade and commerce front as jenna oloitnas because Goinchi ji port asa, it remains underutilized. Murmugaon Port Authority could have a key role today in Goa's export economy. But it lacks full integration with inland freight systems. Have you worked on the inland freight systems? Speaker Sir, hinterland manufacturing zones. These are things that are worked in other states. These are missing. Status export. Our export today is dominated only by pharmaceuticals, iron ore and a few agro-processing items. But Speaker Sir, a concentrated export promotion council is not present. No trade attached strategy for the state of Goa. No district export plan. These are basic parameters for an industry to flourish.
गोवाज म्हाका दिसता इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाचे हांव उलयतलो बट other bottlenecks are your recent controversy of over draft right sharing guidelines. You kindly clear on that. Ek unified e-commerce policy. Goyant na. Inability of the government to adopt a digital economic transformation. Goa is lacking. Speaker sir, tourism aaj tumi industry classification, they themselves are suffering through municipal clearances, erratic GST interpretation, transport hurdles. Meanwhile, जे पद्धतीन गोंयची भाटां, गोंयचे दोंगर आज convert जाताय, pressures from real estate and tourism continue to threaten the sustainable Mankulein Goy that was once known. आज Speaker sir, factories and industries, the GIDC, they have already urged the government to exercise caution while granting permissions. Speaker sir, there are concerns over safety of the factories. आज ज्या पद्धतीन incidents of fire involving explosive materials केपेंच्या गांवांत जाले. No plan in place to deal with these hazardous materials. Disaster management in a single industrial estate out of 24. आज कुंकोळच्या गांवांत हांव सदांच म्हणटा, आजूय म्हणटा, there is an effort made. There is hazardous waste there. There are industrial units that have been given permissions working outside the boundary of industrial estate in agriculture zones. And if we had not to take this issue, आज थिंगा यो factory येवपाच्यो. आज ज्या पद्धतीन कोणू जावं, हांव एक मंत्रीक तुका सांगपाक सोदतां, ज्या पद्धतीन थिंगा कुंकोळकार सफर जाताय, आनी एकूय थिंगा फिश बील हाडपाचो प्रयत्न चल्ला, ते हांव चोयतले कितको येतो तो. कितको येतो तो आम चोयतले. सद्या आहा ते लोकांक त्रास करून उडयले. थोड्या लोकांनी जे पावर आहाय तेंगेलो प्रयत्न चल्ला थिंगा एक शेड हाडपाक. अंडर द डिस्गाइज ऑफ शेड they want to bring a fish mill there. I want, Speaker sir, that there will be a law and order situation and we will not permit existing आज ज्या पद्धतीन थिंगा 3,000-4,000 लेबर रावता, एक इंडस्ट्रियल झोनात 400-500 लोक रावता, कसलीच पॉलिसी ना, सगळे फेलियर थिंगा सोरेज खावप कांयच ना फेलियर. illegally हिंगा लेबर रावता. They are not permitted to stay. But मंत्रीन म्हाका दिसता हेजेर आमकां 2 वर्सां आदी उत्तर दिल्लें. You've come with some concept of getting some for women something. What has happened about that? Speaker sir, म्हाका दिसता if you look at the industries, they should not only work the agenda on owners and investors. Agenda should also be of employment. Agenda should be commitment on employment of locals. Companies जे advertisement करता जॉबाचे सगळे भायले मनशां हाडटा. कितले गोंयकार थिंगा आहा. आज म्हाका दिसता कितले लोकल क्वालिफाईड लोक आसा गोंयांत, पण कितें सरकारान केला. एक उल्लेख Honorable Chief Minister said about announcing a tax holiday for incentives of industries with regards to 5,000 crores in the state. You all have given them incentives such as a full SGST reimbursement for 5 years, 50% waiver on stamp duty and registration, subsidy on supplies. How many industries have come under this thing? Has a single industry come in the state of Goa? The Honorable Minister needs to tell us. Because pharmaceutical industries are by Akadista. Most of the industries that are in Goa are not labor intensive. Hence, Goinchi unemployment jo problem aha, they are unable to absorb Goa's large army of unemployed youth. IDC jenna tu exit scheme mu support announce keli. Ata Speaker hejer चोयल्यार सरकारान म्हाका दिसता employment कोतले म्हणून ते पयली industry हाडल्यो. Exit support scheme you announced and the exit support scheme expired on June 24th, 2025. Now when it expires, because आम्ही एक प्रश्न घालो, LAQ 8A and Annexure A, I asked about it, how many people has it benefited? The answer is only 33. So 33 units, owners and promoters. Because the scheme was aimed to attract a new investment, create new jobs. I would like to know from the Honorable Minister what is the aim of this scheme fulfilled. Speaker sir, new investment made by the transferee and made by the number of additional jobs that it has created or it would create. Speaker sir, LAQ 8A त्याच प्रश्नाक आणि एक उत्तर हा. 391 units were mentioned at Annexure C of this LAQ. And हितून कितें सांगला विचार non-functional म्हणून दिला. Out of 391, you have managed
to give 33 people the benefit of this exit support scheme. Now, in spite of the seeking the information because of the utilized plot area, I had asked a question. The same is not disclosed in the reply. Department is not aware, as per your answer, about the number of sick units. The reasons for its closure. Jet dues is still not ready. How many years have these industries been there? More than 20 years. Department has no record. Or are you hiding the information from us? Speaker sir, how come then you serve them notices that they are sick units and if you don't have any information? Speaker sir, I'm sangpak sotta minister and sangpak jai. I believe we believe in transparency. CAG has already pointed out that this department needs a management information system. This has to be established. Who is Speaker, this has not come into a reality. Had it come, things would have been different. Aaj CAG in its paras in March 2019, this is an older para, they have pointed out that functioning of Goa IDC in allotting the plots, recovery of lease rent, levy of penalty for non-utilization of required area, intun saglo ghotala ha म्हणून. Late payment of lease rent, unauthorized transfer to third-party plots. ये without permission of Goa IDC पासून हिंगा झालेले आसा. Speaker sir, regulations are clear-cut. Provisions in the IDC regulations to take back the possession. Why are you not taking back those positions? Because no action has been taken systematically in hundreds of matters of violations. Aaj jab paddatin, rules and regulations are not adhered. It is very clear. Annexure C, your last column, what is the action that is taken by the department? They say defaulters notice issued. Is this the action? Just sending a notice. Why are you not recovering? Why are you silent? Because this department today has not furnished any pending dues stating that computation is underway. Are exit policy घेण्यात आहे आणि तुमको information ना वो तुम्हाला information दिवपास होत नाही. Yes, because sir, म्हाका दिसता is a very important thing. Minister, you please give us an answer on this. Why is your department avoiding to give us the details? Speaker sir, if the information is not available, then why, on what count did you send the default notices? Based on what? Why are you hiding Pamka notice the answer, Dupak? We will otherwise get out. Next step, I'm telling you in the floor of the house. Next step after the assembly, if you don't get the information, we will get out the directors and create chaos. This is what I'm trying to tell you. Speaker sir, Magadista Aj, when we say the focus should be on micro and small and medium enterprise. And jenna ho sangta speaker sir, ejeru generate zatle jobs. The government should roll out incentives for units. Speaker sir, khas karon jenna ami uloitna ki aaj budgetary assurance on you have said about a working women's hostel. What is the proposal? What exactly is the status of this? In Tue, in Kunkolim, in Madkai, in Verna, Agadista, Aaj Paddatin, I have spoke about it, about the illegal labor, blatant violations. And the field operators, padhai tugele field officials, ye an sat tintu tu budlo hai. Teng an ting saitiya ni nahi, sar ke pad gatlela. Absolutely corrupt system with the field officials there. Speaker sir, Magadista, je industrial area, je people that are holding these lands for so many years, what is the status of that? GIDC has allotted large tracts of land to companies. They have been unused, subleased, illegally. Are you going to permit them? Speaker sir, ye Magadista Goa Small Industries Association, Anik Verna Industries Association, EMI or ullekh kello. No service single window system in practice with regards to concerns that are raised by GCCI, by CII. Aaj MSME किती म्हणताय जे MSME हाय micro small जे पण आमगे हे हाय ते म्हणताय की they are saying that they are receiving harassment from labor department, harassment from FDA, harassment from excise, harassment from fire department. Why? And honorable minister needs to look. This is the demand of the industry. आज ज्या पद्धतीन एक event केलो, huge media coverage, Invest Goa 2024. I think Bab Kalu spoke about it. Event korpak सरकार सारको number 1. Event आ बाहेर कित कोत्तो म्हाका कांयच खबर ना. सगळे डिपार्टमेंटान, सगळे खात्यांनी फक्त event.
इव्हेंट अरे नाचपाचो रे घराको नाचाय वचोन हे लोकांले पयशे आज वेस्ट करपाचे स्पीकर सर I come to the findings now of the CAG. They say that major revenue of 23% has been allotted of land has been unutilized. 23% in the state of Goa. Faulty SEZ settlement of 17 crores 32 lakhs. Recruitment contract without competitive bid 7 crores 8 lakhs. Speaker sir, GIDC has outsourced key contractual staffing to INET computer services despite not being the lowest bidder. Why was this given? Speaker sir, ye choilyar maka dista industries are. I propose and I demand that you need to redesign, you need an industry strategy cell, draw a 10-year-old plan, green incentives and a green inclusive industrial roadmap. Dusre, a Goa export competitiveness mission. This mission should support the pharma industry, should support the processed food. For what? You should support for global certification, for freight subsidies, for marketing. आज ज्या पद्धतीन इंडस्ट्रियल इस्टेटात सगळे इंडस्ट्रियल सेफ सारखे उदो ना, सारखे फायर सेफ्टी ना, सारखे ई-वेस्ट डिस्पोजल ना, अनइंटरप्टेड पावर ना, लास्ट माइल रोड रिपेर ना. योला मेड एन एफर्ट त्या चोवपा जाय केसो धोयले रस्त केले नेयले ते उत्ताय जाले. स्पीकर सर म्हाका दिसता एक कॅपिटल सपोर्ट स्कीम I demand for MSME, especially you could keep a 4% loan for women, for SC, for ST, promote that. Speaker sir, ज्या पद्धतीन there is ample scope for you, Speaker sir, to tie up with Goa University, with BITS Pilani, with IIT. So what do you tie up? What do you do? Build up a startup knowledge grid. Now what does this grid do, Speaker sir? I demand that you link your campus research to the industrial incubation. Take 4 sectors, 4 dedicated, Speaker sir, labs in clean tech, in agri-tech, in medical technology and tourism tech. Start it as a pilot project. Write to them. Has the department written to them? Speaker sir, म्हाका दिसता दुसरे स्टेटीनी एक common facility center across many states across India. Goa doesn't have it. This scheme should be North Goa and South Goa. Now, what does this common facility center do? They support metalwork, to support plastics, electronic-based MSMEs with shared tools. Let them share the tools. Let them share the machinery and testing services. Speaker sir, this is a very successful model that has been done by other states. Goa कित्याक implement करिना? ऑपरेशन करपाक जाय एक सिमलस ऑनलाइन सिंगल विंडो सिस्टम. हितून डॅशबोर्ड ट्रॅकिंग, मेंडेटेड डिस्पोजल टाइमलाइन हे म्हाका दिसता. आनी मेन म्हणटाय ते इन्व्हेस्टर ग्रेवियन्स एक रेड्रेसल सिस्टम. इट इज लॅकिंग इन मोस्ट ऑफ युअर वेबसाइट्स. आज एक ग्रीन कॉरिडोर इंडस्ट्री पॉलिसी हाडपाची गरज आसा. आनी ग्रीन कॉरिडोर पॉलिसी, स्पीकर सर, जे लो पोल्युशन, high value units आणि यांका incentivize करपाची गरज आसा. You give them stamp duty. The people will not mind stamp duty exemption. आज म्हाका दिसता की there was you need to reactivate Goa Trade Facilitation Committee. There was a committee. ही कमिटी जे पण आशिल्ली, स्पीकर सर, हितून एक्सपोर्टर आसताले, हितून चेंबर ऑफ कॉमर्साचे मनीस आसताले, हितून ट्रान्सपोर्टर आसताले, हितून पोर्ट अथॉरिटीज आसताले. सो यू रिएक्टिवेट दिस गोवा ट्रेड फॅसिलिटेशन कमिटी. आज स्पीकर सर एक डिस्ट्रिक्ट आणि एक एक्सपोर्ट हब मॉडेल फॉर नॉर्थ गोवा and for South Goa. And what do you brand? Speaker sir, I demand that the minister looks into local crafts, Kaju products, heritage liquor. These are things that you do, branding, having plans for North Goa and for South Goa. Logistic support scheme. Support them for that last mile movement to Mormugao Port Trust, Open Port Authority, or the airport cargo terminal. आज clarity हाडपाक गोंयच्या राज्यांत एक Goa Industrial Atlas. खूप गरजेची वस्त. They are small things. You develop this atlas, you map the existing land parcels, you map the environmental status, proximity to transport, to water,
to power infrastructure. These are basic things that are lacking today in the department. Speaker sir, e-commerce policy केन्ना तूं डिक्लेअर करतलो? त्या e-commerce policy सगळे आख्खे स्टेटीन असता, पण गोवा is lacking today. When will you integrate जे small artisans आहे, जे retailers आहे, जे give them subsidies, get them on board. Speaker sir, Goa Investment Promotion Boardaचे हांव उलयतलो, पण म्हाका दिसता unless you get these reforms, especially and look at establishing a special industrial tribunal. So many with time-bound release for lease, for allotment, for infrastructure disputes. Speaker sir, main म्हणटाय ते आज ज्या पद्धतीन गोंयची जमीन लाखांनी स्क्वेअर मीटर at peanuts is been given to these industries. You need to also notify a balanced land use and a conversion policy. You need to safeguard the command areas. Command area bhi ahe te kada bida bhi te sagle udaile. Kada bida non nahi ena goyat speaker sir. Community commons, village panchayat ni. Aim aga dista speaker sir. Bold restructuring and accountable implementation. I demand that without this maga dista your 39,800 odd lakhs of rupees will just remain only a ledger of subsidies and salaries. Then you'll have to rename your industry departments. Because investment promotion boardache uloitna je budget estimate asa is of 41 crores. And revised estimate ahlo 36 crores. And actual expenditure for the year 23-24 stood at 33 crores. आता या investment promotion board'aचो role कितें? It was basically vital to Goa's green economic diversification. Number one. But आज ज्या पद्धतीन हो IPP board चल्ला, it is the approach presently is top down. Number two, land centric. Number three, real estate linked. Number four, not sufficiently aligned with the state's ecological, social and demographic realities. सगली एनवायरमेंटा काय ते पाड घालपाक हो डिपार्टमेंट नंबर वन. स्पीकर सर, IPP जे म्हाका दिसता सगळे आज सगलो NGO, आमदार सगळे उलयता की the way land has been allocated, the way environmental clearances have been fast tracked, the way project scrutiny has been done lacks transparency. There have been allegations against this particular board, high potential industrial plot for high, they have been granted without looking the entities, thengele credentials opa. No proven credential, but lakhs of square meters have been given. He maga dista je local communities hai, they are often excluded from this decision making process. Local think gehi nahi. Aaj ja paddhatin, the way the state has not published, why don't you publish a comprehension evaluation project ache eka kitle job create zale goinkarak, kitle entrepreneurship have been promoted, long term revenue what is expected to generate from this project. No transparency. Last 2 years, 2.5 odd years we have been seeing फक्त इतले कोटीचो investment, इतले lakh square meter जमीन आणि गोंयकाराक कितें मेळ्ळा हितूंतल्यान. स्पीकर सर, स्पीकर सर, other parties from your IPB approvals, you have underrepresented links like IT hardware, very few, green manufacturing, few, agro processing. These are things that are underrepresented. Speaker sir, ज्या पद्धतीन Goa Investment Promotion Board and just a few I think a month back or so, you gave you approved 7-8 new green industry projects, 180 crores. You said was the total investment. Job creation 1,500. On what figures? Can you hold them accountable? Today there is no policy that you have to take basic umke goinkaran gyopa kaidoch na. Without that, how are you? Do you have restrictions? Have you put? Does the department have restrictions? इतले लाखांनी स्क्वेअर मीटर जमीन दिवप, इंडस्ट्री हाडप म्हणून सांगता आणि फक्त आश्वासना फक्त फोटाशे स्पीकर सर. आज you have approved. Looking at the past record, I seriously doubt that these projects would become functional. What does your 2023 data shows on IPB? Very simple. Your data on 2023 shows last 9 years, 259 projects approved, only 13 completed.
completion rate is 5%, and the government has no clue of the actual employment. आता म्हाका दिसता गोंयांत डिमांड कितें आहा फ्रॉम दी इंडस्ट्री, एक high value, low carbon footprint investment model that is due in the state of Goa. For Goa, we have small land area, high human development index, and environmental sensitivity. People are scared of losing our lands. But investment promotion board focus, industrial estate, warehouse, cafe warehouse, logistic hubs. Yes, there is no matching efforts what is required on the ground in skilling, in research, in innovation, and in climate compatible entrepreneurship. Ye Magadista is missing in the investment promotion board. Speaker sir, Magadista, I demand that you table a white paper on this IPB detailing the outcome of the projects of the IPB's inception. Inception jenna start zale, त्या टायमारला टेबल अ पेपर. स्पीकर सर, आज ज्या पद्धतीन सेट अप अ गोवा इन्व्हेस्टमेंट रिव्ह्यू कमिशन, set it up independent experts, citizens, you take MLAs also into confidence to make sure, speaker sir, to sort out the differences. ये आज जरी तो local employment index impact इजेर जे every approved project and monitor their implementation. This is very important. Local employment लोकांक कितले मेटा. Most important thing, एक woman entrepreneurship investment incentive. This is what is lacking in your schemes. Because sir, Zorutar, yeah, Investment Promotion Act, this basically today needs to align with decentralization in the focus. You have to decentralize and look at environment and right-based frameworks. Because sir, a transparent public investment dashboard. Start with it. Let the public know that it is transparent. Why are you shying away? Speaker sir, intun kitli zomin dilay, kitle job मेळे लोकांक, कितें status, make it transparent. आज ज्या पद्धतीन एक time bound investment, या industry आटाय, हिंगा इतल्यो private university येल्यो, या university speaker sir, थोड्या कोंतान आज जोमीन दिलेली आसा, पण when you will make a time bound investment facilitation portal and escalate that grievance and redressal, make it public. आज ज्या पद्धतीन म्हाका दिसता IPB जे जरी तो चोयल्यार मेन फोकस आसपाक जाय. जेन्ना आज गोंयकाराक कांयच हेजो सपोर्ट मेळना. यू नीड टू अडॉप्ट अ लोकल फर्स्ट पॉलिसी. गोंयकार पयलो फॉर प्रोक्युरमेंट, गोंयकार पयलो फॉर सब कॉन्ट्रॅक्टिंग, गोंयकार पयलो फॉर वर्कफोर्स स्टेशन, गोंयकार पयलो इन ऑल योर प्रमोटेड इन्व्हेस्टमेंट. गोंयकार पयलो हें जावपाक जाय. जर हें जाल्यार अनएम्प्लॉयमेंट जाल्यार हूंय ना हूंय आमी फाटी करपाक सोदतले. स्पीकर सर, एज आय कन्क्लूड विथ IPB, हांव सांगपाक सोदतां की इन्व्हेस्टमेंट इन गोवा टुडे इज मेजर्ड ओनली इन रुपीज एंड स्क्वेअर मिटर्स. द इन्व्हेस्टमेंट फक्त पयशांनी आनी स्क्वेअर मिटर हेजेर मेजरमेंट जाता. यू हॅव टू लूक at investment in terms of sustainable livelihoods, you have to look in terms of ecological stability, and you have to look in terms of inclusive development. Aaj public confidence department only grow if the process of consultative, data rich, and you are accountable. Speaker sir, last ejer uloitna je panchayatecher aaj जायते जा उलोयले. I will stay away because जायत जाणांनी इश्यू घेतलाय, पूण आज तुझे बजेट एस्टिमेट आसा 514 crores and previously your revised estimate was 490 crores. So speakers, these figures are there is an increase in your allocation, no doubt about it. But deeper issues of structural neglect, power imbalance, fiscal disempowerment, ये सद्या पंचायतीन वस्तू पड्याय हे अजून रिझॉल्व जायनाय. Despite 73rd amendment of the constitution being enforced for now so many years, but the implementation of these provisions today remain tepid. You are one of the most senior ministers here. As Panchayat Minister, lot of people had expectations, but what is happening, Speaker sir? Je Barikshe State Finance Commissioner report pad ashille, they are not made, which are meant to guide the panchayats. They are either delayed, they are unimplemented, they are ignored,
ग्राम सभा जे पण जाते आज फक्त जस्ट एज अ रिच्युअल पुअरली अटेंडेड डिसएम्पावर्ड ज्या पद्धतीन स्पीकर सर गोयचे विलेजीस वी कॅनॉट कंट्रोल देम हावेवर मच एक प्रयत्न चल्ला सरकाराचो या टू कंट्रोल इट फ्रॉम युअर ऑफिसेस. This cannot be controlled. This is not what the 73rd Amendment and the 74th Amendment that was bought by his friend, late Prime Minister Rajiv Gandhi ji. At that time, this was not the purpose. Today, you all are coming with amendments after amendments. But that was not the time when this was bought. Speaker sir, Goa's villages cannot be governed from Penjim or Dabolim or Porvorim alone. Panchayats today are the only tier of the government that directly faces with the citizens. They are the one that delivers basic services. Grassroots एक connectivity असता. आणि म्हाका दिसता they are neglect today. So many people have said so many things. I'm not going into detail, but their neglect is not just administrative failure, but a betrayal of our constitutional intent. आज स्पीकर सर म्हाका दिसता डिजिटाइज करपाचे पंचायत रिलेटेड पेमेंट जो सरकारान बजेटान सांगला खास करून to relieve the villagers from burden of queuing at the village panchayat. I welcome this step, but speaker sir, Swachh Bharat म्हणटाय ओयता थिंगा garbage. And the government needs to intensify and intend to support this waste. आज speaker sir, सगळ्याकडे एक garbage locally, एक वॉर्डांतल्यान दुसऱ्या वॉर्डाल्या बोवाड जाता. So what is your scheme? MRF sheds are basically, I remember post 2010 there were high court directives, but consistent after 2012 governments have failed. Today because of garbage is seen on highways, garbage is dumped on bypass roads, oita thinga garbage आणि ही garbage आज आमचे tourism effects are. People are not coming, there are footfalls. One of the main reason is garbage and mismanagement. Because म्हाका दिसता आज I therefore demand only three things in the panchayat. I demand that you enact a robust panchayat empowerment accountability law. Intun म्हाका दिसता you have to ensure and make sure that time-bound devolution of funds, time-bound functions, functionaries, GI fundaचे नाव उलयना, तेजेर उलोवपाक गेल्यार आनी time लागतलो. This is as per Article 243G of the Constitution. Digitize म्हाका दिसता ज्या mandate आमकां technical staffing in every panchayat. आज हुई ना हुई this technical staffing should include a rural engineer, an accountant, a planning assistant. These are जे minimum 4 ग्राम सभा every year पंचायती जावपाक जाय. हितून एक ट्रान्सपेरंट अजेंडा सेटिंग आसपाक जाय, फॉलो अप रजिस्टर्स आसपाक जाय, put them in public domain. Model panchayat म्हणून या with eco village plans, what is your plans of that with particular to this model panchayat? Geo standing committees आज जे पंचायतीन आसा speaker sir, on health, on education, on water roads, are you even looking at their implementations? What do people recommend? आज म्हाका दिसता सगळे ग्राम सभान जरी तर गेल्यार लोकांलो बोवाड, and we need to respect their voices because this is the power that was given to them under the 73rd and 74th amendment. सरपंच आपणा जाय ती एक जाग्यार कोताय, लोकांक जरी तर प्रोजेक्ट नाका, म्हाका दिसता सरपंचाक कित्याक जाय आनी सरकाराक कित्याक जाय. जरी तर थिंगा साधारण उदकाचे प्रश्न आसा, कॅरिंग कॅपॅसिटीचो प्रश्न आसा, रस्त्याचो प्रश्न आसा, लायटीचो प्रश्न आसा, गार्बेजीचो प्रश्न आसा, पूण सरकार बुलडोज करपाक सोदता. सो आय फील this is absolutely not in the interest of the state. With this, because sir, I wind up. Thank you, Speaker. Honorable Minister. Speaker sir, I rise to speak on the three important demands which greatly affects the public in entire Goa, and that's why whether it is demand number 13 on transport, 19 on industries, trade and commerce, and 31 on panchayats. I think I'll start from the bottom with panchayats, because listening to, I have very carefully noted each and every suggestion that has come from every honorable member, and if I just go to read, I think the answers on the cut motions that are there on all the three demands,
I think I'll need at least 3-4 hours. I will not do that, but gaining from what you are speaking and what we have done, I will try to be as brief as possible, but nevertheless, I would need time and I would like the honorable members not to interrupt me. I will reply to every query thereafter. Now, for example, as far as the panchayats are concerned, and as honorable leader of position was saying, for the first thing I want to mention here, and I had promised in the last session that by the time I come in the next session, I will definitely see that I have some reforms introduced in a manner that I have more digitization, I have more technology being used in the smooth functioning of the panchayats to streamline procedures to attain definite results. The first thing I want to inform this august house that artificial intelligence based facial recognition attendance application, this is what I want to launch from 1st August. We have already carried out the tests, the trials. We have geo-mapped every panchayat. Our officers or our people have gone to all the panchayats to collect the data and feed it. The key features of Niyamit scheme, Goa mobile application, one-time facial enrollment. In this AI, when it is used, there are 70 unique facial features ensuring accurate identification throughout an employee service. Liveliness detection. The system verifies liveliness during attendance capture, preventing tampering or misuse by verifying real-time user presence. Peer attendance. Employees without a mobile device can use a colleague's phone to mark attendance, ensuring no disruption in attendance marking. The most important one, geo-tagging for location accuracy. All village panchayats and sub-offices have been geo-tagged, which will ensure that attendance is marked only from designated locations. The application verifies the geo-coordinates when attendance is marked by the employee. If attendance is marked outside the designated area, employees must provide a valid reason for administrative reasons and approval. This saves time, improves productivity, ensures genuine reporting for on-site works offline. Attendance can be marked without network connectivity and auto synchronization later. Centralized real-time dashboard enables monitoring and data-driven decision-making across all services. Speaker, sir, I was surprised by my learned friend, Carlos Noran Ferrer, honorable member, that this is to tag the people. Where is the question of tagging? This is only the attendance which is going to be regulated, which will result in employees coming on time, and it is not the question of monitoring, only monitoring the attendance, nothing else as far as their personal self is concerned. I am surprised by a learned friend's remarks, Speaker sir. Along with this, Speaker sir, I had also promised that time that hosting of services by village panchayats on online portal. This particular thing got a little delayed because there was a person who was awarded work before I came in the panchayat ministry, and we had to delay the online services because he kept on telling us, pay me what money I have paid. No nodal formalities were followed, and that was much before I came, and I refused to give in. He threatened us that he will go to court, and that's how this thing got a little delayed by a few years until he got fed up and he left. But now, the village panchayats across the state of Goa, from grassroots for administrative services offered by the government, today we are making about 9 services available to the people from across the state on Goa online portal. The 9 services are, Speaker sir, issuance of character certificate, issuance of residence certificate,
issuance of income certificate, NOC for electrical connection, NOCs for water connection, registration, renewal of trade establishment license, permission for repair of house structure. Most important also is recording proceedings of meeting, issuance of certified copy of resolutions. Proceedings will now be recorded and made available in a digital format from August 2025, which will make every person who is staying in that respective panchayat to enjoy transparency of going through the decision in his or her panchayat and what decision has been taken. The registration renewal of trade establishment will help people to set up their businesses and save their time, as the complete process of issuing of trade license will be done online. Online services will also ensure efficient work process and record management. Applicant need not visit the panchayat anymore, as they can sit at home and avail the benefits of the above services. With adoption of these services, the panchayat records will be paperless, and this will help in recording maintenance in digital modes. Further, more services such as house tax payment, issuance of construction license, issuance of occupancy, application for lease, rent, etc. will be added to this list in a phased manner, ensuring 100% digital panchayats. This we propose to do as soon as possible. We are on it, but right now we have onboarded 9 services. These online services shall be initiated to start with for 5 village panchayats: Chikalim in Murmungao, Bastora in Bardes, Bati in Tiswadi, Alorna in Perne, Kajne, Ambelle, Poraskode in Perne. Further, it will be ensured that every month 25 to 30 village panchayats will be onboarded, as the data to be digitized is very large in volume, around 10 lakhs house tax records and 8 lakh trade tax records. So keeping that in mind, Speaker Sir, slowly but steadily, in due course of time, all 91 panchayats will be doing everything online. There have been some panchayats which have been not giving us immediate data. We have had difficulty in collecting everything, but we are going to do it. When slowly more and more people come, everybody will fall in line. This is what something I had committed to the House. Then coming to the various other queries which were raised by different members, I think the most of them said about the pay scale of the panchayat employees. I am glad that they are raising this particular thing. Definitely, as a panchayat minister, I would be the happiest if 7th pay is implemented for the panchayat employees. I want it done as soon as possible. I will request the Honorable Finance Minister, who is also the Chief Minister, to see that this also happens at the earliest. Also demanded by the Honorable members was, which I have been literally fighting, it is pending in, when the RRs were changed from 12th standard or 10th standard, when it was made to graduate for a panchayat secretary, somehow they missed the point. The pay scale also should have gone higher. So from level 3 it should have come to level 5. It never happened. But now the file is pending with the finance department. I hope I will request again the Honorable Chief Minister to clear it as soon as possible. Another issue which begs attention is as far as the Gram Sevaks and Panchayat Secretaries. There is a proposal, matter also is pending in the High Court. We have already given it, said in the High Court that we would be merging the Gram Sevaks and the Panchayat Secretaries. Otherwise, we will have shortages of people being deployed in the Panchayat. And I think in due course of time, this is also going to happen. So it is but necessary that from level 3 it goes to level 5. There was also a proposal to change the terminology of Panchayat Secretary to Panchayat Sevak. I have asked for more information from the other states as to what are the names there and how the whole thing functions. So we should be in tune with the Panchayati Raj system.
So very soon we will be getting this information, and then accordingly I will put up the file to Honorable Chief Minister. If necessary, the cabinet, and even that will be done, Speaker sir. So various things have happened as far as the panchayat portfolio is concerned and in the panchayat, and these are basic things which have been demanded. Before I go into the specifics of what actually each member has said on and what he wants readdressed. Now, Speaker sir, now coming to the other things, everyone is well aware that our technical cell has expanded. Quick resolutions which are taken by the panchayats, we have been able to give immediate permission, which used to take months and sometimes years because PWD used to be busy with their own work. We should not get clearances. Over and above that, we are got people in higher ranks and divided north, south, central. We are trying to get more executive engineers, assistant engineers. We are trying to promote the existing people so that the whole thing functions very smoothly and work takes place at a fast pace. Now, as far as the most important function, in 191 panchayats, the MRF is already in existence, material recovery facility in 152 panchayats. Temporary MRF is 39, Speaker sir. And if you go to see, as far as the SBM 1 came, SBM 2 came, SBM 3 came, panchayats are slowly but steadily integrating themselves in trying to manage their garbage properly. And it goes to the credit of some of the panchayats that they have managed it so well that they need to be credited. Like for example, I will give off Chikalim Panchayat. They have got from 5 TPT capacity, they have gone to the 10 TPT capacity. Not only do they have a MRF, they have a ETP, they have a STP, they have full facilities for managing all the waste which is systematically managed. They generate power, they generate water which goes to adjoining park. In fact, this particular waste management facility has been recognized, and we have got as many as 3 awards. Recently, I think we are going to also get a 4th award nationally for this particular plant. And people from all over Goa and elsewhere in the country has come. In fact, the Minister for Rural Development also came to the plant. He applauded us and he went to the extent of saying he wants to adopt our particular model for his constituency in Guntur, Dr. Chandrasekhar, which I think by itself it speaks that it is a very good model done at a very minimal cost. And I think because of that, he also wants to adopt it in his constituency. Several panchayats have come, they said we want the same plant. Why this cannot be replicated in other areas? In fact, I would recommend to all the honorable members, whoever has got land, at the bare minimum cost, of course you have to get the land. I think that this is one of the best models which is operational, which handles the garbage scientifically, and you have one of the cleanest spaces. As far as panchayats are concerned, I think rest of the things what they have raised, I will, when I go individually, I will come to the panchayats. If I remember other things, I will come back to the panchayat thing again. Of course, another main issue is as regards the GIA funds. Last year, no funds were allocated for grant in aid, so we could not disperse anything to the panchayat. This year I expect to get more funds, and in a very transparent manner, we will be seeing that all the panchayats receive the funds, especially the poor panchayats. What I have noticed is the very poor panchayats have no money absolutely. How are they expected to work? How will they even manage minimum things like the garbage collection to keep their village clean?
when we speak of a clean and green Goa, it is but natural that panchayats form the most important ingredient to maintain or the most important agency to keep the village clean. We have brought about a recent amendment. First, they used to have fortnightly meetings. The amendment what we have brought about recently, they have to have a meeting every week. And by having these meetings every week, obviously nothing will remain pending. Everything will get cleared at the panchayat level in terms of resolutions. And what sometimes people purposely keep pending for saying that there is no meeting now, they will not be able to do so. There is a demand to have more Gram Sabhas so that people get what they deserve and what they actually want in their respective areas. I think even that we could consider, we will be considering. As I come to individually to other people, I will reply to the other points. Coming to industry speaker, sir. First of all, I want to mention here that just because what has been highlighted is basically from CAG reports or CAG report, what they have done. In fact, recently I want to mention here that we went to the extent of scrutinizing each and every point or query they raised, and we did not find merit in any of the query or observations they had made. Very systematically we have replied and asked them to drop the paragraphs. I will come to IDC. I think the Honorable Speaker will bear with me. At one time, the IDC had minus towards its credit of running into the red as far as funds are concerned, more than 200. We have got a system now where the prime plots or areas where we can actually auction by a very transparent process, we are auctioning the plots. And the response that we are getting basically proves at very high rate people are ready to buy. Now if nobody wants to set up industry in Goa, nobody wants to set up shop in Goa as is being projected, why is that people are choosing to come even via the auction route paying very high rates? That is the preference for Goa. Somehow there is a misconception in Goa that only tourism runs, tourism of course also is an industry, but only tourism runs it. We cannot forget that besides mining and the pharmaceutical companies, there are many companies which are doing very well in Goa, and many more want to come, Speaker sir. And I think this has been recognized by all the industrial associations, whether it is the Goa Chamber of Commerce and Industry, whether it is Goa Small Scale Industry, whether it is ASSOCHAM, and whether it is other industry bodies. They say that in the last 2 years, the amount of transparency that has come, the amount of focus that has been there on industry, the amount of trust that is there was never there. And today, I think you see things happening everywhere. In fact, I have to mention here that about the industry. A point was made that there were too many sick units. Out of 423 which we identified, 88 have become functional, 335 are still remaining. The proceedings are going on as per natural principles or justice. We have served them a notice. Either you give it to somebody to be functional, or we will take the land back. We cannot just take away those particular units which are non-functional. Why this particular exit policy was introduced is
when more than 20% of the land or more was blocked in all industrial estate, nothing was being done. The process is definitely going to take some time. You cannot expect overall that some things will happen immediately. Proposals have been cleared by Investment Promotion Board. If there was no interest, if they did not want to put unit, why would they come to the board? That is like a single window system which is prevalent in every state in India. Today, if you look at the other states, they are offering so many incentives. They are literally giving land for free. In our own neighborhood, in Maharashtra, across the border, they are literally inviting people at the least cost, almost no cost. And here people are paying a premium to come and set up industry. One cannot forget whether it is for industry or for other purposes. Goa is a great brand name, made in Goa. Made in India is becoming a great name thanks to our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi. But made in Goa also is a great brand name, and that's why people want to set up shop. Very consciously, we have reserved Latam Parshe Industrial Estate for a food processing industry. And many people have taken plots, many people have applied. Now you cannot expect results or things to happen overnight. You have to set up the entire power infrastructure. We recently, some time ago, I went there, inaugurated the transformer. The Honorable MLA was there. Water pipeline is being laid. Road works are taking place. All these works are taking place. It's not that nothing is happening. Speaker sir, for the first time, the dilapidated condition of the roads and other infrastructure in every industrial estate, wherever it is to be done, we have taken up. We have spent almost more than 120 crores towards roads and other infrastructure. We have introduced something called white topping, wherein the roads will last for the next 30 years, and once done will last for next 30 years. We are improving the lighting everywhere. We are improving the drainage system also wherever required. Along with that, all other things that the industry has asked for, including the beautification, I have requested the industry's bodies, please do something as far as beautification is concerned also on your own. Only then we will see meaningful result. You have to be partners in that. As far as employment is concerned, Speaker sir, yes, I have flagged it earlier as well. Employment of local people only becomes a problem sometimes. In fact, I have said when they give the proposals to us, and I have been telling everyone who have come to the Investment Promotion Board, please train our people beforehand. So as and when your industry is ready, whether it is after 1 year or 2 years, our people are ready for employment. They are already gainfully employed with you. Otherwise, you have the problem of providing them accommodation, transport and other things. So it is a win-win situation if you employ our local people. But the experience also I want to tell you, Speaker sir, they have shown me in some cases figures, and where people are employed, the moment they get the experience, they want to go elsewhere, they want to go abroad. This has been the experience whether in the hotel industry, whether in the industry as well. But nevertheless, we have to make more opportunity for more local youth to be employed, and that should be the emphasis, Speaker sir. And I want to say that we have different type of industry here, even manufacturing sophisticated parts. And it is I always quote this example. I want to tell this August House as well. Kainoko company led by our local Goan Sardesai. Today he supplies parts for all the aircraft companies, and including space agencies as well. Does not this speak for our manufacturing prowess? Does this not prove that we have reached of age as far as manufacturing is concerned? Our industry and manufacturing sector has certainly progressed. Now, as far as employing and making our youth employable, it is a continuous process. In the MSME sector, I know and I am aware that 96% of our units are MSME. A lot of them are also self-help groups.
We have now under ramp scheme, under the umbrella scheme, we have integrated most of the central government schemes and our schemes in a way to make it applicable to our local people. We have recently commissioned or got a center, one in the north, one in the south, of facilitation center. We will be making it more proactive. I simply told them, you cannot sit in the office, whether it is South Goa or North Goa, expect those people to come to you. It has to be a hands-on approach. You have to go to the people, you have to identify targets, get people to move to the, from self-help group to the micro to medium, and all that what is possible. There has been an integration of certain buyer-seller meet that took place. One of our Goan products has been, they have tied up with a foreign company. Similarly, they are making inquiries with us because we have got in the MSME sector lot of things that can be exported. We are giving due emphasis on export as well. Women entrepreneurs, there is a center specially done for them so that they are encouraged to put up their units. IDC recently advertised special plots which is meant only for the women and for the women folk, so that more women entrepreneurs come to the fore. Special training is being given to them. Special emphasis is on skill development, which our Honorable Chief Minister also is giving. All this is done so that you have more young entrepreneurs. Yes, we cannot have large industry like they have in the other states, because the moment you get those large industries in size, obviously like it happened when the steel industry came here, no locals were employed, and that's how you face the problem every time in Konkolim Industrial Estate, which our Honorable Leader of Position brings up every time. What a mess that has been created. We are very careful what type of projects we get. We get those very environment-friendly industries, but we should be happy that people are still coming and want to invest, and results cannot be expected immediately, Speaker Sir. Results will take some time because things take time to evolve. Speaker Sir, as far as I'll go to the next demand before I come to the specifics. The transport sector. First thing I would touch is franchisee model, which was much talked about. Franchisee model decision was taken on 21/6/2018. I was not the minister then, you can check the records. Started from that time a free flow. This was a wrong thing done. And when I came, I immediately stopped and I said not a single rent a cab license or rent a bike permission will be issued. Along with that, when I came to know that they are doing it behind my back, the moment I came to know, I also ordered not a single franchisee model should be given permission. I went a step further. The renewals in case of franchisee model should not be done. And this is something which is done independently. There is a STA constituted, they take decisions there. It does not even come to us for your information. But the moment I came to know... Just one thing, only one thing. With this particular franchisee model, you say you stop the renewal. So on the franchisee, kitle out of 6,700, there are 10 main license holders. Under them 6,700 franchisee or whatever it is, they rent a cab. So how do you make sure that this franchisee, they'll come for the renewal or whatever, how long do you require to stop that existing 2018 model? I simply want to tell you, see, there is a problem before us as far as deciding on the app policy. And the Honorable Chief Minister has very clearly said, that's how I postponed your calling attention to the 6th of August. Hopefully before 6th of August, all the stakeholders, including the members of the opposition, particularly the members from the coastal areas, will be taken into confidence. And at that time, we will have to take a call even on rent a car, because there is excess supply. And why the taxi people are facing problem is, number one, it's because of the rent a car which has gone
Basak, I will say, I'll admit that there are too many renter cars. Accidents on the roads also maximum have been caused by them, Speaker sir. No. It's not that. one thing. When 2018 and Tumutte, your predecessor did a mistake. Whoever was it, I also don't know who was your predecessor to that. Will you stop that now? If it was I illegal? already stopped. No, but Poili hai titli bond karo. It is illegal, but it's not permitted to do that under the MV Act. I will, Speaker sir, this issue I have to examine legally also. No, legally, no, you do. I will take all the inputs and then take. Already I have stopped, but whether I can permanently stop. Already that is illegal. Illegality. My dear leader of position, I am also equally concerned as much as you. The safety of the Goan people and Goan roads is much more important than anything else. If you look at the record of accidents, maximum accidents, Speaker sir, have been caused by them. It's not only drunken driving, it's that people who don't know to drive want to get the cars on the road. Goa they think is heaven. So that particular thing has to stop. Now, when you take such a far-reaching decision, Speaker sir, you have to take all the inputs, you have to take legal position, you have to take everyone in confidence, and certainly I will take a very strong and considered action in this regard, because I am also equally concerned, as much concerned as you are concerned. Speaker sir, while since I spoke about the taxi app, I am coming to that most important thing before going into the other transport issues. Speaker sir, what did we do? We only published a draft notification. What does the publication of a draft mean? It is in public domain, because even when we considered the public opinion, different surveys were made, and 95% of the people wanted app-based taxi. Now, whether people want the app-based taxi, as I wanted also, I also wanted the consensus of the House of the opinion of all honorable MLAs, whether in the ruling or opposition. Very consciously I put it, there will be an assembly session when all of you will speak. I don't want to decide something myself alone, Speaker sir. This is something which will impact us always. But my core thought remains. My core thought is, I will give a very simple example. At one time I remember, and many hoteliers spoke to me, they were very much concerned when Swiggy came, when Blinkit came and others app-based delivery models came, that we will lose business. At least I have 3 of the hoteliers telling me, these restaurant people, not only we get our customers as usual, but we get additional business because of Swiggy and these other agencies which transport the food to the houses of the people. Speaker sir, in the same way, I have been saying always in this August House, when you have big showrooms, when people spend crores of rupees, they have huge malls. Is it the case that people, if it is my choice, tomorrow is your choice, you will not order anything, or you will be made not to order from Amazon or Snapdeal or Snapcart or whatever it is? Can it be the case? What were these aggregator policies saying? I just want to highlight a few points. House may decide, because all will be called at the meeting which Honorable Chief Minister will take. We are not deciding anything now, but I just want to say. No, just 1 minute. Let me finish. Only one thing. I will not, Speaker sir, the issue is, what everyone has said, is that the taxi owner, they have to be taken first into confidence. We as MLAs, all the opposition MLAs demand is get them. आमकां आपोवन कांय ना थिंगा, तांकां पयलीं हाडाय ते मिटिंगेक. आमकां हाडून परत सेम जातलें, कांय डिसिजन जावपा ना. We will oppose, but get the taxi guys there for your meeting. Yes, of course. Speaker sir, I want to inform the honorable member or leader of opposition that my director went almost to every union, and most of the unions quietly came to me. Even the newly formed one association was there, North Goa Taxi Association, North and South Goa Taxi Association. And I know what they told me, but they don't want me to make it public, because what they say, they will jump at us. There are certain people in our own brethren in the taxi trade which will really trouble us. This was the reference, Speaker sir.
So now also it is not that I am taking a decision, only I was telling him what the aggregator policy said. Let me say that, no, what the aggregator policy said. Everybody in Goa should operate at the rates notified by the government. And recently there is a policy notified by the central government as of 1st July 2025. What does the policy say? The cardinal principle, 80% of the earnings should go directly to the taxi owner or the taxi driver, 20% should remain with the aggregator. This is what the centrally notified policy. You must be having a copy of that. Okay? What did our policy say, Speaker sir? What we notified, which was only a draft, 100% earnings should go to the driver or the taxi owner. Not a single pie government is going to charge. The app, the digital platform, I will not call it an app, they will get only 7% which will be paid by the customer, and it will be point to point. By doing this, the trips that the existing taxi fellows are making, te kon taxi trip marta, फाल्या म्हाका डिजिटल प्लॅटफॉर्मा फकत रिकॉर्ड येतले, हुंय पॅसेंजर वयला तो, तेगे सदांचे भाडे आहा, आमी तेका सांगना तू उमके चार्ज कर, हें कर, तू तुगेल हें कर, तू जाय तेन्ना तू ते डिजिटल प्लॅटफॉर्मार यो, पूण तुका एक शिस्त आसतली, सगळे येयल्यार आमकां कळटले कितले टॅक्सी जाय. आता रेंट काराचेय प्रॉब्लेम येयला, तेय थिंगा लिंक आहा. आता रेंट कार आमकां कॅन्सील करतले, कितल्यो गाडयो पोत्तून हे व्यवसायान येतले, ड्रायव्हर हुंयचे तरी घेवन तांकां येवचेच पडटले न्हू, गाडी कितें घरात दवरतले तांकांय जोड करची पडटली, कितले जाण आहा. हे डेटा तरी कलेक्ट करतलो, हुंयची पॉलिसीच पयलीं सद्या करतलो जाल्यार तुका डेटा जाय, कितले आहा, हुंयचे कुणशान कितले आहा. दुसरो तेंचो प्रॉब्लेम, तेंचोय बीन पॉयंट आहा, हांव तांकां सारको दोश दिला. ते म्हणटा हॉटेल येता तेन्ना आमकां सांगिल्लें हे हॉटेला कडेन उबे रावल्यार सगळें भाडें आमकां येवपा जाय. संवसार चेंज जाला, दोरी आमी हिंगा संवसारान ते चेंज जावपाक सोदना. जिओ टॅगिंग म्हूण करपा जाता, गाडी येता ड्रॉप करतले वयतले, तांकां भाडें थिंगासून व्हरपा मेळपाना. ते जिओ टॅगिंग ते सारके मोबायलाचेर येतले, त्यांच्या मोबायलाचेर येतले, इवन इफ दे आर ऑन अ डिजिटल प्लॅटफॉर्म ऍप दुकान ना जाल्यार. सो जाय तशें उठसूट करून तांकां पॅसेंजर व्हरपा मेळपाना, हेंय करपा मेळटा. ऑन अ डिजिटल प्लॅटफॉर्म स्पीकर सर सगळे रिकॉर्ड येतले, इतलेच रिकॉर्ड तांकां कित्याक नाका. हिंगा एकूच प्रॉब्लेम येतलो, आता एक्झिस्टिंग ऑपरेटर आसा गोवा मायल्स, तेजे कितें जातले, युनिफॉर्म रेट जाल्यार तो 20% लेस ऑपरेट करता, हे एक प्रॉब्लेम येतले. देर आर सेवरल प्रॉब्लेम. हे सगळे बसता तेन्ना आमी डिसायड करपाचें. हांवें एकट्यान न्हू, मान्य मुख्यमंत्री, टुरिझम मिनिस्टर, लिडर ऑफ पोजिशन, कोस्टल MLA सगळे हेर कोणा जाय ते येवन एकदाच हे 1 दीस 2 दीस बसून टॅक्सीवाले खंयचे तेंचे असोसिएशन आसा, कोण तेंचे नामनेचे खरें हू विल सी रिजन ओपोज करपाक आमी करपाना, तांकांय सगळ्यांचे सुटावो केल्लो जाय, तांकांय आपया आनी हेजो सुटावो काडया. खंयचे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना म्हूण ना, आनी म्हाका कितें अशेंच करपा जाय म्हूण हांव सांगपाक सोदना. सो लेट अस सॉल्व द प्रॉब्लेम. इफ ऑल ऑफ अस एप्लन जाल्यार हे प्रॉब्लेम सदांच उरतले. दुसरें हांव सांगपाक सोदता स्पीकर सर, आज टुरिझम आनी कितें जाता सगळ्यांक खबर आसा, दोश सगळे टॅक्सीवाल्यांक दिता. हांव परत हिंगा सांगता उबो रावन, हांवें तांकां सदां एम्बेसिडर्स ऑफ टुरिझम म्हणून रावले आसा. म्हाज्या तोंडान शब्द घालून दुसरे बोलदे उलयता आनी सांगता हांव तांकां कितें कितें म्हणलें म्हूण. आय कॉल देम एम्बेसिडर्स ऑफ टुरिझम. तेंचो एकट्याचो दोश ना. तूं पळोवपाक गेल्यार म्हाजो फ्रेंड सांगतालो, आतां सॅटर्डे बॉम्बेसून येवपा आसलो, सडनली टिकेट जे 6,000 आसता 40,000 केली, कित्याक सॅटर्डे सगळे येवपाक सोदता विकेंडाक गोंयान. एअरलायनूय जाय तशें वाडयता. मागीर आमचे हॉटेलवाले तेंचे रूम रेंट आसता ते, वो तेंची पॅकेज आसता ती सडनली 2-3 टायम्स जाता. डायनॅमीक प्रायसींग म्हणटा ते, तेंचे डायनॅमीक प्रायसींग जाता जाल्यार एपाचेर आसल्यार विकेंडाचेर चड गिरायक आहा तेन्ना आनी चड डिमांड आहा तेन्ना आमी डायनॅमीक प्रायसींग इवन टॅक्सी करपा जाता. तेणीय जोडपा जाय, बाकी जोडटा जाल्यार, नाजाल्यार सगळ्यांनी डिसायड करपाचें उमके फॉर्म्युलाचेर आमी काम करतले. दुसरे चड चार्ज करता आनी आमकांच दोश दिता हांव टॅक्सीवालो म्हूण, अशें जावपा जायना. सो ऑल दीस वी हॅव टू टेक इन टू कन्सिडरेशन स्पीकर सर. इट हॅज टू बी अ बॅलन्स एप्रोच.
because we need tourism to survive. काल संसार आसलो तो आज उरला, काल लोक येताले ते आज येता. आज आमचे पॉप्युलेशना काय मायज कितले पाटी 10 ऑलमोस्ट 7-8 पाटी मायज टुरिस्ट येता, or maybe 10 times. Already this is happening. Crores of people are descending on Goa. पण recently आमका जी bad publicity मेळ्ळा आणि bad publicity फकत टॅक्सी वाल्यांकूय न्हू, एक बरे टुरिस्ट डेस्टिनेशन जेन्ना डेव्हलप जाता, जशी नोसाय जाता, सगळ्या जाग्यार सोन ही नोसाय जावपाक लागला. सो गोंय कशें सकल उडोवपाचें, गोंयची इमेज कशी सकल उडोवपाची, हे सदां जाता. आमच्या पॉलिटिक्सांकूय जायना, हे बिझनसांकूय जाता, टॅक्सी वेवसायांक जाता, टुरिजमाकूय जाता, आमच्या स्टेटीचे म्हणजे विरोधकूय हे जाता. हे आमी समजून घेवपाक जाय आनी तेजेर आमी सारखे डिसिजन घेवपाक जाय आनी तेन्नाच खऱ्यांनी मार्ग कितें तो आमकां मेळटलो. हांव रिक्वेस्ट करता ऑल द ऑनरेबल मेंबर्स ऑफ फ्रॉम द अदर साइड, though there are only 7 people, but you are most vociferous. Don't be vociferous, be vociferous for the good things as well. Let us all be together to save tourism, the economy of Goa. In politics and in governance is a continuous process. Today we are here, we may be somewhere else, you may be here. Who knows what can happen? That does not mean that we should not serve the interests of Goa, Speaker sir. We should serve the best. We should do the best in the interest of the people of Goa. Should do the best in the interest of tourism. पण हांगा कितें पॉलिटिकल पॉइंट्स स्कोर करपा जाय म्हूण हे हो कितें उलयता तो विरोध करता, पर्सनल अटॅक येता, गरज नासतना गरजे शिवाय हे सुद्दां जाता स्पीकर सर. आनी आमी हावजान चोयला कितें जाता ते, हांव नको एकदां आमकां कितें जाता ते, तशें जावपाक जायना. We are here in this August House to deliberate, to discuss and plan and execute good things for the people of Goa. हे आमी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी म्हाजो प्रिंसिपल सिंपल, as far as taxi app principle is concerned, come on, let us decide. Let us all sit together. Yes, I have a strong opinion. Even if we take a decision, I want to remain on record to the contrary, that you don't want an app, you want a limited app where you will be limiting your options. Okay? You will be simply working against the interests of Goa in the long term, working against the interests of tourism in the long term. Then we cannot perhaps be classified as a world-class destination. Yes, most preferred destination you can call, but world-class destinations are open. I am not at all suggesting that Ola Uber should come. Ola Uber तुम्ही पहिला आसतले, आजचा रिपोर्ट ऐकला आसतले, कर्नाटकान कितें जालें ते, तेलंगाना व बाकीच्या स्टेटीन कितें जालें ते, and drivers have revolted because they were exploiting the driver. 30% कितें 30 or 40% ड्रायव्हरांक मेळटाले, बाकीचे पयशे ते वताले. आमी मॉडेल प्रपोज केले ते 100% ड्रायव्हरांक दिवपाक केल्ले आनी तितून वयल्यान दुसऱ्या कितलेशे बेनिफीट गायला ते वाच मुद्दम ते गायडलायन. माझे कडेन फूल हिंगा कंपायलेशन आसा ते आख्खे वाचल्यार म्हाका दिसता 12 दुगून जावपा ना. बट द प्रॉब्लेम इज that we have to be sincere to the cause. Don't play politics in that. My only humble request. Let us decide this thing with a cool head, Speaker sir. हेच म्हाका ॲप एग्रिगेटर बद्दल सांगपा जाय. दुसरे, as far as buses are concerned, Speaker sir, yes, there is a shortage of buses. But today it was a very pleasing thing when many honorable MLAs thanked me and the chairman as well as the chief minister for having given buses on various routes which they were demanding for a very long time. And I want to inform this August House, more buses also are coming. And I want to tell the Kadamba Transport Corporation that even those smaller buses with lesser capacity where they can negotiate the village roads and all that, even those we should procure some, so that really transportation has to improve. Transportation, if there is smooth transportation, it is an indicator of great growth in any part of the country or in any state. We should be known for good transport, but we are being hammered because there is no good transport. I admit there are shortcomings, because when we elected representatives cannot put our heads together and come to a common solution, what will the stakeholders or the taxi fellows do? They will break their heads. There are already accusations against each other. You went and met so-and-so, you have become good to him, you broke away from us. We don't want such allegations, Speaker sir. Evasin jatle.
So let us recognize the need of the hour. As far as Kadamba getting electrical buses are concerned, we are in the process of procuring from another source. We were totally dependent on only Electra. I made special efforts and got another party on the same terms and condition, or little better condition. Now what has happened? Electra, who was saying, I don't have any buses to supply, supply. So it's a good thing. There are two people competing against each other. So whatever shortfall is there in the number of buses also will be covered up. And I think in the next few months, with a little help from the finance minister in giving us little more finance for the smaller buses as well, we will solve this problem of buses. And as I said, Honorable Chief Minister is here. If he, whereas and when he convenes the meeting before the 6th of August, because I have kept that calling attention of several honorable MLAs who have put it, I will be able to reply and say this is our solution. I hope we will be able to do that, Speaker Sir. Speaker Sir, दूसरे most important, which I have myself flagged in this August House, is as far as the bus stands are concerned. I always said that I used to feel ashamed. I said that I used to feel ashamed when I used to go to the Panjim bus stand. We are a tourism state, the number one sought after destination where people want to come. Is that the bus stand we should have? Can you use those toilets which are there so dirty? Can you go to Mapsa and use those toilets? Can you go to Margao and use those toilets? Speaker Sir, yesterday I was surprised in Vasco that some people choose to agitate because that bus stand is being developed on a PPP model, that too tying up with a central government organization called NBCC, National Building Construction Company. Yeah? It is a public sector undertaking, Government of India undertaking. And it is not that they are grabbing land or something. The offices of the government also are going to be located there. A modern bus stand is going to be located there. Commerce is going to be taking place there in place of several amenities. The ground which is there is going to be maintained for those people playing there. Similarly, a nice hotel also is supposed to come up there. It will give entirely a new look. This same Government of India undertaking has built that particular facility outside Delhi where everybody goes, where all top functions take place, a multi-storied building, I can't get the name. So 1 second, this particular issue, people are agitating because they preferred the previous model. Previous model, एक fear रहा. आता तिंगा flat इतली, तो hotel येत मोठा. सध्या परिस्थिती इतली गंभीर झाल्या. You know the pressure, carrying capacity, everything, such expansion when there is no proper water, no proper electricity. Why will people not agitate? They will definitely agitate. And previously you said that the state government would fund. All these years you all were thinking. Suddenly someone coming on a 30%, 70% model, definitely there will be fear in their minds. Let him complete, honorable member. Take a Soponi. Take a Soponi. Clarification. He has not. I have not finished. Let me finish. Soponi. कित्याक खबर आहा? 11:30 ऑलरेडी जाली. म्हाका दिसता 45 मिनटां LOP उलयतना कोणी डिस्टर्ब करूं ना. सुशेगाद आयकला मिनिस्टरानूय बी. आता पयलीं ताका उलोवन तरी हांवें डिस्टर्ब करूं ना. नाही तूं डिस्टर्ब आता हांव पळयता 4:40 उठलो तूं. 4:40 उठला मरे तो उलोवपाक सुरू जाल्ल्या. Honorable Minister, please continue. हय तितकें तरी ताका उलोवन पयलीं सोंपोवनी. मागीर कितें विचारपा जाल्यार काडून एका मिनटाक विचार न्ही. 1 मिनटां न्हू. एक उतरान विचारपाचें आनी कितें तर उलयल्या उपरांत आनी विचारपाचें आहा. Because sir, in the same way, even I am telling and assuring the people of Vasco that a nice facility will come, a modern bus stand, whatever amenities they are having, they will be thrice as much to the minimum. Now, since it is a model being built, even though it is a central government thing, naturally they will, it will be a sort of partnership with the central government. So what is wrong in this, Speaker Sir? Similarly, Speaker Sir, I remember in the last session I had also told that I will move in the fast track on a PPP model because the Honorable MLA from Margao was after me, do his thing first. But I have managed now to do 3 things. Margao, Mapsa, which you, Honorable Deputy Speaker, were after me, and you were literally breathing on my neck.
I managed to do that, including Margao, Panjim, and Mapsa. It has gone to the PPP cell. They have to clear it, then it will go for clearance from Honorable Chief Minister, and within a month's time we will be able to tender it. Let it go to the best bidder, whoever comes. We will get really class people. Today it is a matter of great embarrassment for us. What is the position of the Panjim bus stand? What is the position of your Mapsa bus stand? What is the position of Margao? The model has been prepared by you. What to send it to the PPP? What is that you all are planning? Who has seen the model? किती प्लॅन केला Let him complete. You question him later. 300 FAR. You question him later. Let him 70-30 what they have done in Vasco, we are not going to allow in Fatorda. Let him complete. He will not remain minister also. I'll tell you straight away. There is no question. आम्ही clear ते असे इतले easy. Honorable member. I did this पण ते म्हणलं काही नाही ते. Let him complete. Did Let him what? complete. ते सांगून काय? सर हे हावजान एक एकदा अशें दिसता हे आख्खे गोंय आख्खे गोंय न्ही माझं मतदारसंघ विजय तशें दाखोवपाक बाबा बस बस when I am on my leg, you sit down. You talk after. We have to know. Please sit down. Vijay sir, Also you have to know, and whole Goa has to know, not you. Whole Goa has to know. अरे बाबा Whole Goa has to know. You may be a leader. You may be in the opposition. Then I did म्हणून किती what you did. Honorable member. To know what the model is. Please sit down. बस रे म्हणा किती तुझे काय बस बाबा I've taken permission and I'm speaking. किती बस रे काय वयतास म्हणजे टेंडरिंगाक वयच्या पयली कन्सर्न एमएलए जात 100% नाकूंक जाय कळपाक जाय आमकां कितें जाता तें एकदा जाले 5 स्टार होटल पहिले दाखयतलो मरे हांव हुंयचे डिसिजन घेता I will take the honorable members into confidence. मागीर बस रे कितें म्हणटा तूं Honorable member. Let him complete. हांव जातकच तूं उलय न्हू तूं कितें त्या टायमा हांवें डिस्टर्ब केला होय Speaker sir, this particular model of PPP has been designed as per Niti Aayog guidelines. It is going to be on annual concession fee model like Mopa Airport. आमचो शेअर आसतलो स्टेट गव्हर्नमेंटाचो समजलो ते मॉडेल आमी एडॉप्ट केला so that we continuously get income from that. It is not something a sellout or something like that. It's going to be done in a transparent manner. When it comes to that particular stage, I was under a mistaken impression that I have to consult only Digambar. I'm sorry about that. No. I'll consult you also. There is no offense meant. I did not meant to keep you aside. Asure. I do not want to keep you aside. It's not the case. So don't misunderstand. Speaker sir, this is as far as the bus stands are concerned. And now coming to the accident data. I just want to mention this is a record what I speak from. January to June 2024, total accidents were 1384. Fatal accidents where people died were 149. Persons killed 157. Okay. Then January to June 2025, total accidents were 1196. Fatal accidents were 138 and persons killed were 141. So totally from last year and this year, there is a 14% reduction in total accidents. They could have been much more reduction, but again I am saying more, I should say, speeding cases. You look at the records, 3 main reasons: speeding cases, not wearing helmet, and rent a car. People who don't even know to drive, or they got drunk and they came on the road. If you minus this, then this would have come even drastically down. As far as the road engineering is concerned, we had identified black spots. All those black spots which have identified, thanks to PWD, they have 80% of that is rectified, 80%. Or is on the way to rectification in another month's time. Only some places monsoons came early, that's why we could not do. But in due course of time, all this will be put in place. As far as the Road Safety Council meeting is concerned, I take inputs from all the members, which includes members from everywhere. And
we seriously implement whatever is told to us. For example, the equipment that I'll have to search among the papers, but what comes to my hand I'm saying. Even given to the police department, whether it is a breath analyzer, now we have ordered another 200, whether it is other equipment, what they are using, all has been given through the funds of the Road Safety Council. It mandates that by a Supreme Court decision that 50% of fines collected go towards spending towards the safety or safety equipment, which we have been giving the different departments, including the police department. So, जितली काळजी बाकीच्या लोकां आसा, आमकांय आसा, सरकारा आसा, to reduce the number of accident. Today, unfortunately, we are being called the accident capital of the country, which is a very bad thing to happen. But माझी एकूच विनंती आमचे गोंयच्या पब्लिकाकडे, आमचे युथांकडे, don't speed because you have a bike with that much of speed. Don't speed up just because to save 2 minutes. Either you reach there or safety saves म्हणलेले आसा. You have to think of your own safety, safety of your own family. If you are injured, you are maimed or you are killed, what is the use? लोक असे गाय करून वयता स्पीड मारून की next second if they don't reach then their life is finished. And in the end they land up with the accidents. For the first time our department has made short skits, made plays, and I have told them to even make short films which they have started to make to educate the public out of the same fund. And they have been doing it. This is to prevent more accidents because we don't want to be known as the accident capital or we don't want a single life to be lost. Similarly, Speaker Sir, compensation, accident compensation scheme म्हणून आमची आसा. लोक मेल्यार आमी रोखडेच 2 लाख दिता. आता instruction department अशें आसा की don't wait for the people to come to you. त्या बाबडे दुकान आसता कोण मेलो म्हणटच. एक 8 दीस जाले, 15 दीस जाले, मातशे फुडें वच आनी तुमी वचा, डिटेल घेया आनी चेक रिलीज करा. म्हणून हे पेमेंटूय लोकां म्हणजे आय नो इट इज अ स्मॉल हेल्प बट एटलीस्ट इट इज हॅपनिंग व्हेरी फास्ट. हे फर्स्ट टाइम आमचे स्टार्ट जाला आनी जे इक्विपमेंट आमी ट्रॅफिक पुलिसाक सुद्दां दिला, इंटरसेप्टर व्हेकल्स आमी तांकां दिला, स्पीड राडर गन्स वी हॅव गिवन देम, alcometers we have given them, and another 200 are under procurement. So all this is being done towards the safety. But any law you pass, कितेंय तू कर, लोक तरी तितून शामील ना, केन्ना हे आमकां सेफ्टी म्हणटी पळोवपा मेळपाना. एक कटकटीत विनंती हांव हात जोडून मागता लोकांकडे, लायफ तुमची रिस्कार घालनाका, रस्त्यार फास्ट वचनाका, एक 5 मिनटां लेट जाल्यार कांय हरकत ना, पूण जीव साल्वार करा. दुसरें काम चलता तेन्ना you have to be careful. For example, we lost Abhyankar, one of our Under Secretary Law recently, because road work is going on. I want to tell and caution others, when somewhere work is going on, उदीक पड माझे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयर मेळ्ळो आनी कोणान वचोन मेळ्ळो, हांव घरा कडेन वचोन हांवें ताका खूब हेल्प केलें, तेजी फॅमिली. इतले बॅड परिस्थिती जाली तेंची तो मरतकच, पूण लोकूय चोयना, रातचो तो फूल स्पीड येतालो आनी पावस पडटालो, गेलो सोमतो भितर आनी मागीर कितें सांगता बॅरिकेड घालना, बॅरिकेड एक एकदां क्रॉस करून भितर पावता. असलें जावपा जायना. आमी आमची जिवाची काळजी आमीय घेवपा जाय, लोकांनीय घेवपा जाय, नाजाल्यार एक्सिडेंट जायत रावतले. सो ताका लागून हांव ही तेंचे कडेन एक मागणी म्हजे कडेन तेंचे कडेन की असलें जावपा दिनाका, ही परिस्थिती येवपा दिनाका. गव्हर्मेंट खूब करतले सेफ्टी हाडपा म्हूण, पूण तें जावपा ना. आज आमचे हे डबल इंजीन सरकारान इतले बरे रस्ते केला, इतले बरे ब्रिज केला, ते स्पीड करून कोण एक ब्रिजाच्या सकलय गेल्ले आसा. तुमकां खबर आसा स्पीड करून कशें वचोन हिंगा जुवारी रिवरान पडलेले ते. हे भाशेन जीव स्वताचे आपूण घेता जाल्यार ह्या दिसांनी कितलेशे एक्सिडेंट, सेल्फ एक्सिडेंट, पोलाचेर मारला, दुर्गाचेर मारला आनी मेलो, अशें असलेंय जाता. आनी मोबायल घेवन आसता. अरे कितें इतले अर्जन्सी आसता, एक हातीन मोबायल आनी अशें जेतान चलयता. आनी मागीर आमी जेन्ना फायन दिता मागीर म्हणटा लायनीन उबे रावपाक. ओदर एक उल्लेख केलो, जायते लोक लायनीन रावले आनी कितें आमचो स्वताचो डायरेक्टर थिंगा वचोन ते QR कोड तांकां दिलो आनी लायन काबार केली. आनी परत अशें जावपा नाका म्हूण केला. ऑफिसीस आमी हिंगा आमचे पर्वरी शिफ्ट करपाची आमी
हँडिक्राफ्ट्सा बेगीन ते आमकां काम करून दी म्हणून सांगला. जुंता हाऊस आमकां वेकेट कर म्हणून सांगला. आमी हूंय म्हूण वयतले. एक ल्हान ऑफिस आमचे टुरिजमान आहले तोय बेगीन बेगीन वच म्हणून सांगता. तेकाय जागो ना आमचे टुरिजम मिनिस्टराचे लोकांक. आमी हूंय म्हूण वयतले. वी ऑल्सो नीड द ऑफिसीस. We are trying to expedite the work. Like this, many offices also have been shifted for better working and better comfort. For example, Miles High आमी जे building घेयला ते आमी घेयला for better functioning and आमकां जागो नासलो IDC. आनी हांव मुद्दम हांगा सांगता, हांगाय उलोवप केलो that it has CAG reportan, in fact I want to place it on the table of the house, how explanation has been given for every paragraph. They need to drop every paragraph. How it has been nicely manipulated to give IDC a bad name. Everybody knows IDC has come out with very transparent allocation of plots, very transparent lease transfer, leasehold to be given to other new industrialists so that it comes into productive use. People put industry there. And there's a CAG paragraph. एक event म्हणून आमी केलो, we spent something like 3.5 or 4 crores. बाकीचे इव्हेंटान कितले पैसे हेजे हुणे मोडलं. आमचे ल्हान इव्हेंट केले. इट इज सच अ फोकस दॅट वी हॅव कमिटेड अ क्राइम. एट दॅट पॉइंट ऑफ टाइम that particular event was required and it was just before the code came. We were in a hurry because of the code of conduct before last election. Before that we wanted to do it, and it is only after that people started making more inquiries in Goa that there is a place in Goa where manufacturing can be done. There is a place called Goa where industry can come up. तेन्नासून आमकां एक म्हणजे एक पुश कशी मेळ्ळी ते इव्हेंट करून. इव्हेंट करपा खातीर बेश्टी करूं ना. गोंयांत तशे जायते इव्हेंट जाता, बट इट वॉज अ मिनिंगफूल इव्हेंट डन टू प्रमोट इंडस्ट्री विथ सिन्सियरिटी. कांयच्या काय कितें उलयले आनी बेश्टे ताका कलर दिलो म्हूण जायना स्पिकर सर. हें आमी लक्षांत दवरपा जाय. लास्टा आमी सगळे आहात, तुमी आहा, आमी आहा. तुमचें कर्तव्य उलोवपाक. हांव तुमकां कॉम्प्लिमेंट करता. तुमी एटलीस्ट यू आर किपींग अस ऑन आवर टोज. दॅट्स युअर ड्युटी. Even Vijay, he tries to keep everybody on the toes. Good. आम्ही तरी सारखे रावतले आणि सरकार बरो चलतलो. फाल्यां तू बरो चल्ल्यार तू क्रेडिट घेतलो, आपल्या लागून जाला म्हणटलो. घे तू तो क्रेडिट. कोण तुझे क्रेडिट वता. पण हे भाशेन आमी काम सगळे व्यवस्थितपणे केल्यारूच गोंय बरें जातलें, सुदार येतलो. आता जाय जाल्यार आता इंडिव्हिज्युअल वन बाय वन कोणे क्वेरी जाय कोण जाय ते सांगता आनी कितें जाय जाल्यार. नाही वन बाय वन सांगतो. ओके ओके ओके. स्पीकर सर, आम्ही अजून एक रेफरन्स केल्ले ऑन द रिपब्लिक ऑफ सांकवाळ, and I had made a pointed this on one secretary called Walish. Now I want to draw the attention of the Honorable Chief Minister. There is a complaint to the Director of Vigilance, very recent complaint. Forget the old complaints. On 5th of May 2025, there is a letter to the PMO. The PMO has written to the Chief Secretary on 4th of June. Now the Director of Panchayat is sitting on a vigilance report where I have verified now that the Vigilance Department has asked for the suspension of this officer. Speaker sir, the recommendation is suspension. Mormugaon BDO is writing to the Secretary saying, please reminder, can you come for an inquiry? The Secretary doesn't come. He is a Gram Sevak, he is not even a Secretary. Speaker sir, this secretary has also been involved in lakhs of rupees withdrawal in cash by using self-check. Everything is aware with the vigilance director. Now I want a clear assurance that this man will be suspended if you want to clean Goa. Otherwise you all are involved in corruption. This is my charge and I want an answer on this. Speaker sir, I also want to say something here. He is against, he said, he was telling the Honorable Revenue Minister to stop conversion of land taken from Zuari. Okay? Some people involved who have done development in a very big way in that thing are illegally developing some plots without any permission from Panchayat. Because permission was not given and was told to get permission from the Panchayat and that requisite conversion sanad, he is out meeting each and everyone, going around and telling he should be suspended. Who? The secretary. No. I have let me finish. I am on my legs. No, vigilance director has the reporter. Because I have gone carefully through the file and the report of vigilance person. He has very clearly said in that report, I can stand
Honorable Chief Minister will bear with me. It is written there, however, no offence whatsoever is made under the PCA Act. Only it looks like a irregularity and wrong behavior. This is the report, Speaker, sir. It is there on record. So if this is the report, Speaker, sir, in that case, I'll have to suspend every second secretary in all the panchayats of mine. And then I said, let us first appoint an internal committee for inquiry. What is actually with the internal? Interim, you transfer him. No, what is there for that? Department remains with you. Why are you surrendering to one officer? Speaker, sir. And that to a ground saver who is not fit. I will take appropriate action, but not on the scale what has been recommended, because I have read the report. There is nothing in the report. That means Prime Minister Office monitored investigation. Because, sir, he should not get the Prime Minister in the picture. Anybody writes a letter to PM making a complaint, it comes to the respective department. So you have no respect for the PM? He should not quote that. Prime Minister Office monitored complaint. Communication between our government and the Honorable Prime. He need not bring that here, Speaker, sir, and make an issue out of it. Speaker, sir, whatever action that is due, I will take. That is what I want to tell. Because after vigilance remand I will pursue this. Yogesh Borkar. हांव विचारपाक सोदता जो कुरका बांबोलीम पंचायत हांवें मॅटर तुमकां सांगलो एक हर्ट्स जे आसा ताका डेमोलिशन ऑर्डर आसतना सेक्रेटरी एक्शन घेयना. दुसरो जो रिटेनिंग हॉलाक जो एनओसी ग्रांट केल्या जाका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपाक जाल्लो पण एनओसी ग्रांट केल्या तेजेर एक्शन घेतलो आनी एक वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट जे आसा ताका परमिशन दिल्या विदाउट इसी क्लियरन्स ते सेम सेक्रेटरी. सो तेजेर तूं एक्शन घेतलो काय ना हो म्हाका आन्सर जाय उत्तर जाय स्पेसिफिकली. ऑनरेबल श्री विरेश बोरकर हे तुवें म्हाजे नदरे फर्स्ट टायम हावजान हाडला आतां म्हाका खंयचो इशू तो देखून खबर ना आनी स्पेसिफिक्स जेन्ना तूं हाडटा तूं म्हाका बरय न्हू हांव हावजान तुका सांगता वॉट एवर आय कॅन डू आय हॅव एक्शन आय हॅव टू टेक आय वील डू इट इफ रिक्वायर्ड. Understood? So म्हाका धाड न्हू. Speaker sir, how am I supposed to know in every panchayat what happens? They are local self governing bodies. तुम्हीच म्हणटा तांकां पावर दिवपाक जाय जावपाक जाय ते जावपाक जाय. तांकां हेज पर पावर self governing bodies. पावर देन करपाक जाय. He doesn't have that power. The sarpanch and the panchis they take a decision. This is a secretary. I am talking about secretary and the sarpanch has signed on the NOC. So तुम्ही as per power तू तेजेर एक्शन घेतलो काय ना कित्याक तेंच्यांनी मिसयूज केला. Get it to my notice. I will see what is to be done. To the notice of DOP. आता DOP तुवें पॉइंट केला दोन्ही वाटेन हे करता. Please take it to. Get it to my notice. I will see what has to be done. आनी एक आसा की DOP जो आसा ते ना प्रॉब्लेम सीएमान आयको DOP आसा DOP दोन चार्ज आसा एडिशनल डेप्युटी डायरेक्टर तेवूय आसा. सो तो कितें करतलो डेप्युटी आसा तो चार्ज तुम्ही आता दुसऱ्याक दितले काय ना आनी केन्ना म्हटल्यार दितलो एडिशनल डायरेक्टर मोर दॅन 1800. बिकॉज हांवें सांगला म्हाका दी न्हू कितें तें हांव पळयता न्हू कितें करपाक जाय. हो तुजो मरे डिपार्टमेंट तुजे नॉर्थ गोवान एडिशनल डायरेक्टर आसा नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टान केन्ना म्हटल्यार इमिडिएट सीएमाक घालपा लायला कोणा तरी घाल म्हण बेगीन. दुसरें सांगपाक सोदता इन्वेस्ट गोवा जे आमी केल्ले रिजल्ट ऑफ दॅट वी वर एबल टू अर्न मोर दॅन 300 crores थ्रू लँड ऑक्शन्स. तेन्नासून आमकां ऑक्शन करपाक मेळ्ळें. चड आनी चड लोक इंडस्ट्री येवपाक सोदताले ताका तेन्नासून आमी ऑक्शन केलें. वी अर्न मोर दॅन 300 crores. सर आता फायनल एक आज डिमांड न्ही डिमांडा मेन आसले टॅक्सी ॲप एग्रिगेटर. वी नीड अ फायनल एश्युरन्स दॅट ॲप एग्रिगेटर इज कॅन्सल्ड इट इज स्क्रॅप्ड. हे आनी मागीर मुखार तूं स्वतारकी की चर्चा करपा ती चर्चा करुया पूण हे डिमांड्साचे आमी घायलोले हो ॲप एग्रिगेटर जो म्हणटा तो स्क्रॅप जावचो. हे मातशे एश्युरन्स दी हिंगा मुखार चर्चा स्वतारके करुया सो दॅट देन एवरीबडी इज ऑन द सेम. बिकॉज टू स्क्रॅप द एग्रिगेटर सांगला इट इज अ ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आनी तुमकां सगल्या हांव कॉन्फिडन्सान घेवन कितें तें फुडलें पावल मारतलो. आसतले पोजिशन आसतलो वेंजी विगस आसतलो कॅन्सल करपाक कॅन्सल कितें करपाचें इट्स ओन्ली अ ड्राफ्ट. व्हॉट इज दॅट टू कॅन्सल. सो दॅट एग्रिगेटर ॲप इज नॉट गोइंग टू हॅपन.
Nothing cancelled. It's a draft. Let us all discuss and decide. No, but you cannot decide on the 6th and finish it. Call your taxi people also. We are going to jointly decide. At assembly असतो सगळे आपयता तू. आता न रे. ओय मोदे आपोया मरे एक दिस. कोण दाखवले सगळे रिक्वेस्ट चलता सुना. आपोया. सध्या आतवो टॅक्सी ऑपरेटर आपोपा जाय. स्क्रॅप कर न्हू आता. टॅक्सी ऑपरेटर आपोपा जाय. हांगा आपण एक दिवसान बसलोले. सध्या हो स्क्रॅप. Honorable member, the minister has already given you all assurance to be assurance is for discussion. Not for scrapping. We need assurance for scrapping the operator. If the item is not approved, what is how can it be in the last session? No one was able to come to any conclusion. Carlos Ferreira. Yes, Honorable Speaker. Speaker sir, हे assurance मुख्यमंत्री तू दी की तू सगळे टॅक्सी ऑपरेटरा मेन आहे ते आपयतलो. पळय टॅक्सी सगळ्या ऑपरेटरांक न्ही त्यांची असोसिएशन आहा पळय न्ही रे. हय हेड आहा पळय. रिप्रेझेंटेटिव्हस आपया. सगळ्या टॅक्सी रिप्रेझेंटेटिव्ह आपया. Already sangla. Honorable Speaker, one thing the Honorable Minister made mention is about electric buses which they're getting. What is that? Electric buses. Yeah. One concern which I have got is, one, I'm told that the electric buses after certain mileage, speed collapses. Please watch this and find out about it, your KTC buses. Second is a charging problem. Because every time the bus has to go to the depot in Porvorim because you don't have charging stations. Because every time a bus starts going down in battery, it will be having a useless trip, wasted trip. You're understanding what I'm saying? So how would you manage this? Because you have to have those outlets for their charging. Speaker sir, everything is being streamlined. We will have more charging stations and automatically things will be streamlined in that manner once we have the charging station. What is the problem? You have to do it. We'll be doing it. But of course right we are now going to do it. are going to Porvorim, See, that's the problem. See, we are going to do it. And as I told you, I have given assurance in the House. I have told Honorable Chief Minister also, even to get the narrow roads, give us mini buses. Mini buses, Honorable Chief Minister, may I just make one thing? Smart city buses, you'll have put mini buses. So many times I go to Panjim, I see them going empty. If you can identify and give some to us, at least one bus, even bus, I'm not saying give all the buses, but we are not having any passengers. No. Speaker sir, एक last, एक मंत्री मुगे constituency थी. आता under the pretext of shed, थिंग आनी एक fish mill आरपास होते तुम्ही कुंकोळे. आणि आई already आई तू बोरेलो हवान मंद बँक. ते आम आडपात येवपा नाही केशे. कोणू हांव सांगपास होता Honorable Chief Minister, this is we are suffering there. My people are suffering. तू म्हाका assurance दी. आणि थिंग घुसताय थिंगा industrial estate आकडे. They under the pretext of the disguise of that, ani ham te diupa na te maase to assurance di mache. That is classified as a red industry. Red industry category industry is not welcome to Goa. Yes, simple as that. No, but there is already a proposal for a shed that the TCP has put, and they are coming under that disguise. To mache to assurance di yopana. Minister. Yopana. I will now put the cut motions of demand numbers 13, 19 and 31 in the circulated list number 3, 3A, 3B, 3C, 3D, 3E to the vote of the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. No. The noes have it. The noes have it. The cut motions are negative. Now I put demand numbers 13, 19 and 31 listed for today to the vote of the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The demand numbers 13, 19 and 31 are passed. Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, to move. I request for you to move the motion to introduce the bill number 33 of 2025, the Goa Private University Amendment Bill 2025. The question is that leave be granted to introduce the Goa Private Universities Amendment Bill 2025. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. Honorable Chief Minister may introduce the bill. Sir, I introduce the bill. The Goa Private Universities Amendment Bill 2025 is introduced. As there is no business before the House is adjourned till Tuesday, the 29th of July, 25 at 11:30 am.